Honorable members, Honorable Deputy Speaker. Second calling attention, Shri Yuri Alamo. Second. Speaker sir, under Rule 63 of the Rules and Procedure and Conduct of Business of the Goa Legislative Assembly, I move that the following calling attention. Fear and anxiety in the minds of Goans over future of Dabolim International Airport. Speaker sir, postponed for next week. Postponed? Can which date? They have this no date. Postponed. It's a batting. Postponed for next week. Now we take up the group of demands listed for today. Honorable Revenue Minister. Speaker sir, on the recommendation of the Honorable Governor, I would like to move demand number 7, 15, 16, 33, 52, 60 and 72. The demands are before the House. Honorable Leader of Opposition. The cut motion. Cut motion. Speaker sir, I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 4. The cut motions are before the House. Speaker sir. Speaker sir. Shri Cruz Silva. Speaker sir, I would like to move the cut motion listed against my name in the circulated list number 4. Vanzi Vegas. Speaker sir, I would like to move the cut motion listed against my name in the circulated list number 4. Viresh Borkar. Speaker sir, I would like to move the cut motion listed against my name in the circulated list number 4. Vijay Sardesai. Sir, I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 4. Carlos Ferreira. Sir, I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 4. The cut motions are before the House. Mover should start. Mover. Carlos Ferreira. Honorable Speaker, I will speak in respect to demands number 7, 16, 33, 52, 60, 72. First thing I want to point out is about comunidades. Comunidades are age-old institutions which have been having agrarian content. And unfortunately, we have wolves in sheep clothing who are seeking to grab lands of the comunidades. There are first kind of people who are in-house thieves, and the others are external thieves. The in-house thieves are those who are members of the managing committee, who, having power as members, are grabbing the lands, even filing cases, going before the courts, transferring the properties in their own names or in the names of their family members. Honorable Speaker, I feel that this is a very dishonest means of trying to grab the lands. When they grab this land, the comunidad and the components are deprived of the lands and the revenue. And therefore, I urge the government that we need to bring in an amendment to debar such people, not only during the pendency of the litigation, but also after they have been found guilty of such fraudulent acts, from holding office in any post in the comunidades. As far as external thieves are concerned, these are
committee members who connive with these people, not appearing in courts or meekly surrendering when claims are made. These also, I believe, the government should immediately take action to review all these cases which are disposed of, whether the Comunidad had put up a proper defense and whether it's justified to accept the decision or not. There are other kinds of frauds which are coming, where people suddenly are getting up now. I'm saying now is the last 2-3 years, claiming that their grandfather had a grant of the Comunidad, and that land was sold to somebody else in 1950 or 51. Please listen to these years. These years are crucial because most fraudulent sale deeds, which cannot be found in the archives, are between 50 and 51. So there are some old papers which may be available with someone. They are trying to recreate these deeds. When you ask the archives, they say such deed is not registered, can't be found. And they have not only, suddenly they have got up, land survey was done in 1971, but they get up now and say, I had this right and please include me in the survey. How can this happen? And the Mamladar, who does the mutation process, just accepts these documents, no inquiry is conducted, even proper services to Comunidads are not being made, and the lands are in lakhs of square meters, lands are being frittered away to these people. Often, I repeat, with the connivance of the members of the managing committee, that is the attorney who is responsible. I don't say all are dishonest. There are people who fight, there are people who stand up, and people who want to protect the Comunidads. But they have no say, they're kept in the dark, and suddenly they get up one day and they realize the land is gone. Even, I have exposed a big case recently, but I won't go into the details of it. But these are all methods which are a syndicate with certain politicians involved who are grabbing the lands directly or indirectly, and that is why we need to take more care about these lands of the Comunidads. There has also been an ongoing controversy, which I have seen in the court, High Court myself, about grant of NOC for certain festivals. And I think that the Comunidads should be taken in confidence and the government should have a supervisory power over this. Otherwise, it becomes like a willing dealing, and someone or the other tries to get away an NOC at a virtually throwaway price at the cost and loss of for the Comunidad, while somebody else makes a complete run for his money. The third aspect on the Comunidads is Article 652 of the Code. I know, Honorable Speaker, that Article 652 is a convention which is to be held as per the Code every 5 years. And the convention is to make recommendations to the government. The convention is convened itself by the government, and we have even the government official present for the convention. I remember attending the first convention which was held after liberation in 1997, then representing the Margaon Comunidad. Nothing was done after that. Then 2009, 2018, and 2024, we have had conventions. I don't say that the government should accept the recommendations. Only I request, consider them. You may reject them also. Or perhaps if you find A, B, C are good and F is good, accept and implement. If you find all are not good, you may pass your reasons, but don't have the meeting so it becomes an empty formality. Honorable Speaker, there's also one more thing I want to point out, that there is
I don't know sometimes why people like to sit in one place forever. I am presenting here, one for the Honorable Speaker and one for the Honorable Minister. There is an order of transfer of escrivães of comunidades, which was issued on 17/7/2023. It is an order which was issued by the Director of Civil Administration and Collector of South Goa. In this, under serial number 14, there is one gentleman called Shivdas Gaude. He is the escrivão of the Comunidade of Sanqual, Kelosi and Cortale. He has been transferred to Sarzora, Dramapur, Sirli and Deosua. But he continues to be there more than 1 year. On what basis and how he has not been transferred, I asked the Honorable Minister to kindly look into this and find out why he is there despite the transfer order. The next aspect I want to talk is about these mutation cases. When a mutation case is being done by the revenue officials, when it involves Comunidade lands, I urge the government to issue strict directions that notice should go to the concerned administrator of Comunidades and also to the Comunidade. If there is no appearance by either of them, I would urge the government to issue the direction that a fresh notice should be given to them and to ensure presence. Because default in appearance allows the case to go by ex parte. And often, these cases of frauds have taken place when there is no proper notice to the Comunidade. When I mean no proper notice, the Mamladar says issue notice, but there's no proper service of notice on that Comunidade. So one AD card comes back, nobody knows, somebody has scribbled, but no seal, no stamp of the Comunidade. So therefore, it is necessary that the administrator's notice should be brought, attention should be brought, and the Comunidade's attention should be again revisited to make sure that somebody turns up. Second, when there are these documents which relate to old documents, I think some training should be given to the Mamladars to even learn a little basic of Portuguese language, because most documents are being given with Portuguese language with English translations. And let me say, Honorable Speaker, since I know Portuguese language, I never believe in the translations which are often turned in such a manner to give an impression that that's an authentic translation, which sometimes is not correct. And therefore, if they can see by themselves, I'm not saying do research in Portuguese, but if they know some fundamentals of Portuguese and they learn how to look at a document, I think they can uncover and unravel most of the frauds which take under their signature, and this will protect them from being dragged into litigations. Honorable Speaker, I have seen that several cases have been filed in these land grabs, especially relating to mutation cases which have been done by the Mamladar. And in that earlier reply which was given, a name of a Mamladar has been given that they are now going to charge sheet him. He is one amongst the many. What about the others? When they have also done, some may have done unwillingly, unknowingly, without any malice, without very intention. We don't know. Some may be masters in the art of this game. And I think that if they are in line to ensure due protection of these comunidades or even of private persons' properties, then I think that we can go a long way to stop these fraudulent slave sales and land grabbing. I will just say also one more thing, Honorable Speaker. Sometime back, somebody approached me and told me, he's from my constituency in Nationala, but he came and told me, sir, my land, somebody has put notice in the newspaper for sale. And when I went to the survey record, I came to know it has been transferred in somebody's name from Kepe, who makes an inventory proceeding in Kepe and transfers the land which is in Nationala and Bardes. It could happen, like I'm from Margao and I'm coming in Kurzwe, no problem. Could happen. So I phoned up the Mamladar and told him, this party will come, please give him certified copy.
because you need a certified copy to file an appeal. This is the law. The Mamlatdar said, was he a party? I said, how could he be a party? His grandfather's name is there. His grandfather died in 1943. And without notice, definitely they have not sent this notice to the cemetery, without notice to him, the mutation process has taken place. So he said, no, how can we do? We can give you survey form 1 and 14. I said, no. You are bound to give me a certified copy, not RTI copy. Then after that, I said to him, if RTI was not there, what copy would you have given? Would you have said you are not party? When a fraud is committed, then I told him, you pass an order, I will take you to High Court, and I will get a ruling on this. Then he says, no, sir, I will give. I said, don't do me a favor. It should be across the board for anybody who comes before you. It's not a favor to me. I will get the law settled, and we will have a certified copy. Evening, he calls me and asks me, sir, can you give me the mutation number? I give him the mutation number. Much after office hours, frantic calls on my phone. I was at a function. I called him around 8 o'clock in the evening. And he said to me, sir, I did the mutation. Not only one, but properties in Anjuna and other places, 8 mutations were done with that one inventory proceeding. I will revert it. And he did the reversion. But what I'm saying is, how does the revenue department work like this? In the stroke of a pen, 8 properties just go, and God knows who those other people were. And then the gentleman comes back and tells me, the house in which I'm staying was the second property of those 8. Just think of it. So therefore, these kind of things where such kind of frauds will take place, may be unintentional, may be intentional, or maybe now fearing the wrath of the High Court and FIR proceedings, he might have immediately reverted the thing. Therefore, I would urge the government that we need to ensure that this process of mutation and also the process of demarcations are done very carefully. Recently also, the case which I had exposed had demarcation by which land was increased from 2222 to 2,22,222. So you can imagine the scale of the land grabbing which went. And therefore, I urge the government that we need to have something put in place. As far as disaster management, we have had so much rain, we have had so much disaster. But question is, are we having funds enough given to the collectors? Because I believe funds should be given sufficiently to meet these exigencies. You cannot fix these small petty amounts of 50,000 and all, because the collector is the collector of a district. And if the collector is not having access to the funds, the collector cannot take action. Where the money is to be put, you put in one place, everything goes. So I would request the government also, in both the collectorates, to make this, the whole thing done. I also urge that the North Goa collectorate building is in a very bad state. Records also are not being maintained properly. And I have not gone there, but I have heard that there are certain people who are hanging over there who should not ordinarily be there, ex-staff hanging around, interfering in the decision-making process of the administrators. And the administrator is a very good person. Let me say one thing, he's a good person. But unfortunately, he's holding charge, I think, as a sales tax. And therefore, he's not in a position to give full-time attention to Komunidades. So many Komunidades are there in North Goa. So I would request either put him full-time here or give us a full-time administrator in North Goa also. As far as these unauthorized constructions, that Regularization of Unauthorized Construction Act, I request the government speed up the process. And second thing, there are discrepancies in the manner in which the officers, the government, and the collector understands this. Because the question is, when you speak of an unauthorized construction, what is being looked at? Your initial construction is unauthorized, plus what you build exceeding your FAR within setbacks, also that is unauthorized.
when you're considering regularization, what are the parameters for considering regularization? Because I have seen a particular case where they said, oh, your illegal structure, that is within your FAR, so now we are looking at what is beyond, and only that we will consider, because you have some 240 square meters or something like that. So that 240 square meters is being put there. That means you're getting this plus that, which I don't think is intention of the law. So if it is given to one, why should you deprive it to another? I will show the case to the Honorable Minister. So you have an equitable decision. It's not because it was A or it was B, a decision was taken to help or to deprive. And I ask, because you are collecting money, so please decide the cases, let them be put at rest. If it can't be decided, it can't be accepted, reject them. But at least give a finality. Don't keep people hanging forever. There is also one more request I have. The fees which are being charged in the survey and settlement, I think try to rationalize the fees, because lots of people come to ask for documents, and I think the government can make an effort to rationalize fees, or at least don't increase them further. Like I would say, freeze it, maybe for a 3-year period, but don't keep on increasing it every time. As far as employment exchange is concerned, I have one suggestion to the government. I know that there are many problems which you say, keep 100% jobs for Goans. I think there will be a problem. But I believe that we have an Employment Exchange Act. And under the Employment Exchange Act, it is compulsory to notify vacancies in respect of government jobs. It also makes a provision under subsection 2, which says that the government may direct private establishments to notify. But there is no compulsion to take them from that employment exchange. It is in the section. So what I'm saying is, notify it. Let them notify the vacancies. They may or may not take. Please understand this. You don't force them to take. But at least our children who have got themselves qualified to whatever level, they can apply first. We have already seen people holding trade fairs outside Goa. We have heard them advertising outside Goa for camps. What happens to our children who are studying here, who live here? Finally, we are not going to go there for the camp. All have to come here. And if we are establishing industrial estates for the benefit of generating employment for our people, I think we will be able to cover a lot of ground just by directing them to notify. No, this thing. We have seen recently there was an instance where everybody went up in arms when there was a demand. I'm not making such unreasonable or illegal or unconstitutional demands. I'm saying what is within framework of law, I think which you can do, I think that will go a long way to do that. I am obliged. Speaker, sir, I'm here to support the demands listed for the day. Regarding the disaster management, आम्ही ह्या दिसांनी पयला आसतले कसलो पावस पडला आनी झाडां उहीच लोकांच्या घरांचेर, लोकांच्या कारांचेर आनी लोकांचेरूय पडोन मनीस पासून आमचे चेडूं मेला. So what I would like the Honorable Minister to give a proper answer as to आता एक म्हणटू झाड हा आनी ते बाडकाराचें आनी तो बाडकार कट करूंक सोदिना. फॉरेस्टान हें दिलें, डायरेक्शन दिलें, मामलेदारान सगळ्यांनी दिलें, but he is not ready to this. Who has to cut? You know, the panchayat also केन्ना केन्ना बाडकारांक बी येता. Nothing happens, and at last the tree which is in a bad state falls on the house. So हेजेर तूं मातशें please, Honorable Minister, give a proper answer. आणि अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंट 25,000 पंचायती घेतात. 25,000 ह्या वर्सा येवंकूय ना. लास्ट इयर अर्द्या पंचायतीक येयल्ले, ह्या वर्सा आमचे जाल्या पंचायतीन येवंक ना. एंड दॅट इज पिनट्स, यू नो, दॅट हॅज टू बी इनक्रीज्ड टू एटलिस्ट, यू नो, एक झाड मुळान पासून कातरतले जाल्यार 50,000 मिनिमम. दॅट इज वॉट आय नो, अ बीग ट्री. आतां 25,000 घेवन एक खांदो कातरून
वसोंक so that 25,000 has to be increased to minimum 1 lakh per panchayat, I feel. Regarding the time frame to complete any case of tenancy or munkarial case, किते तरी टाइम फ्रेम दी आमच्या मामलेदारांक, ना जाल्यार फकत तारीख पे तारीख जावन वर्सांची वर्सां आमचे जाणटे लोक बावडे टेनन्सीक घालतात नाल्यार मुणकारियल रायट्साक घालतात आनी येतात आनी वयतात. सम ऑफ देम मस्ट हॅव ऑल्सो डायड एंड गॉन. गिव देम अ सर्टन टायम फ्रेम विदीन वीच 1 वर्स 2 वर्सां 3 वर्सां समथींग within which they have to dispose of the cases. We have a very shortage of staff in MAPSA, Mamledar building. And Mamledar asta to, the main Mamledar or the joint Mamledar, they go for this law and order problem. They करतात केन्ना ट्रेनिंगाक वयतात, केन्ना इलेक्शन ड्युटी, केन्ना हे करून dates दीत रावतात. And poor people, sometimes they don't know, they come and then they find that board is put. It means Mamledar is gone for training, Mamledar is gone for law and order. तांकां त्रास जाता आनी भोव करून आमच्या जाणट्या लोकांक त्रास जाता. स्पीकर सर, हेजे तुमी करचे ह्या लॉ एंड ऑर्डर ना जाल्यार कितें ट्रेनिंग इलेक्शन ड्युटी आहा पासून जाल्यार these people have to be informed somehow. Don't make them come to the Mamledar office and then return back, especially when they are old and they live so far. आणि आमचे म्युटेशन केसीस हॅव टू बी फास्ट ट्रॅक. आमच्या आसगांवची एक केस म्हाका हांवें पळयल्ली ती एका दिसान, दॅट ऑल्सो ऑन अ संडे. इफ दॅट Pooja Sharma's mutation case could mutation can be done, why not of our local people? आमचे लोकल लोक वयता तेन्ना ते म्हणटा पयले पब्लिकेशन, मागीर नोटीस आनी मागीर स्टडी करता म्हणटा. This is not acceptable. When Pooja Sharma's case, I mean mutation could be done in 1 day, and that also on a Sunday. I think our local people has to be prioritized first. आमच्या मामलेदार ऑफिस building in MAPSA, there is no lift, Yeah, some thing has to be put in place where our old senior citizens, na jaल्यार disabled, कोहे ते second floor चोट्टेले, I really don't know. That you have to send someone to check. There is sometimes no water in that toilets also. And parking becomes a problem, that also. आणि आमच्या जॉईंट मामलेदारांचे ते कोर्ट रूम 6 ते 7 लोक उबी रावंक जाता आनी इतल्यो त्यो फायल्यो पडलेल्यो आहा मामलेदाराचे केन्ना केन्ना तोंड पासून दिसना. इट्स सो स्मॉल. आय थिंक दॅट फूल मामलेदार बिल्डींग हॅज टू बी डेमॉलिश्ड आनी ने बांदूंक जाय विथ पार्किंग अंडरग्राउंड कितें. बट this has to be done on a priority. आणि आमचे माणश्यो आहात आमच्या शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीनी खूब आहात. this has gone to WRD. I will give it to you also. Please look into that. Regarding labor, हे जे अनऑर्गनायज्ड लेबर आहात टिट्याचेर उबे असतात तेंच्यो रेट्यो कोहे तरी तुमी सारक्यो करच्यो. टिट्यार गेल्यार लेबराची रेट इट इज मिनिमम 1,000 आनी तो गोवणी कितें आहा तो 1,200 to 1,500 वयता. सो नो बडी इज रेगुलेटींग दॅट. इफ यू डू दॅट द फूल ऑफ गोवा गोंयकार आमचे तुजेर सारके हॅपी आसतले. डू समथींग टू रेगुलेट हे आमचे अनऑर्गनायज्ड लेबरर्स रेट्स. आनी कोमिंदादाचे जेन्ना आमी उलयतात आमच्या आसगांव सर कितलीच कोमिंदाची प्रॉपर्टी तेणी लेटरूय केल्ली आहा तुज्या ऑफिसान. कितल्योच लॅक्स एंड लॅक्स ऑफ स्क्वेअर मिटर्स
लँड ग्रॅबिंगान गेल्ले आहा ते SITनूय आहा ते केसीस. सो आनी आसगांव कोमिदाद प्रॉपर्टी स्पेशली that you please look into it. Regarding the waste management, I think the garbage treatment plant in our Kalangut is a blessing to this coastal belt in North Goa. Around 33 panchayats or more than that. सगळे आपले गार्बेज हाडटात आनी आमच्या गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांटान घालतात. सो जे विकर पंचायत आहा, in my constituency there are 2 panchayats who are very weak, 7-member panchayat. They cannot afford that 2 lakhs. I mean 3 to 4 lakh per month एक contractor घेता garbage collect करपाक एक म्हयन्याक. So they cannot afford. आणि ते 2 लाख पासून ते director of पंचायत दितालो every year पंचायतीक, तेही बंद केला. So they have no funds. I would request you this C category panchayat or to help them to collect the waste. And thank you very much, sir. Shri Ganesh Gaonkar. Speaker sir, जे सभागृहा मुखार डिमांड्स आसा त्या डिमांड्सांक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशन एज पर लिस्ट नंबर 4 तांकां ऑपोज करपाक हांव उबो रावला. 1-2 मेन्शन करतलो फक्त. पयले सुवातेर मिनिस्टराचे उपकार मानता ऑन बिहाफ ऑफ सावड्डेच्या लोकांचे. आमकां धारबांदोड्या तालुक्याक नवो तालुको, ह्या तालुक्याक आमकां सेटलमेंट एंड लँड रिकॉर्ड्स ऑफिस आयलेले. जेन्ना हे फॉलो अप केलें तेन्ना माननीय मंत्र्यांनी ताबडतोब तें ऑफिस आमच्या धारबांदोड तालुक्याक दिलें आनी स्वता येवन उद्घाटन करून गेले. त्या खातीर हांव तेंचो उपकारी आसा. आनी त्याच प्रमाणे तेंच्या पयलींचे तेंच्या मिसेसीचे कारकिर्दीक जेन्ना तेंची मिसेस रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसलेली तेन्ना त्या तालुक्याच्या डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसाच्या बिल्डिंगेचेंय उद्घाटन जाल्लें. त्या खातीर आमच्या सगळ्या लोकांच्या वतीन हांव माननीय मंत्र्याक धन्यवाद म्हणटा. 1-2 विशय जे म्हाका मांडपा जाय ते प्रामुख्यान अशें आसा की फॉरेस्ट रायट एक्टाच्यो केसी जेन्ना डिसायड करता तेन्ना डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर कलेक्टराचो इनवॉल्वमेंट जाता. आनी कलेक्टराचो इनवॉल्वमेंट जाता तेन्ना फाटल्या दिसांनी कितें जाल्लें की म्हाका दिसता 1-2 वर्सां पयलीं ज्यो सब डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर कमिटी जी डिसायड करता तितली एरिया त्या लोकांक रिकमेंड करून दिना ऑर्डर दिता आसतना. डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर डिसिजन असो घेतलेलो एक फावटी की एक झाडाक एवरेज 40 स्क्वेअर मिटर जागा दिवप आनी जी झाडां ग्रो जाल्ली काजूची म्हणा जावं फणसाची आंब्याची ती झाडां धरून पर ट्री जर 40 स्क्वेअर मिटर धरलो आमी त्या प्रमाणे कॅल्क्युलेशन करून तांकां ऑर्डर दिल्या. आतां एक विशय कसो निर्माण जाता स्पिकर सर की एक झाड समज हांगा आसा आनी एक दुसरें झाड जें आसा तें 80 मिटराचेर आसा जाल्यार मदली जी जागा आसा न्ही ती जागा कशी तो हें करतलो यूज करतलो. त्या खातीर आनी ती ल्हान ल्हान झाडां आसा ती कॅल्क्युलेट करिनासतना ती कन्सिडर करिनासतना ह्यो थोड्यो ऑर्डरी जाल्ल्यो आसा. म्हजी विनंती आसा माननीय मंत्र्याक की त्यो ऑर्डरी करेक्शन करपाची अत्यंत गरज आसा. सब डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर 5000 स्क्वेअर मिटर एरिया जर समज रिकमेंड केल्या जाल्यार डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर ती 1000 केल्या 1500 केल्या आनी हो लोकांक थोडेशे त्रास जाल्लो आसा. तेजे पयलीं कितें केल्लें तेजे पयलीं ते जे एक्चुअल एरिया आसा ती दिल्ली आसा तेजे नंतरूय एक्चुअल एरिया दिल्ली आसा. थोडो मदले गॅप जो आसलेलो तो करेक्शन करपाची गरज आसा. म्हजी रिक्वेस्ट आसा माननीय मंत्र्याक हितून लक्ष घालून ह्या लोकांक हो रिलीफ दिवचो. आनी दुसरो एक म्हजो विशय जो आसा ह्या रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाच्या खात्याचे बद्दल
तो म्हणजे एनक्रोचमेंट्स रेग्युलरायजेशन जे आसा लोकांचे खूब वर्सां पयलींचे आनी सादारण म्हाका दिसता 2 जनरेशन जालें एनक्रोचमेंट लोकांनी केल्ले आसा ते रेग्युलरायज जाल्ले ना आनी खुबशे लोक कितें जाल्ले आसा की एक्सपायर जाल्ले आसा तेंच्या नांवाचें एनक्रोचमेंट आसलेले तशेंच पडून आसा आनी तें जाता कितें की जे लोक शेत रोयता जावं कितें प्लांटेशन जें पळय केल्लें आसा न्ही तांकां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे सबसिडीज जावं बेनिफिट्स घेवपाक मेळना ती रेग्युलायजेशन ज्यो पळय केसीस आसा ते जर हँडल केल्यो आनी त्या लोकांक जर मालकी हक्क दिलो अश्यो केसीस धारबांदोड्या सांग्या काणकोणा खूब आसा आनी म्हजी विनंती आसा माननीय मंत्र्याक की रेग्युलरायजेशन ऑफ एनक्रोचमेंट्स हेजेर थोडें जर लक्ष जर घातलें आनी त्या लोकांक जर न्याय दिलो जाल्यार म्हाका दिसता ह्या लोकांचें सगळ्यांचें बरें जातलें परत एकदां ह्या डिमांडाक सपोर्ट करता थँक्यू स्पीकर सर Alesh Lawrence. Speaker sir, I rise to support the demands listed today. Settlement and records. Settlement and records hachi ulayta asतना lot of discussions takes place on settlement and records. It is a very crucial thing as far as any property document that is concerned. Survey plan has got so many issues. Survey records have got so many issues. Speaker sir, I have one case where in one of the inspection reports by the ISLRA, the complainant in one of the case is the survey inspector. Conflict of interest mante zyada. So I'll prove that, I'll give that case number where the officer is the officer who is surveying the land. When in question, he is the complainant in for one of the works. It should not happen like that. Conflict of interest should be avoided. I don't know how it has come. Downloading of survey plans. Survey plans we were downloading. Took a long time. It should not take so long time as far as survey plans are concerned. Care should be taken to see that survey plan immediately madpa jai. Collector South Goa ulayta asतना, I do not want to speak much, but certainly Collector South Goa ulayta asतना tege maste toilet ho maste limp जायनी बरे. Bito स्वता जाल्यार ते lift सारखे असना. Try and do something for the maintenance. Try and give an AMC for the lifts. The lifts have to be proper. There are so many old people going. Bito Satan collector and Bito Satas also their left hand toilet hai doni ladies and gents doni toilet monte sarke nahi. Mutation cases ami right from ex chief minister time chair assembly am ulai dai tege mutation dalal ek disani. Mutation monte ek disani eku dal na. Zait mutation ek disan dale. But sogli mutation padeha ती जावपा जाय बेगीन. That collector South Goan administration म्हणटे हांवें पयर एक कलेक्टर फोन मारलो सांगपाक एंट्री करता आसतना प्रोसिजर सकयल वयला एप्लिकेशन काडटा आनी तुका मॅसेज येता तें एप्लिकेशन डॉक्युमेंट्स ऑफ द प्रॉपर्टी फॉर कन्वर्शन. आय कॅन अंडरस्टँड अ मियर क्लार्क. आय एम विथ ड्यू रिस्पेक्ट टू दॅट पर्सन एज अ क्लार्क. तो सांगता डॉक्युमेंट सारक ना म्हणून. आतां डॉक्युमेंट सारक ना म्हणून कितको सांगता तो आनी मॅसेज येता 4 पाट मॅसेज येता. सो आय ब्रॉट इट टू द नोटीस ऑफ द कलेक्टर दॅट इन द केस ऑफ द कन्वर्शन सनाड ट्रायस द एप्लिकेशन अरे लेट इट गो इनसाइड लेट द ऑफिसर से दॅट द डॉक्युमेंट्स आर नॉट रायट पयल्यान टाक. दॅट मिन्स द बक स्टॉप्स और अदर बक स्टार्ट्स देर. सो इट शुड नॉट बी द केस. सो आय ब्रॉट इट टू द नोटीस ऑफ द कलेक्टर साउथ. आतां कलेक्टर साउथांत म्युटेशन केसीस आहाय पार्टिशन केसीस आहाय. प्लीज सी वॉट इज हॅपनिंग देर. एक केस फास्ट जाता एक केस स्लो जाता. ती कित्याक जाता फास्ट कित्याक जाता स्लो पे अटेंशन टू इट. इट्स नॉट अबाउट करप्शन. इट्स मोर अबाउट एडमिनिस्ट्रेशन. डोंट टेल मी देर इज नो करप्शन. बट what about the justice done to a common person? Selective amnesia jata for cases. Why? Pay attention there, Speaker sir.
मुणकार केसीस म्हणटा हांव उलयना कित्याक मुणकार केसीस आय थिंक मेनी केसीस आर बीन सॉल्व बट सम ऑफ देम आर नॉट सो जस्ट सी वेदर दॅट बॅकलॉग इज देर आतां रिकमेंडेशन्स ऑफ कुमदाद उलयता आसतना I think my colleague Carlos Alvarez also spoke on the convention. At convention, how many suggestions have we accepted? Time and again we are saying here, we are speaking in the assembly, thank convention and any rules kelle. Amuna tu sagle ge. Amuna tu sagle ge opana amu. Then tu yan sangbana ka. But at least take some good suggestions from them. Convention zale, kahin zalo na. They also are waiting for this. See, ultimately, end of the day, I always believe that how we are not measured in how good we are, how less bad we are. At least try and meet those records. Let them at least say that we are less bad. So I would request the Honorable Minister to take up some of their things. Atam fraudulent transfers of land munte is a big issue. Aj Honorable my member Cabral rightfully he has said, land in question which has been fraudulently transferred, why the owner should suffer? Why is the owner suffering? Tuge case kor, tuge kit kot ten kor, no one stops you. But the owner should be have justice. Tege land te. Tege adlan but kone dale tras kante land gelo le. Kit ko gelo te am kan naka. Let us go not go into details of that. Ten badan kiten dale kon kelte. Tene kam kelte bada che. Suddenly ata kon hotta. Tuge case sata tu kit ko engo tolo. These are all important things where justice to the locals, directly to the owner. And to amge going kar. Atan Kumdadin, I have brought 2-3 cases. I am happy to say that as a legislator, jail land transfer kelale, fraudulently transfer kelale, Sukor Kumdadin, I have brought it back to the Kumdad. Successive assembly in the issue again. अजून देखो एक ट्रांसफर झाला ना हायकोर्टान रीट पेटिशन गायला ओनर हॅज सेड ओनर इज अ कोम्युनिदाद हायकोर्टान रीट पेटिशन आहा मामलादारा सांगिला काड्यांनी ते लँड म्युटेशन पोत्तून एसेस कर म्हणून अजून देखो मामलादार एसेस करना I give the details. I have been continuously following it up. When Rohan was the revenue minister, now you are the revenue minister, continuously I have been following up. एक such case आहा कुमदादीन लँड फ्रॉडुलंटली ट्रान्सफर केलें विकपा काडलें तेणें म्हाका एप्रोच केली कोण नासो कोणा दवरलो ना बट इट्स अ मॅटर ऑफ प्रिंसिपल खंय तरी एक कडेन तेंका बडी मारपा जाय दुसऱ्या भिवपाक I brought the case, I have given the details continuously, check each and every assembly session I have been following up. Please see that 222/1, 233/1 of Sukur village, Serula Kumdad. Land grabbings, land grabbings, Serula Kumdad in survey number 138-1, plot number 8. I have put a start question. Tinga ek issue verify it. Somebody has complained. Verify it. See whether it is right. If it is right, take action. If it is wrong, also tell me. There is no problem because it could be that the issue is raised improperly or improperly, whatever. At the encroachments of Kumnidar in Kurtori, at Amge Kurtori ek shet aha, akke aad ha, aad in ek chok aha. These are all important things. Now see how the person who has encroached is taking advantage. I'll give you a classic case. Kumdad is not functioning म्हणून तो advantage घेता. Kumdadin तेगेले relative हा. तो घटा an advantage घेता. शेतां पयलीं कुमदादीची शेतकारा दिल्ली. तीन भितर तो private शेतां आहे. If I complain to the land survey is saying there is no local study for me. That means I am not the landowner. So I, in fact, raised it in one of the resolutions also, in one of the calling attention. So I want the Honorable Minister to measure all lands under field. Start with Kurtori. Go to the next constituency next. Start with Kurtori. Sogli शेतां सारकी मेज न्ही. शेत कोण रोयताय तेंय रिकॉर्डार हाडया. एक डायझर करूया. हांव असेंब्लींत I am on record of the house that I was in Bombay.
And I was just talking to one of the guys. I was on the 65th story of the one of the buildings. So I was talking to him. So Zant Zalvado. So Mak Sangtalo, 10 वर्ष पयलीं म्हणला 20 वर्ष पयलीं हें तें बिल्डिंग बांदलेलें जायत ओपन स्पेस आहलोली ते सायडीन आनी बिल्डिंग ल्हान आहलोलें आज बिल्डिंग अर्जाल म्हणपा लागलो बट ही सगळी जमीन आहली थिंग कांय नाहलोलें हिंग फकत शेत आहलीं उदो आहलोलें गोरवां आसतालीं just 40-50 years back. So I want anek 50 years, you don't know what's going to happen here. I am on record also to say today Vishwajit is the town planning minister, tomorrow Vijay will be the town planning minister. Nothing will stop here. It will be a new avatar in a new old wine in a new bottle. Nothing will stop. But let's save something for the future. And this is something that will save for the future. If we bring on record all the fields that are there, at least the low-lying fields are there and are demarcated and kept for posterity. Let one copy be with the Mamladar, let one copy be with the association, let one copy be with the Comunidad, let one copy be in the archives. The right of way of water, all the water balancing reservoirs, then soak muntaite. Amge soak haite, we are balancing the salt water and the fresh water. All that to be measured. So I want an assurance from the minister that you will start with Kurtori, all fields you will mark. Put that in proper shape and proper plan as per geo-mapping, everything. Give me a dossier by at least, I'll give you 1 year to do it. I'll give you 1.5 years, I'll give you 2 years. We have given machinery, we have given, as IDC, we have given them new equipments for measuring land survey. We have spent almost more than 1.5 crore of rupees. Put those machinery into use. Give me a proper plan, proper dossier of all the fields that are cultivated. I will look into Gurtori, at least our constituency, Gurtori constituency, having a proper plan for fields. Encroacher and Chatichi attack Korea. To kono jaun? To regional jaun. Muge encroachment dale mujhe action jaba jai. Speaker sir, all this I am raising because there are issues which ani mukarani shaitan thodi haiti. From when I amdar jaltena 40% alole cultivation. I'm 90% ajoila. Ten dori and sambade. Speaker sir, ata managing committees hai kumdadi cho unauthorized yaha tengele thodangele issues hai. Bab Kalusan raise kela. See what it is. Whether they have been given government administrative approval, government approval, nazaleri thenge land, see that it is, if anybody is involved, see that action is taken. Ada all this labораchi uletashana, child labораchi, prohibition act, still there are cases that are happening. 1% of construction costs as construction welfare fund. The government is not able to spend it. Go to the center, see if you can re-amend the act and see that it can be used. It is quite a big money. Speaker sir, employment aji uledashana. I just finish in 1 minute, Speaker sir. Science and technology. Employment aji uledashana. Please see what action you are taking, at least in central government PSUs. In other states, central government PSUs are reserving jobs for locals. See that there are so many PSUs here. Shipyard, Kitleha. What steps are you taking to see that Goans are employed in whatever categories? Please take concrete steps. I know it is a central government. State forms part of the center. But in other states, Maharashtra, there are some steps taken. See if we can involve it. Science and technologies. I want to congratulate the government for our Chief Minister also and the Minister for getting a patent for bricks from waste. It is a waste management corporation that has got a patent. So I want to congratulate them. Speaker sir, invention of bricks will go a long way in the construction. GI tag for Goan items. In Kaju Fest also she has got a GI tag, so I congratulate her. Speaker sir, with this I would urge the government, as being part of the government, that fields have to be protected. I want a clear-cut assurance from the minister that he has to give me the roadmap, whether he wants 1 year, 2 years. Complete dossier
fully सारको with geo mapping, with exact locations of what is present. And they be there to assist him. And by next year, we have a plan for of all the fields in Guttori, low-lying first and magi oili. Thank you, Speaker, sir. Wednesday Vegas. Because, sir, I stand by to oppose the demands and support the cut motions moved by me. Like to, as I speak on demand number 7, 15, 16, 33, 52, 60, and 72. Speaker, sir. Firstly, Speaker, sir, jenna am lanalle ani ashe kon uniform ganalle. 10 son, ao Minister Babushak ek like kutale. Kidak Taligaon murche सारके tip top. आज देखून आम बनाल्या मुट्टे नो हे रस तालिगांव भाषेन जावपा जाय. So why I say this? He is one person with great potential and who can do things. कापोस्ता धाल्लोलो आणि आज सालसेती देखून मुठाय बाबूशाको दिल जातोलें हांव काम. So Speaker sir, हांवें एक धाकटेशें हें बरयलां in favor of his potential. Minister, oh minister, so efficient and so fine. But what's the point of speed when you are stuck in neutral time? You are like a car with powerful engine, but seems now no wheels to move. A lot of potential in you, but no progress to prove. Speaker sir, these departments, what this minister is holding, are most powerful departments unseen. But ते काम जे जावपा आहा, जे भाशेन आमकां दिसता, तेको जें काम कोण दाखोवपा जाता, ते भाशेन हे सगळे डिपार्टमेंटान तें काम मूव जायना. I really don't know why. But starting with number 7, cadastral plans जे map आहाय, ते restoration जावपा जाय, थोडें जाता, थोडें जायना. I don't know why is he facing difficulties when all, I think, are agreeing that this cadastral plans should be all digitalized. 100% digitalization जावपा जाय. Everybody is agreeing, including the Chief Minister will agree. So why budget is not being done? कित्या जायना हें? आम सेंट्रल कुमदादी जोनांतू हांव प्रेसिडेंट नॉर्थ आनी सावथूय आहा. कुमदादी प्लान जे आहाय ते केशे आज पासून जायनाय. हांव नको तो कित्या फेस करता ही प्रॉब्लम. सगळे दुसरे मिनिस्टर आहाय ते रोखडे कन्सल्टंट अपॉयंट करताय. म्हाका दिसना तेकाय डिफिकल्टी कन्सल्टंट अपॉयंट करून करपा जाय. आय थिंक दिस इज द नीड ऑफ द आवर एंड इट हॅज टू बी क्लोज्ड. If this budget, then this budget, next budget, then next budget. Time-bound services. Time-bound services in all his departments that he is holding. Thank you, accountability म्हणून ना. कलेक्टरांक गेल जाल्यार थिंग ना, डिजास्टर मॅनेजमेंटाक गेल जाल्यार थिंग ना. सगळे जे सर्विसीस, सगळे जे डिमांड्स तेगे जे आहाय, तितू accountability of time-bound services ना. And he is the only person who can ensure this accountability. कित्याक स्टार्टिंग सांगितलं, he is a powerful engine. तो तेकोडे हें जातोलें ना जाल्यार आनी म्हाका दिसना हेजे फाटल्यान कोणूय मिनिस्टर येयलो जाल्यार हें टायम बाउंड सर्विसीस करपा जाता म्हणून. ही हॅज दॅट पोटेंशियल. ही नोज द टेक्नॉलॉजी दॅट इज बींग यूज्ड फॉर टायम बाउंड सर्विसीस. ॲप घालपा जाय, डिजिटलायझेशन करपा जाय आनी ऑटोमेटेड रिप्लाय, ह्युमन इंटरफेस जो आहा तो कमी करपाचो, हें तेका सगळें खबर आहा. आनी अकाउंटेबिलिटी ऑफ ऑल हीज सर्विसीस करपाक म्हाका दिसता इफ ही पुट्स हीज फूट डावन ही कॅन गेट इट डन. And this is what is required, because sir, in all his departments. North Goa collectorate buildings, because sir, तेका पयशे दिवपा जाय, ते आख्खे बिल्डिंगू न्यू करूं जाय. आनी न्यू करूं जाय आनी totally new equipped, digitalized with latest technology for everybody working there. I think you need to work on this to get an entire new building for the North Goa collectorate, and then we can talk what to do inside that. Regarding the South Goa collectorate, I think बारके वस्तू देखून आमकां तार्यार म्हणनाय. थिंग म्हाका सदां टॉयलेट गेल जाल्यार चोवपाना, लिफ्ट म्हणटा तूंय उलयला स्पिकर सर, लिफ्टी AMC करपा जाय म्हूण तूंच उलयला स्पिकर सर. स्पिकर सर, एक बरें दिसता की आम कट मोशन मूव कोताय म्हूण तुम रुलींग आहा तेंका तुमकांय उलोवपा मेळटा. आम आज कट मोशन मूव करूंक ना जाल्यार तुमकांय उलोवपा मेळना आहलें, तुमकांय सांगोंक काय मेळना आहलें. सो इट इज गूड दॅट आम कट मोशन मूव कोताय म्हूण. पूण स्पिकर सर, कलेक्टर बिल्डिंगांत गेल जाल्यार तेजें जें मेंटेनन्स आहा तें बॅड infrastructure wise it has to be boosted up. हांव नको कित्याक मिनिस्टरा पयशे फंड दिनाय ते, बट हें गरज आहा थिंगा आनी म्हाका दिसता हें इज वेरी इम्पॉर्टंट. When I am coming to demand number 16, disaster management. Because disaster management is in disaster for several years.
आनी आय डू नॉट नो इफ वी आस्क अकाउंटेबिलिटी फ्रॉम द मिनिस्टर की लास्ट इयर तुवें कितें केलां डिजास्टर मॅनेजमेंटाचो ग्राफ वयर वचपाक जाल्यार तो दिवपाक शकतलो ओ ना. दिवपाक शकता जाल्यार तें दिवचें आन्सराक, दिवपाक शकना जाल्यार येत्या वर्सा पूण प्लॅन काडचो की येत्ते पाट मन्सून सेशनाक जेन्ना डिजास्टर मॅनेजमेंटाचेर अकाउंटेबिलिटी मागताय, वॉट हॅव यू डन टू एक्सेलरेट दीस डिजास्टर मॅनेजमेंट तुगे जे आख्या हें आहा गोंयभर, वॉट हॅव यू डन नेक्स्ट मन्सून सेशना पूण सांगचें. आज जे आन्सर ना जाल्यार तुकडे मॅनेजमेंट टेक्निक्स इज मिसींग इन द डिजास्टर मॅनेजमेंट. Training is missing to those guys. Implementation of disaster management with accountability is missing. Demolition squad aha, demolition squad गेले equipment upgradation ना, त्यांक budget कोण गाय नाही, त्यांक ते कित कोताय ते accountability ना. There is everywhere manual interface. There is no auto-generated interface which will help to mitigate जे corruption जाता, जे कितें corruption जावपाक शकता, that can be mitigated with digitalization. And हे demolition squad गरजेचें कित्याक demolition squad जेन्ना वयता तें demolition करपाक वयता आनी तेंक तें जायत प्रॉब्लम आसताय. दुसरी गजाल की आज पासून demolition कडेन कांय केलें ना जातलें. सो केलें जाल्यार म्हाका दिसता तेजे एक अकाउंटेबिलिटी दिलशी की demolition squadan कितली वस्तू आख्या सावथाक डिमॉलिश केले एज पर द लँड अँड रेव्हेन्यू एक्ट सेक्शन 32-33 तेज प्रमाण तुमी कितू एक्झिक्यूट केलां. इल्लिगल लँड फिलिंग एक्शन अंडर लँड रेव्हेन्यू कोड. बिकॉज सर हांव खूद हेच गेले ते मन्सून सेशना हांवें एक सर्वे नंबर दिल्लो आनी हांवें सांगलोलें हिंग इल्लिगल चलत म्हूण. आतां हांव सर्वे नंबरूय दिवपाक बंद केले कित्याक हें डिपार्टमेंट सारकें चलना. ते काटाय TCPचे घाताय, TCP काटाय तेंचेर घाताय. बट इल्लिगली एग्रीकल्चर लँड फिलिंग जरी तर खूंय जाता जाल्यार तें एज पर लँड रेव्हेन्यू कोड सारकें पोतोन रिस्टोर जायना स्पिकर. आनी हें जावपा जाय आनी हें जालें जाल्यारूच आमच्यांनी जायते आमगे जे शेतां आहाय ती इल्लिगली पुरयताय ते सांबाळपा जाता. बिकॉज वी कॅनॉट पास द बॉल स्पिकर सर. स्पिकर सर कमिंग टू डिमांड नंबर 33 स्पिकर सर क्रिश्चियन कार्पेंटरागे आमगेलो इश्यू आसा स्पिकर सर. हांवें 2 पाटी ऑलरेडी 0 आवराक कॉलिंग एटेन्शनाक आयिल्लें म्हाका उलोवपाकूय दिवना. Because there is fear and anxiety in the minds of Christian carpenters, Mesta, because the government is not making any provision as per Article 15(4) and 16(4) of the Constitution, which empowers the state to make any special provisions for the advancement of any socially or educationally backward classes of citizens, and permits the state to make provisions of the reservations of appointments of posts in favor of any backward class of citizens, and or the government of Goa to notify and include the Christian carpenters as Vishwakarma or Chari or Mesta in the state list as backward class of citizens for the purpose of the above mentioned articles, and continue and the benefits to be continued to them by issuing an appropriate notification for inclusion or for amendment corrigendum to the existing steps that the government needs to take for them, Speaker sir. Temka je Kristav carpenter je mest ahay temka amgele state OBC lista include करun जाय. Speaker sir amgelo बाणालेचो ZP या पॉइंटा लागून डिस्क्वॉलिफाय केल्लो. म्हाका 2 वर्स ह्या पॉइंटाचेर उलोवपाक मेळना स्पिकर सर. पूण कित्याक लागून डिस्क्वॉलिफाय जाल्लो, कोण इश्यू केल्लें स्पिकर सर? जे कोणें तेका OBC सर्टिफिकेट दिल्ली एक 15 वर्स पयलें या 10 वर्स पयलें जेन्ना तो भुरगो आसलो आनी इंजिनियरींग करपाक वचपाक सोदतालो ते 10 वर्स पयलीं तेका गव्हर्मेंटानूच दिल्ली तेजी इन्क्वायरी जावपाक जाय स्पिकर सर. तेका डिस्क्वॉलिफाय केलो. आतां म्हज्यान उलोवपाक जाता. प्लस 2020 जेन्ना तेंगे इलेक्शन जाल्लीं तेन्ना तेका परत न्यू OBC सर्टिफिकेट दिल्ली. तेन्नाय जे कोण OBC सर्टिफिकेट गव्हर्मेंट मनशान दिल्ली, जे कोण गव्हर्मेंट सर्वंट आसलो तेजेय चवकशी जावपाक जाय. हाऊ डीड यू ऑल गिव हिम दॅट OBC सर्टिफिकेट? इफ यू ऑल आर सेईंग दॅट दिस इज नॉट अप्रूव्ड आमकां कोर्टां वचों पडटा, फायट करूं पडटा. सो आज हें फायंड आउट करपाचें नंबर 1 वाय वॉज दीस OBC सर्टिफिकेट इश्यूड टू हिम इफ इट वॉज नॉट करेक्ट. एंड सेकंड थिंग आतां गोंयभर क्रिस्तांव मेस्ता प्रॉब्लम जालें.
हे कोर्टां वचून आम भायर पडले म्हणटरी गोंयभर क्रिस्तांव मेस्तां प्रॉब्लेम जाले. सो हे क्रिस्तांव मेस्ताक स्टेट OBC लिस्टांक घालचे आनी मिनिस्टराक मागोता की हेजें काम करचें, कित्याक जितले कार्पेंटर आहाय गोंयभर कार्पेंटर आहाय, गोंयभर जे कार्पेंटर क्रिस्तांव मेस्त आहाय तांकां हो बेनिफीट जातलो. स्पीकर सर, स्पीकर सर, खजान लँडाचेर आमी उलयलाय. स्पीकर सर, खजान लँडाचेर एज पर सेक्शन 32 of the Goa Daman and Diu Land Revenue Code 1968, section 32 and section 33. In section 33(3), it talks about restoration of the land. It says that the land to be restored to its original use or to observe the condition on which the permissions is granted within such reasonable period as the collector may by notice in writing direct. Speaker sir, हिंग इश्यू आहा की जो कोण पुरयता शेत पुरयता तेका नोटीस धाडटा कलेक्टर की तुवें रिस्टोर करचें म्हणून, आनी तो कोण ना जाल्यार कित्याक तो करपा ना, तेका जरी तो तें पुरोवपा जाय तो कित्याक रिस्टोर करतलो, ते कोण ना जाल्यार कलेक्टर हॅज द पावर्स टू एन्श्योर दॅट दॅट लँड इज रिस्टोर्ड एंड टू क्लेम द मनी. पयशे जे आहाय ते तेका वचून क्लेम करपाक, कितें कोण जाल्यार क्लेम करपाक. पूण कलेक्टरा कडेन रेव्हेन्यू ना, पयशे ना, बजेट ना, कितकोन तो हें करतलो, तो शेवाड हुंच धाडटलो, तो PWD सांगतलो, PWD को बजेट आहा एसो हें करपाकू. So here is the problem, Speaker sir. There should be proper mechanism given to the collector as per this code, as per this section. Illegally तुवें जर तो लँड फिलिंग केलें जाल्यार तें काडून घेवपाक, शेवाड्या पयशे शॉर्ट टेंडर करून तें करपाक म्हाका सदां हें घालपा जाय. हें गेले ते वर्साकूय उरयल्लें स्पीकर सर, आनी हें आज गरजेचें स्पीकर सर. स्पीकर सर, हांव जेन्ना उलयतालो तेन्ना म्हाका CM म्हणपा लागलो की हांव जाय तें डेव्हलपमेंट कोता मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन, जें CM सरू अप्रूव करता. पूण हांव BJP जे व्हॉलिंटियर आहाय आनी BJP कार्यकर्ता बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सी आहाय थिंग कोना, डांबोर गायना, रस्तो कोना. हांव नोको कितू कार्यकर्ता आहाय बाणाल्या तेंगेले, बट कोना म्हणे मुझे म्हाका तें म्हळें, हांवें म्हळें ना हें रॉंग. सो आज स्पीकर सर हांव आज एक हिंगे डिमांडां घालूं सोदिता की रोड एक्सेस इश्यू आहा. जॉइंट मामलादार 3 ऑफ सालसेता कडेन केस नंबर JM3 MCA 1/2022. This is a basically access issue for Hindu Samaj Seva Sangh from Warka, whose road access is blocked, and the case is before the joint mamladar. Hindu community used to get together and organize puja and Hindu rituals, but it is stopped now due to this road blockage. आता हांव BJP गे कार्यकर्त्यांगे काम कोना म्हणटाय न्हू. आता हांव हें घायलां, डिमांडाचें घायलां, तुमी कोण दिया स्पीकर सर. हें तुमगेले कार्यकर्ता, तुमगेलो लोक, तुम जर तर म्हणटाय जाल्यार म्हाका दिसता हें फायल क्लियर करची. तेंगेले देवळां वचपाचें वो तेंगेले जे ते सर्विसीस, स्पिरिच्युअल सर्विसीस कोताय ती वाटी तुमी करून दिवची. हांवें घायलां, हांव तुकाय दितां, मातशें हेजें फॉलोअप कर आनी करून घे. स्पीकर सर, कुमदाद कन्वेन्शन जाल्लें, कुमदाद कन्वेन्शनाचें हांव उलयलां. मातशें जात जाल्यार 7 ऑगस्ट जावचे पयलें हिंगसोन आमी भायर सरचे पयलें कितें पूण एक नोटिफिकेशन काड दॅट गिवींग कन्फर्मेशन दॅट यू वील एक्झिक्यूट वॉट एवर वॉज डिस्कस्ड इन द कन्वेन्शन विथ सम डेडलायन. तितलें बूक कर. तें अंडर कन्सिडरेशन म्हणून बजेट काबार वरस काबार जायत मुबीर सदां. बरें कर तूं. आनी कुमदाद बिल्डींग जी आहाय स्पीकर सर, कुमदाद बिल्डींग रिस्टोरेशन ऑफ कुमदाद बिल्डींग इज अ मस्ट. सेंट्रल कुमदाद बिल्डींग जे पणजी आहा तें रिस्टोर केलो आहा. आनी बिकॉज दॅट ऑफिसर हू वॉज देर, हांव नको नांव घेवपा जाता जाल्यार एप्रिशिएट करता आसतना, बट गीता नार्वेकर म्हणलेली ऑफिसर आहली थिंगा, आनी शी हॅड डन अ व्हेरी गूड जॉब. तुम ते एकूच चोवपा जाय, जरी तरी शी कॅन डू द नॉर्थ गोवा कुमदाद बिल्डींग एंड द साउथ गोवा, ते एकूय अपॉयंट करून, बिकॉज शी न्यू हाव टू गेट इट ऑर्गनायज. आय एम एप्रिशिएटिंग दीस ऑफिसर स्पीकर सर. स्पीकर सर, ट्री कटिंग अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंट ऑलरेडी एवरीबडी हॅज स्पोकन. स्पीकर सर, स्ट्रीम लायन कर. मिनिस्टरान म्हाका सांगिलां ज्यो ज्यो झाड कातरपा जाय हाडान दी, बट आमी सगळे 40 जाण एशें करून करपा जायना. कितें जाल्यार करपा जाय स्पीकर सर. एक बजेट दवर तूं, 1 लाख रुपया 2 लाख रुपया, आनी दांडो ग्रावंड आहा, सगळे जाणाय दांडो ग्रावंड बाणाले स्पीकर सर. त्या ग्रावंडाक येदोळ ओळ आहा जंक्शना कडेन, आतां कातरपा प्रॉब्लम. कोण 14,000 म्हणटाय, कोण 15,000 म्हणटाय, कोण 20,000 म्हणटाय. इट इज नॉट अबाउट द मनी. सिस्टमांतल्यान जावपा जाय. एक सिस्टम आसपा जाय तो कातरपा पयशे दिवपा कोणूय. So I think I will bring this to your notice, bring it to the collector's notice. But this is one tree which I have in the mind which will cause disaster at any point of time and somebody could die. Ye korun घेवपा जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर,
म्युटेशन पार्टिशन हेच जे टायम आहा आतां 24 वरां भितर तुम जाणाय कितें जालें तें शर्मा आनी हांकां सगळ्यांक 24 वरां भितर मेळ म्हूण बोवाड आय डोंट नो द फॅक्ट्स अबाउट इट बट म्युटेशन आनी पार्टिशन make it digitalized, make sure that it can be done with a time frame. Human interface maximum bond कर. मुगे एकूच रिक्वेस्ट मिनिस्टराक human interface bond कर. मुनशां बरें वचोन पेपर दिवपाचें आनी तें करपाचें बंद कर. Make sure everything is digitalized with a time frame that officer has to sign and it has to come out. Speaker sir, coming to demand number 52. Speaker sir, this is a beautiful demand with one powerful minister whom we have. Ani आमगेले हे डिमांडाचे लेबर रायट्स इंडेक्स आसा इट एम्स टू एन एक्टीव कंट्रिब्युशन तुगे हो रोल इट इज एन एक्टीव कंट्रिब्युशन टू द सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल नंबर 1 सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट गोल नंबर 1 इट टॉक्स अबाउट नो पॉवर्टी and your role to ensure that number 1 SDG of Goa can be protected and can be boosted up if Goa wants to become number 1 in these goals and yaha tukade. And by providing the necessary insights or provisions on issues covered in SDG 8, मुझे no poverty goal जर कर तू याको तलो जला SDG 8 that is providing decent jobs, SDG 5 gender equality and SDG 10 reduced inequalities. ये सगळे SDG तुक लागताय in order to get that SDG number 1 आणि हे जरी तरी वयर सरले जाल्यार आमकां सगळे सकयल लेवलाचेर सगळे सारकें चलत तें दिसती पडटा स्पीकर सर. So basically, if you see effective implementation of labor welfare schemes, ये तुई जोरी तोरी organized manner केले तू number 1 in SDG जातलो आख्खे देशाक number 1 जावपाक शकता तुज्यान because it will only increase your SDG goal number 1. Determine the number of Goan laborers in Goa. ये आमकोडे ना इंचाल जाल्यार गेल ते वर्साकूय ना ह्या वर्साकूय हांव जाता आन्सर तुकोडे ना. It is under consideration. Consider core. Pun by next year monsoon session, determine the number of Goan labor in Goa. Please give us this correct approach, not just figures. Approach sarkas pazo. Magir healthcare facilities to industrial labor. I think inga goyang healthcare facilities to industrial labor has to be boosted up. I think you need to sit down, work on this because you are holding the most powerful portfolio which will put Goa to the limelight among all the states. Speaker sir. Speaker sir, number 60 demand. Speaker sir, inga ami job opportunities ache ulayta speaker sir. Job opportunities jenna ulayta speaker sir. Failure to provide employment to everyone is the biggest issue. We are one of the biggest failures in providing employment and providing employment guidance. Am सगळे खबर आसा speaker sir. Am गोंयकार 10,000 15,000 सिरीज करपा सोद नाही because our lifestyle is खबर आहा. So खबर आहा जाल्यार we have to create opportunities to ensure that they give bigger salary jobs. जे कोणा गोंय काम करूं जाय थिंग गोंय क्रिएट कर. जे कोणा भायर वचपा जाय आनी काम करपा अर्निंग करपा जाय create opportunities for them. Bring in shipping companies on regular basis, ensure that they get jobs, bring in foreign countries, bring in these things, but ensure that you can provide employment. The main role is you have to make sure that employment is provided and employment opportunities are provided. Job reservation to Goans. हांव नको हें तुमकां जाता ओ जायना. But कित्याक हितूंतलें difficult? I would say on a pilot basis, all the new industries that are coming to Goa, try to give them a protocol that 80% reservation to Goans. Give them a 3 years notice period. So when they start building up that particular industry, आमगे इस्कलां बी वचोन तेंक ट्रेन करपा जाय भुरग्यांक रेडी करूंक जाताय. जी कोण 12th पास जाताय, जी कोण ग्रॅज्युएट पास जाताय, इंजिनियर्स पास जाताय. I think this is one very important thing that we need to consider. When it comes to demand number 72, मुठाय scientific handling, management of disposal of garbage. This is another very big issue. And this goes to sustainable development goal number 12. And through this, we have to achieve something called as ESM. ESM is environmentally sound management. So environmentally sound management mulche 3 R's. Reuse, recycle and reduce. Ye philosophy chair maksata ministeran cholpa jayo. Garbage disposal jo concept is all about removing, discarding, recycling, or destroying unwanted materials. And हे जोरी तोरी आमी along with the 3 R's, that is
रियूज, रिसायकल, रिड्यूस आमी जर तर अचीव केलें जाल्यार SDG नंबर 12 गोल जो आहा तो आमगेलो सामको will rise up, the graph will go up. Speaker sir, there are failures of implementing advanced scientific and technological methods in administration, education and other sectors. Implementation of advanced scientific and technological methods. Speaker sir, only utra, but in simplified terms, we are unable to support with new technology, with upgraded technology. It could be a small computer with high RAM to ensure that it doesn't conk off. It could be, instead of saving data on the drive, saving it on the cloud. This could be the technology which is advanced. So, मुझे तू सगळ्यां क्लाउडाचे सेव करता, or conk off जाल्यार तू problem ना, everything is safe. But this is missing. Advanced scientific and technological methods are missing. Overall, Speaker sir, I have already pointed out the maximum things what I could point out, and thank you, Speaker sir. Honorable Member Shri Krishna Salkar. Speaker sir, I stand to support the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, आज सगळ्यात पयलीं आमचो गोवा रेग्युलरायझेशन ऑफ अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन एक्ट जो आसा ताजेर उलयता आसतना म्हणजे आमच्याच सरकारान हो एक्ट हाडिल्लो आसा आनी ताज्या अंतर्गत खुबशे लोकांनी हाजो भरपूर गोंयभरान फायदो घेतलो आनी थोड्यांनी मिस जाले. ते मिस जाले तेन्ना आमी लास्ट टायम पासून मिनिस्टराच्या नजरेक हाडून दिले तेन्ना मिनिस्टरान इमिडिएटली ताजेर एक्शन घेवन आनी एक 3 म्हयने अशें वाडोवन म्हाका दिसता 2 एक्सटेन्शन्स दिली. हातून जाता कितें सर, स्वता आपल्याच्याच सपोज जाग्यान कोणेंय सपोज एक घर बांदलां कांय कारणांक लागून ताका परमिशन्स घेवपाक मेळना जाल्यार ह्या एक्टा अंडर तें लिगलायज जाता आनी त्या खातीर हांव मिनिस्टरा कडेन परतो मागतां की आनी एक एक्सटेन्शन नाल्यार आनी 2 एक्सटेन्शन पसून दिवपाक कांयच हरकत ना. कित्याक आज गोंयभराच्या लोकांक सपोज इफ यू आर नॉट कट ऑफ डेट सपोज आमी हालयना, कट ऑफ डेट वील रिमेन द सेम. म्हाका दिसता 2014 इज द कट ऑफ डेट. इफ कट ऑफ डेट इज द सेम जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्या गोंयकारांक बेनिफीट घेवपाक आमकां तांकां दिवपाक म्हाका दिसता कांयच हरकत ना आनी लेट गोवन्स टेक दीस बेनिफीट. आय ऑन रिक्वेस्ट आवर मिनिस्टरान लास्ट टायम पसून एसेंब्लीन आमी हाडिल्ले तेन्ना ह्या प्रश्नार एक्सटेन्शन दिल्लें. इतलें आसतना पसून थोडे लोक विचारता जर एकदां पावना लोक नाल्यार खंयच्या कारणाक लागून उरता. सो आय हंबली रिक्वेस्ट मिनिस्टर तूं कशें जाता तशें एक एक्सटेन्शन दिवचें आनी इवन सपोज थोड्या लोकांक तातूंत पसून घालपाक मेळना जाल्यार एक्सटेन्शन दिवचें जेणे करून सगळे गोंयकारांक हाजे बेनिफीट घेवपाक मेळचें. नाल्यार ताजेर एक टंगती तलवारशी आस म्हणजे ऑल इज लायफ टायम उरता. आज हो एक्ट काडून खूब लोकांक बेनिफीट भरपूर मेळ्ळा एन्ड दे आर व्हेरी रिलॅक्स. गोवन्स बेजिकली आतां खूब सुशेगाद जाल्या म्हणजे आमचें बाबा घर लिगलायज जालें म्हणून. सो दीस हे बेनिफीट ऑनरेबल मिनिस्टरान दिवचें अशें हांव मागतां आनी इफ पॉसिबल इफ अ स्टेटमेंट कॅन बी मेड ऑन द फ्लोर ऑफ दीस हावस वी वील बी व्हेरी हॅपी. इट वील सेंड अ व्हेरी पॉझिटीव सिग्नल्स आमच्या सरकारा बद्दल. स्पीकर सर, आज मामलेदार आसूं नाल्यार डेप्युटी कलेक्टर आसूं हांगा खुबश्यो केसीस खूब वर्सां जालीं पेंडींग आसा. टेनन्सी धरा तुमी, म्युटेशन धरा तुमी नाल्यार पार्टिशन धरा आनी लिटिगंट्स जे आसा नाल्यार एप्लिकंट जे आसा तांकां परत परत हांगा वचचें पडटा आनी तांकां फक्त मेळटा कितें आतां तारीख पे तारीख डेट्स मेळटा आनी हांव तातूंत डेप्युटी कलेक्टराची मिस्टेक म्हणना, मामलेदाराची मिस्टेक म्हणना. तांचेर वर्कलोड इतलो दिल्लो आसा एक आज मिटिंगेक वच नाल्यार सेमिनार वच परत परत तांचेर लोड घालिल्ल्या कारणान तांकां डेटी दिवच्यो पडटा. दे हॅव टू बी फोर्सफुली नॉट बी प्रेजेंट इन देअर कोर्ट्स आनी हाज्या खातीर त्रास कोणाक जाता जो बेजिकली आपलें काम जावचें, आपलो म्युटेशन जावचें, पार्टिशन जावचें म्हणून जो येता पळय ताका हो त्रास जाता. सो बेजिकली गोंयकारांकूच परत त्रास जाता. सो हांव मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट करतां इफ अ डेडिकेटेड डेप्युटी कलेक्टर ऑर अ मामलेदार फॉर दीस केसीस ओन्ली सो ती केसीसूय पायलाप जावपाक पडपाना. आयच्या तारखेन सब रजिस्ट्राराच कडेन डायरेक्ट पेमेंट जाता. सो हो प्रॉब्लेम अर्दो पयलो सॉल्व जाला. पूण फाटल्यो ज्यो केसीस आसा इफ दीस कॅन बी स्पिडेड अप ऑर सम डेडिकेटेड एक मामलेदार एक डेप्युटी कलेक्टर दवरलो जांचेर आनी कसलो लोड ना ओन्ली फॉर दीस पर्पज दवरलो जाल्यार म्हाका दिसता खुबशे रिलीफ हो डिपार्टमेंट लोकांक दिवंक शकता. स्पीकर सर, आज वास्को इज व्हेरी कंजेस्टेड. वास्कोन आमकां वाडोवपाक स्पेस ना. आमी पयले मडगांव पळया, पणजे पळया, खंयचेय एरिया पळया
वाडोवपाक खंय तरी स्कोप आशिल्लो आमकां वास्को वाडोवपाक आनी कांय स्कोप ना आमचे एक कलेक्टराचें ऑफिस हांगा आसा जाल्यार मामलेदाराचें ऑफिस पलतडी आसा आनी खंयचें ऑफिस थंय आसा सो हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक इफ ऑल दीज ऑफिसीस कॅन बी ब्रॉट अंडर वन रूफ आमी मिनिस्टराक सांगूंक सोदता की आज कोमनीदादीचें लँड आसा आज एकूच लँड जे सपोज मेळूंक शकता आमकां कोमनीदादी कडल्यान मेळटा आनी सिन्स कोमनीदादूच तांचे कडेन आसा सो इफ यू ऑल कॅन कन्विन्स द कोमनीदाद बिकॉज दीस इज फॉर अ गूड यूज आज कोमनीदादाचो पासून खुबशे लँड जे आसा ते खंयची सिवरेज सोडपाच्या हातून पावलां कोण सिवरेज तातून सोडटा आनी लँड यूज पासून सगळो पिड्ड्यार जाल्लो आसा सो कोमनीदादीक सपोज एड्युकेट तांकां कॉम्पेन्सेशन मेळ्ळें जाल्यार म्हाका दिसता कोमनीदाद पासून आमकां जागो सरकाराक जागो दिवपाक केन्नाच फाटीं सरपाक ना आनी ताच्या खातीर आमी इनिशिएटीव घेवपाची गरज आसा आज सुदैवान म्हणटा तशें डिपार्टमेंटूय मिनिस्टराचो आसा आनी कोमनीदादूय बी मिनिस्टराच्या अंडर येता सो मिनिस्टरान एक आपल्या सायडींतल्यान इनिशिएटीव घेतलें उदो सगळ्यांनी म्हणलें की मिनिस्टर इज व्हेरी डायनामीक आमी जाणा की मिनिस्टर जेन्ना एक गोश्ट कितें सांगता जाल्यार ती डेफिनेटली मनार घेवन करता आनी त्या खातीर म्हाका तुमचे कडेन एक विनंती आसा की जाता जाल्यार कोमनीदादी कडेन तुमी मागून तांकां कितें कॉम्पेन्सेशन आसा तांकां एज पर गव्हर्मेंट रुल्स दिवन म्हाका दिसता तें एक एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग जाणे करून सगळीं ऑफिसीस गव्हर्मेंटाची जितलीं ऑफिसीस आसा अंडर वन रूफ येतलें आनी म्हाका दिसता लोकांक हाचो फायदो जावपाक शकतलो स्पिकर सर आनी एक मोठो इशू म्हाका मुद्दम सांगत जाय आज इल्लिगल अनऑथोरायज्ड लँड कन्वर्शन खूब चल्लां म्हणजे रॅम्पंट आनी हें सगळें चल्लां व्हेरी सिस्टमॅटिकली म्हणजे सारकें सकयल्यान वयर पर्यंत कशी फायल व्हरप हें सिस्टमॅटिकली चल्लां सो म्हाका दिसता की आज कोण तरी येता आज दिल्लीकारा कडेन नाल्यार खूब जाणां कडेन भरपूर पयसो आसा दे कम हियर ते व्हडले ऑर्चर्ड लँड घेता ऑर्चर्ड लँडाक चड व्हॅल्यू नासता तो घेता स्लोली ताका रस्ते करपाक लागता प्लॉटिंग करपाक लागता आनी प्लॉटिंग केलें की ताजो लँड यूज चेंज जालो चेंज जातकूच तो एक एकट्याक कोणाक 500 स्क्वेअर मिटर विकता 300 350 स्क्वेअर मिटर विकता आनी लॉचो लूपहोल घेवन आमच्या एक्टांचो लूपहोल घेवन तोच मनीस सगळ्या दारादारांनी वता TCP कडेन वता NOC मागता TCP NOC फॉर सेल दिता ताजेर करून तो स्लोली अशें सिस्टमॅटिकली एक एक भागान वचून म्हाका दिसता तो आपले तो ऑर्चर्ड लँड आसा तो बाय कॅचिंग होल्ड ऑफ ऑल दीज लूपहोल्स तो लिगल करता आनी हें कशें जाता की तो घेवपी आसा तो 500 रुपयान घेता पूण तो विकता आसतना 20,000 विकता सो दीस रॅम्पंट इतलें आमचें ऑर्चर्ड लँड जे चेंज जायत आसा ताजेर खंय तरी एक अंकूश हाडपाक जाय आनी म्हाका दिसता मामलेदार इज द रायट पर्सन म्हणजे त्या प्रत्येक एरियेन सपोज मामलेदारान विजिलंट रावलो तांचे तलाटींक नाल्यार तांचे बाकीचे लोक आसता तांकां सपोज एक नजर दवरपाक लायली आनी वेरेवर दीस इज गोईंग ऑन चॅकलिस्ट करचें वेरेवर दीस इज गोईंग ऑन डेप्युटी कलेक्टराक सांगून ती नोटीस काडची आनी तांकां थंयच स्टॉप करचें एट द बेज लेवल आमी कितें करता आमी सगळें प्लॉटिंग बिटींग जातकूच सगळें मागीर ताका नोटीस काडपाक वता बाय दॅट टायम एवरीथींग इज डन आनी खंय तरी ताजो आमकां नॅगेटीव इम्पॅक्ट आमकां पडटा सो मिनिस्टरान ताजेरूय लक्ष दिवन म्हाका दिसता एक सर्कुलर ऑर एनीथींग डेप्युटी कलेक्टरांक सांगची की ती विजील दवरून म्हाका दिसता तांणी हें करचें स्पिकर सर आज आमी पळयतात की जेन्ना आज ह्या पावसान आमी पळयलें खुबशे जाणांची घरां कोसळ्ळीं कोणाचेर माड पडले कोणाचेर हें पडलें आज जें कॉम्पेन्सेशन आज डिपार्टमेंट दितात म्हाका दिसता खूब कमी आसा 5,000 10,000 म्हणजे एक घर सपोज मोडलें जाल्यार 5-10 हजारान सर आज कांयच जायना सो खंय तरी एक प्रोविजन करूं ताका एक सेपरेटूच बजेटरी एलोकेशन करून बिकॉज दीस रेन्स नॅचरल कॅलेमिटी केन्ना येता ती कोणाकूच सांगून येना कोणाचे घरार कोसळटा आनी ते गरिबाचेर बी पडले म्हणटकूच पयलींच ताका कांयच जायना करपाक दीस हॅज हॅपन्ड इन वास्को म्हणजे एक जाणटी बायल तिच्या घरान एकटीच ती बायल आसता तिच्या घरार ते सगळे कोसळून पडले आनी मागीर थ्रू CM रिलीफ फंड ऑर सम अदर फंड वी आर ट्रायंग टू हेल्प बट इवन रेवन्यू डिपार्टमेंटान सपोज अंडर डिजास्टर ऑर ताजे अंडर कितें तांकां हेल्प करत जाल्यार म्हाका दिसता खूब बरें जातलें स्पिकर सर एम्प्लॉयमेंटाचेर उलयता आसतना म्हाका इतलेंच सांगन दिसता की आज मिनिस्टरान एक इनिशिएटीव घेवचो आनी एम्प्लॉयमेंट आमच्या गोंयकारांक प्रोवायड करपा खातीर पयलीं जॉब फेर्स जाताली ती जॉब फेर्स आमी पळयता की आतां वर्सांसून एक बी जाता सो मिनिस्टराक रिक्वेस्ट ती सगळ्यो इंडस्ट्रीज ज्यो गोंयान येता त्यो सेटअप जाता तांकां खंय तरी तुमी सपोज हें केलें गायड केलें की एवरी एक 6 म्हयन्यान तरी एकदां
एक 2 वर्सांसून 2दा कॅम्प गेले जाणे करून तांचे कडेन कसलो एम्प्लॉयमेंट आसा तो आमच्या भुरग्यां पर्यंत पावोवचो नाल्यार खंयच्या तरी एकाच प्लेसार ताणें जॉब फेर हाजेय पयलीं 2-3दा श्यामाप्रसाद मुखर्जीन जाल्या पूण ती वर्सान केन्ना तरी एकदा जाता सो तांकां सपोज आमी सांगत जाल्यार म्हाका दिसता एम्प्लॉयमेंट रेट पसून आमी कमी हाडूंक शकतले आनी इतलेंच सांगून एक लास्ट सर आज डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑफिसान आमच्या आज खुबश्यो कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर तुमी लोक घेतिल्ले आसा जांकां 6 वर्सां जालीं 7 वर्सां जालीं सो तांच्या खातीर सपोज दे कॅन बी कन्फर्म नाल्यार तांकां खंय तरी तुमी मेन पेरोलार हाडूंक शकता नाल्यार इवन टेम्पररी स्टेटस तांकां दिवंक शकता जाल्यार म्हाका दिसता इट वील बी गूड देव बरें करूं सर Honorable Member Sri Anton Vaz. स्पीकर सर डिमांडाक सपोर्ट करता आनीक कार्ट मोशनाक ओपोज करपाक हांगासर उबो रावल्लो आसा स्पीकर सर आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जंय जावं सांकवाडे जावं कोर्ताली जावं आमचे केलोसी जी कोमदाद लँड आसा हांगासर आमच्या जे ते तिनूय जे विलेजीन जे आमचे लँड आसा हे लँडान भरपूर आमचे जी गार्बेज जी हांगासर आमकां हाडून घातलेली आसा आनी गार्बेज आमकां आमच्या लोकांक भरपूर त्रास बी जाता कित्याक आमची वयर दोंगरार गार्बेज घाले म्हणटून आमच्या शेतान बी आमकां शेतकारांक बी भरपूर प्रॉब्लम जाता हांगा ही गार्बेज हांगा कितलीं वर्सां जालीं ही गार्बेज आसा आनी चालूच आसा हालींच आमी जाले एक 7-8 दीस जाले आमी एक जेन्ना एक आमच्या गांवच्या लोकांनी एक ट्रक दवरलो आनी हो ट्रक जावन आसा एक आउटसायडर येवन हांगासर डांप करपाक लागलो आनी पयरूच आमच्या हावजान टेबलान जेन्ना आमचे सेम सरान सांगलेलें जेन्ना तुमचे नोदरेक आपले नोदरेक हाडा म्हणून जेन्ना आयज हांव तुमच्या टेबलार दवरपाक सोदतां कित्याक हो टेम्पो जो आसा तो गार्बेज घालून कोर्ताली जी कोमदाद आहा तितून गार्बेज आख्खी फूल कितलीशी गार्बेज आसा हांव ही तुमकां टेबल करतां तशेंच आमचे पंचायतान विलेज पंचायत कोर्ताली हाणें कंप्लेन रेजिस्टर केल्ली आसा तशेंच तांच्यांनी आतां हालीं म्हाका दिसता कोर्टांतल्यान एक रिलीज व्हेकल म्हणून एक हें हाडला ऑर्डर हाडल्या आनी हाचेर एक्शन जावपाक जाय हांव हें टेबल करतां स्पीकर सर जे आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमची इतली जमीन आसा जावं सांकवाडे जावं कोर्ताली जावं केलोसी हांगासर खंयचेय सायडीन वचोन हांगासर आमची ती गार्बेज घालता म्हाका दिसता तुमकां खबर आसतली तुमची IDC आसा वेर्ना IDची गार्बेज देखून हाडून ते आमचे केलोसी विलेजान घालता सांकवाडे घालता कोर्ताली घालता ही बंद जावपाक जाय कित्याक जे वे आहा त्यो म्हाका दिसता जाता तितले बेगीन ह्यो वे आहा त्यो आमकां रिटर्नींग वॉल काडून बंद करपाक जाय नाजाल्यार हे अशेंच आमचे कोर्ताली सांकवाडे गार्बेज हाडून हे भरतले तशेंच हांगासर आमचे कोर्ताली आमची एक 30,000 स्क्वेअर मिटर जे एक कोणें फार्म घातलेलें आसा आनी जी जमीन आसा ती कोमदाद जावन आसा आनी कोमदाद म्हाका हांव म्हणूंक शकता एक ग्रॅब केल्या कित्याक इतली हे फार्म कशें येयलें सर्वे नंबर 133 हे हितून हांगा 30,000 स्क्वेअर मिटर जे फार्म घालपाचो एक प्रयत्न चालू आसा तितून कन्स्ट्रक्शन बी चालू आसा जाता तितले बेगीन हे मिनिस्टरान ताचेर एक्ट करपाक जाय हांव मागता मिनिस्टर लागीं ताचेर एक्ट करचें म्हणून तशेंच आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जी गार्बेज आमचे स्पीकर सर आमचे कोर्तालीन जी कमिटी आसा आनीक जी कमिटी जो आतां कोर्ताली जी टेम्पो हाडला आनी तातूंत तेजेर कांय एक्शनूच घेवंक ना एक्चुअली तेजें एक्शन घेवपा आसलें कित्याक ऑलरेडी तें रेजिस्टर बी जाल्लें आसा पूण तेणें कंप्लेन देखून दिवना हाचेर कितें कंप्लेन दिवना हाचेरूय आमकां म्हाका दिसता मिनिस्टरान एक्शन घेवपाक जाय कित्याक कमदाद अशीच आसा कमिटीन एक्शन घेवपाक जाय कित्याक कमिटी ओगी रावली हाचेर तुवें मिनिस्टरान मातशें एक्शन घेवचें पडटलें तशेंच आमचे कोर्तालीन जे आमचे नियर ऑपोजीट टॉयटा शोरूम हांगासर एक आमचे लँड आसा कोमदाद लँड आसा हांवें कोमदादीन हांगासर सर्वे नंबर 112/2 हितून इलिगल कन्स्ट्रक्शन चालू आसा तशेंच तातूंत
माती हाडून फिलिंग केलें आसा तेजेरूय ताणें तुवें हें एक्शन घेवपाक जाय कित्याक आमकां जाय आमचे कोर्ताली हो केलोसी हो सांकवाडी ही जी विलेज आसा ही कोमदाद आसा ती सेफ आसपाक जाय कित्याक हांगासर भरपूर आमचे इलिगलिटी चालू आसा ह्यो आमकां जावपाक जायना हांव ताका लागून हांव मागता आमच्या मिनिस्टर लागीं हाचेर जाता तितले बेगीन तुमी तुवें एक्शन घेवपाक जाय तशेंच स्पिकर सर हांव डिमांड नंबर 16 हाचेर उलयतां जेन्ना आमचे मामलेदार केसीस आसा जायते आमचे सिनियर जे सिटीजन आसा ते आमचे जाणटे लोक आसा जे आमचे डेप्युटी कलेक्टर हो मामलेदारांक वयचे पडटा तेन्ना आमच्या लोकांक भरपूर हे त्रास जाता कित्याक ती बाडी आपली केन्ना केन्ना भाड्याची गाडी देखून करून ताका वचूंक पडटा हांव मागता जाता तितले ज्यो केसो आसा त्यो तुमी जाता तितले फास्ट ट्रॅकार घालपाक तशेंच आमचे लेबराचेर उलयतना डिमांड नंबर 52 जेन्ना आमचे वेर्ना IDC आसा आनी थंयसर आमचे ड्युरल लायन जे कंपनी हालींच आमचे पेन्जीम जे आमचे धरणान दवरलेली आनी धरणान दवरपाक कारण म्हणल्यार ताका सडनली तांकां टर्मिनेट केले हे टर्मिनेट जे आमचे भाव जे आमचे ST OBC ह्या बारीक समाजाचे लोक जे आमचे काम करता तांचें कितें तर येवपाक काडून तुवें तें सेटल करचें म्हणून हांव मागतां तशेंच आमचे एम्प्लॉयमेंटाचेर उलयतना डिमांड नंबर 60 स्पीकर सर जेन्ना एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज जेन्ना आमचे वास्को गांवांत आहलेलें जेन्ना दोरादा बिल्डींग आहलें तेन्ना आमच्या जायते आमचे मुर्मुगांव तालुका जायते आमचे आतां यूथ आसात आनी तांकां एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज हितून वचपाक ऑफिसांक वचपाक तांकां मारगांव वयचें पडटा पणजे वचचें पडटा हांव मागतां जाता जाल्यार तुवें आमचे मुर्मुगांव तालुकाक हे एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज ऑफिस हाडचें हो म्हजो एक डिमांड आसा आनीक इतलें सांगून हांव थँक्यू म्हणटा The House is adjourned till 4:30.
Honorable members, Honorable Deputy Speaker. Digambar Kamath. Speaker sir, I rise to speak on the demands listed today before this House. Demand number 7, 15, 16, 33, 52, 60, 72, and support the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, सगळ्यात पयलीं I would like to speak on demand number 15 and 16, 33, collectorate and revenue. ह्या हावसांत गेल्ल्या असेंब्लीच्या वेळार I had brought to the notice of the revenue minister. आतां म्हजो कलीग बाब दाजी साळकारांनी सांगलें नॅचरल कॅलामिटी जाता कितें डिजास्टर जाता घर मोडटा कोणाचें झाड मोडून पडटा घराचेर कोणाक गाडी हाडून मारता घराक आनी पंचनामो करतात शो करताले आनी सगळे रिपोर्ट दिवप आनी लास्टाक हातांत कितले पडटाले स्पिकर सर हातांत 4,000 5,000 आमी डिमांड केल्लो ह्या हावसांत सगळ्या आमदारांनी डिमांड केल्लो की लोक म्हणटाले ते 4,000ची आमकां भीक नाका ते कित्याक 4,000 नाकाच आमकां फर्स्ट टायम ह्या खेपेक नॅचरल कॅलामिटीचे आनी डिजास्टराच्या अंडर पयले खेपेक लोकांक कोणाची घरां मोडल्या कोणाक कितें जाल्यार 60,000 1 लाख 1.5 लाख मॅक्झिमम 2 लाख सुद्दां दिल्या सो I must congratulate the revenue minister and the chief minister for taking a very good decision which will affect the common man. हे पयले खेपेक जालां आनी साउथ गोवाक कलेक्टरेट all the officers they have handled it very efficiently. म्हणजे फाटीं येदो व्हडलो बोवाळ जालो एक होमगार्ड ताजें घर मोडलें भाटकाराची ओनत ताजे पडली इवन खासदार थंय पावलो आनी 2 खेपे पावलो 1 खेपे न्ही पूण कलेक्टरेट एक्टेड फास्ट एंड गेव हर ए ऑर्डर ऑफ 2 lakhs of rupees and 2 lakhs rupees were transferred in her account. This is something what we expect from the government because collectorate is one department which directly deals with the common man. Government has parameters. If you decide whether there is good governance or not, there are some departments, their performance shows that there is a good one of the department, just like it is municipality, panchayat, police department, one of the important department is collectorate. Because every common man comes in contact with the collectorate. Sadhe, diversion certificate, collectorate. Sadhe, gun license certificate, kidai, कसली license kidai jai, residence certificate, caste certificate, common man goes to the collectorate. आता थंय कितले बेगीन तुका मेळटा काय तुका पावटी मारच्यो पडटा ताजेर यू डिसायड अबाउट अ गुड गव्हर्नन्स वेदर देर एक्झिस्ट गुड गव्हर्नन्स ऑर नॉट. आतां म्हाका एक सजेशन करपा जाय ह्या हावसांत पयर म्हजो कलीग बाब मायकल लोबो ताणें उलयता आसतना सांगलें की खुबश्या कलेक्टरेटांनी आतां सगळें ऑनलायन केलां. शिकना आशिल्लो मनीस गरीब बायल मनीस काम करपी ती कलेक्टरेटांत वता जाल्यार तिका तें ऑनलायन करपाक कळना तिका मागीर थंय कोणी मेळटा जें मायकलान सांगलें तें सारकें तो म्हणटा आपूण सगळें तुका करून दिता आपल्याक अमकें पडटलें किंवा कोण तो तिका घेवन मागीर सायबर क्रायमात ते वता सायबर हातूंत कॉफे थंय ते अपलोड करता आनी तांचो रेट फिक्स आसता. हांव रेव्हेन्यू मिनिस्टराक सांगता की खूब कलेक्टरेटांनी इन महाराष्ट्रा एंड ऑल दे हॅव हेल्प डेस्क आउटसायड द कलेक्टर एट द प्लेस ऑफ रिसेप्शन. जो मनीस सादो एक फार्मर महाराष्ट्रांतलो फार्मर पुण्या कलेक्टरेटांत गेलो ही वॉन्ट्स गन लायसन्स ताका फॉर्मेलिटी ताणें बाबड्या लायफान आपलो कंप्युटर पळोवना कांय ना तो अपलोड घेवचो करतलो. स्पिकर सर थंय देर इज एन हेल्प डेस्क तो सगळे ताजे चॅक करता ताणें कितें मिस्टेक केलें जाल्यार रेक्टिफाय करता आनी ही अपलोड्स ऑन हीज बिहाफ एंड गेट्स हिम द रिसिप्ट. कॅन द मिनिस्टर थिंक ऑफ समथींग लायक दीस? You talk to ITG people or IT people,
तांकां सांग, तांकां तांचे कडेन कोणाकी ट्रेनिंग दिवपा लाय, तांकां ट्रेनिंग दिवपा लाय. And put them in collectorate, both North Goa, South Goa, wherever this problem is there. एक 2 जाण घाले जाल्यार तुका रिलीफ, लोकां कडल्यान रिलीफ मेळटली. मदले आनी 500 रुपये दिवपाचे बी त्यो भानगडी पडपाना. स्पीकर सर, हांव उदर सांगलें की कंपेन्सेशन ह्या खेपेक फास्ट मेळ्ळां, म्हणजे सारकें विदावट एनी डिले. तांणी सिस्टमूय बरी केल्या. PWD technical assistant goes, verifies, prepares an estimate, put up to the collector, immediately he approves. आनी पयलीं कितें आसतालें, अमकें मायज जालें जाल्यार गव्हर्मेंटाक धाडपा जाय, आनी कितें काडपा जाय तें सगळें काडलां. त्याच भशेन स्पीकर सर, एक इश्यू जाता तो ट्री कटिंगाचो. काल खुद्द मिनिस्टराच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक जालें इश्यू. म्हाका याद जाता खूब वर्सां पयलीं नावेलकार म्हणटा तो एक झाड पडून, गाडयेचेर झाड पडलें आनी ही गॉट स्टक बिटवीन द ट्री एंड द डोर. आनी मागीर तुका क्रेन हाड हें हाड अशें करून काडची. पयर आनी एक ऑफिसराची कोण रिलेशन स्कुटरी वेल्यान वताली बसून, तिजेर झाड पडलें आनी शी डायड. आनी म्हणून ट्री कटींग किंवा ट्री ट्रिमींग हें सामकें इम्पॉर्टंट. फर्स्ट टायम कलेक्टर हॅज गिवन 1 लाख रुपीज टू द म्युनिसिपालिटी. पयलीं केन्ना दिना आशिल्लें तें. ह्या खेपे तांणी 1 लाख रुपये दिला झाडां मारपाक. म्युनिसिपालिटीक डिपॉझीट केल्या म्युनिसिपालिटी. पूण ते 1 लाख पावना. हांव मिनिस्टरा इतलें सांगपाक शकता, दिता जाल्यार तुमी मातशें मायज दिया, मेक सम प्रोविजन. तांकां एक थोडी तरी झाडां मेन रोडावेली झाडां तरी ट्रीम करनी. हांव मारपाचें सुद्दां उलयना. हांव कलेक्टराक एक दीस सांगलें, मोती दोंगराचेर कलेक्टराचें घर आसा, कलेक्टर्स ऑफिशियल रेजिडेन्सी एंड मोती हिल. while going to the Moti Hill and to the rest house, both sides trees have come like this. स्कूटरीन वता आसतना केन्ना जर एक ब्रांच सुद्दां पडली, देर विल बी एन एक्सिडेंट. ताणें कलेक्टरान ऑर्डर दिली थोडी झाडां ट्रीम करपाक मडगांवां, आनी खुबशीं मेन रोडावेलीं झाडां ट्रीम केली गेली. दे गेव ऑर्डर टू द PWD आनी PWD एंगेज ए कॉन्ट्रॅक्टर टू ट्रीम. म्हाका दिसता मिनिस्टर शूड फॉलो दीस अँड डू इट लिटल इन एडवान्स. पावस पडा पर्यंत रावं नाका. डू इट इन द मंथ ऑफ मे, जाल्यार तें बरें जातलें आनी बेगीन करपाक मेळटा. स्पीकर सर, एक इशू कलेक्टरेटांत सदांच, म्हणजे कलेक्टरेट बरी स्पेशियस आसा, सगळ्यां मेंटेनन्स इज ए प्रॉब्लेम देर. सो मिनिस्टर, आय रिक्वेस्ट द मिनिस्टर टू सी that some funds are earmarked exclusively for maintenance. ते मागीर लिफ्ट मेंटेन करपाक जाय, बाथरूम्स टॉयलेट्स मेंटेन करपाक जाय, स्टेरकेजीचेर देंवता वता आसतना थंय म्हणजे एटलिस्ट कलेक्टरेटा भितर सरलो जाल्यार तुका एक एटमॉस्फियर, एनवायरमेंट बरें दिसपाक जाय. ना सामको कसले वास मारता, कसले हें मारता अशें जावपाक जायना. सो that minister should make some provision for the maintenance of this collectorate building. थंय एक कॅन्टीन आसा स्पीकर सर. हांव नकळो सुरवाते पासून त्या कॅन्टिनाचेर सदांच कुफजांव आसता. सो I had suggested to the minister, I had suggested to the chief minister also, कि you tender it fresh and give it to some self-help group. Let them, because government policy asa कि we would prefer to give it to self-help group. Call for official tender and give to the self-help group which bids for it. आणि एक बरें कारण लोक थंय आनी लागीं काय ना, नाल्यार लोक सगळे रेस्टॉरंटां वता. सो एटलिस्ट तांचो स्टाफ आसा पळय त्या स्टाफाक तरी सबसिडायज रेटान कितें मेळटलें. स्पीकर सर, आय वील कम टू लेबर डिपार्टमेंट. म्हजे कलिगान आतांच सांगलां, लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट बाब आंतोन वाद सांगतालो पळय, ती ड्युरालायन म्हणून एक कंपनी आहा. आय नो यू मायट नॉट हॅव चड पावर्स, बट यू कॅन शेक दॅम लिटल. एज अ लेबर मिनिस्टर तूं सामको लायट रावं नाका. लेबर मिनिस्टर इन महाराष्ट्रा एंड ऑल इज व्हेरी पावरफूल. इन प्रायवेट सेक्टर दे कॅन शेक दॅम ऑफ. आतां तांणी गोंयकार भुरग्यांक कितलेशा भुरग्यांक रिट्रेंच केल्या. इट्स ए गुड कंपनी, मल्टीनॅशनल कंपनी, बरी चलता. सगळ्यांचें म्हणणें तांचें म्हाका मेळपा येयलें तें सगळ्यांक मेळ्ळें तें. आय थिंक दे मस्ट हॅव मेट ऑल MLAs. आनी तांकां काडून उडयल्यार फॅक्टरी चालू आहा. I think they have met Chief Minister also a few days back. Chief Minister also have tried to solve the issue. That's what they told me. पण हांव लेबर मिनिस्टरा कडेन मारता, तुवें मातसो तुजे स्टायलीन मातशें तांकां आपोवन हाडून बी मातशें सांग की सगळे गोंयकार भुरगे ते आझाद मैदानाचेर बसल्या. इतलीं वर्सां ते म्हणटा आमकां केन्ना प्रॉब्लेम जावं ना. कंपनी वॉज डुईंग व्हेरी वेल एंड दे हॅड गूड दीस रिलेशनशीप विथ द मॅनेजमेंट ऑल्सो.
Suddenly कितें जालें म्हणून I am also not able to understand why they were removed. But just try to find out what is the reason, and if you can amicably settle, please settle them. Speaker sir, हांव कलेक्टरेटाचें सांगलें, लेबराचें सांगलें, एकच म्हजी हें ESI हॉस्पिटल. ESI हॉस्पिटल जितले यूज जावपा जाय आशिल्लें तितलें यूज जायना. आय थिंक इट इज अप टू यू, बिकॉज त्या वेळाचेर तेन्ना ते सेंटरान पयशे बिशे घालून ते सगळें अपग्रेड केलें, कितें हें केलें. म्हाका दिसता इट रिक्वायर सम मोर स्टाफ. यू हॅव टू यू रिक्रूट सम मोर स्टाफ प्लीज. तें केलें बिकॉज तितलो मरे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचेर प्रेशर कमी जातलें. बारीक लोक आनी वर्कर्स बी पळय आहा तांच्यो फॅमिलीज, दे ऑल गो टू द ESI. तांचे रूम्स बी एकदम बरे आहा. I always used to say that it is better to go to ESI hospital than the old hospice hospital. आता म्हणून डिस्ट्रिक्टान गेल्या, नाव इट इज बेटर. पण तांचे इन्फ्रास्ट्रक्चर भितरलें इट रियली, इवन ऑपरेशन थिएटर्स, एवरीथिंग इज गुड. दे कोविड टायम ESI hospital has saved the government. Actually ESI hospital has saved the government. आणि म्हणून हांव ताजे कडेन रिक्वेस्ट करता की डोंट गिव इट अप. तूं तें आपल्या लागना व्हडलेशें अशें म्हणून सोडून दिनाका. इट इज अंडर यू. आनी तुमी आनी बांदपाक सोदता नॉर्थाक. आय थिंक यू हॅव प्लॅन्स टू कंस्ट्रक्ट ESI हॉस्पिटल इन द नॉर्थ, 100 बेडेड. सो मातशें हें म्हाज्या जाग्यार घाल न्ही. माय रिक्वेस्ट टू यू, पर्सनल रिक्वेस्ट टू यू, प्लीज पूट दीस इन द इंट्रस्ट ऑफ द पुअर पीपल. देअर फॅमिलीज कॅन गो आनी दे कॅन डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचेर जो लोड येता तो लोड खुबसो कमी जातलो. तें मातशें तुवें करचें इतलेंच हांव सांगता आनी देव बरें करूं. थँक्यू स्पीकर. संकल्प आमोणकर. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion listed for today. Speaker sir, speaking on demand number 16, आयज आमकां सगळ्यांक खबर आसा जो आमचो रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसा आख्खे गोंयभर तांचे जी कामकाज आसा ती एकदम बरी चल्लेली आसा. कित्याक म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आमकां मिनिस्टराचो खूब आदार मेळ्ळो आसा. जेन्ना जेन्ना खंयच्याय इश्यूआक लागून आमी तेजे कडेन गेल्लेले आसा, तांकां कॉल केल्लेले आसा, जाल्यार सदांच आमकां सपोर्टाक येवन आमचे इश्यूज खुबशे पेंडींग इश्यूज आसा ते चालीक लायलेले आसा. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 16, हांव मुद्दाम आमच्या मिनिस्टराक सांगपाक सोदता हे बारीक इश्यू जे डे टू डे लोकांक इफेक्ट जाता. आनी हो इश्यू आसा ते आमचे मोटरसायकल टॅक्सीवाले. जे मोटरसायकल टॅक्सीवाले जे आसा, जे आपले भाडे मारता मोटरसायकलीचे, हेंच्या लागून आख्ख्या मुर्मगांव तालुक्यांत 8 जाग्याचेर नोटिफाय केल्लेले आसा तांकां, जे तांकां स्टँड म्हणून नोटिफाय केल्ले आसा, मोटरसायकल टॅक्सी स्टँड म्हणून. सो हे टॅक्सी स्टँड जे नोटिफायड केल्लेले आसा, बट तेजे अजून पर्यंत जे कलेक्टरान ऑर्डर पास करून ते धाडपाचे आसा ते अजून पर्यंत पेंडींग आसा. अशें तेजे भितरले 3 जे स्टँड आसा ते म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा, जे आमचे एक बायणा एरियेन आसा, हर्बर एरियेन आसा आनी सड्याचेर. हे 3 कडेन कितें हांव डेली येता वयतना तांकां पळयता, ते बावडे वतान थंयसर आपली मोटरसायकल घेवन आसा आनी ऑलरेडी नोटिफाय करपाक लागून तांकां धाडलेले आसा. हो लास्ट टायम सुद्दां हांवें एसेंब्लीन मांडलेलो आसा. हांव कंटिन्युअस फॉलोअप करता, बट कांय कारणाक लागून हो जो फायल आसा ती आमच्या कलेक्टरा कडेन आसा. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन, बारीक इश्यू आसा हो जी नोटिफायड जे स्टँड केलेले आसा हे पायलटांक लागून मोटरसायकल टॅक्सीवाल्यांक, हे तांकां बेगीनच्या बेगीन म्हाका दिसता ही ऑर्डर काडून म्हाका दिसता तांकां खंय तरी आमी आदार करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आतांच आमचो सिनियर मोस्ट कलिगान बाब दिगंबर कामतान उलयलें ऑन कॉम्पेन्सेशन. येस, हांव एग्री करता. आमच्या मंत्र्यान आतां खुबशे बरे फास्ट ट्रॅकाचेर घेतलेले आसा आनी कॉम्पेन्सेशन दिवपाक लागून. बट मुद्दाम हांव नजरेक हाडपाक सोदता कितें जे मामलेदारान रिपोर्ट गेल्या वर्सा जी नॅचरल क्लेमिटी जाल्लेली आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन, तेंचे अजून पर्यंत कॉम्पेन्सेशन मेळ्ळें ना. आयज आमी जेन्ना रिपोर्ट दिता जेन्ना आमी तेंचे लॉस जे आसता ते लाखांनी लॉस आसता, तेंचे आख्खे प्रॉपर्टीचे जावं तेंचे सामान भितर आसता ते. बट तांकां लास्टाक कॉम्पेन्सेशन कितें मेळटा, मेळोन एक 10,000, 15,000, 20,000 ते 25,000, तेजे वयर कांय मेळना. सो हेजेर आमकां खंय तरी लक्ष घालपाचें आसा. आनी जी पेंडींग केसीस आसा तांकां मातशें फास्ट ट्रॅकाचेर घालून हे क्लियर करपाचें आसा आनी तांकां तें कॉम्पेन्सेशन मेळपाची गरज आसा. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 33, स्पीकर सर, एक इम्पॉर्टंट विशय आसा आनी हालींच म्हाजे एलेक्यून 4B ऑन रेव्हेन्यू 19 तारखेक जेन्ना हांवें हो प्रश्न घातलेलो तेन्ना म्हाका जे आन्सर मेळ्ळा तेजेर हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता. एज पर द इन्फॉर्मेशन
there is already provision made in Goa state budget for state disaster response fund and state disaster mitigation funds. Also, there are funds received from the center for the purpose of disaster management. माझे इतलें सांगपाचें आसा स्पीकर सर, हे जे फंड्स आसा जे disaster management under, I request the Honorable Minister for Revenue to kindly consider and utilize the above fund for the purpose of construction of retaining wall. कित्याक खरेंच गरज आसा आनी ज्यो फायली PWD कडेन वयता पळय ताका टायम लागता आनी 2-2 वर्सां जालीं ती कामूच जायना स्टार्ट आनी तांकां थंयसर घरान रावपाक मेळना. आतां ती सगळीं जाण 2 वर्सां जालीं घराच्या भायर रावता, कोण GRB कॉलनीन रावता, कोण आपल्या सैरांगेर रावता, अशें हे सगळे कडेन स्प्रेड जाल्लेलें आसा. सो हांव मागताय जी रिटेनिंग हॉल जे कन्स्ट्रक्शनाक लागून आमी घातलेली आसा फायल, स्पेशली जी लँडस्लायड प्रोन एरिया आसा जशी बोगदा, जेटी, रुमडावाडा, देस्तेरो, सडा, हार्बर एक्सेट्रा, हे एरियेन तरी मातशें ऑन प्रायोरिटी घेवची पडटली आमकां ही रिटेनिंग हॉल बांदपाक लागून. तेज्या लागून हेजेर मातशें लक्ष घालपाक हांव मागता. पयरूच आयतार दिसूच सेम इश्यू जालो एक म्हाजो क्लोज फ्रेंड बाय नेम क्लिफ वाज आनी आमच्या कुठ्ठाळे कॉन्स्टिट्युन्सीन, आनी म्हाजो कलीग बाप आतोन वाज म्हाज्या बरोबर येयलोलो आनी थंयसर आमी ते इन्स्पेक्शन केलें. पयर एक आख्खो ते घर रावता आनी तेच्या फाटल्यान एक दोंगर आसा, ते सगळीं घरां आसा थंय, आख्खे ते कोसोन येयले आनी तेंच्या आख्खे घराचेर म्हणून तेंचे आख्खे किचन, तेंचो बेडरूम सगळो डिस्ट्रॉय जालो. तेजी मम्मी त्या टायमाचेर किचनान आसलेली, आवाज येता म्हणून ती भायर येयली मातशें सांगपाक कोणाक तरी आवाज येता फाटसून म्हणून, तेन्नाच ते कोसोन येयले आनी शी वॉज सेफ. सो अशे हे इश्यूज आसा आनी हे जाल्या उपरांत काल मामलेदार येवन तेंच्यांनी रिपोर्ट बीन सगळो धाडलेलो आसा. बट आयज खंय तरी अशें दिसपाक लागलां कितें हे जे तो काम करतलो आयज तो घर बांदूंक शकना, ते घरान तो रावूंक शकना. ही हॅड टू शिफ्ट टू हिज रिलेटीव प्लेस. कित्याक आयज ते क्लियर करपाक लागून थंयसर कोण मनीस ना, कांयच ना, ते सगळी डॅमेजीस आसा तेजे घरान पडलेले आसा. व्हडले व्हडले फातर, येदो व्हडलो फातर रॉक आसा तो हांवें स्वता पयलो तेच्या आख्ख्या किचनान भरलेलो आसा. जे पर्यंत ते काडना ते पर्यंत ताका मेळपाना. सो असली जेन्ना क्लेमिटीज जाता जाल्यार खंय तरी आमच्या गोवोरमेंटान अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंटाची कोण तरी फोर्स घालून फायर ब्रिगेडवाले येयले थंय सगळे, बट कोणा कडेन कांय करपाक जावना. सो ही मातशी ऑन प्रायोरिटी हांगा तरी मातशी, कित्याक एकूच घर डॅमेज जावना, 2-3 घरां डॅमेज जाल्या आनी ती परत लँडस्लायड जावपाची चान्सीस आसा. कित्याक वयर फातर झाडां आडकोन उरलेले आसा. मातशें जर ते आनी कोसळ्ळे जाल्यार आख्खे बाकीच्यांकूय इफेक्ट जातलो. सो हेजेर प्रायोरिटी घेवन थंयसर एक मातशें रिटर्निंग हॉल घालपाचो आमकां ऑन प्रायोरिटी हें करचें पडटलें. स्पिकर सर अशेंच उलयतना आमचे इम्पॉर्टंट केसीस जे म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा, गेलीं 10 वर्सां जालीं जे लोक सनदाक लागून, जी सनदाची केसीस आसा तेज्या लागून जे लोक डेली फावटी मारता आमच्या ऑफिसान, तशेंच रेग्युलरायजेशन ऑफ एन्क्रोचमेंट ऑन गव्हर्मेंट लँड, मागीर ट्रान्सफर ऑफ बार्केट एक्सेट्रा, असली खुबशी केसीस आसा जी आमच्या ह्या डिपार्टमेंटान पेंडींग आसा. स्पेशली कलेक्टरा कडेन हांव मागता ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन असली पेंडींग केसीस जे मोर दॅन 10 years आसा ऑन फास्ट ट्रॅकाचेर ऑन प्रायोरिटीचेर हे सनद दिवपाची, हे ट्रान्सफर ऑफ बॅकरेट हे मातशे ऑन प्रायोरिटीचेर घेवचे. आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमच्या मिनिस्टराचेर कितें तो हे इनिशिएटीव घेतलो, कित्याक इज अ व्हेरी डायनॅमीक मिनिस्टर जो सदांच हेल्प करपाक लागून आमच्या बरोबर आसता. स्पिकर सर, स्पिकींग ऑन व्हेरी इम्पॉर्टंट इश्यू, कित्याक म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा, म्हाका दिसता आख्खे गोंयभर खंयचोच हो इश्यू आसपाना, बट जेन्ना हांव उलयतां म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचेर उलयतां, आनी ही जी आसा ती आमची गोवा रिहेबिलिटेशन बोर्ड जी आमचे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाच्या अंडर येता. तेज्या लागून कित्याक हे जे लोक आसलेले जे आयज लोक हे गोवा रिहेबिलिटेशन बोर्डान रावता, हे 2 कडेन आसा म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन, एक बायणा आनी एक सड्यार. आनी हेंकां रिहेबिलिटेट कित्याक लागून केलेले, कित्याक एकदां थंयसर तारीवाड्याचेर नॅचरल क्लॅमिटी जाल्लेली आनी ती घरां सगळीं मोडलेली, आनी बाकीच्या लोकांक रिहेबिलिटेट केलेले जो आमचो प्रोजेक्ट येयलेलो नॅशनल हायवे जो आयज आमी पळयता, फ्लायओवर पळयतात, तेज्या लागून आख्खे फिशरमॅनांक थंयसरले काडलेले आनी तांकां हांगा अलॉट केले रिहेबिलिटेशन बोर्डान. आनी आयज त्या रिहेबिलिटेशन बोर्डाची अशी परिस्थिती आसा कित्याक थंयसर तांकां कोणूच आवय ना, बापूय ना, कोण ना. आयज तेंचे थंयसर पेंटींग केलेली ना बिल्डींग, तांकां उदक मेळना, तांकां सिरवेज डेली तेंची ओवरफ्लो जाता, तांकां उदक येयना थंयसर, तांकां इतले घराची तेंची कंडिशनां भितर वचून पळयली जाल्यार इतली लिकेजीस आसा, कितें आसा हेजेर मातसो लक्ष ना. सो हांव मागता जे तुमच्या डिपार्टमेंटाच्या अंडर येता, रेव्हेन्यूच्या अंडर येता, कित्याक म्हाका खबर आसा म्हाजो कलीग बाब राजेश फळदेसाय इज ट्रायींग इज लेवल बेस्ट, कित्याक ताणें स्वता येवन थंयसर इन्स्पेक्शन केल्लेलें आसा, सगळ्या लोकांक तो येवन मेळलेलो आसा आनी तो आपल्या सायडीकसून प्रयत्न चालू करीत आसा. म्हाका दिसता ताका मातसो आमचो डिपार्टमेंटा कडसून सपोर्ट मेळ्ळो जाल्यार म्हाका दिसता फास्ट ट्रॅकाचेर हे कामां जातलीं. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा आमचे कलिकाचे कडेन राजेश फळदेसाय कडेन कितें पेंडींग कामां आसा ती रिहेबिलिटेशनाची बोर्डाची ऑन प्रायोरिटी तो करून घेतलो म्हणून. स्पिकर सर, स्पिकींग ऑन डिमांड नंबर 52 लेबराचेर,
आतां सगळ्यांनी हांगा उलयले, म्हाज्या कलिगांनी उलयले. आय एम ऑल्सो गोईंग टू, कित्याक हो इश्यू हांवें 0 आवराचेर मेन्शन केल्लो. Recently, 46 permanent workers from the employed at Durailand Private Limited. हांगा तांकां अचानक तांकां काडून उडयलेले आसा, जे परमनंट लोक आसलेले, and they were working there for last 25 years. 25 वर्सां जाली सर थंयसर ते काम करताले आनी तांकां सडनली तांकां काडून उडयले. कित्याक उडयले तें खबर ना म्हाका आमकां. बट आय रिक्वेस्ट द मिनिस्टर फॉर लेबर टू स्ट्रॉंगली, मातशें तुमी स्ट्रॉंगली सर, तुमी इंटरव्यू जा. CM इंटरव्यू जाल्लो आसा. CMान म्हाका दिसता लेबर कमिशनराक जो आयज आमच्या बरोबर आसा हांगा, तेकावूय सांगलेलें आसा. बट आयज पर्यंत तेंचेर एक्शन जावना. म्हाका दिसता ते काल जे लोक ते आसले ते मेळपाक गेलेले आमचे लेबर कमिशनर. हांव मागता लेबर कमिशनराचे आनी आमच्या मिनिस्टरा कडेन, कित्याक तांकां जाता तितले पर्यंत तर रिएम्प्लॉय करपाचें. जर रिएम्प्लॉय जायना जाल्यार तांकां सेटल तरी करपाचें एज पर देअर डिमांड. जे तेंचे डिमांड तेंच्यांनी घातलेले आसा, बारीक डिमांड घातलेले आसा. इवन CMाक तेंच्यांनी सांगलां आमचे इतले डिमांड आसा, ते डिमांडाचेर तरी हे कंपनी कडेन आफोवन म्हाका दिसता सेटल करपाची. दीस कंपनी मायट बी अ इंटरनॅशनल कंपनी, भायर आसूं शकता तेंचे, बट खंय तरी आमचे गोंयकार लोक हे जे इतली वर्सां जाली, 25 वर्सां थंय काम करताले, तेंच्या लागून. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा आमच्या मिनिस्टरा कडेन, ते आमचे लेबर कमिशनरा कडेन उलोवन तेंच्या कंपनीच्या लोकांक आफोवन, ते लोकांक आमचे काम करताले त्या लोकांक आफोवन थंयसर म्हाका दिसता हो इश्यू सॉर्ट आउट करतलो. आनी जे ते आमचे हांगा राजात मैनाचेर बसला, तो तेंचो एकदाचो जो तेंचो ते थंय सगळे जाण बसले आसा ते क्लियर करपाची गरज आसा. स्पिकर सर, सेम इश्यू आतां आनी एक जावपाक लागलेलो आसा, परत वेर्नाच जावपाक लागलेलो आसा. कंपनी बाय नेम मायक्रो लॅब लिमिटेड एट वेर्ना is forcing their workers to resign without assigning any reason. तांकां फोर्स करपाक लागलेलो आसा की तुमी रिजायन जाया म्हणून. जे लोक थंयचो ऑलरेडी 42 लोकांक तेंच्यांनी फोर्स केलेलो आसा की रिजायन जाय. हू आर वर्किंग दे फॉर लास्ट 8 to 10 years आनी तेंची आख्खी फॅमिली हेंचेर डिपेंड आसा. आतां परत जे ड्युरेलायनान केला तेच हे कंपनी करपाक सोदता, मायक्रो लॅब लिमिटेड, सेम फोर्स करपाक लागलेले आसा. सो मागता हेजेर मातशें आमच्या मिनिस्टरान लक्ष घालून हे जे अशे कंपनी जर हांकां फोर्स करपाक लागले आनी लोकांक जर भायर उडोवपाक लागले जाल्यार व्हडलो अन्याय जातलो आमच्या गोंयकारांचेर. स्पिकर सर, स्पिकींग ऑन दॅट सेम इश्यू लेबराचेर, कित्याक लेबराचेर खुबशे इश्यू आसा. हो इश्यू आसा तो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचो आसा. कित्याक तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली, जी आमची मुर्मुगांव पोर्टान पयलीं वेस्टर्न इंडिया शिपयार्ड म्हणून आसलेली, जी वेस्टर्न इंडिया शिपयार्ड लिमिटेड कितलेशे लोक कामाक आसलेले आनी आमचे सगळे कॉन्स्टिट्युन्सीचे लोक आनी आमचे वास्कोच्यान तशेंच गोंयचे लोक थंय कामाक आसलेले. 2016 ही कंपनी बंद जाली. ही 2000 जेन्ना कंपनी बंद जाली जाल्यार तांकां लोकांक अशेंच काडून तेंच्यांनी रस्त्यार उडयले. आयज पर्यंत तेंचे कसलेच सेटलमेंट जाल्ले ना आनी तेंची केसीस आसा, दे आर बीन पेंडींग बिफोर लेबर कोर्ट एंड नॅशनल कावन्सील ऑफ लॉ ट्रिब्युनल. आनी हे ते तेंचे पेंडींग आसा रिगार्डींग दे आर पेंडींग सॅलरीज एंड फूल एंड फायनल सेटलमेंटाक लागून तेंचे थंयसर पेंडींग आसा. सो हांव मागता हेजेरूय आमकां लक्ष घाल, कित्याक दे आर अरावंड मोर दॅन 242 वर्कर्स जे थंयसर काम करताले आनी हेंच्या लागून हे 2016 आयज आमी 2024 आसा, ऑलमोस्ट 8 वर्सां जाली. आयज ते लोक खंय खंय आसा म्हाका खबर, तरी आसून ते लोक येवन म्हाका मेळटा. आयज तेंची हालत पळयता, कोण खंयसर वॉचमॅन म्हणून कामाक आसा, कोण पिवन म्हणून कामाक वयता, आपली फॅमिली चलोवपाक लागून ते अशे वायट दीस काडपाक लागलेले आसा हे जे वेस्ट इंडियन कामाक करताले 242 वर्कर्स. कित्याक हांव पळयता तेजे भितरले एकट्या भुरग्याक हांवें पळयला फाटल्या दिसान तो इतलो त्रासान पडलो, ताका कॅन्सर जालें. आयज तेजे कडेन बॅकिंगाक आनी सपोर्टाक कांय नासलें. असल्या लोकांक तरी आमी खंय सपोर्ट करपाची गरज आसा, कित्याक ही ऑलरेडी तेंची केस जाल्यार म्हाका दिसता बॉम्बे एक लिक्विडेटर एपॉयंट केल्लो आसा, बट तो आजून पर्यंत ती केस डिस्पोज करना आनी कांयच सेटलमेंट करना. हेजेर हांव मागता आमचे मंत्र्यान हेजेर मातशें लक्ष घालून ही वेस्ट इंडियाची केस खंय पावलेली आसा आनी तो लिक्विडेटर कोण एपॉयंट केल्लो आसा ताका हांगा आफोवन आमच्या गव्हर्मेंटाच्या थ्रू आफोवन तेजे कडेन खंय तरी वासपूस करपाची गरज आसा. स्पिकर सर, स्पिकींग ऑन डिमांड नंबर 60 हो सगळ्यांक इम्पॉर्टंट इश्यू आसा आनी आमकां खबर आसा, बट खंय तरी अशें दिसपाक लागलेलें आसा. रिसंटली वी हॅव कम अक्रॉस द कंपनी बेस्ड इन गोवा carrying out recruitment process outside state for jobs at their unit in Goa. आता ही कंपनी एक आसा इंडिको रेमिडीज वेर्नाची आनी तशीच एनक्यूब इटिकल प्रायवेट लिमिटेड मडकय. हेंच्यांनी दोनूय कंपनी रिक्रुटमेंट खंय केले, एडवर्टायजमेंट खंय केले, गोंया भायर. आनी भायल्या लोकांक ते एडवर्टायजमेंट करून गोंयान हाडपाक रिक्रुटमेंट करपाक लागलेले आसा. दीस मूव्स टोटली डिप्रायविंग आवर गोवन अनएम्प्लॉयड यूथ फ्रॉम द जॉब्स. हे जी कंपनी गोंयान आसा हेंच्यांनी फक्त जे एडवर्टायजमेंट आसता ते आमच्या गोंयान करचे, आमच्या गोंयच्या लोकांक घेवचे. ह्या हांगल्या लोकांक जर एडवर्टायजमेंट तुमी गोंया भायर करपाक लागले, महाराष्ट्रा, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश, बाकीचे कंट्रीन, दिल्ली बीन, जाल्यार आमच्या आनी गोंयकारांक कशें एम्प्लॉयमेंट मेळटा. सो हे जे एडवर्टायजमेंट जाता ते एडवर्टायजमेंट जावचे न्हू, हेजेर लक्ष आमच्या लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट मिनिस्टरान दवरचें. स्पिकर सर,
आयज एम्प्लॉयमेंट म्हणटा तो एक मेजर इशू जाल्लो आसा आनी हांव जाणा सगल्यांक तर गव्हर्मेंट जॉब तर मेळोंक इम्पॉसिबल बट गव्हर्मेंट जॉब मेळना सुद्दां जाल्यार खंय तरी प्रायवेट सॅक्टरान जॉब मेळोंक जाय आनी हेज्या लागून हांव मागता आमच्या मंत्र्या कडेन कित्याक अशी जॉब फेअर जी तुमी करता सगळे कडेन कित्याक आमी पयला जॉब फेअरासून भरपूर प्रोडक्टिवली भायर सरता आनी खूब लोकांक बेनिफीट मेळटा असो एक जॉब फेअर जो आसा तो आमच्या एक मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन करचो जेच्या कारणान आमच्या मुरगांवचे जे लोक आसा या मुर्मगांव तालुकाचे जे लोक आसा तांकां चडांत चड बेनिफीट मेळटलो स्पिकर सर चड टायम घेयनासतना डिमांड नंबर 72चेर उलयतना देर इज अ सिरियस इशू आनी स्पिकर सर तुमकां मंत्र्याक हें खबर आसा issue of non-performance of remediation of legacy waste at Headland Sada in the first phase by the contractor nominated by the Goa Waste Management Limited. Several inspections जाले सर इवन आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर थंय इन्स्पेक्शनाक येयलो आनी तेणें तांकां टायम बाउंड टायम सांगलेलो कितें बाबा हे बेगीनच्या बेगीन बिफोर मनसून हे तुमी काडचें म्हणून एज पर द फायंडींग इट वॉज observed that the RDF was mixed with the inert and hence the contractor was asked to remediate the proportion of the dump of the side of the MMTC building and complete the same before the monsoon. But still it is not done. Minister मुद्दाम सांगता सुद्दां अजून पर्यंत ताणें केल्लेलें ना. However, he has excavated litter portion, धाकटोसो पोर्शन तो MMTC बिल्डिंगे कडेन आमी पळयलेलो मिनिस्टर तो इल्लो काडला आनी वयर दवरला आनी तेजेर कांयच काम केलें ना आनी ती फूल प्लॅस्टिकान भरलेली आसा कित्याक वयर काडून तो फ्लॅट एरिया आसली थंय दवरलेली आसा ताणें स्पिकर सर जशें मिनिस्टर आमी जेन्ना सर्वे इन्स्पेक्शनाक येयलो तेन्ना पयला थंयसर एक रिटेनिंग हॉल बांदपाची गरज आसा कित्याक तो कचरो जो आसा तो सगळो व्हांवून पावसान आख्खे तो दर्यान वयता एरेबियन सीयान सो ते जावचें न्हू म्हणून तुमी एग्री जाल्लेले आसा मिनिस्टर ते बेगीनच्या बेगीन एक रिटेनिंग हॉल बांदची आनी तो जागो आसा जसो तुमी म्हाका प्रॉमिस केल्लो थंय कम्युनिटी हॉल बांदून दिता म्हणून सो त्या जाग्याचेर एक मातसो आमी तो प्रपोजल घालचो आनी बेगीनच्या बेगीन एक कम्युनिटी हॉल बांदून घेवचें इतलें सांगून हांव तुमकां देव बरें कर म्हणटा थँक्यू Honourable Member C. Nilesh Kabral. Speaker sir, I rise to support demands placed on the table of the House, demand number 7, 15, 16, 33, 52, 60, 72. And I would like to first bring it to the notice of the Honourable Minister. I will go into the full demands for grants for the year 2024-25, the list for discussion on demands. Waste management is nowhere there in that. It is science and technology. I think you should create that waste management head and take a budget head separate from Honorable CM, because that is the main thing in Goa we are looking forward from you to take care of the waste which is there. Speaker sir, I want to first congratulate the Honorable Minister, because Sansado, I remember in this so many years I was there in this house. All the time this issue used to come. Ultimately it has been cleared. Small thing which is there which is being removed. Kakoda plant we आमी commission केल्लो waste management under, and he has been instrumental in bringing the e-stamp. He is also who reduced a lot of pending cases with the collectors by continuously following up. He is also in the process of giving just now Digambar Kamat Baba Sangle immediate relief, which was never happening. I think there is not only in one case; it's everywhere. So the first time I said 2 lakh rogade kadun dila. I don't know. Maybe it was influenced by honorable MLA and phone करून भी तुका सांगले. But अशे it should be entire Goa. आमी follow up करता. मागीर 2000-5000 काढून दिता. अशे जावपा जायना. तेच म्हणटा 2000-5000. So please you go, because every time estimates are prepared. आता करून घेवचे स्पीकर सर. आज तू एक initiative घेऊन ban on transfer of agricultural land. Also be हे करून तू इथं ban केला is a good thing what you have done. But still then, सगळे positive असताना, I will try to tell some things which I think still can be improvised in your system. आज DSLR, ISLR जे डिपार्टमेंट तुझे अंडर आसा, आज तुम्ही सांग्यार करता म्हणला बजेट स्पीचीन, ते बेगीन करचे कित्याक आमचे केपें लोड जाला आनी मागीर ताका 2 चार्ज जालो तो 1 दिलो. पूण इश्यू इज वॉट हॅपनिंग, लॉट ऑफ केसीस पेंडींग उरता लोकांच्यो, आनी हें उरता तेन्ना फॉर वेरियस स्मॉल इश्यूज हांव परतून रिपीट करता. When I was a minister, I know I should come and follow up. Right? Lately, I have not been following up. But I think you should go ahead with that. First thing is, जे common boundary, म्हणजे village boundary, अजूनही ते settle करू ना. माझे 3 cases हांवें दिल्ल्यो, almost 1 year back. आणि I told you super हे जाल्लें आसा. But somehow your department is not ready to take it up as a challenge. I said take for my constituency. You remember that? अजूनही करू ना. म्हणजे I explained to you there is no man's land in between 2 village boundaries. Almost 3,000 square meters of land or 4,000 square meters of land. Whether it is not here also, not there also, it is not settled. So I think this type of cases you should take up. And village boundaries are problem everywhere in Goa. But because it is there,
you cannot remove. Today, digitalization, today technologies have changed, artificial intelligence has come, everything is in proper shape. So I think you should be able to do it. Kindly take it up. Speaker sir, cases pending like ISLR, I will tell you. Now I have taken up as a MLA, because I am free now, as a MLA, acquisitions done in 1970s and in block survey are still not transferred in government land. Subsequently, those people have sold that land and they have mutated and partitioned government lands. I have taken up, now I will be coming back to you and your law secretary and you also, is what is the solution for this problem? Because this was acquired in block surveys. And now when you go to put in the survey map, आता सर्वे रोड आसा पण तेका मार्टिशन आनी म्युटेशन केला हेका कायदो ना वो करूंक पडटलो तुका कसो करपाक गव्हर्मेंटाचे जागे ते सो ह्या सगळे गोष्टी म्हाका दिसता तुवें बसपाक जाय टायम दिवपाक जाय आनी करूंक घेवपाक जाय आनी हेजे खातीर हांवें तुका लेटर बरयल्लें आसा ऑलरेडी आनी तेका सोल्युशन काडपाचें हें तुवें पळोवपाक जाय स्पीकर सर कित्याक आज म्हाज्या मतदारसंघान जेन्ना रस्ते आमी करपाक वयता कोण 1 स्क्वेअर इंच ना वाडोवपाक पूण एक्वायर केल्ले जागे आजुनूय पार्टिशन जावं ना सो हेका सिम्प्लिफायड प्रोसेस करपाक जाय आनी हो सिम्प्लिफायड प्रोसेस करपाक तुज्या हातीन आसा हे कशें करपाक यू आर द गव्हर्मेंट सो यू शूड ब्रिंग द सोल्युशन टू दीस प्रॉब्लम एंड आय वॉन्ट यू टू हॅव अ मीटिंग ड्युरिंग द असेंब्ली सेशन after because I didn't want to demand तुझे demands आसले आज I didn't want to after that I want you to put it on record I'm putting on record that I've asked you time and this to bring on entire department so that I can tell you and highlight what are the issues. Speaker sir, when we go to land record and settlement, as I told you, आमचे जे 114 आशिल्ले हितू भितर थोड्यो गोष्टी जेन्ना सर्वे प्लॅनार घरां दाखयल्ले आसा ते एरिया भितर तूं कन्वर्जन करून दिता म्हणजे तितले सेटलमेंट तुका एप्लिकेबल ना म्हणजे तुजे कन्वर्जन सनदाचे तितले मायनस करता पूण स्पीकर सर हे केले 1972 आनी 1972 आमी घर मातशें वाडयल्लें आनी त्याच घराक एक्सटेंशन केल्लें आसा तेका सोल्युशन तुवें काडूंक ना आजुनी आतां हितू भितर ते घर जर कवर करता कित्याक फॅमिली तेन्ना आशिल्ली तुवें सरकारान टॉयलेट बांदपाक लागल्यो तुवें सरकारान खुबश्यो गोश्टी करपाक लागल्यो तो एक 4-5 मिटर वाडयल्या लेट देम हॅव द बेनिफीट बिकॉज इट इज बिकॉज ऑफ द गव्हर्मेंट रिस्पॉन्सिबिलिटीज दॅट दे हॅव एक्सटेंडेड द हाऊसेस सो लेट देम कम ऑन द सर्वे आय हॅव सीन इन केसीस माय कॉन्स्टिट्युएन्सीज where they have put in cases and I have been following with deputy collector but he is unable to bring solutions. Those people have to take a demolition notice काढल्या म्हणजे त्यांचे घर 70% or 65-70% of the घर is houses inside the survey boundary in the तुझ्या प्लॅना भितर and 25% of the extension house now you are asking to break. So somewhere solutions are common people is a people. You have to find solutions to these problems. I have been telling you speaker sir. Speaker sir, दुसरी गोष्ट जी आसा जे आज आमी पळयता की तुवें 2016 आमी रेग्युलेशन एक्ट काडलेलो आनी आजुनूय त्यो केसीस काबार जायना फॉर वेरियस रिजन्स आतां म्हाका सांग स्पीकर सर तूं रेव्हेन्यू मिनिस्टर आनी तितू भितर एक्टा भितर TCPचे सगळे कन्करन्स घेवपाक जाय आशिल्ले आतां तितू TCP भितर हांव जर इन्फ्लुएन्शियल आसा जाल्यार हांवें जर एप्लिकेशन घातलें जाल्यार म्हजो झोन चेंज जाता तुवें खबर आसा आतां तूं रेव्हेन्यू मिनिस्टराचें जें म्हजें घर ऑलरेडी बांदलेलें आसा आतां तेका रेग्युलरायज करपाक मागता हांव पयशे भरता हांव ताचे 2016चे पयलींचीं घरां तेका तूं TCP सांगता हें तें म्हणटा आनी तूं करून दिना म्हाका समजना कितें आहा स्पीकर सर कायदो बदल परतून आनी करून दी म्हाका समज गायडलायन्स तूं चेंज कर गायडलायन्स तुवें केल्ली आसा सो गायडलायन्स हें करपाक म्हणजे तुजें तेंच घर जर हांवें वचून TCP कडेन एप्लिकेशन केल्लें म्हणजे करेक्शन करपाक तें जाता पूण तुजे कडेन म्हजें रेग्युलेशन करपाक जाय न्हय कित्याक स्पीकर सर हेजेर मातशें तुवें लक्ष घालचें स्पीकर सर बिकॉज रेग्युलेशन इज युअर एक्ट इट इज नॉट अ TCP एक्ट and I think people have been staying for donkeys years in those houses and they are now trying to get it regularized. Only land belonging to them, forget Komidat, for that I'll take it separately. But तुझ्या आपणाच्या जाग्या भितर जे करपाक जाय हेजे तुवें लक्ष घालून करपाक जाय स्पीकर सर दुसरी हांवें म्हज्या मतदारसंघाचें सांगलें स्पीकर सर म्हज्या मतदारसंघान अशी 17 घरां आसा हांव फॉलोअप करीत आसा आनी 17 घरां खामामोळ्या वाठारांत जे सर्वे प्लॅनार लागलेली आसा अंडर द रेग्युलेशन ऑफ एन्क्रोचमेंट ऑन गव्हर्मेंट लँड दे आर एम्पावर्ड टू बी 20 वर्सां जालीं स्पीकर सर तेंचें आजुनूय रेग्युलेशन जायना एक डॉक्युमेंट मागला दुसरो डॉक्युमेंट मागता तिसरो डॉक्युमेंट मागता फायली वयर येता सकयल वयता स्पीकर सर म्हाका खबर ना तेंची घरां लागलेली आहा सर्वे प्लॅन आनी कितें दिवपाचें तुका डॉक्युमेंट तेंच्या पुर्वजाचें नांव आसा म्हणजे म्हाज्या बापायचें वा म्हज्या आज्याचें नांव आसा आतां हांव तो म्हजो आजो आनी बापूय मेलो आतां हांव जितो आहा सो ही शोईंग दॅट इट इज बिलॉंगींग टू मी आतां तूं तेका आनी डॉक्युमेंट हाड म्हणटा तूं शो दॅट इज हाऊस आय डोंट अंडरस्टँड मातशें बसून घे म्हाका ही मिटींग म्हाका जाय आय एम ब्रिंगींग ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस इट कॅनॉट कंटिन्यू This week you have this. I'm just telling you, clarify because they're just running around the bush. And Regulation Act is under you. I'm not saying regularize new structures. This way they are regularized by you, showing in the survey plan with their names in 114. They are asking for regulation. This type of cases should be taken immediately. 20 years and not take 18-20 years, Speaker sir. Speaker sir, दूसरी गोष्ट असा हांवें सांगला की
आता केसीस जे आसा वेर गव्हर्मेंट हॅज एक्वायर्ड लँड आनी तेंचे तुजे ISLR कडेन म्युटेशन पार्टिशन जायना, थोड्यो एक्वायशन केला पूण तांकां 1 in 14 जावंक ना म्हूण ते आतां आपल्याचें नांव हाडना. आतां त्यो तुजे कडेन पेंडींग आसा, लायक आमचे कुडचड्या वयले म्हणजे केपें आतां मडगांव पेंडींग आसा. दे आर हेल्पिंग, दे आर गूड ऑफिसर्स, नॉट दॅट, बट एवरी टायम यू हॅव टू पॉयंट आउट, एवरी टायम वाय इज दॅट? सो केसीस वीच आर एक्वायर्ड बाय गव्हर्मेंट लॉंग बॅक, because their names are not coming in 114, that is why the government name is not coming. But that is a different issue. Let the other part be remain like that only, but your cases should be finalized. म्हणजे तुझे एका म्हणटा कितें तें आमगेले for these cases are pending within your court in Margaon, because DC cases म्हणटा पळय त्यो. So why it is so lot of the so many cases are there. You compile them together and find solutions, Speaker sir. Speaker sir, you remember that in the past, as I said, we were flying to find solutions for Comunidad issues. There was an act brought in 2001, and there was a section amendment, Article 372A. I have spoken to you also, and it was a specific date, because somebody has a different mindset of a different date, that is up to them. But they are already enjoying. I am also part of a Comunidad. I also am a zonekar. I am also a shareholder. But if lands have been encroached for so many years, and there is nothing coming to the Comunidad, we are not going to be able to break those houses also because of humanitarian grounds. We go to court. So if this act was introduced in 372A in 2001, it's still there. It is just because some affidavit was given in Supreme Court doesn't mean that act is not, the act is there. You please reintroduce and regularize those people at least. They will pay their money. Whichever cut-off date you come, they will pay the money in the Comunidad. At least I don't know about other Comunidad. आमचे मतदारसंघ आमचे Comunidad काय problem ना. So please do it. I've been telling you. So I think you have to find solution. Because as Benji said, he put a nice poem for you. So that poem has reflection should come in realistic ways, which you do, which you, if you want, you can do. I know that. But you please take it into account and please get it done, Speaker sir. Speaker sir, दोनों 3 मिनटां दोनों तुम्ही आणि उलयता, Speaker sir. तुमका खबर आसा, Speaker sir, that regional plan was based on 2021, which is there. Revenue code is much before that, in 1968. Regional plan N and off gets differentiated. But your 1968 under rule for Sanad, under rule 11, I think look into the examination of that. You are more powerful than the TCP. And as I said, you have to provide, see under the rules, Goa Dam and Due land revenue conversion of use of land to non-agricultural 1969, rule 1 on regulation Sanad to be granted. So I am talking about, you understand what I am saying. Sanads are your baby, not their baby. So if I ask for you a Sanad for conversion, you ask me to ask TCP. So TCP, whether it is settlement zone is the first question. Now, whether it is settlement zone, you ask for the certificate. You put in your system, regional plan 2021 is integrated. Maybe not updated with the new conversions. But I think together with artificial intelligence, you can do it on yourself in your office itself. So please look into those things. That's why I'm saying I will not repeat all this again. You asked, you said next week you're going to make a meeting. I will bring this entire agenda. There is another thing I would like to bring to your notice. Is, don't mind the Speaker sir, is under the science and technology, as I was telling you, Kuchade waste treatment zalo. I've been following with chairman, I poiru issue kadla. 5,000 square meter तुवें जागो घेवन आमकां मुन्सिपालिटीक पोतून दिवपाक जाय. हो इशू पोतून रिपीट जाता. 3 वर्सां पयलीं कॅबिनेटान एप्रूव जाला. हांव नागो कित्याक हांवें NOC दिल्या जाग्याची ओनराची. कित्याक टायम लागता म्हाका खबर ना. तो जागो एक्वायर करून आमकां मुन्सिपालिटीक दिवपाक. आमी बाकीची आतां मडगांवची गार्बेज बी घेवपाक लागल्या. सो म्हाका खबर ना कितें जाला तें बंद करपाक जाय. हांवें राग करता. NOC दिली. आमी NOC दिवन 1 वर्स जालें NOC दिल्या. ते एक्वायर करपाक तुका लँड ओनराची. सो यू कन्सेंट म्हणल्यार एक्विशन करून आमकां हँड ओवर कर न्ही स्पीकर सर. लोक म्हाका विचारता तुका काय ना, तू सरकाराचो म्हणटा, तू कित्याक करून घेना म्हणटा. सो आय एम रिक्वेस्टिंग एज मिनिस्टर, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, चेअरमॅन ऑल्सो एग्रीड. बट सम आय डोंट नो वॉट इज समथिंग लॅकिंग. देन प्लीज टेल मी. आर यू आस्क पीपल. आय हॅड अ मीटिंग. यू हॅव मेड अ कमिटी. आमच्या मतदारसंघात पयर कमिटी केली. यू हॅव अप्रूव्ड, CM हॅज अप्रूव्ड, एंड नाव वी आर मॉनिटरिंग. बट ते 5,000 स्क्वेअर मिटर जे मुन्सिपालिटीक दिवपाक जाय टू टेक केअर ऑफ देअर, बिकॉज दे वॉन्ट टू पुट द इन्स्टॉलेशन प्लांट, इन्स्टॉलेशन फॉर एनिमल्स, डेड एनिमल्स. We want to put an incineration plant there in that 5,000 incineration for dead bodies, because sometimes people cannot afford today. As there there are bodies which are not there, so we want an incineration there also. So 2 different places. So we want that land, because we don't have the land which was there with us. We have taken. So please see that it is given before the next assembly session and everything. We don't want a 3,500 with a tri-party agreement. We want 5,000 independently for us. Because sir, secondly, Honorable Chief Minister has been there on the assembly last session, that we are taking garbage from various places. Other people are refusing.
Kuchore people have not refused. Till today, your tender has not come. Don't give me excuses. Why that tender of Kuchore constituency on the floor of the House, which was promised by you and Honorable Chief Minister, why the tender is still not come, Speaker sir? My people should be, why they should be paying garbage fees? They are taking from other, सगळ्या वयल्यान आपणा garbage नाका, त्यांना garbage नाका म्हणटा. आमी जेन्ना घेता, आमकां tourism belt ना, आमचो जाता 20-25 टन दिसाक. आमी घेता 100 टन. So म्हाका दिसता हें खंय तरी तुमी एडमिनिस्ट्रेशना कडेन that's why I said administratively you are good but you should get it done, then only people will say. So मातशें ते मातशें करून घेवचें कित्याक I promise that next financial year we will do only nominal 1 rupee charge from every household. This has to happen for my constituency because we are here to help the government, Speaker sir, because very important issue, Speaker sir. तुवें तुजो सोसडो काबार गेलो म्हणून ओगी रावता तूं, तेणें केलो तुजो काबार, तूं वर्सां थिंगा हांव कितले वर्सां जाल्यार पळयतालो तुका बोवाळ मारतालो तो सोसडो सोडो, आतां सोडो तेका थँक्यू तूं म्हणचो ना, हांवें म्हटलं थँक्यू तेका कित्याक आमकां वास येतालो वयता तेन्ना, पूण म्हजो कुचेडे सोसडो करपाक दिवचो ना. सो हेजेर खातीर तुवें मातशें करून घेवचें स्पिकर सर. स्पिकर सर जाल्यार 2 मिनटां घेता स्पिकर सर, 2च मिनटां घेता स्पिकर सर. स्पिकर सर, वेस्ट मॅनेजमेंटच्या उलयता तेन्ना हे 2 गोश्टी हांवें सांगला, पूण एक व्हेरी इम्पॉर्टंट जे गोश्ट आसा, सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजी डिपार्टमेंट तुजे कडेन आहा. आमचे भुरगे आज पळयता म्हाज्या मतदारसंघात काल काकोडकर भुरगे स्कुलाचे भुरगे तांकां दे हॅव गॉट इनोवेशन प्रायज, दे आर नाव गोइंग टू रिप्रेझेंट द स्टेट. वॉट हॅव यू गिवन फॉर देम? वॉट आर यू डुईंग फॉर देम? Why are you not? Because today the young minds are there, they are sitting in front of us, they have got innovative ideas, but sometimes they lack funds. They are unable to give, and your schemes are all outdated. You bring in new schemes for these young boys and girls who are there to do innovation, because these people are the future of our country. Robotics is one thing, Honorable CM is doing education system, but science and technology is a big department, innovation is there. So please bring in schemes for these young friends of ours who are here to help us in supporting new inventions. Their minds work in different directions, Speaker sir, and it is you who have to bring in. If you want my help, I can make this for you and give it to you. But I think every school, there should be somewhere where these youngsters are given an opportunity, because they don't have financial stability. Parents refuse to give them because sometimes their innovations are far bigger than what you can and I can imagine. So I think you should bring in something. CM has brought in robotics, one thing. That is different, but that is not enough. There are so many other inventions we can bring. As I told you yesterday, I'll share the report of yesterday, my students, 2 students who have been selected to be ISRO, part of ISRO, and they will be representing Goa in Delhi. So there are a lot of people like this, Speaker sir. Speaker sir, अनेक minute घेता Speaker sir. आणि आमचे लेबर and employmentचे हांव ESI हॉस्पिटलाचे उलयला. Wherever I could speak, I am speaking it again. ESI हॉस्पिटल बरें बांदलेलें आहा. तेन्ना काँग्रेस गव्हर्मेंट आशिल्ले, ओवरनायट BJP येवपाचें म्हूण खबर आसलें, 2 दीस पयलीं इनॉग्रेशन केल्लें. तुका खबर आहा, हांवें सांगपा नाका. पूण तें आतां इनॉग्रेशन करून आतां 15 वर्सां 12 वर्सां जालीं. तेका फूल फ्लॅज प्रॉपर डॉक्टर्स करपाक जाय. पयलीं तुमी ESI, I am a businessman, म्हाजे ESI, I am paying around 85 people ESI, but they don't have any benefits. Why should I pay you? Why should they be paid? I have been telling this every time. And सदां सांगता Speaker sir that ESI हॉस्पिटला भितर तुमी काडटा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हाडटा, मागीर काडटा GMCन धाडटा. जे लोकल आसा तांकांय त्रास. पयशे तुमचे कडेन आसा Speaker sir, पयशे ना दुसरे भशेन. सो थंय पयलीं कितें जातालें, बिफोर द हॉस्पिटल दे गिव्स यू रिकमेंड टू Apollo, Vikata Hospital, other hospitals for doing the surgeries. That also you have stopped. You first go to government. So why should I pay you for ESI? Please put in proper specialist. तुवें आवडतना आसतना 100 नर्सी एडवर्टायजमेंट दिल्लो, तो नर्सी ना आनी कांयच ना, एडवर्टायजमेंट ना. म्हणजे सांगपाचें कितें आहा? No, but GMC don't have, sir. Sir, Speaker sir, GMC is for people, common people. They are not for people who are being paid by ESI. They are paying ESI. Their contribution is there. Employees' contribution is there. Why should you send them to GMC? You don't send them. You make your hospital. You tie up with other people. Let them also try. Why firstly GMC इतलो ओवरलोड जाता, कितले लोक आसा Speaker sir, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान अजून ते करता म्हणटा करताले, पण तू ESI करून दाखय न्ही. तुझ्या भितर सगळे ऑपरेशन थिएटर आसा, सगळे वेअर इज बीइंग यूज्ड. सो मातशें कर Speaker sir, because that is I am going to ask you every time now and then Speaker sir. Speaker sir, लास्ट एकूच सावंड परमिशन जे आसा हें ऑनलायन सिस्टम करपाक जाय, बिकॉज हार्ड कॉपी दिवपाची गरज ना वेरेवर. सो तुवें आतां सगळे सिस्टम तुजे ऑनलायन केल्ले आसा आनी सावंड परमिशन ऑनलायन करून एप्लाय ते पयशे भरपाचे सिस्टम 3000 रुपया 2000 रुपया कोणाक जाय ते करतले. सो फिजिकल मुवमेंट ते बंद कर, ऑनलायन एप्लिकेशन एक डिवायस करून GL कडेन करचें घेवचें. आनी लास्ट CMय आतां इज देर इन द हावस. I would request that the 3rd district, म्हणजे 2 कलेक्टर आहात, 3rd district collector आमचे केपें तालुक्यात कवरिंग सांगे, काणकोणा आनी आमचे धारबांदोडा भाग, बिकॉज आमचे बॅकवर्ड क्लास आसा ते थंयच्यान मडगांव वचप आनी थंय रावन कलेक्टराचे खूब टायम लागता. सो हांव रिक्वेस्ट करतलो अंडर ST म्हणजे फंड खूब आसा, तो एक डिस्ट्रिक्ट कलेक्टराचे बिल्डींग जावचें थंय एरिया भितर, बिकॉज दॅट इज द केपें इज द बिगस्ट तालुका ऑफ ST.
Kepe Taluka is the highest taluka in entire Goa. So I am asking Honorable CM to make the third district of revenue in Kepe Taluka, which can cover Concord and other districts, so that we can have a proper district there, so that their problems can be adhered to. And there is a lot of money in the ST budget in the center here to make this taluka. And land is available there. I will give land for collecting, for making the new administrative building. So CM ने मातशें लक्ष घालचें. CM ने म्हाका प्रॉमिस केला की आपण लक्ष घालतलो. तुकाय लक्ष घालपाक लायता की थंय करचें अशें विनंती करता. हां फोंड्याचे फोंड्या हांव तेजे कमेंट करना. हांव म्हजें उलयतां. आमचे ST भाव आसा आनी भयणी आसा पळय, इज अ मेजर कम्युनिटी. आतां सगळे सिटां मागपाक लागले, म्हणजे ST रिजर्वेशन कर, हें कर. हांव तेंचे खातीर थंय ST लोक आसा, मेजॉरिटी इन दॅट एरिया. विचार ना गोविंद सांगतलो, स्पिकर ना. सो ST जे भाव आसा केपें तालुका इज द हायस्ट. So with this, we can put up a whole administrator and third district can be made for these people. So, I am विनंती करता. And परतून एकदा, Speaker sir, I am supporting the demands, opposing the cut motions, but with promise that Honorable Minister has promised me that he will sit with me and address these issues treat by treat. Thank you, Speaker sir. Honorable Member G. Taralkar. Speaker sir, I rise to support the demands moved by the Honorable Minister for Revenue and oppose the cut motion moved by the opposition. Speaker sir, सगळ्यात पहिली demand number 33. Speaker sir, last time I assembly सांगलेले ह्या फावटी रिक्वेस्ट करता. पेडण्या आख्या पेडण्या तालुक्यान एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ब्लॉक एकूच आहा आनी तो कितल्याशाच वर्सां जाल्यात तेका थंयसर लिफ्ट ना. ऑफिसीस सगळे ऑफिसीस स डिपार्टमेंटाचे ऑफिसीस त्या येद्याच्या बिल्डिंगेन जातात आनी थंय पार्किंगेचो मेजर इशू आहा. पेडणे टाउनान मदीं पडटा. एंटायर पेडणे तालुक्यांतल्यान लोक थंय येतात. एक तर थंयसर तुमचे फॅसिलिटीज म्हणटात ते टॉयलेट सारके नासतात. इंटरनेट हे कनेक्टिविटी सारकी ना. थंय कंजेशन जाता. जाणटे लोकांक वयर चडपाक त्रास जाता. सो हेचेर मातसो लक्ष दिवचो. हे व्हेरी इम्पॉर्टंट आहा. आयज एंटायर पेडणे तालुक्याचेर लोड चड जाल्लो आहा. मोपा एअरपोर्ट येयला, प्रोजेक्ट्स येयल्यात. आयज खंय तरी आमकां न्यू एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ब्लॉक जाय एंटायर पेडणे तालुक्याक. ह्यो व्हेरी इम्पॉर्टंट गोश्ट नोट करून घेवचें आनी हेचेर सारको सिरियसली लक्ष घालचो. कित्याक केन्ना कितें जाय तें सांगूं येना. हांव कंटिन्युअसली फॉलोअप करता, कंटिन्युअसली याद करूनय दिता. सो एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ब्लॉक व्हेरी इम्पॉर्टंट पेडणे तालुक्यान. स्पिकर सर, दुसरे मुणकारियल केसीस. फाटल्या दिसांनी हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक निवेदन घेवन गेल्लो आनी तेंच्यांनी एश्योर केल्लें की मुणकारियल केसीस फास्ट ट्रॅक करता म्हणून. मुणकारियल टेनन्सी केसीस आनी ते प्रमाणे तुवें आनी आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान आनी तेच्या ऑफिसरांनी इमिजिएटली तेचेर एक्शनूय घेतली आनी बरें दिसता. आनी खरेंच अभिनंदन करता तुजें की तुवें शेनवारचे मुणकारियल केसीस घेवपाक सुरवात केली आनी तेका लागून मातशें स्पीड अप जाल्या. पूण खंय तरी म्हाका दिसता मुणकारियल कायदो जो आहा तो खंय तरी चेंज करपाची गरज आहा. कित्याक सगळ्यांक खबर आहा मुणकार हे कितलींशींच वर्सां आजो पणजो थंयच्या त्याच घरान थंय रावल्यात आनी सगळे म्हणजे तें घर तेंचें म्हणून खबर आहा. पूण खंय तरी भाडकार जमीन भाडकारी जाता तेका लागून खंय ना खंय इश्यूज फेस जातात हे मुणकारांक. तेका लागून खंय तरी फास्ट ट्रॅक म्हणजे विदीन 3 इयरिंग्स इम्पॉर्टंट कितें आहा त्या घरान फक्त तेचे लायटीचें बील कितल्याशेच वर्साचें बील फारीक करता, उदकाचें बील ते डॉक्युमेंटाचेर वॅलिड जाता की तो थंयसरलो मुणकार म्हणून. आनी त्या मुणकारियल जर केसीस तुमी 3 इयरिंगांनी सोंपयशात विदीन 3 मंथ्स म्हाका दिसता रिलॅक्सेशन म्हणजे बारीक सामान्य मनीस जो बहुजन समाजाचो मनीस आहा, जो मुणकार चडशे बहुजन समाजाचेच मनीस मुणकार आहात, तांकां खंय तरी जस्टीस मेळटली. आयज कितें जाता खूब कडेन अशें केलां तुमी कायदे बरे करतल्यात, आतां फुडें करतल्यात, आतां फास्ट ट्रॅकूय केल्यात, पूण खंय तरी मुणकार भियातात मुणकारियल केस घालपाक पुटअप करपाक मामलेदारा फुडल्यान. कित्याक ते भियातात भाडकारांक आनी भाडकार धमक्यो दितात. हांव म्हणटा सगळे भाडकार धमक्यो दिनात, काही भाडकार धमक्यो म्हणजे अशें आहा की डॉमिनेटींग जातात आनी ते अशें जाणां तूं जर हें करशीत जाल्यार मोडटलो, तुजें घर मोडटलो, तुका बांदूंक दिवचो ना अशें धमक्यो दितात. तेका लागून म्हाका दिसता की तुवें तुजे तलाटी जात म्हणजे डेप्युटी कलेक्टर मामलेदाराक इन्स्ट्रक्ट करून तलाटे कडल्यान एक रिपोर्ट घेवचो. म्हणजे ही जी घरां आहात इतलीं वर्सां पारंपारीक घरां जे फुडें स्वताहून फुडें येयनात, काही फायनान्शियल इश्यूज आहा म्हणून येयनात, काही भियोन येयनात. हे एक रिपोर्ट तुमी जर सरकारान जर रिपोर्ट तलाट्यान करीत बाबा हे घर आहा, हे इतल्या स्क्वेअर मिटराचें घर आहा, 3-3 मिटर सोडून बाबा तेचें हे घर तेका दिवपाचें एक खंय तरी कायदो असो हाडीत जाल्यार म्हाका एंटायर गोंयाक जस्टीस मेळटली, ह्या मुणकारांक बहुजन समाजाक जस्टीस मेळटली. सो हो एक्ट व्हेरी इम्पॉर्टंट. तलाटे कडल्यान जर रिपोर्ट घेशात जाल्यार आनी तेचेर तुमी एक्ट करशात जाल्यार आमच्या मुणकारांक जस्टीस मेळटली. स्पीकर सर, डिझास्टर मॅनेजमेंट. सो हांव एवरी काळे एका वयर कित्याक चडयला तूं
स्पीकर सर तेका संवय डिस्टर्ब करपाची. स्पीकर सर एवरी मनसून प्री मनसून मिटींग घेता डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार एवरी इयर आसता म्हाजी. हे फावट घेतली पूण तेंचो एकूच इश्यू आसता की फंड्स ना खंय पंचायतीक ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान त्या दिसा म्हटलां 50,000 ते पंचायतीक दितात 5 लाख डेप्युटी कलेक्टर. पूण म्हाका दिसना ते खंय युटिलायज जाता की तेंचे कडेन पावतात. कित्याक हांवें एवरी टायम विचारता तेन्ना ते फक्त म्हणटात म्हणजे फॉर एग्जाम्पल गटर साफ करपाक जाय ते म्हणटा फंड्स ना. सो हेका म्हाका बोटां दाखोवंक सुरवात करता. सो डेप्युटी कलेक्टरा कडेन एक स्पेशल फंड डिजास्टरा खातीर कितेंय जर जालें जाल्यार तो स्पेशल फंड एक एलोकेट करून दवर. कित्याक इजी पडटलें तेंकांय काम करपाक. की ना जाल्यार प्रत्येक टायमार आमी पंचायतीचेर डिपेंड रावतात, दुसऱ्या PWDचेर डिपेंड रावतात. हें जावंक जायना. म्हणजे प्री मनसून प्रिपेरेशन आमचें आसूंक जाय. जेन्ना डिजास्टर जाता तेन्ना डेप्युटी कलेक्टराक फूल पावर्स दिया तुमी ते एक्ट करपाक. सो हे एक रिक्वेस्ट म्हाजी नोट डावन करून घेवची तुमी. सो व्हेरी इम्पॉर्टंट खाजन लँड सगळ्यांनी चडशांनी खाजन लँड उलयला. उदळ कॉलिंग एटेन्शनानूय खाजन लँड हांव इतलेंच पॉयंट आउट करून नोट करून दिवंक सोदता की खाजन लँड जी आहा जी आयज आमकां प्रोटेक्ट करपाची गरज आहा. जे त्या दिसा म्हटलें जे पोय आहात आमचे म्हणजे क्रिक्स बारीक क्रिक्स तेका आमी कोंकणीन पोय म्हणटात. आनी पोयच्या सायडीक म्हणजे मदीं शेतां आसतात आनी सायडीक पोय. हे पयलींच्या टायमार खाजन फार्मींग आहात ते हेचेर करताले म्हणजे फार्मींग म्हणटात ती खाजन लँडाचेर जाताली. आनी ते पोय आसल्या कारणान तेजे खूब हे आसात. म्हणजे एक ल्हानशें तुका उदाहरण दिता. आदल्या टायमाचेर त्या शेतांचेर जी शेतां लायताले ते पावसाच्या दिसान तेचेर लोवो येतालो. लोवो जाणा मिनिस्टर जाणा लोवो म्हटल्यार लोवो येतालो जाणा तूं. मॅट्रेस करताले तेजे. मॅट्रेस करताले तेजे. ना मॅट्रेस म्हणजे हेका खोपींग बीन घालताले बारीक स्ट्रॉ लांब लोवो येतालो. दोन्ही हुपीकूय घालताले मॅट्रेस तो लोवो येतालो. आयज खंयच गोंयांत दिसना लोवो तो. कित्याक दिसना हो क्वेश्चन मार्क येता. म्हणजे आमी आमचे पोय सांबाळूंक ना. ते खंय तरी पुरून उडयल्यात वा आपूण पुरल्या आमी मेंटेन करूंक ना जे करपाक जाय आनी शेतां मेंटेन करूंक. तो त्या लव्याक सदांच हे रिलेटेड तेका न्हू पूण ते कनेक्टेड जाता. त्या लव्याक फुलां येतालीं आनी ती फुलांची बियां उदकान पडटली तेन्ना पोटींग जाणा मरे पोटींग जाणा तो जाणा स्पीकर सर. पोटींग म्हणून सुंगटां सारके लॉबस्टर्स म्हणटात ते बारीक ते पोटके मेळटाले आनी ते पावसाच्या दिसांनी मेळटाले. आनी ते पोटींग तेन्ना आमी ल्हान आसतना आमी वयताले धरपाक. आयज ही भुरगीं आहात तांकां खबर सुद्दां आसतना पोटींग म्हणजे कितें तें. सो आयज हे थोडे स्पिशीज ना जाल्ले आहात. हे कित्याक ना जाले. आमी हे आमचे पोयो जावं खाजन फार्मींग ना हे प्रोटेक्ट करूंक ना. आजी आमची ल्हान आसतना पावसाची जेन्ना पोडक्यांचो रोस बीन करून घालताली. सो आयज आमी ते मिस करतात. सो हे खंय तरी प्रोटेक्ट करून खाजन लँड व्हेरी इम्पॉर्टंट. आयज म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन प्रत्येक खाजन लँड म्हणजे जे लँड आहा थंयसर बंगले बांदप चालू केल्यात. कोणाचे प्रायवेट जे आहा ते विकले. आगारवाडे तुका सांगता परत एकदा आगारवाडे पंचायतीन एका खाजन लँडाचेर थंयसर एक बंगलो बांदला भायल्या मनशान. तुजी गव्हर्मेंट लँड रेव्हेन्यू लँड आहा तेचेर नाला बांदला तो एनक्रोच केला. हे एकूच रिजन दिला. अशे कितलेशेच आसात कॉन्स्टिट्युन्सीन. हे तूं रिपोर्ट एक घे. जे पोयो आहात जे रावल्या WRDक घे. कित्याक पोयो आसल्या कारणान थंयसर मानशे असतात. मानशे WRD कन्स्ट्रक्ट करतात. पूण तुमचे कडेन रेकॉर्ड आसतलो तेंचे कडेन आसतलो. हे मानशे आयडेंटिफाय पयलीं करूंक जाय. कित्याक खुबशे मानशे पुरल्यात मोडून उडयल्यात आपल्या पर्सनल इंट्रस्टाक. हे व्हेरी इम्पॉर्टंट. कित्याक आयज आमच्या भुरग्यांक आमी कितें दाखयतले फुडें. लो हे काबार सगळें जातलें. आतां तुमकां 2 उदाहरणां दिलीं. आयज आमकां दिसनात लोवो दिसना पोटींगूय दिसनात. अशें कितलेशेच फुडें अशे गोश्टी जातले. ते आयज तुवें प्रोटेक्ट करपाची गरज आनी म्हाका खात्री आहा तूं हें करतलो म्हणून. स्पीकर सर दुसरें म्हटल्यार लास्ट टायमूय एसेंब्लीन म्हटलेलें ट्रेडिशनल पाथवेज. आयज म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन परत एकदां सांगता आयज म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन सगळे गणपती विसर्जनाक वचपाचे पांय वाटो हे भायल्या लोकांनी प्रॉपर्टी घेताना ब्लॉक केल्यात. फिशरमॅन्साचे पांय वाटो ह्यो ब्लॉक केल्यात आनी आपले बंगले बांदपाक सुरवात केल्यात वा विलास बांदपाक सुरवात कंपाऊंड वॉल बांदून ब्लॉक केल्यात आनी थंय बाउन्सर्स घेतल्यात सेक्युरिटीज घेतल्यात आनी आमच्या स्थानिकांक थंय वचपाक बंद. जे डेली नुस्तेकाक वयताले व्हडयो घेवन तांकां वचोंक मेळना आयज. हांव परत एकदां रिक्वेस्ट करता हेचेर खंय तरी कायदो हाडा. आयज मांद्रे सारके गांवांत मोर्जी सारके गांवांत इंटरनल विलेजींनी पाथवे तेंचे ब्लॉक केल्यात. सगळ्या
पंचायत प्रोटेक्ट करपाक कोण येयना. पंचायती पळय जेन्ना तुजी जागो आसा तुजो जागो आहा तूं काडटाय विकताय पाथवे तेका जस्टिफाय करपाक तलाटी रिपोर्ट करता मामलेदारा कडून कलेक्टर तेका वयतात वर्सां कितलेशेच केसी ह्या पाथवेक आपले झगडटात. आयज जर आमी पंचायतीक आनी पर्सनल जे भाटकार आहा तेंचे डिपेंडंट रावत जाल्यार हेंकां जस्टीस बारीक लोकांक मेळची ना. आजून सांगता हे लोक बहुजन समाजाचे लोक रावतात थंयसर. सो तेका लागून प्रोटेक्ट करप व्हेरी इम्पॉर्टंट. कितें कितें पाथवे कन्स्ट्रक्ट सांगना. क्रॉस टॉक ऑनरेबल मेंबर्स कंटिन्यू. पाथवे कन्स्ट्रक्शन सांगना. पाथवे तुमी नोटिफाय करून दिवची पडटली तांकां नाजाल्यार जावचें ना. हांव सांगता तुमी हेचेर तेचेर रावं नाका. रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटानूच करचें पडटलें नाल्यार तांकां वाट्यो मेळचे ना. आयज कोणी सीक पडलो जाल्यार ताका व्हरपाक उखलून व्हरचो पडटा. एम्बुलन्स वचना टू व्हिलर वचना. कितलेशेच जाय जाल्यार हांव पर्सनली आयडेंटिफाय करूंक जाय तुज्या ऑफिसराक घेवन. अशें खंय तरी कायदो हाडा आनी तांकां जस्टीस दिया. डिस्टर्ब करपाक हुशार आहा. स्पीकर सर मेन इम्पॉर्टंट व्हेरी इम्पॉर्टंट गोश्ट देवस्थानाचे महाजन्स तेंचो प्रॉब्लम सगळे म्हणजे जास्त जास्त देवळांनी देवस्थानाचे महाजन आहा तेतून 2-2, 3-3 ग्रुपांनी क्लॅशीस जातात. खूब कडेन एंटायर गोंयभर आहात ते इश्यूज. म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन एक विर्नोडा गांवान आहा दोनूय ग्रूप म्हाजेत दोनूय गांवकारूय म्हाजेत पूण दोगांयचे क्लॅशीस चालू आहात. आनी हे फॉल्ट एवरी इयर तेंचे फेस्टिवल आसता वर्सांतल्यान एकदां तेंचे फेस्टिवल आनी त्या फेस्टिवलाक इतली केस्तांवां जातात. हे फॉल्ट लॉ एंड ऑर्डराची परिस्थिती येयलेली पुलीस डिप्लॉय करचे पडले आनी कितले वेळ तेका लागून मागता तुजे कडेन की जेन्ना जेन्ना एंटायर म्हणजे वर्सान एकदां तेंचे फेस्टिवल आसता तेन्ना तूं ते फेस्टिवला पुरतीच एक एडमिनिस्ट्रेटर अपॉयंट कर आनी तेच्या अंडर ते फेस्टिवल बरे भशेन जावन कित्याक त्या देवळान खूब जाण देवाचें दर्शन घेवन खंयच्या खंयच्यान येता. आनी जर थंय लॉ एंड ऑर्डर इश्यू जायत जाल्यार मागीर थंयसर भलतेच कडेन भलते पावतले. तेका लागून एक एडमिनिस्ट्रेटर स्पेसिफीक तितक्यात फेस्टिवला पुरती एक अपॉयंट करपाची गरज आहा. स्पीकर सर दुसरें म्हटल्यार OBC सर्टिफिकेट्स. आयज भुरगे स्टुडंट्स आमचे OBC सर्टिफिकेटीक लागून कितलेशेच एप्लाय करतात पूण तांकां डिले जाता. ती कितें फास्ट ट्रॅक विदीन 24 hours मेळटा अशें मातशें फेसिलिटीज कर. दुसरें व्हेरी इम्पॉर्टंट 1968 डॉक्युमेंट तुका 1968 डॉक्युमेंट तुजी गरज आहा म्हणजे बर्थ सर्टिफिकेट. सो ते सर्टिफिकेटी थोड्यां कडेन आसना नाजाल्यार कितें एफिडेवीट आपल्या चुलत्याची मार आनी एफिडेवीट हाड म्हणटात. ते थोडे कित्याक जर तेंच्या फॅमिली भितर डिस्प्यूट आहात जाल्यार त्या डिस्प्यूटाक ते तांकां दिनात. हांगा खंय तरी कितें तरी मातशें कितें तांकां रिलॅक्सेशन मेळटा अशें कितें तरी हें करचें तुवें. स्पीकर सर तलाटीज प्रत्येक पंचायतींनी तलाटीज आहा तांकां थंयसर प्रत्येक टायमाचेर गेल्या उपरांत ते एरर म्हणटात नेटवर्क सारकें चलना म्हणटात. हेका कितें तरी सोल्युशन काडचो तुवें जेणे करून सामान्य लोक जो तलाटे कडेन कसले डॉक्युमेंट्स मागोंक वयता ऑनलायन जेन्ना तो एप्लाय करूंक वयता आनी काडपाक वयता तेन्ना ताका प्रॉब्लम फेस करचे पडचे ना. व्हेरी इम्पॉर्टंट एक गोश्ट आहा स्पीकर सर जेन्ना मुणकार म्हणटात मुणकाराचें जेन्ना घर पडटा म्हणजे एक खंयचोय वणट कोसळटा एक वॉल पडटा तेन्ना ताका कन्स्ट्रक्ट करतलो जाल्यार भाटकाराची परत NOC जाय पडटा. आनी ती NOC हाडोवपा खातीर भाटकार सारको फूल फ्लॅश रेडी आसता. हेचे पडले आतां हेका NOC दिवचो ना पडो न्ही एकदांचे आपलो प्लॉट खाली जातलो. आमकां खबर आहा मुणकाराचें घर तें आनी तें घर थंय रावता जर जाल्यार तशें जाल्यार तेणी डायरेक्ट एप्लिकेशन डेप्युटी कलेक्टराक दिवचें आनी नो ऑब्जेक्शन डेप्युटी कलेक्टर घेवन डायरेक्ट बांदपाची ती. ना जाल्यार कितें करतले हे NOC जर मेळना जाल्यार तेचें घर तशेंच वयतलें. अशें कितलेशेच गोश्टी जाल्या. म्हाज्या मोर्जी गांवान एक सिंथिया फर्नांडीस म्हणून एकले चली आहा एकटेच रावता बाबडे खोपीन कशें रावतात कापे थोडे. तुज्या डेप्युटी कलेक्टराक घेवन बीन हांव गेल्लो 2 वर्सां पयलीं थंयसर इन्स्पेक्शनाक. तेका तेचें घर रावपाक सारकें जागो घर ना टॉयलेट ना. तेणी एप्लाय केला तुजें हियरींग सुद्दां चलता मामलेदारान. आतां नवीन मामलेदार आयले फॉलोअपूय करता पूण हे कितलीं वर्सां आतां 2 वर्सां जालीं तेका टॉयलेट ना घर ना सारकें. पयर तेचें दार पडलें बांदपाक दिना भाटकारांनी कॅमेरा लायल्यात बाउन्सर्स भायर घातल्यात. अशें एकूच गोश्ट ना कितलेशे कित्याक हे कोस्टल बेल्ट आनी आयज तुका खबर आहा रेट वाडल्या म्हणून भाटकार कितें करतात ते. पूण हे बारीक लोकांक आमी जस्टीस दिवंक जाय. तेका लागून म्हाजी रिक्वेस्ट तुका हे बारीक बारीक गोश्टी आहात ते मातशे हांवें जे सांगले ते नोट डावन करून तेचेर लक्ष दिवचो. स्पीकर सर डिमांड नंबर 60 एम्प्लॉयमेंट. स्पीकर सर आयज आमकां गरज आहा एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक गोंयांत कित्याक कितलेशेच यूथ आमचे अनएम्प्लॉयड आहात आनी आयज खंय ना खंय आमकां नवीन इंडस्ट्रीज हाडपाची गरज आहा आनी एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाची गरज आहा. एकूच गोश्ट नोटिसीन हाडटा तुज्या स्पीकर सर की रिक्रुटमेंट जे फार्मा कंपनीनी करतात हांवें पर्सनली जालें 2 मिनटां
हांवें पर्सनली जेन्ना 2-3 कंपनीक फोन केलो, आमची भुरगीं BSc MSc केल्लीं असतात, जेन्ना फार्मा कंपनी फोन केले ते सरस कितें सांगतात, आमी चेडवांक घेयनात, आमी चेड्यांकूच घेता. खूब दुखता, कित्याक आमी जेन्ना इक्वल स्टेटस म्हणटा, आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर जेन्ना आमकां महिलां खातीर एक प्लॅटफॉर्म दिवंक सोदता, जाल्यार हांगा प्रायवेट कंपनी, प्रायवेट फार्मा कंपनी चेडवांक घेयना म्हणून सरस सांगतात. जाल्यार चेडवांक घेयना जाल्यार ते कॉलेजीन एडमिशन आनी कित्याक दितात चेडवांक? हे तरी बंद करा. इतले आवय बापूय लोन काडून त्या भुरग्यांक शिकयतात आनी ते जेन्ना थंय जॉबाक एप्लाय करतात ती सरळ सांगता चेडवांक घेयना म्हणून. 1-2 इन्सिडंट कितलेशेच फावटी जाले. हेचेर मातसो लक्ष दिया आनी स्ट्रिक्टली तांकां हें करपाक लाय, म्हणजे भुरग्यांक ते. सो स्पीकर, डिमांड नंबर 52 लास्ट एका मिनटान सोंपयता. स्पीकर सर, आयज हांगासर लेबर हे आमकां सगळे मायग्रंट येतात. गोंयकार कोण लेबर ना, कोण काम करपाक सोदना. आयज इतले मायग्रंट येयल्यात आनी प्रत्येक मायग्रंट आपले रेटी वाडयत आहा. 1000 म्हणटात, 2000 म्हणटात दिसावड्याक, म्हणजे जाय त्या तोंडान येता ते रेटी म्हणटात. आनी अशें जर चल्ले जाल्यार आमचे लोक अशेच उरतले आनी ते बंगले बांदून सुशेगाद रावतले. लेबर येवन मायग्रंट, ताका लागून युनिफॉर्म रेट एक फिक्स करची सरकारान, जेणे करून जे लेबर येतात जाल्यार ते दिसावड्याक कितले पयशे घेतात हे फिक्स करचे, जेणे करून दुसरो कोण बारीक सामान्य जो कन्स्ट्रक्शन करता तो लेबरांक जो व्हरता त्याची म्हणजे कंट्रोलान उरतलो आनी ते रेट कार्ड एक फिक्स जातली आख्या गोंयभर. स्पीकर सर, इतलेंच सांगून हांव म्हजे डिमांड जे ऑनरेबल मिनिस्टरान, रेव्हेन्यू मिनिस्टरान मूव केल्यात ताका सपोर्ट करता आनी ऑपोजिशन कार्ड मिनिस्टरान अपोज करता. थँक्यू. Honourable Member Shri Premnand Seth. Speaker sir, I rise to oppose the cut motions and support the demands. Speaker sir, आमच्या सरकाराचे आभार मानता ज्यांच्यानी एक अमेंडमेंट हाडले इन द प्रोप्रायटरशीप ऑफ ग्रँट ऑफ लँड 2014 हो जो एक्ट जाल्लो, त्या एक्टान जे अमेंडमेंट हाडून आमच्या गोंयकारांक जी सनद इश्यू जाली, ते सनद फक्त एक डॉक्युमेंट घेवन ही सनद इश्यू जाली म्हणून हांव आमच्या सरकाराचे आभार मानता. स्पीकर सर, त्याच भाशेन आयज ज्यो सरकाराक हांव सांगपाक सोदतां, ज्यो शेतांच्यो सर्वे चालू आसा, ह्यो सर्वे करता आसतना स्पीकर सर सरकारान एकूच डॉक्युमेंट घेवन ह्यो सनद इश्यू करपाक जायो अशें आमी रिक्वेस्ट केल्ली आहा. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हेजेर एक मिटींग घेवन अमेंडमेंट करपाक लागून आदेशूय दिल्ले आसा. स्पीकर सर, हांव मागता सरकारा कडेन हे अमेंडमेंट बेगींतल्या बेगीन हाडून जे आमकां सनदी आमच्यो एग्रीकल्चर लँडाच्यो दिवपाक जायो ह्यो दिवपाक लागून स्पीकर सर सगळ्यांक हेल्प करचें. स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 15 and 16, स्पीकर सर, आयज आमी पळयता आमच्या गोंयांत गेले 20 दीस जाले पावस पडटा आनी हो सततधार पडणाऱ्या पावसा मुळे जे डिजास्टर जाल्ले आसा सबंद गोंयांत, झाडां पडलेलीं आसा, घरां मोडलेलीं आसा. हेजें कारण म्हणजे स्पीकर सर पावस चडान चड पडटाच खरो आनी हो पावस गोंयांत नवीन न्हू. पण स्पीकर सर, जशें आमचे अनेक कलीग उलयले की जी पोरणी घरां आसा ही घरां काही टॅनंटांची आसतलीं, जांकां जे ओनर्स आसा ते ओपोज करता आनी ही घरां रिपेर करपाक लागून सुद्दां तांकां परमिशन मेळना. तर स्पीकर सर, हांव मागता सरकारा कडेन एक रेग्युलेशन करचें जेणे करून ही जी पोरणी घरां आसा, जी ओल्ड एन्शंट हावजीस आसा, तांकां रेग्युलरायज करून तांकां हेल्प करचें. तशेंच स्पीकर सर, जे डिजास्टर जाता, आयज घरां कितलींशींच मोडलेलीं आसा, घरांचेर झाडां पडलेलीं आसा, त्या सगळ्या विक्टिम्स तांकां बेगींतल्या बेगीन सरकारान एक फंड एलोकेशन करून तांकां हेल्प करचें. स्पीकर सर, हांव सजेस्ट करपाक सोदतां आमचे मिनिस्टर, ऑनरेबल मिनिस्टर, त्यांच्या कडेन लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट हे दोनूय खातीं आसा तेंच्या कडेन. तर आमचे जे एम्प्लॉयर्स आहा गोंयांत, खुबशे एम्प्लॉयर्स आमचे CSR फंड्स एलोकेट करतात आनी अशा टायमार हांव स्पीकर सर सांगपाक सोदतां, एक आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान तांकां जर अपील केलें की आमचे जे एम्प्लॉयर्स आसा, जे फॅक्टरी ओनर्स आसा, तेंच्यांनी ह्या CSR फंडान आमच्या ह्या गोंयांत जाल्ल्या ह्या डिजास्टराक थोडेशें हेल्प करचें अशें जर अपील केलें जाल्यार म्हाका दिसता खुबशे अशे डोनर्स फुडें सरून आमकां ह्या CSR फंड एकठांय करपाक आनी आमचे जे भाव जे आयज विक्टीम जाल्ले आहा ह्या डिजास्टराचे ताका हेल्प करपाक खूब मदत जातली. स्पीकर सर, जे त्रास आमचे टॅनंट भोगतात आयज,
हे टेनन्सी केसी पेंडींग आहा, सगळे कलिग्स आमचे उलयल्ले. हेतून कितें जाता स्पिकर सर, जो जाणटो मनीस आसलेलो मरता आनी तेज्या फाटसून जे लोक आसता तेज्या नांवार जावपाक खूब टायम लागता. ह्यो केसीस बेगींतल्या बेगीन सॉल्व जावपाक जाय स्पिकर सर. हांव अर्ज करता आमचे ऑनरेबल मिनिस्टराक, ज्यो टेनन्सी केसीस आसा त्यो बेगींतल्या बेगीन सुटाव करपाक. ज्यो आतां पळय एखादो टेनंट डिक्लेअर जर जायना जाल्यार ताका कसलोच रायट मेळना. आनी कोमदाच्या एरियेन आसता ते गव्हर्मेंट एरिया आसता, पण कसलो रायट मेळना ताका, गव्हर्मेंटाची स्कीम कसली घेवपाक मेळना. म्हणून ह्यो ज्यो टेनन्सी केसीस आहा कोमदात एरियेन वेदर इट इज इन गव्हर्मेंट लँड ऑल्सो, त्यो बेगींतल्या बेगीन सुटावो करपाक लागून तांकां तांचो रायट दिवपाक लागून आमच्या सरकारान कितें तरी एक पॉलिसी तयार करपाक जाय स्पिकर सर. आमच्यो गव्हर्मेंटाच्यो जायत्यो स्किमी आसता, सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यो स्किमी आसता, पण ह्यो खंयच्योच स्किमी आमकां अवेल करपाक मेळना स्पिकर सर. म्हणून ह्यो ज्यो केसीस पेंडींग आहा त्यो बेगींतल्या बेगीन म्हाका खात्री आहा, म्हाका गॅरंटी आहा स्पिकर सर, अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल रेव्हेन्यू मिनिस्टर, ह्यो सगळ्यो केसी बेगींतल्या बेगीन सुटावो जातल्यो. स्पिकर सर, लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट हें एक मोठें खातें आसा, जेणे करून ह्या गोंयांतल्या कारागिराक किंवा गोंयांतल्या आमच्या कर्मचाऱ्यांक न्याय मेळपाक खूब डिफिकल्ट जाता. आयचे आमी पळयलें, आमचे ऑनरेबल कलिग्स खूब जाण उलयले की ड्युरालाम सारके कंपनीचे कामगारांक काडून उडयले, नोटीस दिले आसतना काडून उडयले, विदीन द शॉर्ट पिरियड तांकां भायर बसचें पडलें. अशें न जाता आमचे काही जे अशे कंपनीज ज्यो हार्श एक्शन घेतात तेजेर सरकाराचो एक नियंत्रण आसपाक जाय स्पिकर सर. हांव माननीय मंत्र्यांक सांगपाक सोदतां, जे एम्प्लॉयर्स आसा तांकां हे जर कायदे मातशे स्ट्रिक्ट केले जाल्यार आमच्या गोंयकार किंवा गोंयांत काम करणाऱ्या ह्या कर्मचाऱ्यांक खुबशी मदत जातली. आयज आमी पळयता बारीक शारीक कंपनी ज्यो ल्हान सान रोजगार दिवन आमच्या गरीब लोकांक एम्प्लॉयमेंट दिता, पण हे जर एम्प्लॉयमेंट झटक्यान जर गेलें जाल्यार तेजो दुश्परिणाम जाता, तेज्या फॅमिलीचेर पूर्ण हेजो परिणाम जाता. म्हणून सरकारान हेजेर एक नियंत्रण दवरचें पडटलें, निरीक्षण करचें पडटलें. आनी अश्यो ज्यो कंपनी जे एम्प्लॉयर डायरेक्टली बंद करता किंवा त्या कामगारांक घरा धाडटा, ह्या कामगारांक प्रोटेक्ट करपाक लागून, आमच्या गोंयकारांक प्रोटेक्ट करपाक लागून एक नवीन एमेंडमेंट हाडचें पडटलें. स्पिकर सर, ESI ही जी स्कीम आसा, ह्या स्किमीच्या अंतर्गत म्हाका दिसता 21,000 पेक्षा कमी जो पयशे कमयता म्हयन्याक ताकाच ही स्कीम एवेल करपाक मेळटा. पण स्पिकर सर, ESI ही स्कीम बरी आसा. काही कर्मचारी जे आसा पिडीत आसता तांकां ही जर स्कीम घेवपाची जाली जाल्यार तेजो जो एमावंट जो आसा, पगाराचो जे एमावंट जो आहा तो चडांत चड 25,000च्या वयर जाल्या उपरांतूय ही स्कीम मेळपाक जाय अशें आमचे म्हाका खबर आहा हे गव्हर्मेंटा कडेन ना, पण आमचे स्टेट गव्हर्मेंट कॅन रिकमेंड दीस थिंग्स टू द सेंट्रल गव्हर्मेंट. म्हणजे कशें आसा, 25,000 पेक्षा जास्त जर सुद्दां पगार जालो जाल्यार ही आमी एम्प्लॉयमेंट ही जी ESI जी स्कीम आहा ती एवेल करूंक शकतले अशें आमकां सवलत करून दिवची पडटली. स्पिकर सर, डिजास्टर जाता आसतना आमी म्हणटा ट्री कटींग हो जो विशय आसा हो आमी शेवटी लास्ट जेन्ना आमकां डिजास्टर जालें न्हू तेन्ना आमी घेता. पण सरकारान एक असो रूल करचो पडटलो की डिजास्टर जावच्या पयलीं हें जर केलें जाल्यार हेजेका कितें करचें पडटलें आमच्या सरकारान. जे डिजास्टर फंड दिता तो इनसफिशियंट आसता हो खरो, पण जे लायसनिंग ऑथॉरिटीज ज्यो आसा, आतां आमी डेप्युटी कलेक्टराक ऑथॉरिटीज दिता की ट्री कटिंगाचें किंवा ट्रिमिंगाचें लायसन दिता. तर स्पिकर सर, हे जे एप्लिकेशन आहा ती भरपूर पेंडींग आसता. आमच्या ऑफिसांनी कितलेशीच ट्री कटिंग किंवा ट्रिमिंगाची एप्लिकेशनां पेंडींग आसतलीं इन द ऑफिस ऑफ डेप्युटी कलेक्टर, बट नो बडी गिव्स द लायसन. हे कित्याक जाता स्पिकर सर? अशें जे आसता एप्लिकेशनां आहा तेजी करेक्टली सर्वे करपाक जाय. आयज टायमली जर ट्रिमींग करीत जाल्यार हे सगळे डिजास्टर वाचता स्पिकर सर. तर हांव मागतां ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन आमच्या गव्हर्मेंट अधिकाऱ्यांक तुमी एडवायज करचें आनी तांकां एनफोर्स करचें की जे एप्लिकेशनां पेंडींग बिफोर डेप्युटी कलेक्टर आसता ती बेगींतल्या बेगीन तांकां निकालाक हाडपाची. आनी जे ट्रिमींग कटींग ऑफ द ट्रीज आसा हे करपाक लागून योग्य त्या वेळार परमिशन दिवचें स्पिकर सर.
आयज आमकां जे कम्युनिटीचे ज्यो केसी आहा स्पीकर सर, काही केसीस ज्यो 30 वर्सांच्या पयलींच्यो आसा, ऑनरेबल मिनिस्टरान म्हाका हेजेर एन्श्योरूय केल्लें आसा. कोमदात एरियेन काही घरां आसा जी 30-35 वर्सां पयलींची बांदलेली आसा, पण आयज तांकां आमच्या कोमदात ऑफिसानसून नोटीसी येता इलिगल कन्स्ट्रक्शन आहा, रेग्युलरायझेशन जावंक ना. म्हणून हांव स्पीकर सर ऑनरेबल मिनिस्टराक मागपाक सोदतां की ही जी कन्स्ट्रक्शन पयलींची आसा, 30 वर्सां पयलींची आसा, तांकां रेग्युलरायज करपाक एक बारीकशें एमेंडमेंट हाडून, ह्या कायद्यान एमेंडमेंट हाडून तांकां रेग्युलरायज करचें. थँक्यू स्पीकर सर. ऑनरेबल मेंबर श्री डॉक्टर चंद्रकांत शेगरी. स्पीकर सर, आजचे जे डिमांड आसा ताका सपोर्ट करपाक हांव उबो रावल्लो आसा आनी ऑपोज द कट मोशन. सगळ्यात पयलीं उलयतना स्पीकर सर, आमचे बिचोले एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक येवपा जाय म्हणून लास्ट कितलीशीं वर्सां प्रयत्न आसा. लास्ट 2 वर्सां हांव ते फॉलोअप करीत आसा. आमची जी मामलेदार आनी डेप्युटी कलेक्टर जी बिल्डींग बसता ताच्या फाटल्यान अरावंड आमची 10,000 लँड आसा, 9,700 स्क्वेअर मिटर लँड आसा. थंय हांव GSID कडेन प्रपोजूय केला, कन्सल्टंट अपॉयंट केला, बिल्डींग प्लॅन रेडी आसा आनी आतां ती फायल कलेक्टरा कडेन आसा. म्हजी रिक्वेस्ट आसा, बिचोलेन आमची जी सगळीं ऑफिसां आसात, खूब कडेन रेंटाक आसात, खंयचे जुने बिल्डिंगेन आसात आनी सगळी कडेन आसा. आनी बिचोले बींग अ तालुका, बिचोले कॉन्स्टिट्युन्सी, मया कॉन्स्टिट्युन्सी, सांखळी कॉन्स्टिट्युन्सी, सगळे लोक बिचोले येतात. एक म्हणजे ते खंय जर एक तर पार्किंगेचो इश्यू आसा आनी खंय जर गाडी दवरली जाल्यार 4 कडेन तांकां वचचें पडटा, कित्याक 4 कडेन 4 ऑफिसां आसात. म्हजी मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आसा, प्लॅन रेडी आसा, लास्ट 1 वर्स लागून हें हांव काम केल्लें आसा. एस्टिमेटेड अरावंड 57 crores जाल्लो आसा आनी थंय आमी पार्किंग सकयल अरावंड 100 पार्किंग आसा आनी वयर 2 ब्लॉक केल्ले आसा. एके सायडीक ब्लॉक सगळे एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक आनी एके सायडीक आमी ऑडिटोरियम केल्लो आसा, एक्झिबिशन हॉल केल्ले आसा. मिनिस्टरान जाता तितल्या बेगीन ऑलरेडी TCP कडून एप्रूव करून प्लॅनूय एप्रूव करून गेल्लो आसा आनी वी हॅव टू पे TCP अरावंड 14 लाख फी. सगळे प्रोजेक्ट बी बजेट अंडर आय थिंक 32 जनरल बजेटीच्या अंडर हे केल्ले आसा, CMन सायन केल्ली आसा. तुमकां सिन्सियर रिक्वेस्ट आसा, मातशी फायल फास्ट फॉरवर्ड करपाची. लास्ट 1 वर्स हांव सगळें काम केल्लें आसा, बजेटूय सगळें केल्लें आसा. CMन एप्रूव करून म्हाका दिसता अंडर सेक्रेटरी गावणेकारा कडेन फायल आसा. सो ही प्लीज करपाचो, कित्याक हो जो प्रोजेक्ट करतना एकूच रिक्वेस्ट, फुडल्या 30 वर्सांचे तालुक्याचें विजन पळोवन ही बिल्डींग करपाची. आनी हे जर करीत जाल्यार एक म्हणजे सगळी ऑफिसां एकी कडेन येतली, पार्किंग इश्यू सॉर्ट आउट जातलो आनी हे बिल्डींगेक 3 कडेन एक्सेस आसा. जो बायपास रस्त्या कडल्यान एक्सेस आसा, सद्याची एंट्री आसा डेप्युटी कलेक्टर ताका आसा आनी पयलींचे पुलीस स्टेशन आसलें सायटीक थंय आसा. ते सगळे डिमॉलिश करून करचे पडटले. सगळे चडशे केल्ले आसा, तुमी फायनल टचीस करपाचे आसा. दुसरो जो इश्यू आसा आमचे ESI, तुमकां सर खबर आसा, थँक्यू म्हणटा तुमी म्हाका जागा अलॉटमेंट करपाक. ESI हॉस्पिटलाक हेल्प केला, थँक्यू. हांव हावजिंग बोर्ड चेअरमॅन आनी मिनिस्टराकूय म्हणटा. आतां ही जागा जी आसा ती 20,000 स्क्वेअर मिटर ESI हॉस्पिटलाक अलॉट जाल्ली आसा. इश्यू आतां एकूच सांगता, तुमच्या मामलेदार ऑफिसान रावला. 15 फेब्रुवारीक म्युटेशनाक फायल घातलेली आसा. हावजिंग बोर्डाची जागा ESI हॉस्पिटलान घेतलेली आसा. आज 6 म्हयने जाले म्युटेशनच जायना. म्युटेशनाचो टायम फ्रेम आसा 15 डेज. जायना कित्याक सिली रिजन्स आसता. त्या हावजिंग बोर्डा कडल्यान कितें ते बरोवन म्हणटा, एफिडेवीट हाड म्हणटा, हावजिंग बोर्ड MD म्हणटा आमी एफिडेवीट दिवंक शकना म्हणटा. तुमच्या मामलेदाराक तुमी रिक्वेस्ट करून ती जागा ट्रान्सफर करून घेयात ESIचे. आनी हे ESI हॉस्पिटल जे आसा 150 बेडेड आसा, 300 crore प्रोजेक्ट आसा. प्लीज फॉलोअप करून घेतले. हे जर करशात जाल्यार सबंद बिचोले तालुका, दोडामार्ग एरिया, थिवी, ह्या सगळ्या लोकांक थंय फॅसिलिटी जातली. आनी हे खुबशें काम जाल्लें आसा. वी नीड टू ओन्ली एक्सपिडेट आनी हे करचें आसा. तिसरो जो इशय आसा, आमकां सगळ्यांक खबर आसा की मामलेदार आनी डेप्युटी कलेक्टर ऑफिस म्हणजे आमच्या सगळ्या लोकांचे, कॉमन लोकांचे म्हणजे रोज केसीस असतात. सगळ्यांचे इम्पॉर्टंट केसीस म्हज्या खुबशे कलीग उलयल्ले आसा, ते जे टेनन्सी आनी मुणकार एक्ट केसीस असतात. हे केसीस कितलेशे वर्सांची वर्सां पेंडींग आसात. प्रत्येक फावटी जर गेलो जाल्यार केसीस ह्या नाल्यार त्या खातीर एडजॉर्न जाता. एक्चुअली सरकारान खुबशे जॉयंट मामलेदार अपॉयंट केल्ले आसा. आनी हे कितें जाता, एडजॉर्न जाल्या मुळे जे एडवोकेट आसा त्याची फी लागता, लोकांक ते फी दिवची पडटा. म्हजो एकूच रिक्वेस्ट आसा, जो डेप्युटी कलेक्टर आसा त्यांनी हे 15 दिसांनी हे केसीस रिव्यू करून घेवपाचे. बाबा कितले डिस्पोज केला, जाल्यार कितले डिस्पोज करू शकता. आनी कलेक्टर, आय नो कलेक्टर बिजी आसता, एटलिस्ट मंथली नाल्यार 2 म्हयन्यांनी एकदा तरी हो रिव्यू घेवपाचो.
नाल्यार हे दिसान दीस हे केसीस वाडत रावतले असतात. आणि लोकांचे कशें असता न्ही, हे जो लोकांचो टेनन्सी आनी मुणकार म्हणजे कंटिन्युअस प्रॉब्लेम असता, म्हणजे नेवर एंडींग प्रॉब्लेम असो दिसता. आनी थोड्यांचे स्टोरी सांगप कशें असता, म्हजो बापूय करतालो आतां आपूण करता, म्हणजे कोणाक आतां विश्वासच जायना हे करपाक. दुसरें म्हणजे तो म्युटेशन केसीस न्ही तशेंच परत पेंडींग आसात. सो हे म्युटेशन केसीस आनी टेनन्सी मुणकार जाता तितके तुमच्या कलेक्टराक मातशें सुपरविजन दिवन, तुमच्या डेप्युटी कलेक्टर जो इन्चार्ज आसा तालुका लेवल ताका हे रिव्यू करून केसीस सांगात, सो दॅट हे जातले. हल्लीच जर तुम्ही पळयल्यात सगळे जाण कलीग उलयले, हल्ली ह्या 15 दिसांक पावस खूब कितकीशीच झाडां पडलेली आसात. म्हणजे म्हज्या मतदारसंघात रोज झाडां पडलेली आसात. हांव तुमचें अभिनंदन करता, तुमची टीम शेनवार आयतार सुद्दां ऑन ग्रावंड येवन काम करता. स्पेसिफीक अभिनंदन करता. एका आयतारा एक व्हडलो डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसाच्या फुडें वडाचें झाड पडलें आनी ताच्या सकयल एक गाडी ट्रॅप जाली आनी ते गाडयेन एक बायल आशिल्ली. हांव आमचें अभिनंदन करता मयेचे आमदार प्रेमेन शेट, आमची सगळी म्हणजे हाची फायर डिपार्टमेंट, डेप्युटी कलेक्टर, आमी 8:30 आमी सुरू केल्लें काम, 1:40 आमी ते बायलेक आमी ते गाडयेंतले भायर काडला. सो इट वॉज गुड, सक्सेसफूल, फूल सपोर्ट मेळ्ळो आमकां. दे वर देर रायट ऑन द ग्रावंड, डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार सगळे जाण आशिल्ले ऑफिसर. पण म्हाका इतलेंच सांगूंक शकता, म्हाजे कडेन एक लिस्ट आसा आमच्या मतदारसंघान 2022 आमी सगळ्याक इन्स्पेक्शन केल्लें. म्हाजे कडेन कॉपी आसा, अरावंड 16 झाडां आसलीं जी डेंजर ट्रीज म्हणून केल्ली. पण हे डेंजर ट्रीज अजून काडूंक ना. आनी हल्ली पावसान 15 दिसांनी रोज एक झाड पडटा. म्हणजे आज सुद्धा एक जुनी भिंत पडल्या, 2 दीस पयलीं एक झाड पडला. रिक्वेस्ट करता की सदांच तांचं कितें असतं तुमच्या ऑफिसरांचे, आमच्याकडे फंड्स ना म्हणून, तुम्ही हेतून सिन्सियरली हे करात. तुमच्याच तालुक्यात काल एक ते चली पडून झाड पडून ती चली एक्सपायर जाल्या. अनफॉर्च्युनेटली जर हेच बिचोले ते दीस जर ती बायल जर मेल्ली जाल्यार इट विल हॅव बीन व्हेरी बॅड ऑन अवर पार्ट एज अ लोकल MLAs ऑर ऑन द एडमिनिस्ट्रेशन. सो रिक्वेस्ट करता तांचे तुम्ही बजेट वाडायत, नाल्यार स्ट्रिक्ट इन्स्ट्रक्शन दियात. तुमची ही बजेट आसा, तुम्ही बिल सबमीट करा कलेक्टराक, एकदा ही बजेट सोंपली काय काडात म्हणून सांगात. नाल्यार कितें जाता हो, आनी येयल्ले डिझास्टर मॅनेजमेंट मिटिंगेक जेन्ना आमी ह्याच्या पयलीं घेता, प्री मॉन्सून मिटींग घेता, एकूच विशय एवरी सरपंच पंच काडटा की कितें आमी झाडां सांगलेले अजूनय कट करूंक ना म्हणटा. ती जागा कट करूंक ना जाल्यार ती हे ट्रिमींग करूंक ना म्हणटात. हो विशय आसपाक जायना. सर हे मातशें तुमी, आय नो यू वील रिक्वेस्ट दॅम, हाचेर मातशें स्ट्रिक्ट रावात. हाचेरय तुमी तांकां हे करात. 2 मिनटां घेता, सांग ना. सेकंड कितें जाता न्ही, हे अशे डिझास्टर जाताना धाकटे गाड्यांक ते केन्ना त्या गाड्यांनी उदक वता किंवा त्या गाड्यांक ते उजो लागता. आणि मागीर जर तांकां आमी हेल्प करपाक गेला न्ही, धाकटे गाडे म्हणजे हे तशे सामान्य लोक असतात, तांचे जगतात त्या धाकट्या गाड्याचेर. आमच्या डिझास्टर मॅनेजमेंटाच्या एम्बिटाच्या अंडर तांकां हेल्प करपाक कांयच नसता. सो आमी कशें करपाचो हो क्वेश्चन येता. हाचेर कितें तरी तुमी आनी कलेक्टर एंड यू ऑल शूड थिंक अबाउट इट. तांकां कितें तुमी हेल्प करूं शकतात ते, नाजाल्यार तांकां आमी कांयच हेल्प करूं शकना. आमी वता थंय फोटो काडटा, फायर डिपार्टमेंट रिपोर्ट दिता, म्हाका दिसता फुडें कांयच जायना. म्हाका आजूच एक मामलेदारान एक हे धाडला की अंडर सर्टन अमेंडमेंट आमी जे कमर्शियल शॉप्स बी आसा जातून उदक बी गेल्ले आमी कांयच मदत करूं शकना. मग तांचो प्रश्न विचारता, जर तुम्ही कांयच डिझास्टर जातूक मॅनेजमेंट करून ना, तुम्ही तलाटीक धाडून ते इन्स्पेक्शन कित्याक करता, रिपोर्ट कितें करता, आनी डिझास्टर मॅनेजमेंट म्हणून कितें करता, तुम्ही कितें हांगा फक्त घरांक तुम्ही करूंक शकतात. सो हांकां कित्याक करूं शकनात. देर आर अमेंडमेंट्स जी कितें केल्ली आसात ती. सो ताचेर तुम्ही वर्क ऑन करा, नाल्यार तुम्ही अवेरनेस करा लोकांक की बाबा फाल्यां डिझास्टर जालें, तुज्या दुकानान उदक गेली, तुज्या आनी कितें उजो जालो, आमी कांयच करपाचें ना तुमकां म्हणून अंडर डिजीज. नाल्यार तुम्ही यू डू अ फायर इन्शुरन्स, यू डू, नाजाल्यार आनी कितें फ्लड इन्शुरन्स करा तुम्ही, अशें सजेस्ट करा. कित्याक मोमेंट असले गोश्टी जाल्यार काय ते आमच्या कडेन येतात. लास्ट एक मिनीट. सेकंडली खुबशे टायम गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट आपल्या खातीर प्रोजेक्ट करच्या खातीर कोणाची तरी जागा एक्वायर करता, आनी एक्वायर केली काय गव्हर्मेंट कितें करता, ते म्युटेशन करता आनी त्या लँड ओनराचें नांव आसता आनी गव्हर्मेंटाचें नांव आसता. फक्त म्युटेशन करता, पार्टिशन करिना. एडमिनिस्ट्रेशनान तुम्ही तांकां सांगपाक जाय की तुम्ही खंयचेय सरकारी डिपार्टमेंटान जागा एक्वायर करता काय नुसतें म्युटेशन करा, पार्टिशनय करा. नाल्यार कितें जाता, तो लँड ओनर, हांव आज म्हाजी जागा दिता सरकाराक रस्तो वचपाक, फाल्यां म्हाका जर थंय घर बांदतलें जाल्यार म्हाका गव्हर्मेंटा कडेन वचचें पडटा आनी मागीर गव्हर्मेंट ऑफिसर म्हाकाच त्रास करता. मागीर जागा एक तर दिवपाची सरकाराक आनी सरकारच म्हाका त्रास करता. हे जावपाक जायना. सो म्युटेशन एंड पार्टिशन हॅज टू बी कंप्लिटेड ऑन टायम. सगळ्यान एकूच लास्ट इशू एम्प्लॉयमेंट म्हणटात ते.
सर हांव मिनिस्टर सर हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता, तुमच्या कडेन इतले फॅक्टरीज आसा, हे आसा, एम्प्लॉयमेंट इशू आसा, तुमचे न्ही खंयचेच फॅक्टरीचे HR ओनर म्हाका दिसता सरकाराचे व्हडलेशे काय आयकना. ते जॉब दिवपाक जाय भायर एडवर्टिजमेंट घालतात, त्यांच्या HR कडेन उरले तुका कॅरूच काडना. तुमच्या कडेन काय कंट्रोल बी ना, तुमच्या कडेन कांयच पावर्स ना काय विचारता. आनी आमी म्हणटा एके वाटेन भुरग्यांक आमच्या जॉब दिवंक जाय, इतांक जॉब दिवंक जाय. ते जर कंपनी वाले तुमचे काय आयकना, तुमच्या कडेन पावर ना जाल्यार ते तुमच्या भुरग्यांक जॉब कित्याक दितले? आमी काय सरकार सगळ्यांक गव्हर्मेंट जॉब दिवंक शकनात? खंयचोच HR रिस्पॉन्स करना. हाचे सिरियसली विचार. इनफॅक्ट एम्प्लॉयमेंट जो इशू आसा ताका सेपरेट टायम जाय आनी सगळ्यांनी ताचेर उलोवंक जाय. कित्याक हांव परत एकदा सांगता, सगळ्या आमदाराच्या मिनिस्टराच्या घरा कडेन अर्दो टायम जे लोक येतात ते जॉबाकूच येतात आनी खंयचो कंपनीवालो कॅर करना, तुमकां रिस्पॉन्स सुद्दां करनात. हाचेर तुमी सिरियस, हेचो अर्थ कोणाक तुमी टार्गेट करूं नाकात. पण तुमच्या कडेन कितें तरी अशें दवरात रूल, बाबा तुमी ह्या लोकांक तुमी एम्प्लॉय करूं जाय. कित्याक ना जाल्यार तुमी आतां हे सगळे कंपनीवाले भायल्या लोकांक हाडटा. म्हणजे कितें, गोंयकार आमचो खंयचोच भुरगो हुशार ना, गोंयकार आमच्या भुरग्याक कांयच कळना, आमच्या गोंयकार भुरग्याक काम करपाक ना, अशें कशें जावंक शकता? जर आमच्या गोंयकार भुरग्याक काम करूंक नाका, जॉब करूंक नाका जाल्यार गोंयकार आमचो भुरगो मुंबय दिल्ली वचून कित्याक जॉब करता, आवटसायड इंडिया वचून कसो जॉब करता आनी स्टील इज सक्सेसफूल देर? हो आमी एक क्रिएट केला की आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक काम करूं नाका, तांकां फॅक्टरीन काम करूं नाका. आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक पोट आसा, उपाशी रावल्यार कोण काम करचो ना, पण ते एनवायरमेंटूय प्रोवायड करात न्ही. सो यू नीड टू थिंक इन सच अ वे की गोंयकार भुरग्यांक फर्स्ट प्रायोरिटी. थँक्यू. देव बरें. Requesting all ruling MLAs to kindly restrict your demands to 5 minutes. Speaker sir, म्हाका एकट्याकच एक 10 मिनटां तरी अलाव करा. स्पीकर सर. स्पीकर सर, I support demands listed for today and oppose cut motion. स्पीकर सर, पयलीं हांव उलयतना हांव गार्बेजीचेर येता, म्हणजे गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट. स्पीकर सर, ओल्ड गोवा has been declared as a World Heritage Site by UNESCO. स्पीकर सर, वर्ल्ड हेरिटेज सायट जेन्ना म्हटली काय ना, हांगा गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट हो येवपाक जायना. कारण स्पीकर सर कशें आसा, आमच्या गोंयच्या साहेबा कडेन दिसाक तुमकां म्हणजे प्रत्येक टायमाक हांव काडटां, दिसाक 15-20 हजार लोक येता. आमचे एवरी 10 वर्सांनी आमच्या गोंयच्या साहेबाक आमी थंय भायर लोकांक दर्शन घेवपाक आमी भायर दवरता, थंय हाडटा, बॉडी दवरता. लोक हजारांनी न्हू, लाखांनी न्हू, कोटींनी लोक येवन दर्शन घेता. ह्या वाठारान जर असो जर गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट जर येयलो जाल्यार कितें जातलें हें हांव तुमकां सांगूंक शकना. स्पीकर सर, आमकां लोक कित्याक लागून निवडून हाडटा? कितें एक बरें जावचें, जी वस्त आमकां कितें येवपाक नाका, ही वस्त येवपाक जायना, ह्या खातीर आमकां लोक निवडून हाडटा. आनी हे लोकांची, आमच्या प्रत्येकाची जबाबदारी, जी वस्त खरोखर बरी न्हू, हाचें गार्बेज ट्रिटमेंट हो जावो, पण अशें ह्या लोकवस्तीन नाका. कारण लोकवस्ती म्हणजे कशी, आयज त्याच वाठारान जवळ जवळ 20 ते 25 हजार लोक थंयच रावता. तेन्ना ही अशी वस्त जर येयली गार्बेज ट्रिटमेंट, तुमी पळया स्पीकर, सगळी घाण जी पळय आसा, लोकांक जे कंपाउंडाक तेकोन हो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट येता. म्हाजो विरोध फक्त हेका लागून आसा, तुमी जर गार्बेज ट्रिटमेंट हो 1990 म्हणजे 90 हो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट हाडपाचो थंय प्लॅन जाल्लो. स्पीकर सर, जर प्लॅन जर जाल्लो, त्या टायमार थंय घरां नासलेलीं, कंपाउंड नासलेले, कोणाय बंगले नासलेले, जावं आनी कितें नासलेलें त्या जाग्यार, तेन्ना तांकां एक्चुअली परमिशन दिवंक जायनासलें. आयज त्याच कंपाउंडाक तेकोन 400-500 फ्लॅटां थंय तेकोन आसा, फूल सरावंडींग आसा. फक्त एकूच सायडीन ट्रक वचपाचें. हांवें फाटल्यासान सर्वे सुद्दां केला. हांव फक्त इतलेंच मागतां, कारण मिनिस्टर आमचो डॅशिंग आहा, मिनिस्टराची टीम बरी आहा, आमचो कलेक्टर बेस्ट काम करता, डेप्युटी कलेक्टरूय बरें काम करता, त्याच बरोबर मामलेदार, कारण अभिनंदन करता तेंचें. कारण बाबूश मिनिस्टर म्हणजे आमी भाईच्या टायमार जे 2002 सुद्दां बाबुशाक पळोवपाक लागून आमी कितले एक दीस रावतालो. बाबूश कोण पळय तो, कारण इतलो डॅशिंग मनीस आहा. आनी म्हाका तरी इतली खात्री आहा, जेणे करून आतां ताका आमचे लोक, कॅथलीक लोक आमचे भाव कितलेच रावता, हिंदू भाव रावता, सगळे समाजाचे लोक आमचे थंय रावता. त्या लोकवस्तीन तरी तो गार्बेज परत एकदां मिनिस्टरान टेंडर काडपाचें एक हें केल्लें आसा. ताका लागून म्हाजो मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट आहा, कारण परत आमचे लोकांचे सेंटिमेंट, जे लोकांच्या मनाची कितें भावना आहा ती दुखोवप न्हू. स्पीकर सर, इतलोच म्हाजो ताका, कारण आमी आयज पळयता, फाल्यां आमी इतलें ब्युटिफिकेशन करता, इतले पयशे मोडटा, आनी लोक येतात, ते ट्युरिजमाचे लोक थंय पोट भरता. फाल्यां सकाळीं हांव सांगू स्पीकर सर, थंय कोणूच येवचें ना. हें म्हाजें पयलें मागणें म्हाज्या मंत्र्या कडेन आसा, आनी मंत्र्यान हें सारकें लक्षान घेवपाचें. खंयचो तरी जागो दुसरो एक्वायर कर. हांव म्हणना तुका अमक्या हितून कर, पण आमच्या ओल्ड गोवान
जे तुम्ही सिलेक्ट केल्ले आहा तितून तरी आमकां तो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट नाका. हांव आनी एकदां रिक्वेस्ट करता मंत्र्या, कारण मंत्री हें आयकून घेतलो हें म्हाकाय खात्री आहा, कारण परत परत तो चाळून पयर तें न्यूजार पळयला म्हण हांवें एक स्टेटमेंट केला, कारण तुमी तशें करचें न्हू, हेजी भावना आमची तुमी आयकून घेवची. स्पिकर सर, त्याच बरोबर आमची खोर्ले पंचायत आहा, खोर्ले पंचायतीन स्पिकर सर हांव कित्याक लागून म्हणटा, खोर्ले पंचायत हांव पंचायत मिनिस्टराक दाखोवपाक आसा हें, पण तुमकां गार्बेजाक लागून लागता म्हूण हांव हें दाखयतां. स्पिकर सर, दिसाक गार्बेज ट्रिटमेंट जो गार्बेज खोर्ले कलेक्शन करताले, ही गार्बेज एवरी डे बाय डे एकटो गोरखनाथ केरकर म्हणून पंच आहा आनी बायल तेजी डेप्युटी सरपंच आहा, ही खोर्ले पंचायत आमची धुळापेर आपल्या प्रायवेट जाग्यान डेली व्हरून हे एक्चुली गव्हर्मेंट पयशे फारीक करता. पयर आमी बिडिओक आपयलो, बिडिओची टीम येयली, कारण हो स्वताचो पंच आपले हितून बरयता रायटिंगेन आनी 4-12 लाख रुपया काडटा, सगळे प्रुफा, इवन सगळे सेक्रेटरी आनी बाकीचे सगळे मेळोन हे सगळे 2 नंबर काम करता. मिन्स गव्हर्मेंटाचे पयशे खावपाचें काम करता. 4-4 लाख एका भुरग्याच्या आपल्या काम करता त्या हॉटेलाचे तेंच्या नांवार, कारण हे गार्बेजीन केन्ना इनवॉल्वमेंट ना. असल्या मनशाक तुमी एक्शन घेवपाची कित्याक लागून रावता, आनी हे आतां रातचे उदकान व्हरून उडयता. स्पिकर सर, ही गार्बेज आतां धाडपाची खंय, प्लांटाचेर धाडपाची, पयशे फारीक करता गव्हर्मेंट आमी तेका, पण ही गार्बेज रातच्या उदकान उडयता. पयर हांवें रिक्षा डायरेक्ट धरली तेंची, पुलिशेक धाडलो, दुसरो कोण तरी फोन मारता आनी सांगता तेजी रिक्षा सोड म्हणून. हें कितें स्पिकर सर? हांव हें खोपून घेवचो ना स्पिकर सर, हें मातशें मिनिस्टरान सारकें लक्षान घेवचें, नाल्यार आयज रातचें हांवूय वॉच करपाक मनीस दवरलेले आसा. आयज रातचें मुद्दम पळय, हें सगळी जी गार्बेज एवरी डे बाय डे ही गार्बेज डायरेक्ट वयतली उदकान सोडटा, दर्यान व्हरून उडयता. पण आयजूय हांव तांकां धरतलो. स्पिकर सर, त्याच बरोबर त्याच मनशाचे आनी दुसरे कारनामे सांगता स्पिकर सर, त्याच मनशाचे. स्पिकर सर, तुमी म्हणटाले हे जी बिल्डींग कन्स्ट्रक्शनाची ही आमकां कित्याक लागून दाखयता, जे आमचो कितें. स्पिकर सर, तेणी डायरेक्ट कलेक्टराक, आमचे कलेक्टर, हांव कलेक्टरा कडेन उलयल्लें आसा, कलेक्टरान खूब सपोर्टूय केल्ल्या, कलेक्टरान आयजूय आपली फ्लायींग स्कॉड धाडलेली आहा. स्पिकर सर, हे मनीस इनलिगल, आमी TCPन सुद्दां तेका रिवोक केल्ली आसा, आमी तेका परमिशन दिल्लें ना, तेका शोकस नोटीस धाडलेली आहा. पण हे मनीस जो डेप्युटी सरपंच आनी जो पंच आहा, हे सगळे एवरी डे बाय डे इनलिगल ते काम चालू. पळय स्पिकर सर, बिल्डिंगो एकूच न्हू, अश्यो 5-5. हांव म्हणटा डेप्युटी कलेक्टर, सॉरी आमचो कलेक्टर आसा, कलेक्टर म्हणजे सगळ्यांचो कलेक्टर, आमचो नॉर्थाचो कलेक्टर, कलेक्टराची ऑर्डर तो आयकनासतना थंय इनलिगल काम चालू आसा. हें कितें स्पिकर सर? स्पिकर सर, हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां, आयचे आयज तेणी ऑर्डर दिवपाची आनी तें सील करपाक जाय, फाल्यां पर्यंत आमकां तेजो रिजल्ट जाय. आमी अशें सगळें इनलिगल काम जे आमच्या गव्हर्मेंटाक लॉस जाता आमी केन्नाच आयकून खोपून घेवचें ना. स्पिकर सर, हरशें कामाक जालें ओके, पण हें कितें, हे गार्बेज बाकीचे सगळें, लोकांचे दिसाक 50 फोन येता. स्पिकर सर, दारान जो पळय कॉन्ट्रॅक्टर आसा त्या कॉन्ट्रॅक्टराक जुनाच्या हितूनसून भायर काडून ताका उडयला आनी स्वताक आपूण करता कलेक्शन खंयचे तरी घेवन आनी व्हरून दर्यान उडयता, कारण ताका पयशे मेळटा. म्हयन्याक 4 लाख 5 लाख स्वताक आपूण खाता. हें कितें स्पिकर सर? म्हाजे कडेन प्रूफ आहा, हांव नाल्यार बेश्टो उलोवचो ना स्पिकर सर. त्याच बरोबर हांव फाल्यां पंचायत मिनिस्टराक दाखोवपाक गार्बेज ट्रिटमेंट, गार्बेजीक लागून हांव तुमकां दाखयता स्पिकर सर. सगळो रिकॉर्ड प्रूफ घेवन हांव येयला. स्पिकर सर, आनी एकूच म्हाजें मागणें, हांवें आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन डिस्कस केल्लें आनी मुख्यमंत्र्यांनी म्हाका प्रॉमीस केल्लें स्पिकर सर, जे आमची PDA, जी आमची PDA खोल्ले म्हणटा, आमी फर्स्ट ओनर, सेकंड ओनर, थर्ड ओनर, जी कितलीशीच तेंची घरां आसा स्पिकर सर, लास्ट कितलीं वर्सां तेंच्यांनी खूब खटपट केली. स्पिकर सर, एक मिनट, खूब खटपट केली. जी PDAन आसा आमी तांकां पयर प्रॉमीस केला, हांवें आमच्या मुख्यमंत्र्या बरोबर डिस्कस केल्लें आसा. मुख्यमंत्र्यान म्हाका आश्वासन न्हू 100% म्हाका तेणी प्रॉमीस केला की आमी तेंची घरां तेंच्या नांवार करया. स्पिकर सर, म्हाजें इतलेंच म्हणणें, गरीब लोक आसा, एक तो कितें जर आपलें जर घर म्हणून जाल्यार आपले घराचे तेजे कडेन एक कसलो सुद्दां डॉक्युमेंट्स ना. स्पिकर सर, तेजेंच घर तेच रावता, सेकंड पार्टी, थर्ड पार्टी. हांव मिनिस्टरा कडेन 4-5 पाटी मिटींग घेतल्या, मंत्री म्हाका सदांच हेल्प करीता, आनी कारण तेजे कडेन ती नॉलेज आसा आनी भरपूर सिनियर, ताका ती आयडिया आसा कशें करूंक जाय. मुख्यमंत्र्या कडेन हांवें मागला, मुख्यमंत्र्यांनी म्हाका आश्वासन. स्पिकर सर, आमी मिनिस्टरान, मंत्र्यान बसून, मुख्यमंत्र्यान बसून आमी एक मिटींग घेवन जी तेंची घरां आसा, म्हाका दिसता आय थिंक मोर दॅन 208 या 10 इतलींच आसा ती, बाकी सगळ्या लोकांनी नांवार करून घेतली. वो तेंचेर मातसो एक अन्याय कसो, कारण तांकां कितेंच करूंक मेळना.
आपले बाबा घराचेर बाबा आपूण एक कितें लोन काडटलो एक 50,000 सुद्दां जाल्यार तांकां तो चान्स मेळना स्पीकर सर. म्हणून हांव मंत्र्या कडेन मागता तेजेर एक लक्ष घालचें आनी जाता तितले बेगीन. हांवें तांकां प्रॉमीस केला स्पीकर सर की सप्टेंबर ते ऑक्टोबर पर्यंत मिन्स दीस इयर ह्या वर्सा भितर तेंची घरां तेंच्या नांवार जातलीं. कारण तेंचेर एक म्हाका अशें तरी दिसता हांव अन्याय असो म्हणूंक शकना पण कितें नाल्यार कितें तरी तें खंय तरी कमी पडटा. पण ह्या फाटी आमकां स्पीकर सर तें करपाक जाय आनी जाता इतले बेगीन मागता. मंत्री सगळ्या हितूनी नॉलेजेबल आसा सगळें खबर आसा म्हणून म्हाका गॅरंटी आहा की मंत्री करतलो. फक्त गार्बेजीचेर एकूच जो बांयगणी गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट आसा हेजेर स्पीकर सर तुमी मातशें मिनिस्टरान चिंतपाची खूब गरज आहा. थँक्यू. उल्हास तोयकर. Speaker sir, 1 minute please. Under Rule 16, I would like to move the motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Ullas Toikar. स्पीकर सर आयच्या डिमांडांक सपोर्ट करपाक उबो रावला आनी कट मोशनाक ओपोज करपाक आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टर खूब बरें काम करता. खुबश्या आमदारांनी सांगलां की खरेंच ते बरें काम करता. स्पीकर सर आमी पळयता डिमांड नंबर 7 सेटलमेंट एंड लँड रिकॉर्ड हांगासर खुबशे लँड पार्टिशन आसता आनी हांगासर ह्या डिपार्टमेंटान स्टाफ कमी आसल्या कारणान खुबशीं कामां ही आडखळून उरता. त्या खातीर हांगा स्टाफ दिवपाची गरज आसा. तशेंच स्पीकर सर डिमांड नंबर 52 लेबर आमी पळयता की खुबशे लेबर आसता ते भायले स्टेटीसून येता आनी तेंचे जे कॉन्ट्रॅक्टर आसता बिल्डर आसता तेंची रावपाची वेवस्था करना ते आनी ते खंय तरी ते एक रुमान 10-15 लोक ते लेबर रावता आनी तांकां टॉयलेट फॅसिलिटी आसना. तांकां बाकीचे तेंचे न्हावपाचे जावं कितें हें करपाची फॅसिलिटी आसना आनी त्या खातीर सरावंडींग सामकें थंय एक हायजिनीक सामकें ते एरिया जाता आनी त्या खातीर डेंगू मलेरिया ह्या सारके रोग तयार जाता. हालींच म्हाज्या रुमडामळ हांगासर जेन्ना एक डेंग्यू जावन एक भुरगो मेलो आनी आमी तेन्ना पळोवपाक गेले विथ आमचे डॉक्टर्स हेल्थाचे आनी ते पळयलें आमी ते बॅरला भरून उदक दवरता ते टॉयलेट्सांचे रस्त्यार करप आनी ह्या खातीर म्हाका दिसता की आमच्या लेबर डिपार्टमेंटान हेचेर लक्ष दवरपाक जाय आनी अशा कॉन्ट्रॅक्टर बिल्डरांक तेंची सारकी वेवस्था करपा खातीर इन्स्ट्रक्शन दिवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आमी स्पीकर सर पळयता डिमांड नंबर 60 एम्प्लॉयमेंट आमच्या मुख्यमंत्र्यान तशेंच रेव्हेन्यू मिनिस्टरान एक भुरग्यां खातीर एक बरी एप्रेंटिसशीप ट्रेनिंग प्रोग्राम केलो आनी ह्या खातीर आमचे जे यंग भुरगे जे शिकल्या ते तांकां एक ट्रेनिंग दिवपा खातीर तांकां एक जॉब तांकां प्रोवायड केलो आनी आयज आमी पळयता की ते भुरगे 1 वर्स जाले शिकोवन ट्रेन जाल्या आनी ही जी स्कीम आहा ती परतून तशी चालूच दवरपाची. कारण भुरगे जे नवे शिकता तांकां सुद्दां हे सरकारी ऑफिसान बरें तांकां एक्सपिरियन्स मेळटलो. त्याच प्रमाणे आमी पळयता की एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंट एक तेंचे कलेक्शन डेटा दवरपाक जाय अनएम्प्लॉयड भुरग्यांचो. कारण ते डेटाचेर कितल्यो वेकन्सी आसा कितले प्रायवेट हितून आमचे जॉब आसा हे त्या एम्प्लॉयमेंटा मार्फत ते भुरग्यांक कळटले. ह्या खातीर एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंटान ते एक डेटा तयार करपाची गरज आसा. स्पीकर सर आमी डिमांड नंबर 33 रेव्हेन्यू ती एक खुबश्या गांवांनी आलवारा जमीन आसता आनी आलवारा जमीन ही पोर्तुगीज टायमा पासून खंय तरी आजा पंजाच्या नांवार आसता आनी आतां सरकार तांकां ओनरशीप रायट दिवपाचें थरयता तेन्ना अशे खुबशे तेंचे हायर्स आसता. एक घरान जर 5 भाव आहा खंय तरी एकट्या भावाच्या नांवार ती सर्वे लागलेली आसता आनी तो एकटोच भाव ती प्रॉपर्टी आपली करपा खातीर भोंवता तेन्ना अशे जे हायर्स आसता बाकीचे तांकां सुद्दां कॉन्फिडन्सान घेवन तांकांय तितून तेन्ना तुमी जे डिक्लेअर करतले ओनरशीप तेन्ना तांकांय कॉन्फिडन्सान घेवपाची खूब गरज आसा. तशेंच आमी पळयता की खुबशे अशे कमुदाद जाग्यांचेर इलिगल कन्स्ट्रक्शनां जाता. म्हाजो डिमांड आहा की सरकारान आमी पयलीं 20 पॉयंट प्रोग्राम करताले जे कोण गरीब जेच्या ताका घर ना रावपाक अशा लोकांक आमी 100 मिटर जागो दिताले सरकारा मार्फत. हे जे अशे कमुदाद जागे जर
इलिगल एन्क्रोचमेंट जाता, भायले लोक येवन जर एन्क्रोचमेंट करता जाल्यार आमच्या गोंयकारां खातीर अशे 20 पॉयंट प्रोग्राम करून हे जागे जर दिले जाल्यार खुबशे बरें काम जातलें. त्याच प्रमाणे आमी पळयता की मामलेदार हे खुबदां बिजी असतात, तेंचे कडेन इलेक्शन ड्युटीचें काम आसता, तांकां समरी रिविजन, म्युटेशन केस, मुणकार केस, तशें LAQ अशें खुबशें तांकां काम आसता. तेन्ना सरकारान म्युटेशन घेवपा खातीर जावं मुणकार केसी घेवपा खातीर एक स्पेशल तांकां मामलेदाराक अपॉयंट करपा जाय आनी तांकां दुसरें काम दिवपा जायना. कारण अशें खुबशीं कामां आसल्या कारणान लोकांक बेगीन काम जायना, तेंचे डेट पडत आसता. ह्या खातीर मिनिस्टरान मातशें लक्षांत दवरपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आमी पळयता की जेन्ना एक मनीस मामलेदारा कडेन रेजिडंट सर्टिफिकेट एप्लाय करता तेन्ना पयलीं बर्थ सर्टिफिकेट खुबश्यो मिस्टेकी आसता, नायक आसता काय नायक्यू जाल्लेले आसता, परब आहा ते परब जाल्ले आसता. बारीक एक स्पेलिंगा खातीर मामलेदार त्यो रेजिडंट सर्टिफिकेट पेंडींग दवरता. आमी खुबदां एप्रोच जाता. कारण म्हाजे कडेन मिनिस्टरा कडेन एक विनंती आहा की बारीक मिस्टेकी आहा जाल्यार गोंयकार तेंचे कडेन बर्थ सर्टिफिकेट आहा अशा लोकांक त्रास न दिता तेंचे टायमार रेजिडंट सर्टिफिकेट दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 16 सावथ गोवा कलेक्टरान खुबसो स्टाफ कमी आहा, तलाटी कमी आसा. म्हाका दिसता फाटल्या दिसांनी इंटरव्यू बी जाल्या पूण आजून तांकां कोणें अपॉयंट करूं ना. खुबशे तलाटी जे आहा तांकां एडिशनल चार्ज दिल्ले कडेन आसा आनी त्या खातीर जाता तितके बेगीन हे स्टाफ घेवचे अशें हांव रिक्वेस्ट करता आनी थँक्यू म्हणटा. Rodolfo Fernandez. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. पयले सुवातेर आमचो ऑनरेबल रेवन्यू मिनिस्टराक हांव थँक्यू म्हणटा, कित्याक फाटल्या दिसांनी जेन्ना पळय हांव ते 4 आंब्यानी मानशेचेर रोयलो तेणें रोखडी टिमींग धाडून तेजो रिपोर्ट काडून म्हाका एक कॉपी धाडलेली आहा. आनीक पायपलायनीचे फावंडेशन वीक आहा म्हणून तेजेर ते इन्स्पेक्शनाचेर बरयलेलें आहा. तशेंच थिंगा पायपलायनीक जेन्ना तूं मानशेर वयतलो जाल्यार थिंगासर एक पाथवे आहा. ते पाथवेचेर म्हाका दिसता ती टीम म्हाका दिसता वचोंक ना, कित्याक ती मातशी सकला आहा. ते पाथवेचेर वचत जाल्यार सारकें गमता की तो बीम बँड जालोलो आहा आनी ते सगळे फातर ते सकला देंवलेले आहा. ते तर पळयत जाल्यार सारकें गमतलें. तेका लागून ते एक मातशें तें धाडून मातशें करचें. तशेंच म्हाका सेटलमेंट एंड लँड रिकॉर्डाचेर उलोवपाचें आहा. जे 114 फॉर्म जे 114 फॉर्म जे आमचे आसता तेजेर म्युटेशन नंबर आसता. आदले प्रॉपर्टीक एक पाड आसना. मात जेन्ना अशें म्युटेशन नंबर आसता तेच भाशेन स्पिकर सर कितें आसता, जेन्ना लोक प्रॉपर्टी घेवंक वयता तेन्ना तांकां इन्फॉर्मेशन त्या 114 आसूंक जाय. ती प्रॉपर्टी लोन काडला जावं बँकीचो लोन आहा जावं MOU आहा जावं एग्रीमेंट आहा जाल्यार तेजेर 114 गरज आहा ती दाखोवपाची. ताका लागून केन्नाय कोणी लोन काडटलो जाल्यार तेणें कन्सर्न डिपार्टमेंटाक तेणें गमोवंक जाय आनी ते 114 थिंगा नंबर येयत जाल्यार कोण जेन्ना पळय प्रॉपर्टी घेवंक वयता जाल्यार ताका पयलेंच इन्फॉर्मेशन मेवता की बाबा हे प्रॉपर्टीचेर बँकीत लोन काडला जावं प्रायवेट लोन काडला जावं तेणें एग्रीमेंट आहा जाल्यार ते पयलेंच गमता आनी तो प्रिपेर्ड आसता. ताका लागून हें मातशें करचें. कित्याक तसोच म्हाका वालो दिवपाचो आहा आमचो ऑनरेबल आमचो चीफ मिनिस्टर आमचो लेट मनोहर पारीकर. बऱ्यांतलें बरें काम करून तो गेलोलो आहा आमकां गोंयकारांक, की तेणें जेन्ना पावर फेडरनी जेन्ना कोणाकी दिताले आनी खुबशे फ्रॉड जाताले तेणें एक कायदो हाडलो की पावर फेडरनी दिवंक जाता फकत ब्लड रिलेशनाक, आपल्याच फॅमिलीक. आनी हें करून खुबशे गोंयान आमची प्रॉपर्टी सेफ जालेली आहा. आनी आतां कितें जालां स्पिकर सर, जेन्ना हे फ्रॉड करता मनीस, हे कितें करता जेन्ना 114 एक मनशाचें नांव आसता, तो मनीस जर गोंयान ना, गोंया भायर आहा जावं तो इंडियेच्या भायर आहा, जाल्यार हे कितें करता मनीस, एक डुप्लिकेट ते 114 नांवाचो मनीस ते एक क्रिएट करता बोगस. आनी तो आनी तेजी बायल ती पावर फेडून दिता एक आपल्या चेड्याक आनी तो चेडोय तेंचो बोगस आसता. आनी ही पावर फेडून ते चेड्याक दिता आनी तेजो चेडो मागीर ती प्रॉपर्टी विकूंक भोंवता. आनी हिंगा कितें जाता, जेन्ना कोण भायर आसता ताका गमना. भायर कितें करता, केन्ना एडवोकेटीक मेवता. एडवोकेट कितें करतात, इन्स्पेक्शन डिस्क्रिप्शन जावं प्रॉपर्टी टायटल चॅक करता आनी टायटल प्रॉपर्टीचे सेम आसता आनी सारकें क्लियर आसता. ते एडवोकेटीक गमना, कित्याक ते नोको आसता की तो डुप्लिकेट म्हण. तेन्ना ताका लागून चड गरज आहा केन्नाय कोण प्रॉपर्टी घेतलो जाल्यार तेणें तेजें घर पळोवंक जाय, शेजाऱ्यांक तेजे फोटो दाखोवंक जाय, ताका विचारूंक जाय आनी आपले प्रॉपर्टीनी लोकांनी बोर्ड घालूंक जाय
नॉट फॉर सेल आनी तेंचो नंबर घालूंक जाय. हे तर करीत जाल्यार खुबशे गोंयान हे प्रॉब्लम आमचे सॉल्व जातले. तशेंच म्हाका उलोवपाचें कलेक्टरेट नॉर्थ आमचो कलेक्टरेट हिंगा आमच्या येवपाचें आमचे वाडी थिंगासर आमचो रस्तो आहा आनी कलेक्टरेट बिल्डिंगेक लागून आमचो रस्तो जो पास जालोलो आमच्या वाडये तो रस्तो वर्क ऑर्डर बंद जालेली आनी तो बंद पडलेलो कित्याक तो रस्तो आमचो बांदतले म्हणून वायडनींग करतले म्हणून. ताका लागून हांव मागता की तो वायडनींग मातसो बेगीन करचो नाल्यार त्या लोकांक वाडयेच्या खूब लोकांक त्रास जाता कित्याक थिंगा बंप्स आहा आनीक तो रोड नेवो बांदलेल्याक त्या लोकांक चड प्रॉब्लम जाता आनी तो जाता आसल्यार बेगीन करचो वायडन करचो. वायडनींग करून थिंगासर पार्किंग सगळें करचें कित्याक कोटी थिंगासर येता आनी कोर्टाकी बऱ्यो फॅसिलिटी दिवच्यो. तशेंच म्हाका उलोवपाचें लेबराचेर. स्पिकर सर फाटल्या दिसांनी हांव उलयलोलो कितें आसता स्पिकर सर हे आमचे जे लेबर जे येता भायर सावन गोंया येता ते एवरी इयर ऑलमोस्ट 6 to 7 lakhs लेबर येता आनी पावसान ते मागीर वयता पत्ती. हांव उलयतां फकत जे आमच्या कोणा कडेन आमची वोटींग कार्ड ना पळय तेंकां कित्याक हे जे लेबर येता ऑलमोस्ट 6 to 7 lakhs आनी जाता कितें जेन्ना ते वयता तेन्ना एक पाट तेंचे इन्फ्लुयन्स यूज करून कितें आसता तालाटीक गोट धरता जावं मामलादाराक गोट धरता आनी ते बोगस रेजिडेंट सर्टिफिकेटी घेवन ते वोटींग कार्ड करता मागीर गव्हर्मेंट जॉबाक एप्लाय करता आनी अशें करून आमचें पॉप्युलेशन वाडटा. ताका लागून हेजेर कांट्रोल दवरपाक हांवें सांगलेलें फाटल्या दिसांनी की लेबरांचें कार्ड करपाचें आनी ताजो फिंगरप्रिंट घेवपाचें. हे फिंगरप्रिंट चड इम्पॉर्टंट कित्याक बोलतेच ना तर तेणें एक कार्ड केलें आनी जेन्ना तो वोटींग जावं एका जॉबाक वयता तेन्ना त्या फिंगरप्रिंटाचेर तो सांपडटा आनी तो सांपडलो जाल्यार कोणें पळय तेजें कार्ड केलां जावं रेजिडेंट सर्टिफिकेट केल्या ऑटोमॅटीक तोय मनीस फोंडान पडलो जावं तो मामलादारी त्रासान पडलो आनी अशें करून आमच्या गव्हर्मेंटाक आमकां गमतलें की कोण असले बोगस करता पळय ते. तशेंच म्हाका हेजेर आनीक एक उलोवपाचें हेजेर आमच्या कलेक्टरेटाचेर जीं झाडां आमची पावसाच्या आदीं जी पावसान मोडटा चड गरज आहा ही झाडां आमची हांदे कट करपाक. कित्याक कितें आसता केन्ना बिल्डिंगेच्या सायडीक आदलें झाड जर वाडलेलें आहा जाल्यार तें झाड रोडाक बँड जाता आनी ते रोडार बँड जाल्ले फाक ते हांद्याक लागून केन्नाय पेजान मोडटा. ताका लागून हे हांदे कातरपाची चड गरज आहा. हे एक म्हाका सांगपाचें स्पिकर सर. आनीक हांव सपोर्ट करता डिमांडाक. बरो डिमांड आमच्या मिनिस्टरान घाल्लेलो आहा आनी कट मोशनाक ओपोज करता. थँक्यू स्पिकर सर. Viresh Barkar. Speaker sir, I stand to support cut motion and oppose the demand. Speaker sir, खूब important विशय आसा आनी खुबशे important डिपार्टमेंट्स आसा सो आमकां मातसो टायम दिवचो. आमी ऑपोजिशनाचे आमदार आसा सो पयलूच सांगता स्पिकर सर सेटलमेंट एंड लँड रिकॉर्ड्स डिमांड नंबर 7. स्पिकर सर जो टायम बॉन्ड सर्विसीस आसा आतां डिपार्टमेंटाच्यो टायम बॉन्ड सर्विसीस प्रत्येकदां म्हणटा आमी टायम बॉन्ड सर्विसीस मेळटल्यो म्हणून. हांव एक सांगपाक सोदता की आमी एक लेटर केल्लें लँड रिकॉर्ड्साक की आमचे शिरगांव गांवांत एक आमी वॉटर टँक जाय म्हणून आनी तेजो सर्वे करचो म्हणून. आजून पर्यंत स्पिकर सर तें जाल्लें ना. हांव मागता डिपार्टमेंटा कडेन की बेग्यानच्या बेग्यान तें करचें कारण इतलो तेंप जालो आमकां उदकाची समस्या ऑल ओवर गोवा आसा तशीच हांगाय आसा आनी अकॉर्डिंग टू गोवा रायट ऑफ सिटीजन टू टायम बॉन्ड डिलिव्हरी ऑफ पब्लीक सर्विसीस एक्ट 2013 आमकां तें टायमली मेळपाक जाय पण आजून पर्यंत तें जाल्लें ना. हांव नको डिपार्टमेंट कित्याक डिले करता तें. स्पिकर सर तशेंच आतां आमी पळयता टायम बॉन्ड डिलिव्हरीज म्हणटा. आतां टायम बॉन्ड डिलिव्हरी म्हणटा तेन्ना खंय ना खंय म्युटेशन केसीस ज्यो आसा ह्यो खरें म्हटल्यार सगळ्यांच्यो टायम बॉन्डली मेळपाक जाय. आतां आमचे कडेन स्पिकर सर एक एलिक्यू आसा एलिक्यू नंबर 199. आतां ह्या एलिक्यून स्पिकर सर कशें आसा हांगा म्युटेशन केसीस ज्यो आसा ऑल ओवर गोवा ज्यो पेंडींग आसा त्यो 6447 आसा स्पिकर सर. आनी आमच्या तिसवाडीनूच आतां तिसवाडीन आमी पळोवंक गेल्यार 654 आसात आनी सांतांद्रेन 260 म्युटेशन केसीस पेंडींग आसा. आनी हांव तुमकां एग्जाम्पल दिता जेन्ना डिपार्टमेंटाक समज करपाक जाय जावं रिसंटली जो मॅटर जाल्लो आसा पुजा शर्माचो तो एक दिसा भितर म्हटल्यार 8 तारखेक तेंच्यांनी 8/10/2023 तेंच्यांनी अप्लाय केला आनी 9/10/2023 म्हटल्यार मंडे तांकां म्युटेशन कंप्लीट जाला. सो
कॉमन मॅन कॉमन सिटीजन जो आसा तांकां टायमली डिलिव्हरी मेळना, पण जो VIP म्हणटा हो VIP कल्चर असो दिसून येता, कारण हितून क्लियर कट दाखयता. आनी अजून पर्यंत मोर देन 6000 ह्यो म्युटेशन केसीस पेंडींग आसा डिपार्टमेंटान. सो हे टायमली डिलिव्हरी ह्या डिपार्टमेंटार जायना आनी डिपार्टमेंट टोटली फेल जाल्लो आसा स्पीकर सर. आनी स्पीकर सर हांव मागणी करता, पूण हो जो मामलेदार जो अजून जेणेन एक दिसा भितर ह्याच डिपार्टमेंट म्हटल्यार बार्देजान हेणेन क्लियर केला आनी बाकीच्यो सगल्यो हांव बार्देजाच्यो तुमकां सांगता. बार्देजान ऑलमोस्ट बार्देस तालुकांत पेंडींग केसीस आसा 1205. म्हणजे तुम्ही चिंतूंक शकता. आनी हिजी विथीन वन डे तेंच्यांनी क्लियर केली. हेजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर तुम्ही पळयता आसतले गव्हर्मेंटाचे जे पेपर आनी डॉक्युमेंटेशन आसा, आतां रिकॉर्ड्स जे आसा ते खंय ना खंय मेंटेन करपाक सरकार फेल जाल्लो आसा. आनी तशेंच फॉर्म N14 आतां आमी खूब फावटी फॉर्म N14 सोदता ऑनलायन. आतां ऑनलायन म्हणटा डिजिटल इंडिया म्हणटा. आतां सरकार जेन्ना डिजिटल इंडिया म्हणटा आमचे फॉर्म N14च मेळना. आतां 4 म्हयने जाले, 4 म्हयने डिजिटली मेळत ना. आमी परत ट्राय करता, थोडे फावटी मेळटा, थोडे फावटी मेळत ना. सो स्पीकर सर डिपार्टमेंट हांव नको कित्याक लागून हें लिपोवन दवरपाक सोदता, कित्याक मिन्स कोणाक लागून लिपोवंक सोदता, कित्याक हें टायमली आमकां सगळ्यांक मेळपाक जाय. आनी ट्रान्सपरन्सी जे सरकार म्हणटा ट्रान्सपरन्सी हितून नाल्यार दिसून येतलें की करप्शन हांगा आसा, खंय तरी करप्शन आसा. आनी ताका लागून जे फॉर्म N14 जे आसा ते टायमली अपडेटेड जायना आनी फॉर्म N14 आमकां वेबसायटीचेर मेळना. स्पीकर सर जेन्ना आमी पळयता की जो सर्वेयर्स आसा, सर्वेयर्सां कडेन मॉडर्नायज टॅक्नॉलॉजी जावं मॉडर्नायज इक्विपमेंट्स जे आसा हे इक्विपमेंट्स कॅरी करिना, ते डिले करतात. खंय आमी पळयता ते डिले जाता. टायमली तांकां मॉडर्नायजली ते हें करिना. जावं तो ड्रोन फॉर एग्जाम्पल ड्रोन सिस्टम, ड्रोनाचे हितून आमी आयज खंय ना खंय सर्वेईंग करपाक शकता, मात तें सर्वे स्पीकर सर जायना. आनी जो टायम कन्ज्युमींग म्हणल्यार टायम आमी खंय ना खंय कमी करपाक शकता, हो खंय ना खंय वाडयता. स्पीकर सर हितून खंय ना खंय डिपार्टमेंटान म्हाका दिसता लक्षांत घेवन हें काम करपाक जाय. स्पीकर सर फुडलो जो डिमांड आसा ते वांगडाच हांव घेवंक सोदता, ते म्हणजे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट डिमांड नंबर 33, कलेक्टर ऑफ साउथ गोवा डिमांड नंबर 16, कलेक्टरेट ऑफ नॉर्थ गोवा डिमांड नंबर 15. स्पीकर सर जेन्ना आमी रेव्हेन्यू म्हणटा एक खूब इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट आसा आनी खूब आमचो जो लँड यूज आसा, आमचो जागो जो आसा, हो जागो प्रोटेक्ट करपाक आनी जागो फुडाराक दवरपाक हो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचे खूब गरज आसा. आनी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट समज सारको रावलो नाल्यार हो जागो आमच्या फुडल्या जनरेशनाक उरतलो. आतां स्पीकर सर जेन्ना आमी पळयता म्हणजे पयलू जेन्ना आमी स्टार्ट करता तितून हांव डिजास्टर मॅनेजमेंटान येता, जावं डिजास्टर मॅनेजमेंट जे सेल आसा तितून येता. आतां पयलू म्हणजे आतां रिसंटली तुमी पळयलां आसतलें आतां गोंयांत कितलोसो पावस पडटा, पावस पडल्या कारणान फ्लडींग जाल्लें आसा, लँडस्लायड जाल्लें आसा आनी हेका लागून खंय ना खंय वॉटर लॉगिंगूय जाल्ली आसा. आनी हितून जेन्ना डिजास्टर मॅनेजमेंट खूब गरजेचो आसता, खुबशीं घरां मोडून गेल्लीं आसा. आतां घरां मोडलीं गेल्या त्या वर्साचे पासून जे नॅचरल क्लायमेटीचे जो पेमेंट येवपाचो आसलो तो येवंक ना स्पीकर सर. तुमकांय खबर आसतली कितलेशे जाण सांगताले की टायमार पावना. आतां रिसंटली इन्सिडंट जाले म्हणून आतां खुबशे क्लियर केले, पण अशें जावपाक जायना एक वर्स, कित्याक तांकां खंय ना खंय दुरुस्ती घर रिपेर करपाक मेळोंक जाय. आनी ते खंय ना खंय ते घराचो समज ओनट पडलेले आसा, वयलो समज नळे पडलेले आसा, हे खंय ना खंय ते रिपेर करपाक मेळोंक जाय. आनी तो टायमली म्हटल्यार विथीन 15 days to 1 month भितर, एक म्हयन्या भितर तरी तांकां तो पेमेंट मेळपाक जाय. हें एश्युरन्स डिपार्टमेंटान घेवपाक जाय. नाल्यार खंय मिन्स रिलीफ समज नॅचरल क्लायमेटीचो रिलीफ मेळना कांय फायदो ना स्पीकर सर टायमार. स्पीकर सर तशेंच जेन्ना आमी पळयता की झाडां जीं आसा, आयज झाडां कितलींशीं पडोन इन्सिडंट जाल्ले आसा. आतां कालचोच तुमी 2 दीस पयलू पणजेन पळया कसो इन्सिडंट जालो, एक चेडूं भुरगे पिड्ड्यार जाले. आनी अशें कितलींशीं झाडां आसा ती डेंजरस ट्रीज आसा आनी ती डेंजरस ट्री केन्ना पडत हेजो नेम ना. आनी तशेंच म्हटल्यार आमच्या मतदारसंघान पासून कितलींशीं झाडां आतां पडलेलीं आसा आनी ती सामकी डेंजर आसा. आतां आमी डेप्युटी कलेक्टराक म्हणजे बरयत आसता, लेटरां घालता की ही झाडां हें जावपाक जाय, म्हण तो प्रोसिजर इतलो लेंथी जाल्लो आसा की थंय डिफिकल्ट जाता. पंचायती कडेन वच म्हणटा, पंचायत थंय आमचे कडेन फंड ना म्हणटा. आतां हें खंय ना खंय घुवत चल्लेलें आसा. स्पीकर सर हांव एक मागणी करता की हांगा खंय ना खंय आमकां एक टास्क फोर्स, स्पेशल टास्क फोर्स इम्प्लिमेंट करपाची गरज आसा. कारण तुमकां एक शॉर्ट हितून एक्सप्लेन करता की जेन्ना आमी एक एप्लिकेशन घालता, जर पंचायतीक घालता, पंचायती कडेन फंड ना नाल्यार ते म्हणटा डेप्युटी कलेक्टरा कडेन वच. आनी डेप्युटी कलेक्टर कितें करता, डेप्युटी कलेक्टर तांकां सगळो प्रोसेस करता, जावं फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, विचेवर डिपार्टमेंट तांकां धाडटा, तांची इन्स्पेक्शन रिपोर्ट घेता. हाका खूब टायम वयता, टायम कन्ज्युमींग. आनी तेन्ना मागीर ऑर्डर दिता की कोणा कडेन आसा, म्हटल्यार समज दुसरो प्रॉपर्टी ओनर आसा तेणें कट करपाचें म्हणून, आनी जावं गव्हर्मेंट आसा तर गव्हर्मेंटान कट करपाचें म्हणून. तो दिता म्हटल्यार ते फुडें डिले करता आनी ते मागीर नोटिसी सर्व जाता आनी कितें जाता. सो अशें जावपाक जायना स्पीकर सर. तें जालें म्हणटो पयशे कोणान मोडपाचे हेजेर क्वेश्चन मार्क पडटा. आनी कितलेशे कलिग्सान तेंच सांगलां पयशे कोणान मोडपाचे, कित्याक कोणूच सगळे हात वयर करता. आतां स्पीकर सर डेप्युटी कलेक्टराक 5 लाख
लाख एवरी डेप्युटी कलेक्टराक 5 लाख दिल्ले आसा खंय, पण 5 लाख दिल्ले आसा ते पासून सफिशियंट ना स्पीकर सर. कारण अशें आसा की कितलेशे कडेन आतां हायवेजाचेर सायडीच्यान रस्त्यांचेर इंटरनल रोड सगळ्याक झाडां बेंडिंग जाल्या. सो हेका लागून एक स्पेशल टास्क फोर्स इम्प्लिमेंट करपाचो आनी त्या स्पेशल टास्क फोर्सा अंडर आमी खंय ना खंय फायर डिपार्टमेंट हांकां इम्प्लिमेंट करपाचें. कित्याक एग्जिक्युशन बॉडी म्हणटा ती एक्झिक्युटीव समज ते करिना नाल्यार विथीन 10 to 15 days समज ते करिना नाल्यार फायर डिपार्टमेंटाच्या थ्रू तेंची हेल्प घेवन म्हाका दिसता डेप्युटी कलेक्टरान ते इम्प्लिमेंट करपाक जाय. आनी प्रायोरिटीचेर म्हटल्यार 2 म्हयने पयलू मनसुनाच्या 2 म्हयने पयलू हें कामां जावपाक जाय स्पीकर सर. कित्याक अशें जाता मनसुनाच्या टायमार सगळीं झाडां सामकी डेंजर जाता. झाडां पडलीं म्हणटकच लायटी वयता, आमकां सारको ट्रान्सपोर्टेशन फ्लो सारको आसना. सो हें इम्प्लिमेंटेशन म्हाका दिसता स्पीकर सर टायमली करपाक जाय. स्पीकर सर तशेंच आतां हांवें गेले ते फावट 0R मेन्शन जेन्ना घातलेलो तेन्ना डेंजरस ट्रीज ज्यो आमच्या सानंद्रे मतदारसंघान आसा ते टोटल डिटेल दिल्ली आनी ते डेंजरस ट्रीचेर एक्शन घेवपाची अजून पर्यंत जाल्ली ना. हांव स्पीकर सर डिमांड करता की 15 दिसां भितर जितली डेंजरस ट्री आसा तेजी ऑलरेडी ऑर्डर्स काडलेल्यो आसा ती डेप्युटी कलेक्टराच्या अंडर हे कटींग घेवची. कारण अशें जाल्लें आसा आमी चडश्यो पंचायती म्हणटा आमचे कडेन फंड ना म्हणून, आनी फंड जो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाच्या थ्रू 25,000 मेळटा तो सफिशियंट ना म्हणून. कित्याक आयज एक झाडाक 15,000, 20,000, 30,000, 25,000, 50,000 पासून अशी पासून रेट चार्ज करता. सो ही जी रेट आसा आयज खंय ना खंय पंचायतीन बेरेबल जायना म्हणटा. सो ताका लागून खंय ना खंय डेप्युटी कलेक्टरान वॉट एवर तुमी खंयची एजन्सी घेया जावं फायर डिपार्टमेंट घेया आनी ती क्लियर करा आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात. स्पीकर सर आनी एक व्हेरी इम्पॉर्टंट जो हांवें कॉलिंग एटेन्शन घातलेलो पण तो येवंक ना, पण आतां हांव मेन्शन करपाक सोदता ते म्हणजे मड हावजीस. जी ओल्ड मड हावजीस आसा आयज ती सामकी डेंजरान आसा स्पीकर सर. आनी ती डेंजर इतली आसा आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात रिसंटली एक इन्सिडंट जालो आनी तितून मारिया म्हणून मारिया आनी तेजो चोडो आल्फ्रेड म्हणून ही दोगांय जो मड हावजाचो वॉल कॉलॅप्स जावन ती पिड्ड्यार जाली. सामकी दुखद घटना आसा आनी अशें कित्याक लागून घडटा कित्याक तेंकांय जो डिजास्टर मॅनेजमेंट नॅचरल क्लायमेटीचो जो पयसो येवपाक जाल्लो तो टायमली येवंक ना आनी अशे कितलेशे जाण आसा तांकां ते टायमली येवंक ना म्हणून अशें जाल्लें आसा. सो स्पीकर सर हांव परत एकदां रिक्वेस्ट करता मिनिस्टरा कडेन की तेंच्यांनी एक खंय ना खंय टास्क फोर्स करपाची आनी गोंयभरान जितले मड हावजीस आसा ज्यो डेंजर कंडिशनान आसा केन्नाय कॉलॅप्स जावपाक शकता हेंचो रिपोर्ट करपाचो आनी तो रिपोर्ट घेवन खंय ना खंय तांकां हेल्प करपाक जाय स्पीकर सर. कारण आयज अशें आसा आयज खूब जाणां कडेन परिस्थिती ना की ती मड हावजीस खंय ना खंय बांदूंक शकता तेंचे कडेन. ताका लागून ते परिस्थितीन पावस चड पडलो आनी तेंची घरां मोडलीं नाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल आसा स्पीकर सर. आनी अशें रिसंटली मडकय मतदारसंघानूय सेम जाल्या 2 मड हावजीस मोडलेले आसा. अशी फुडें इन्सिडंट घडपाक जायना म्हणून म्हाका दिसता अंडर डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर आनी डेप्युटी कलेक्टर्स आनी मामलेदार हांकां सगळ्यांक घेवन लोकल जो तलाटी आसा सेक्रेटरी आसा हेंची टीम करून म्हाका दिसता आमी सगळें इन्स्पेक्शन करपाक जाय, रिपोर्ट करपाक जाय आनी तांकां कितें फायनान्शियली हेल्प जाता ती डिपार्टमेंटाच्या थ्रू आमी प्रोवायड करपाक जाय जे करून फुडले जे इन्सिडंट्स आसा ते आमी कमी करपाक शकतले. स्पीकर सर जे खुबशे जाणांचे आतां प्रॉब्लेम कितें जाला आतां आमी जेन्ना मड हावजीसूय म्हणटा जावं बाकीची जी घरां आसात तांकां खूब जाणांचें कितें आसता जे डॉक्युमेंटेशन मिसमॅच जाता आनी डॉक्युमेंटेशनाक लागून तांकां जो अटल आसरा स्कीम आसा जावं बाकीचे स्किम्स आसा ह्यो तांकां स्किमी मेळना. आतां हितून खंय ना खंय आमी डिपार्टमेंटान खंय ना खंय लक्ष केंद्रीत करपाक जाय की कशें आमी तांकां लाभ करून दितले. कित्याक तेंची घरां मोडटात मागीर आनी ती कितलींशीं 100 वर्सां पासून ते रावतात थंय तरी पूण तांकां ती रिपेर करपाक मेळना, स्किमी घेवपाक मेळना. सो डिपार्टमेंटान खंय ना खंय तांकां हेल्प करपाक जाय असले जी इश्यूज आसा की ट्रेडिशनल घरांचे. स्पीकर सर फुडें जेन्ना आमी वयता तेन्ना डिपार्टमेंटाचे जेन्ना जे मॉक ड्रिल्स आसता आतां खुबशे मॉक ड्रिल्स डिपार्टमेंट म्हणटा आमी करता पण म्हाका तरी दिसना त्या लेवलाचेर मॉक ड्रिल्स जाता कशें. कित्याक खुबशे टायम आमी पळयता की झूप करून सिच्युएशन जालें नाल्यार त्या टायमार खूब जे मॉक ड्रिल्साचे वेळार जे आमकां मेळपाक जाय हेल्प जावपाक जाय ती हेल्प त्या पद्दतीन मेळना. आमी डिपेंडंट आसा फक्त फायराचेर स्पीकर सर आनी फायर डिपार्टमेंटाक सगळ्यांक नाचचें पडटा आनी फायर डिपार्टमेंट आमकां सानंद्रे मतदारसंघान एकूच लागता आनी ओल्ड गोवा फायर डिपार्टमेंट ते ओल्ड गोवा कुंभारजुव्या मतदारसंघाक लागता आमकां लागता आनी मागीर आमकां हेल्प मागची पडटा पणजेची. सो खंय ना खंय आमकां ते वाडोवपाक जाय. फायराचे पासून जे इक्विपमेंट्स आसा तांकां इक्विपमेंट्स पासून सारके ना. सो हे इक्विपमेंट गेले ते फावट पासून सांगलेले आजून पासून ते आमकां एडवान्स इक्विपमेंट्स आजून पर्यंत तरी दिसना स्पीकर सर. स्पीकर सर
तशेंच आतां टायम बाउंड सर्विसीसाच्या अंडर हांव आनीक सांगपाक सोदतां. टायम बाउंड सर्विसीसान आमी रेजिडंट सर्टिफिकेट्स ह्योय येता. आतां कितें जाता, खूब जाणांक स्पिकर सर रेजिडंट सर्टिफिकेट टायमली मेळना, डिले जाता. आतां हेजो कारण कितें आसा हो डिपार्टमेंटान सोदपाक जाय. कित्याक खूब फावटी तलाटी आसना, तलाटीक ट्रान्सफर करता जावं तलाटी कितें जाता तांकां एडिशनल चार्ज दिता, ते हांगा मेळना, टायमली मेळना. आनी खंय ना खंय ते ऑनलायन एप्लाय केले मागीर फुडलो जो प्रोसेस आसता तो प्रोसेस जावपाक पावना. स्पिकर सर हेजेर खंय ना खंय डिपार्टमेंटान लक्ष घेवन जो टायम बाउंड डिलिव्हरी आसा ती टायमार करपाक जाय. स्पिकर जर तश्योच कास्ट सर्टिफिकेट्स, आतां कास्ट सर्टिफिकेट कितें आसा, आतां आमच्या मतदारसंघान जावं आख्खे गोंयभरांत खुबशे आमचे एसटी भाव आसा. आतां एसटी भावांक कितें जाता प्रॉब्लेम स्पिकर सर, ते प्रायर टू 19 फेब 1968 हेंचे जे डॉक्युमेंट्स आसा, आतां डॉक्युमेंट्स आसा ते मिसमॅच जाता ऑर लिंक जाता. सो हे जे मिसमॅच डॉक्युमेंट्स आसा हे कशे आमी हें करतले. कित्याक हांवें खुबश्यो केसीस आसा, हांव पर्सनली डेप्युटी कलेक्टराक फोन मारून सांगला आनी उलयला की हे पयलींची घरां ऑलमोस्ट 100 मोर देन 100 इयर्साची लोकांची घरां आसा आनी तांकां खंय ना खंय आयज आमकां रिलॅक्सेशन दिवपाची गरज आसा. आनी तेन्ना खंय ना खंय तें सॉल्व जाला, पण हें सगळ्यांचेंच सॉल्व जायना स्पिकर सर. आनी म्हाका दिसता हे तेंचे रिलेटीव डॉक्युमेंट जावं फॅमिली डॉक्युमेंट कितें आसा ते सारकें मेळत जेन्ना खंय ना खंय डिपार्टमेंटान डेप्युटी कलेक्टरान हें लक्षांत घेवन खंय ना खंय तांकां क्लियरन्स दिवपाक जाय स्पिकर सर. तशेंच आतां ओबीसीन आमी पळयता, आयज ओबीसीन अशें जाल्लें आसा स्पिकर सर, खुबश्यो ओबीसी ज्यो समाज सर्टिफिकेट्स आसा त्यो भायल्यांकूय मेळटा. आयज कशें भायल्यांक मेळटा हेजेर आमी तोडगो काडपाक जाय. कित्याक ओबीसी सर्टिफिकेट ही आमचो रायट आसा स्पिकर सर. आमी गोंयकार म्हणून पसंत मूळ गोंयकार म्हणून आमचो रायट आसा आनी आमकां मेळोंक जाय ह्यो. आयज कोणूय येता आनी ती समाज सर्टिफिकेट घेता आनी त्यो ओबीसी सर्टिफिकेट करता. हितूनय खंय ना खंय जो डेप्युटी कलेक्टर आसा हेणें सारको स्ट्रिक्टली हें करपाक जाय, इम्प्लिमेंट करपाक जाय आनी सारको चॅक करपाक जाय. थरड चॅकींग जावपाक जाय. थरड मिन्स विथआवट चॅकींग तांकां इम्प्लिमेंट करून दिवपाक जायना. कोणूय नायक लायता आनी तो आपणाची ओबीसी सर्टिफिकेट करता आनी आमचो जो रायट आसा, आमचो रिजर्वेशन आसा, ही रिजर्वेशन आमकां मेळना स्पिकर सर. सो हें खंय ना खंय जावपाक जायना स्पिकर सर. स्पिकर सर आतां आमी येवया जो व्हेरी इम्पॉर्टंट जो विशय आसा आतां तो म्हणजे लँड फिलींग. आतां लँड फिलींग केसीस आयज गोंयांत वाडत चल्लेल्यो आसा. आतां वाडटा त्यो लँड फिलींग केसीस ह्यो खंय ना खंय कंट्रोल करपाक हो डिपार्टमेंट जो आसा तो सामको अपयशी ठरलो आसा, फेल जालो, टोटल फेलियर स्पिकर सर. आतां द गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड आसा, ह्या रुला प्रमाणे हांगा सगळे लँड फिलींग जेन्ना जाली मागीर ती रिकवर करपाक म्हणल्यार जो लँड फील पासून जालो ना तो रिकवर करून रिस्टोर करपाक जाय आनी नॉर्मल हितून हाडपाक जाय. मात हें स्पिकर सर जायना. हांव तुमकां मुद्दमून सांगपाक सोदता एलक्यू नंबर अनस्टार एलक्यू नंबर 105 हितून 105 आमी एलक्यून अशें आसा लँड फिलींग आनी हिल कटिंगाचे मॅटर्स मोर देन 1200 हे सिन्स 2018 to 2023 स्पिकर सर ह्यो केसीस आसा. आतां हितून अशें जाल्लें आसा स्पिकर सर, मिनिस्टरान मुद्दम आयकोपाचें. कित्याक 1200 केसीस आसा, डिपार्टमेंटाचे सगळे वयता, मामलेदार वयता, तलाटी वयता, डेप्युटी कलेक्टर वयता, ते इन्स्पेक्शन करता, सायट विजीट करता आनी सायट विजीट करून ते डिटेल दिता, रिपोर्ट करता आनी थंय कितें करता ऑफिसान दवरिता. कितें करता स्पिकर सर, फक्त ऑफिसान दवरता. तेच्या फुडें स्पिकर सर कांयच जायना. रिस्टोर म्हणटा आतां तितूनच आन्सर येयला आमकां स्पिकर सर, नो केसीस आर बीन रिस्टोर्ड. हो केद व्हडलो म्हटल्यार आयज तो जो रूल आसा द गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड आसा हो कित्याक लागून आसा बुक स्पिकर सर. 1200 केसीस जाता आनी तितूनची एक पासून रिस्टोर जावंक ना अजून पर्यंत. हो एज पर एलक्यू रिप्लाय डिपार्टमेंटाचो. म्हटल्यार डिपार्टमेंट आसा कित्याक, हे सगळे जे ऑफिसर्स आसा हे आसा कित्याक, कितें करता ही. आतां हे 5 वर्सांचें सांगलां, हेजे फुडलें कितें आसा कोण जाणा, हेजे चड आसतलें स्पिकर सर. आनी ह्या वर्सान आनीक जालां आसतलें स्पिकर सर. स्पिकर सर आतां ज्यो केसीचो हांव आनी एक उदाहरण दिता. आतां हो खूब गरजेचो उदाहरण आसा स्पिकर सर, कारण हो जो आसा जो इनलिगल लँड फिलींग केल्ली आसा ही आमच्या मतदारसंघान आसा. आतां सांत मतदारसंघान जानेवारीच्या म्हयन्यान मोठ्या प्रमाणान लँड फिलींग जाली पळय स्पिकर सर. हे लँड फिलींग जें आसा हो तुमचोच आमदार बीजेपीचोच जो आमदार आसा हेणें लँड फिलींग केल्या, तेज्या प्रॉपर्टीन लँड फिलींग केल्ली आसा स्पिकर सर. आनी हेजी कंप्लेन पर्सनली हांवें केल्या. सर्वे नंबर कुर्का जे हे आसा सर्वे नंबर 28/2 ह्या हितून लँड फिलींग केल्ली आसा. ह्यो सगळ्यो पेपर कटींग आसा, ऑलरेडी कंप्लेन्स आसा, ही कंप्लेन घातलेली आसा. पण जो लँड रिस्टोर जावपाक जाय तो लँड आजून पर्यंत रिस्टोर जाल्लो ना स्पिकर सर. आनी आयज अशी परिस्थिती जाल्ली आसा स्पिकर सर, आय एम ऑन माय फीट स्पिकर सर. हांव म्हाज्या फिटार आसा आनी हांव उलयतां. मागीर कोणाक उलोवपाक जाय तांकां मागीर उलोवनी. स्पिकर सर कोणाक मागीर उलोवपाक जाय तांकां मागीर उलोवनी. स्पिकर सर ही लँड फिलींग जाल्या
आणि स्पीकर सर आमदार लँड फिलिंग करता आमदाराच्या प्रॉपर्टी लँड फिलिंग जाल्ली आसा आमी कंप्लेन केल्ली आसा एक्शन जावना जानेवारीच्यान आणि आयची डेट पासून जर लँड फिलिंगाची सगळी माती सकयल येता आणि घरांनी मड पावल्लो आसा स्पीकर सर केला पॉयंट ऑफ ऑर्डर गेल्या वर्सा ऑगस्ट एंडाक माझी थिंगा जमीन आहा काकरा कुरका आणि ही जमीन माझी एग्रीकल्चर जमीन हांवें PVC पायपां घातलेली आहा आनी थिंगा एक 4.5 मिटराची रिटेनिंग वॉल आहा आनी ही रिटेनिंग वॉल स्लोपाच्या एजीचेर आहा ही त्या टायमार ऑगस्ट एंडाक पावसान ती कॉलेप्स जाली एक सायड कॉलेप्स जाताच हांवें 1 सप्टेंबर हांवें पंचायतीक लेटर केली म्हाका ती आसा तशीच बांदपाक दिवची म्हणून पंचायत म्हणाले ते म्हणाले आमकां लागना तूं म्हणाल TCP कोस TCP वयतलो म्हणल्यार आर्किटेक्चर ड्रॉईंग जाय आनी हें कोता म्हणल्यार आनीक पावस येयलो गेले पाट गेल्या वर्सात लेट पावस येयला आनी हें जाता म्हणल्यार आनीक दुसरी म्हाजो पार्ट आहलो तोय मोडलो आनी म्हाका कडेन तेजे फोटो आहा हांवें पळय हाडले हांव ते प्लेस कोता ऑनरेबल तुमच्या टेबलाचेर म्हाका प्लेस करपाचे आहा फोटो आहा वीथ पंचायतीक हांवें लेटर केल्या पळय ती ही केन्ना गेल्या वर्सा 2023 पंचायतीक हांवें लेटर केल्ली आहा आनी हे प्रूफ आहा दाखोवपाक की त्या टायमार Honorable member, what is your point of order? Point of order is he is blaming me that I have done land filling. My mud has gone down. So you place it down on the table of the house. Yeah, I'll place it down. Place it down. आणि इतलें सांगपाचें की Zale, it is done. You put your statement on the house. Continue. स्पीकर सर जसो आमदार सांगता की रिटेनिंग हॉलाक लागून आपण हे घातलेलें स्पीकर सर ह्या प्रॉपर्टीन 28/2 ह्या प्रॉपर्टीन स्पीकर सर ऑलमोस्ट 3800 स्क्वेअर मिटर लँड फिलिंग जाल्या हायट जी आसा ती 19 मिटर्स आसा ऑलमोस्ट 3 स्टोरी बिल्डींग म्हटल्यार एक माडाची इतली हायट आसा आणि कसले भितून सांगता की रिटेनिंग हॉलाक परमिशन घातल्या स्पीकर सर हें जे आसा ते कंप्लिटली वायलेशन स्पीकर सर द लँड रेव्हेन्यू कोड जो आसा तेजी वायलेशन आसा आणि हांगा सेक्शन Honorable member, he has already put it on the play. I'll put it on the table because you also put it on the table. Speaker sir, please move ahead. रिसंट जे जाला ते सांगता स्पीकर सर ऑलरेडी जो मिनिस्टराक हांवें रिक्वेस्ट केल्ली कित्याक हो जो आसा ऑलरेडी इन्सिडंट अशें जाल्ले आसा कंपाऊंड वॉल आमदाराक खबर आसतली प्लीज स्टेट युअर डिमांड माय डिमांड इज टू रिस्टोर दॅट लँड आनी हांगा जेन्ना रिसंटली 18 तारखेक 18/7/2024 एक ऑर्डर काडली नाव मूव फॉरवर्ड आयकून घ्या स्पीकर सर हांगा ऑर्डर काडलेली आसा की जी लँड स्लायड जाल्ली आसा आनी तितून रिपोर्ट्स आसा की 3 टायम्स पॉइंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर डिस्टर्बन्स जाले स्पीकर सर माझो प्रश्न आसा हांव उलयतां हांव डिमांड्साचेर उलयतां सर इट इज ओके प्लीज मूव फॉरवर्ड स्पीकर सर हांव डिमांड्साचेर उलयतां इट इज नॉट मिसगायडिंग पॉइंट ऑफ ऑर्डर it is the report of the department it is the report of the department which I am highlighting on the floor of the house उलोवपाक म्हाका ऑपर्च्युनिटी मेळोंक जाय त्याचो डिमांडाचो टाइम जाल्लो आसा स्पीकर सर माझो टाइम आसा 90 मीटर हांव उलयतां स्पीकर सर दिस इज नॉट राइट दिस इज नॉट डेमोक्रेटिक स्पीकर सर दिस इज ऑल रॉंग स्पीकर सर दिस इज नॉट डेमोक्रेटिक I am standing on my feet I am take your demand स्पीकर सर I am talking on the demands as a point of order cross the table कशे उलयता तुमकां cross the table तांकां बॉन्ड करूंक जाय स्पीकर सर हांव क्लियर करता पॉइंट ऑफ ऑर्डर फॉर मिसगायडिंग द हाऊस Honorable member, please take your seat. स्पीकर सर लेटर ऑन तांकां क्लियर करून दी कित्याक हो इम्पॉर्टंट 50 फॅमिली स्पीकर सर 50 फॅमिलीच्या घरांनी माती पावल्ली आसा घरां केन्ना मोडत नेम ना स्पीकर सर कसो हे लक्षात घेवपाक जाय आयज वॉटर लॉगिंग जाल्लें आसा उदक घरांनी वयता स्पीकर सर माती घरांनी येयल्ली आसा तुर्का एरियाच्या जो लोकांच्या घरांत कोणाचें घर कॉलॅप्स जावंक शकता ऑल स्पीकर सर मोडलेले आसा रिपोर्ट केल्ले आसा मामलेदार हांव पर्सनली विजीट Honorable member, are you listening to me or do you want to talk? स्पीकर सर माझो डिमांडाचो टाइम You are not letting anybody speak. पॉइंट ऑफ ऑर्डर हय This is not the platform to make allegations. You have something, so please put it before the house. Sir, this is not an allegation. I will table on the floor of the house the report. Then please put it order which and is please displayed speak by the about your department. demands. This is the departmental order and department has done this through the North Goa district collector. This is not my personal allegations. माझी रिटेनिंग This is not my personal allegation. This is through the department. This is the demand. Collector, who is the disaster management cell head? Just want to make a point here. If he has refuted his claim, just tell him to put his papers across and we close the topic. Close the topic. He cannot speak closed. More. Please move ahead. He cannot speak more, Speaker sir. Speaker sir,
हावजाक मिसगायड करप हे सारकें ना लोकांक स्पीकर सर हावजाक कोण मिसगायड करना लेट मिनिस्टर क्लियर इट आउट Yes, point taken. Point is taken. Honorable member, please move forward. पहिला स्पीकर सर ना एलिगेशन माझेर येला स्पीकर सर हावजाक मिसगायड हांव खंय करता बोलतात हावजाक मिसगायड करता चोराच्यो तुवें विशय मांडले न्हू मिनिस्टर तुका रिप्लाय दितलो कितें नाका जाल्लें स्पीकर सर हांवें जो डिमांड घातला की 72 आवर्सा भितर आयज 18 तारखेक ऑर्डर येयल्या आयज 23 तारीख जाल्या 72 आवर्स कंप्लीट जाले अजून पर्यंत ती रिस्टोर जाल्ली ना लँड आणि एज पर ऑर्डर जी कलेक्टरान काडलेली आसा अजून पर्यंत रिस्टोर जावना कित्याक लागून जावना हांव डिमांड करता मिनिस्टरा कडेन आनी डिपार्टमेंटा कडेन की रिस्टोर जावची लँड 3800 स्क्वेअर मिटर लँड आणि हायट 19 स्क्वेअर मिटर आनी हाका रिटेनिंग हॉल बांदपाक शकना स्पीकर सर रिटेनिंग हॉल बांदली आयज तुम्ही पळयला कितले कडेन रिटेनिंग हॉल बांदल्या सगळ्यो कॉलॅप्स जाल्या आणि हांगा पासून What is your demand, honorable member? I already demanded whatever I have to So say. move forward. स्पीकर सर माझो जो फुडलो हें आसा तो जो डेमोलिशन जे इनलिगल स्ट्रक्चर्स जे कोमुलदाद लँडान आसा आतां तुमी पळयता आसतले कोमुलदाद लँड कितलेशे इनलिगल कन्स्ट्रक्शन जाल्लें आसा आतां इनलिगल कन्स्ट्रक्शन जाल्या तेजें डेमोलिशन जें आसा तें डेमोलिशन डिपार्टमेंट टायमार करिना आतां डेमोलिशन डिपार्टमेंट कित्याक टायमार करिना आमचे कडेन स्पीकर सर एलक्यू आसा एलक्यू नंबर 96 श्री उल्हास तुयेकर आमदारान घातलेली 7/8/2023 आनी हितून स्पीकर सर सालसेडा सावथ झोन जो आसा एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफ कोमुलदाद हांगा ऑर्डरी आसा डेमोलिशन ऑर्डरी 187 ऑर्डर्स आसा सावथ गोंयच्यो आनी त्याच एलक्यून रिप्लाय येयल्ली आसा की अजून पर्यंत एकूय डेमोलिशन केल्ली ना कॅरीड आउट केल्ली ना आतां हो डिपार्टमेंट म्हणटा की आमी सगळे स्वयंपूर्ण करतले इनलिगलिटी आसा तेजेर एक्शन घेतले तर अजून पर्यंत हेजेर एक्शन कित्याक जावंक ना हो एक व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा आतां दुसरो तितूनच आनीक स्पीकर सर एलक्यू आसा आतां तितून हांव नको हो डिपार्टमेंट कसो कन्फ्यूज जाल्लो आसा तो की एलक्यू नंबर 20A उल्हास तुयेकरानूच घातलेलो 19 जुलय 2024 ह्या हितून कितें जाल्लें आसा स्पीकर सर की डेमोलिशन ऑर्डर एकूय इश्यू करूं ना म्हूण सांगता आतां 2 एलक्यू मिनिस्टरान आयकोपाचें 2 एलक्यू आसा एक एलक्यून सांगता की 187 ऑर्डर्स काडलेले आसा म्हणून दुसरी एलक्यून सांगता की एकूय एलक्यू हें काडूं ना म्हणून स्पीकर म्हाका टायम जाय 25 अर्दे वर जालेले आहा तुजें अर्दे वर जावना स्पीकर सर हांव टायम दवरता हांगा स्पीकर सर हांवें टायम पळयला आतां ताणें डिस्टर्ब केला तो मदीं उठोन हें केला हांव सारको म्हाजो फ्लोआन वयतालो प्लीज कंप्लीट हाव कॅन ही कम प्लीज कंप्लीट डिस्टर्ब मी स्पीकर सर अजून पर्यंत तेंचेर एक्शन घेतलेल्यो ना हें स्पीकर सर कळपाक जाय कित्याक डिपार्टमेंट असो मिस इन्फॉर्मेशन जी दिता आनी जावं ती इंटरप्ट जाता खंय ना खंय एक्शन जावपाक जाय आसली डेमोलिशन अजून पर्यंत जाल्ली ना स्पीकर सर तशेंच स्पीकर सर इनलिगल हावजीस एंड एन्क्रोचमेंट आतां तितून आनीक आसा आतां हितून आनीक एलक्यू आसा एलक्यू मुद्दम तुमकां दाखोवंक सोदता स्पीकर सर तितून सेम जाला आतां इनलिगल हावजीस एन्क्रोचमेंट गव्हर्मेंट हॅज नॉट डन एनी सर्वे टू आयडेंटिफाय इनलिगल हावजीस एंड इनलिगल एन्क्रोचमेंट इन गव्हर्मेंट लँड आतां स्पीकर सर एकूय सर्वे जाल्लो ना खंय आतां इनलिगल सर्वे मिन्स हावजीस खंय आसा तो आतां हितून एलक्यू नंबर 9C स्पीकर सर हांगा रिप्लाय दिल्लो आसा सर्वे कांयच जाल्लो ना म्हणून आतां सर्वे कित्याक लागून करिना डिपार्टमेंट एक तर सर्वे करिना म्हणटा आयडेंटिफाय करपाक एन्क्रोचमेंट कितलो जाला कित्याक हो रेव्हेन्यू लँड हो गोंयकारांचो लँड हो गोंयकारांचो लँड कोणान खाल्ला कोणान चोरला हें कळपाक जाय स्पीकर सर हेजेर एक्शन जावपाक जाय हेजेर एक्शन जायना स्पीकर सर आयज जाय तशें बिंदास आमचो जागो जो आसा गोंयकारांचो काबार करता गांवकारांचो जागो आसा तो सोंपयल्लो आसा स्पीकर सर हेजेर स्ट्रीक एक्शन जावपाक जाय कित्याक हो रिप्लाय जो आसा हो नॉट सॅटिस्फॅक्टरी हो सॅटिस्फॅक्ट ना कित्याक डिपार्टमेंटान खंय ना खंय एक्शन प्लॅन दाखोवपाक जाय की केन्ना आमी हांकां जो एन्क्रोचमेंट आसा तांकां केन्ना काडटले स्पीकर सर जो लँड कॉम्पन्सेशन आसा आतां आमी पळयता फुडलो जो पॉयंट आसा तो लँड कॉम्पन्सेशन आतां लँड कॉम्पन्सेशन हायवेच्या टायमार आमच्या स्थानंद्र मतदारसंघात जावं ते शिरगांव पायम जावं ते आगासायम जावं ते गोवा वेले हांगा कितलेशे जाणांची जागो गेल्लो आसा आनी लँड कॉम्पन्सेशनाचे जे पयशे आसा ते अजून पर्यंत मेळिल्ले ना आतां थंय कितें जाल्लें थोड्यांनी कोर्टान गेल्ले हायकोर्टान गेल्ले आनी तांकां लँड एलोकेशन प्लॉट एलोकेशन जातले प्लॉट एलोकेशन पासून अजून पर्यंत जाल्लें ना स्पीकर सर हो तांकां खंय ना खंय बेगांच्या बेगान हे प्लॉट एलोकेशन आनी जो कॉम्पन्सेशन प्रायस आसा हो बेगांच्या बेगान दिवचो ही आमची मागणी आसा स्पीकर सर तशेंच जेन्ना गव्हर्मेंट म्हणटा मुणकारीयल मॅटर्स आतां मुणकारीयल मॅटर्सूय अशेंच जाल्ले आसा आतां डिले उरल्या आनी अजून पर्यंत क्लियर जाल्ले ना हांव मुद्दम सांगपाक सोदता एलक्यू नंबर 99 हितून स्पीकर सर अंस्टार एलक्यू नंबर 99 आमी क्वेश्चन मागलो की कितल्यो पेंडींग उरल्या आतां तिसवाडीन आमी स्पीकर सर 173 मुणकारीयल केसीस पेंडींग उरल्या सांत आंद्रेन 22 आनी आख्खे गोंयभरान 1145
ह्यो मुणकारेल केसीस पेंडींग उरल्या. हेच्या पयलू स्पिकर सर मिनिस्टरान जापी सांगलेलें की जाता तितले बेगीन आपूण मुणकारेल मॅटर जे आसा ते क्लियर करतलो आनी ताका लागून स्पेशल मामलेदार जावं डेप्युटी कलेक्टर अपॉयंट करतलो आनी ते क्लियर करून ह्यो बेगांचे बेगीन जावपाक जाय स्पिकर सर. तशेंच टेंडन्सी मॅटर जे आसा हेय डिले जाल्ले आसा, हे काबार जाल्ले ना. स्पिकर सर जे इनलिगलिटीज आसा, जो हांव एक फायल टेबल करपाक सोदता, इनलिगलिटीज इन सरोला कोमुलदाद ही फायल टेबल करपाक जाय. कितल्योश्यो कंप्लेन्स आसा हितून आनी ह्यो कंप्लेनीचेर एक्शन घेवपाक जाय बेगांचे बेगीन स्पिकर सर. स्पिकर सर तशेंच एक व्हेरी इम्पॉर्टंट विशय जो हांव एवरी नाव एंड देन मांडटा तो म्हणजे रेजिडंट सर्टिफिकेटीक लागून सेल्फ डिक्लेरेशन. आतां मुखेलमंत्र्यान खरें म्हटल्यार हेजेर आन्सर दिवपाक जाय. आयज गोंयांत कोणूय येता आनी तो गोंयांत येता आनी देंवता, ट्रेनींच्यान देंवलो, बसींच्यान देंवलो, बायकींच्यान देंवलो आनी गोंयांत म्हणटा आपूण गोंयकार म्हणटा, सेल्फ डिक्लेअर करता आपूण गोंयकार म्हणून. आनी असो आमी कशें तांकां रेजिडंट सर्टिफिकेट दिवपाक शकता? हेजेर खंय ना खंय कायदो हाडपाक जाय, अमेंडमेंट हाडपाक जाय आनी हें काडपाक जाय स्पिकर सर. नाल्यार गोंयकार म्हणटा तें उरपाचें ना स्पिकर सर. आनी हे बेगांच्या बेगीन करूंक जाय स्पिकर सर. स्पिकर सर आमी इनलिगल वोटींग कार्डाचेर खूब फावटी उरले, ड्युअल वोटींग कार्डाचेर हेजेर स्ट्रीक एक्शन ह्या आमच्या डिपार्टमेंटान घेवपाक जाय आनी तेंचे जितले BLO आसा तांकां हें धाडपाक जाय, इन्स्ट्रक्शन्स धाडपाक जाय की सगळीं इनलिगल वोटींग कार्ड कॅन्सील करची म्हणून. स्पिकर सर जेन्ना आमी पळयता की आमचे जी कलेक्टरेट बिल्डींग आसा, ही कलेक्टरेट बिल्डिंगान जेन्ना आमी जी कंडिशन आसा आयज खूब वायट कंडिशन जाल्ली आसा आनी दुरुस्ती करपाची खूब गरज आसा. तशेंच आतां पर्सन फिजिकली डिजेबल आसा तांकां खंय ना खंय वयर चडपाक बीन थंय कांयच हें ना, म्हटल्यार कशें चडटलें हें आतां प्रोसिजर ना. सो तेवूय खंय ना खंय आमी इम्प्लिमेंट करपाची गरज आसा स्पिकर सर. स्पिकर सर जेन्ना आमी जो तलाटी म्हणटा तलाटींक एडिशनल चार्ज ह्यो दिवपाच्यो न्हू, कित्याक आसा थंय दवरपाक जाय. एडिशनल खुबश्यो चार्जीस दिता आनी ते कामाक टायमार करपाक पावना स्पिकर सर. स्पिकर सर आमी ज्यो थोड्यो आमच्यो बिल्डिंग्स आसा आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात, जावं ती GMCचे क्वॉर्टर्स आसा, GMC क्वॉर्टर्स सामके डेंजरस कंडिशनान आसा. तशेंच आमचे रुरल हेल्थ सेंटर मंडूर हांगाय क्वॉर्टर्स जे आसा ते डेंजरस कंडिशन आसा. सो हेजी रिपोर्ट जो आसा तो कलेक्टरान करपाची आनी हेका डेमोलिशन ऑर्डर हाडची. स्पिकर सर तशेंच आमी खाजन लँड. स्पिकर सर म्हाका 5 मिनटां टायम दी, हांव कंप्लीट करता. स्पिकर सर 2 मिनटां दिता, 2 मिनटां 3 मिनटां. स्पिकर सर आमचे जे खाजन लँड आसा, खाजन लँड आयज खंय ना खंय रिवायव करपाक जाय आनी हे मिनिस्टरा कडेन आमी खूब फावटी उलयल्या. कित्याक टेनंट एसोसिएशन आसा ती ऑक्शनींग करता. आतां ऑक्शन जे माणसांचे पावणे जाता, ऑक्शन जाले नंतर कितें जाता मागीर उदक भितर घेवपाचे हे प्रकार खूब जाता आनी कंट्रोल करपाक खूब डिफिकल्ट जाता. हांव मिनिस्टरा कडेन डिमांड करता की खंय ना खंय आमकां ऑक्शनींग आसा ती पर्टिक्युलर पिरियड ऑफ टायम स्टॉप करची पडटली आनी खंय ना खंय आमच्या शेतकारांक शेतां रोवपाक लागून इम्प्लिमेंट म्हणजे फुडाकार दिवपाचो पडटलो. नाल्यार सेम सिच्युएशन जातली आनी शेतां आमची बुडोवन वयतली. स्पिकर सर जो आमचो फुडलो डिमांड आसा तो लेबर आसा, डिमांड नंबर 52. स्पिकर सर लेबराचे हितून आमी हेच्या पयलीं खुबशे उलयल्ले आसा, पण हांव मुद्दामून सांगपाक सोदता द गोवा स्टेट मायग्रंट वर्कमॅन रेग्युलेशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट एंड कंडिशन ऑफ सर्वीस रुल्स 1982 ह्या प्रमाणे आतां कितलेशे कलिग्स उलयल्ले आसा की मायग्रंट येता तांकां कांय नोंदणी कांय ना म्हणून. आतां ही नोंदणी करपाक लागून हो जो हें आसा हो रूल आसा हो इम्प्लिमेंट जावपाक जाय. आतां लास्ट टायम हांवें मुद्दामून CMाक विचारलेलें आनी तो एक बॉल घातलेलो की इम्प्लिमेंट जाला काय ना. CMान सांगलें जाला, सगळें चलता म्हणून. आतां चलता ना बाकीचे जितले कलिग्स आसा तेंचे रुलींग आमदारूच आसा तेच सांगता की हें इम्प्लिमेंट सारकें जावना म्हणून. सो हें खंय ना खंय मिनिस्टरान हें करपाक दखल घेवपाक जाय आनी हें करून घेवपाक जाय. स्पिकर सर आतां प्रायवेट सेक्टरान जेन्ना आमी हें करता प्रायवेट सेक्टरान आमचे गोंयकार कितलेशे जाण कामाक वचपाक सोदता, आयज थंय कामाक घेयत ना. आतां कितलेशे जाणांनी सांगलें आनी हेजें रेजिस्ट्रेशन जावं जे वेलफेअर स्किम्स आसा ह्यो वेलफेअर स्किमूय मेळना आमकां आनी रेजिस्ट्रेशनूय जायना. आमकां गोंयकारांक आयज पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन जे आमी म्हणटा पोगो नीज गोंयकारांक आयज कामां मेळना, धंदे मेळना. दोतोर चंद्रकांत शेटयेन खूब बऱ्या प्रमाणान सांगलें की आमकां मेळना म्हणून. आयज रुलिंगाचे आमदार सांगता की गोंयकारांक मेळना, गोंयकारांक भायर वयचें पडटा, गोंयकारांक दुसरे स्टेटीन दुसरे कंट्रीन वयचें पडटा. हो कारण कितें आसा? हो कारण आयज खंय ना खंय डिपार्टमेंटान चिंतपाक जाय आनी खंय ना खंय आमच्या गोंयकारांक ह्या इंडस्ट्रीन कामां मेळोवंक दिवपाक जाय. आयज हालींच जे ड्युरलायनाचे आसले वर्कर्स आसले ते स्ट्रायकाक गेले, तेच्या पयलू IFBचे वर्कर्स स्ट्रायकाक गेल्ले आनी रोकडेच भायर काडून उरतात. जो हॅरेसमेंट जो गोंयकारांचेर जाता आनी गोंयकारांक भायर उडोवपाक सोदता हें खंय ना खंय स्टॉप करपाक जाय. आनी लेबर डिपार्टमेंटाचो डेटा हो आजून पर्यंत अवेलेबल ना. आमी एवरी टायम असेंब्लीन सांगता की डिपार्टमेंटाचो डेटा दाखय, डिपार्टमेंटाचो डेटा आजून पर्यंत मेळना. स्पिकर सर फुडलो म्हाजो डिमांड आसा तो एम्प्लॉयमेंट डिमांड नंबर 60. स्पिकर सर
आतां एम्प्लॉयमेंट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी तुमी पळयता आसतले एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक लागून गोंय राज्यान खुबशे प्रयत्न करपाक जाय. मात म्हाका तरी दिसना हे प्रयत्न जाता कशें, कित्याक गोंय राज्य हें आज नंबर 1 जाल्लें आसा अनएम्प्लॉयमेंट रेशोन आनी 9.7% जे अनएम्प्लॉयमेंट रेशो आसा हो खंय ना खंय आमी खंय ना सगळ्यांकून ल्हान राज्य आसून बसून इतलो वाडलेलो आसा. स्पिकर सर, जेन्ना आमी एम्प्लॉयमेंट म्हणटा एम्प्लॉयमेंटाचो कितले गोंयकार आनी कितले भायले एम्प्लॉयमेंट मेळिल्ले आसा हेजो पासून सारको डेटा हो डिपार्टमेंटा कडेन ना आनी हो डिपार्टमेंटान खंय ना खंय डेटा प्रोवायड करपाक जाय. आनी गोंयचे यूथ जे शिकलेले आसा आयज आवय बापूय तांकां शिकयता तांकां खंय ना खंय आमी कामाक लावपाक जाय. स्पिकर सर, आमी प्रायवेट सेक्टरान 80% रिजर्वेशन हे मागलेलें आसा. बाकीच्यो स्टेटी सगळ्यो स्टेटी आसा त्यो रिजर्वेशन दिता प्रायवेट सेक्टरान, बट गोंयच फाटीं उरलेलें आसा आनी गोंय फाटीं उरल्या कारणान आमच्या गोंयकारांक हांगा काम मेळना आनी गोंयकारांक भायर वयचें पडटा. स्पिकर सर, जो एप्रेंटिसशीप स्कीम काडलेली आसा ते स्किमीन एक लास्ट डिमांड स्पिकर सर, ते स्किमीन खंय ना खंय 1 वर्साची आसली आयज खंय ना खंय वाडोवपाक जाय, कारण ते भुरगे जे आसा ते तशेंच उरलेले आसा आनी तांकां दुसरे कडेन काम मेळटलें म्हणून नेम ना. सो ताका लागून ती वाडोवपाची खूब गरज आसा. स्पिकर सर, म्हाजो लास्ट डिमांड आसा तो डिमांड नंबर 72 सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजी. आतां स्पिकर सर, सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजीन हो डिपार्टमेंट फेल जाल्लो आसा सायंटिफीक हँडलिंग मॅनेजमेंट एंड डिस्पोजल ऑफ गार्बेज करपाक. आतां वेस्ट मॅनेजमेंट डिपार्टमेंटान खरें म्हटल्यार हांव डिस्पोजल जो प्लॅन आसा हो सिस्टमॅटीक हाडपाक जाय आसलो, पण तो आजून पर्यंत हाडलेलो ना. स्पिकर सर, तशेंच जो पॉलिसी जो रिलोकेट स्क्रॅपयार्ड्स करपाक जाता, स्क्रॅपयार्डाचें खूब डिस्कशन जालें, मात रिलोकेट करपाक लागून आजून पर्यंत पॉलिसी डिपार्टमेंटा कडेन ना. हांव आनी एक क्वेश्चन करपाक सोदता मिनिस्टराक, जसो राजेश बाबान सांगलें की बायगिणी हो वेस्ट ट्रिटमेंट प्लांट, कित्याक सकयल्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी जी आसा ती आमची सानंद्रे मतदारसंघ आसा, हो ट्रिटमेंट प्लांट येतलो काय ना, कित्याक हेजें क्लॅरिफिकेशन मिनिस्टरान दिवपाक जाय. मिनिस्टर एक सांगता की हाडटलो म्हणून आनी आमदार सांगता की ना म्हणून. सो हेजो क्लॅरिफिकेशन आसा तो मिनिस्टरान दिवपाक जाय. स्पिकर सर, जो व्हेकल्स ऑल द व्हेकल्स जे कॉन्ट्रॅक्टर यूज करता गार्बेज डंप हें करपाक, कलेक्शन करपाक जावं डिस्पोजल करपाक, हे रेजिस्टर आसपाक जाय डिपार्टमेंटा कडेन. हांव स्पिकर सर रिसंटली आमचो जो आर्ग्युमेंट जालो आनी तितून आमी सांगलें की कॉन्ट्रॅक्टर अशें इनलिगली डंपिंग करता. ही इनलिगली डंपिंग आजून जाता आनी आजून व्हेकली चलता. हांव तांकां डिटेल जी आसा ती टोटल दितलो, बट भाटी गांवांत जी कंप्लेन आमी केल्ली की माती खणोन, जो कोमलदाद लँडीचो माती खणोन थंय हें पुरलेलें आसा, आख्खो डंप केल्लो आसा वेस्ट, तो आजून पर्यंत रिकवर जाल्लो ना. हो बेगानच्या बेगान रिकवर करचो. तशेंच मिरचे गांवांनी सेम जाल्लें आसा. आनी स्पिकर सर, लास्ट जो आमचो डिमांड आसा तो MRF प्लांट जे आसा ते सरकारान हायकोर्टान पासून ऑर्डर येयल्ली आसा की इम्प्लिमेंट जावपाक जाय. आजून पर्यंत सगळ्या गांवांनी ते आजून पर्यंत इम्प्लिमेंट जाल्लें ना. हें बेगानच्या बेगान डिपार्टमेंटान करून घेवचें आनी जे आमची एनवायरमेंट आसा आनी आमचो जो नेचर आसा हो प्रोटेक्ट करचो. देव बरें करूं. प्रवीण आलेकर. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. Demand number 60, employment. हांव सरकाराचे खूब अभिनंदन करता ते जॉब फेअर दवरून आयज गोवा युथाक जॉब ऑपॉर्च्युनिटी आयज तांकां दिली म्हणून. आमच्या CMाक आनी तशेंच रेव्हेन्यू मिनिस्टराक हांव एप्रिशिएट करता. आनी जी पळय पॉलिसी आयज तेंच्यांनी अशीच ती फुडें दवरची. म्हाका दिसता सेम मॉडल असोच मोपा एअरपोर्टाचेरूय करपाची खूब गरज आसा म्हाका जाल्यार दिसता. कित्याक ASDC ट्रेनिंग सेंटर जे आयज आमच्या मोपा सारके एअरपोर्टाचेर आसा आनी ते भुरगे थंयसर ट्रेनिंगूय घेतात. पूण जेन्ना आमचे भुरगे जॉबाक एप्लाय करता त्या टायमार ते म्हणटा कितें न्यू एक्सपिरियन्स तुमकां आसा म्हणून तांकां ते फाटीं दवरतात. जेन्ना आयज आमच्या मोपा एअरपोर्ट सारको न्यू एअरपोर्ट येयलो जाल्यार भुरगे बी न्यूच आसतले. ताका लागून हेजेर म्हाका दिसता खंय तरी एक पॉलिसी अशी काडची आनी गव्हर्मेंटान आपल्या कडेन ह्यो ताब्यान दवरचो जे आयज हांगासर एपॉयंट जाता पळय जॉबाक लागून लोकांक घेता, भुरग्यांक घेता, युथाक. ताका लागून एक पॉलिसी अशी करची कित्याक गव्हर्मेंटा कडेन तो ताबो आसचो. कित्याक हो आयज एअरपोर्ट आसा तो प्रायवेट म्हणून गव्हर्मेंटाचो तेजेर ताबो आसचो. तशेंच आयज आमच्या सगळ्यांक खबर आसा कित्याक आयज आमच्या पेडणेकारांनी खूब तेग केल्लो आसा कित्याक हो एअरपोर्ट येवचो म्हणून. आनी आयज आमच्या भुरग्यांक थंयसर ऑपॉर्च्युनिटी मेळना ज्या कामाच्यो जॉबा सारके, जाल्यार आमकां काय तो एअरपोर्ट येवनूय कांय फायदोच ना अशें दिसता. ताका लागून म्हाका दिसता CM सरान खंय तरी हेजेर भर घेवपाची खूब गरज आसा. कित्याक आमी एअरपोर्टाचेर आमचे भुरगे ना अशें म्हणना, कित्याक जॉब आमकां आसा. पूण आतां फ्युचर
आमचे भुरगे आतां न्यू ट्रेन जाता तांकांय ऑपॉर्च्युनिटी मेळची अशें म्हजें म्हणणें आसा. तशेंच आयज आमचें आयुश हॉस्पिटल हे सेंट्रल गव्हर्मेंट, जाल्यार जेन्ना आमी आयुश हॉस्पिटलान धाडटा तेन्ना ते म्हणटा सेंट्रल गव्हर्मेंट, जाल्यार म्हाका दिसता हेजेर सीएमान खंय तरी हे घेवचें, कित्याक GSRDC नॉमिनेशन बेस अपॉयंट एक करचो आनी हे सरकाराचे अंडर दवरचे, जे जॉब ऑपॉर्च्युनिटी आसता पळय ते सरकारान त्या हितूनसून घेवचे. डिमांड नंबर 33 रेवेन्यू, जे आयज आमचे मुणकार आसा पूण तांकां एप्रोच रोड ना. आयज तांकां रोडाक लागून खुबशे त्याग करचे पडटा, कित्याक आयज रोडाक लागून लोक आपली प्रॉपर्टी कशीच एक हे पासून सोडिनात. ताका लागून खंयसर तरी एक पॉलिसी अशी करची जे आयज मुणकाराक लागून रिलीफ दिता गव्हर्मेंट, जाल्यार तांकां रोडूय दिवचो आनी रोडाक लागून एक खंयची तरी एक हें करून तांकां रोड, कित्याक रोडाक लागून लोकांचे खूब केसी बी आसा, ताका लागून रोडाकूय लागून तांकां खंय तरी रिलीफ दिवपाची खूब गरज आसा. तशेंच आयज आमच्या कोर्ट रिसिवर म्हणून आमच्या पेडण्या उजरे गांवान ही उजरे गांव आसा तो कोर्ट रिसिवर म्हणून. आतां कोर्ट रिसिवर म्हाका दिसता आजून कोणाकूच खबर ना हो कोण रिसिवर तो, कित्याक खूब वर्सां जालीं आमच्या उजरे गांव सारको खुबशे आमचे पॉप्युलेशन आसा उजरे गांवान, आनी कोर्ट रिसिवराक लागून आमच्या लोकांक खंयसरूच ते कंस्ट्रक्शन करूंक मेळना. तेंची घरां कितलींशींच वर्सां जालीं, पिड्याची घरां आसात, जाल्यार तांकां तेंचें घरूच रिनोवेशन करतलो जाल्यार तांकां ती NOC मागता. पंचायतीन बसून गेले जाल्यार तांकां खंय तरी रिलीफ मेळपाक हो कोण कोर्ट रिसिवर आहा पळय ते गोवोरमेंटान खंय तरी हेजो शोध काडपाची गरज आहा, आनी जे आमचे लोक आसा तांकां खंय तरी रिलीफ दिवपाचें, कित्याक जे आयज इतले वर्सां लोक आसा तांकां तेंच्या नांवार करून ती प्रॉपर्टी दिवपाची म्हाका दिसता ही खूब गरजेचें आसा. कित्याक हे आमचे लोक आसा ते तेंचे नांवारूय ना आनी तांकां कितें करूंकूय मेळना. ताका लागून खंय तरी हेजेर सरकारान भर घेवपाची, कित्याक हो कोर्ट रिसिवर हो कोण तो ताका सोदून काडपाची खूब गरज आहा आनी आमच्या लोकांक खंय तरी तांकां रिलीफ दिवपाची खूब गरज आहा. तशेंच लँडलेस फॅमिली जे आमच्या पेडण्या सारक्या गांवान खुबशे अशे आसा जे आमचे एन्युअल इनकम तेंचे म्हाका दिसता 50,000 अशें आसता आनी ते लोक रेंटाक रावता. ताका लागून गोवोरमेंटान खंय तरी एक पॉलिसी अशी काडची आनी तांकां स्वताचें घर आसचें म्हणून एक खंयच तरी तांकां लायक हावजींग बोर्ड ही तशी एक पॉलिसी काडून पेडण्या सारक्या गांवान आमच्या लोकांक खंय तरी सपोर्ट दिवचो. तशेंच म्हाजें म्हणल्या जे म्युटेशनाक नो ऑब्जेक्शन आसता ते जाता इतले फास्ट तांकां हे दिवचे, कित्याक एका म्हयन्या भितर ती म्युटेशन तेंचे करून दिवचे. म्हाका दिसता तांकां आनी खंयसर हे दवरचें न्हू, कित्याक म्युटेशन आसा ताका 5-5, 6-6 म्हयने वर्सांय लागतात. ताका लागून खंय तरी म्हाका दिसता हे आमच्या मामलेदार आनी कलेक्टराक हें करून तशेंच तांकां जाता तितले फास्ट म्युटेशन करून दिवचे. तशेंच आयज आमच्या पेडण्या सारके गांवान तुमकां खबर आसा जेन्ना मोपा एअरपोर्ट येयल्लो तेन्ना आमच्या लोकांनी आपले स्वताच्यो प्रॉपर्टी आयज दिल्ल्यो आमच्या मोपा एअरपोर्टाक लागून, पूण तेंचे आजुनूय जे डिमांड आसले पळय पयशे तेंचे आजुनूय प्रॉपर्टीचे आजुनूय मेळोंक ना. ताका लागून एवरी टायम हांव हें सांगता कितें तांकां एक फास्ट ट्रॅक तरी करून जाता तितले फास्ट तेंचे आतां इतले प्रॉब्लम आतां इतलीं वर्सां जालीं जेन्ना गोवोरमेंटाक जाय आसले त्या टायमार गोवोरमेंटान आयज आमच्या लिंक रोड तशेंच आमचे नॅशनल हायवे तशेंच एअरपोर्टाक लागून जमनी एक्वायर केल्ल्यो. त्या टायमार गोवोरमेंटान आपले हे करून जाता तितले फास्ट ते करून घेतलेले, पूण लोकांचे आतां कितले प्रॉब्लम्स आहा ते आजुनूय हे प्रॉब्लम सॉल्व जायना. आतां एअरपोर्ट स्टार्ट जालो, आतां इनकमूय गोवोरमेंटाक जालें स्टार्ट, पूण आजुनूय लोकांक आमच्या रिलीफ मेळोंक ना.
ताका लागून म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान आनी आमच्या CMान खंय तरी हेजेर जाता तितली फास्ट एक्शन घेवपाची खूब गरज आहा. कित्याक फास्ट ट्रॅक लास्ट टायमूय सांगलेले एज आपण फास्ट ट्रॅक हे करून लायता आनी तेंचे लोकांचे कितें आहा पयशे पळय ते तेंचे सेटल करून दिता म्हणून. आनी म्हजें इतलेंच रिक्वेस्ट आहा जाता तितले फास्ट ह्या लोकांक रिलीफ दिवपाची. थँक्यू. Speaker, sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion listed in the House. Demand number 33, revenue. Speaker, sir, Mamledar and Deputy Collector Office at MAPSA, Bardis is in bad shape. Speaker, sir, corridor outside cabins, जे ऑफिसर भितर बसता ज्या भायर जो कॉरिडोर आसा वो इतलो नॅरो आसा आनी थंय इतल्यो फायली भरलेल्यो आसा की 2 मनीस एक टायमार पास जावंक शकना. Speaker, sir, this building has TCP, PWD, Mamledar, Deputy Collector, Civil Supplies, Survey Department, BDO, and many other offices under one roof. There is no place for parking for these offices. ही इतली ऑफिसां असल्या कारणान थंय इतल्या लोकांची विजीट जाता आनी पार्किंग स्पेस कमी असल्या कारणान थंय पार्किंगूय सारकी जायना आनी एक बर्डन ह्या म्हापसा रेव्हेन्यू ऑफिसाचेर आमकां पळोवपाक मेळटा. Speaker, sir, there is a need to have an independent building for revenue department where good infrastructure and better work environment for staff and visitors which will benefit everyone. एक Speaker, sir, नवी बिल्डिंग म्हापसा रेव्हेन्यू बिल्डिंग जावपाची गरज आसा. जंय इतले लोक एक जाग्यार येता आनी इतलो विजिटर्स एक जाग्यार जाता. एक नवी जर बिल्डिंग जाली म्हाका दिसता थंय वर्क एनवायरमेंटूय बरो जातलो आनी जे कामां थंय जावपाचीं आसा लोकांची हें बरी स्पिडीनूय काम जातलें. Speaker, I request Honorable Revenue Minister to kindly look into this matter, and I'm sure that the able leadership that he has, he will resolve it. Speaker, sir, the department should use digital technology to inform the people about their hearing dates. It is often noticed that hearings are cancelled due to the unavailability of the officers at last minute, causing inconvenience to the people traveling from far places. Speaker, sir, केन्नाय हियरिंग आसता जावं तें कसली केस आसूं म्युटेशनाची आसूं जावं ती आनीक कसली रेलिवंट केस आसूं. स्पीकर, सर, लास्ट मिनिटाचेर जेन्ना ऑफिसर कितें काम पडटा जावं खंय ताका मिटींग अटेंड करपाची आसता लास्ट मिनिटार ते सांगतात की आयज हियरिंग कॅन्सल जालें म्हणून. आनी जेन्ना खुबशे लोक जे गरीब लोक आसा ते बसींतल्यान कितल्या पयशान हांगा आयिल्ले आसा आनी लास्ट मिनिटाक तांकां कळटकूच तांकां इनकन्विनियन्स जाता ते लोकांक परतें वचचें पडटा परती नेक्स्ट डेटीक परतें येवचें पडटा. So, Speaker, sir, some digital system where people can be informed through SMS will benefit the people should be implemented. Because एक सिस्टम जर आमी केली जर थ्रू SMS जावं एक WhatsApp मेसेज त्या लोकांक गेली जाल्यार तांकां बरें पडटलें. कॅन्सल जाल्या म्हणून तांची जी ट्रीप जी आसा ही अवॉयड जातली तांकां इनकन्विनियन्स आसा तें अवॉयड जातलें. Because there is a need to amend the Land Acquisition Act. There are many projects that are stuck or cannot be executed due to the lengthy process. The department should look into the matter and necessary amendments should be made, should be initiated for the benefit of the people. Speaker, sir, I like to appreciate the online services provided by the Revenue Department, such as caste certificate, caste renewal certificate, domicile certificate, etc. Previously, people had to make multiple visits to get their work done. Now, due to online services, people can easily access the services at their doorstep, and I really appreciate this work. Speaker, sir, पण हितून एक काम आसा. Speaker, sir, जेन्ना आमी तलाटी कडेन वता, पंचायतीन गेल्यान तलाटी कडेन जर गेले जाल्यार खुबशे तलाटी हे म्हाका दिसता 40 आमदारांक लागता आनी तांकां नजरेक येतले. खुबशे तलाटी आसा ऑनलायन जेन्ना सिस्टम जाली तेन्नाच्यान तेंच्यांनी ती अपलोड करपाचें बंद केलें. Speaker, sir, some people are uneducated. Some people who are educated have little knowledge of the computers and how to upload the documents. So in this scenario, Speaker, sir, जो तलाटी आसा ही डिरेक्टली रिफ्युजीस. तो म्हणटा भायर वच आनी खंय तरी अपलोड कर. मागीर सर तांकां त्या लोकांक खंय तरी भायर वचचें पडटा, खंयच्यान तरी अपलोड करचें पडटा
आनी हो हे इनकन्विनियन्स आनी त्रास जे लोकांक जाता ते थोडे लोक म्हणटा की पयलींची सिस्टम आशिल्ली तीच बरी म्हणून. I will give an example. In Pilen Panchayat, Talati, I have lot of complaints, Speaker sir. हांव Honorable Minister च्या नजरेक हाडूंक सोदतां की हे तलाटी जे आसा हांकां स्ट्रिक्चर्स वचपाक जाय की जर अपलोड करूंक ऑनलायन कोणाक जायना जाल्यार तेंच्यांनी तें अपलोड करपाची गरज आसा म्हणून. स्पीकर सर, सेपरेट इलेक्शन सेल needs to be established as involving revenue department staff in the election process disrupts the administration and other work of the revenue department. एक स्पेशल म्हाका दिसता स्पीकर सर इलेक्शन सेल करपाची गरज आसा. नॉर्मली आमी मामलेदार आनी आमचे सगळे तेंची जे ऑफिसर्स आसा LDCs आनी स्टाफ हे इलेक्शन ड्युटीक घालता आनी जेन्ना इलेक्शन लागीं येता हांकां कंटिन्युअसली काम असल्या कारणान इम्पॉर्टंट काम लोकांचें जें आसा हें डिस्टर्ब जाता. सो हाका लागून एक स्पेशल म्हाका दिसता इलेक्शन सेल करपाची गरज आसा. With regards to the agriculture tenancy cases, I feel more officers should be designated to dispose the cases swiftly. Currently, all the officers are given various charges, so with multiple duties, disposal of cases take time. Speaker sir, demand number 72, Science and Technology. Speaker sir, speaking on the Saligaon Waste Management Plant, Saligaon Waste Management plant continue to treat garbage from South Goa. Speaker sir, last time आमी नजरेक हाडलेलें की जाता तितली साऊथ गोवाची जी गार्बेज आसा ही साऊथ गोवा काकोरा प्लांटार ट्रीट करची म्हणून, पूण अजुनूय पोंडा सारके आनी वेरियस अदर प्लेसीस त्यो गार्बेज अजुनूय सालिगांव येता. Saligaon Waste Management Plant was started with an idea to treat garbage of coastal villages and neighboring panchayats. म्हाका दिसता स्पीकर सर, सालिगांवचे लोक जेन्ना हो सालिगांवचे आनी इनफॅक्ट कलांगूटचे लोक. Honorable MLA, 1 minute. Speaker sir, under Rule 16, I would like to move the motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor of the motion may say ayes. Aye. And those against may say noes. Ayes have it, ayes have it. The motion is adopted. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Speaker sir, Saligaon Waste Management Plant was started with an idea to treat garbage of coastal villages and neighboring panchayats. आणि म्हाका दिसता त्या टायमार सालिगांवचे लोक आनी कलांगूट कन्स्टिट्युएन्सीचे लोक एक व्हडलें काळीज दाखयलें. तो टायम असो आशिल्लो की खंयच्याच कॉर्नरांतले आमच्या गोंयचे स्टेटींतले लोक ते आपल्या कन्स्टिट्युएन्सीन हाडूंक दिनासलेले. आनी त्या टायमार म्हाका दिसता एक इम्पॉर्टंट वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट जो गोंयाक लागून भरपूर गरजेचो आशिल्लो, हे व्हडले काळीज दाखोवन सालिगांवच्या लोकांनी आनी कलांगूटच्या लोकांनी ते एम्ब्रेस केलो आनी हो गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट आमच्या एरियान हाडलो. आय फील सालिगांव people are cheated and the garbage of the entire Goa is dumped on our heads. Speaker sir, few days back, black-colored sludge came down from the waste management plant and entered the compound walls of the local villages. Speaker sir, last year, there was an incident where black leachate contaminated Salmona Spring. Speaker sir, foul smell is the major issue in this area. A proper study needs to be done to how to get rid of this foul smell. There are continuous complaints from the locals regarding foul smell. Speaker sir, आमी in fact waste management plantaचे ऑफिसरांकूय मेळ्ळा and they have assured us की ते बेगीतल्या बेगीन हेजेर सुटका काडटले म्हणून. फाटल्या दिसांनी लिचर्ड वयरच्या प्लांटांतल्यान देंवंक लागली, लोकांच्या घरांनी गेली. तशेंच फाटल्या दिसांनी अनेकदां कंटॅमिनेशन ऑफ साल्मोना स्प्रिंग. सो स्पीकर सर, आमी इतले व्हडले काळीज दाखोवन आनी हो प्लांट हाडून जर ही ट्रिटमेंट साऊथ गोवाचें ट्रिटमेंट साऊथ गोवा आनी नॉर्थ गोवाचें ट्रिटमेंट नॉर्थ गोवा जायना जाल्यार म्हाका दिसता एक इनजस्टीस आमच्या लोकांचेर जातली. सो ताका लागून हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक की ताणें हितून लक्ष घालचें. आय वॉन्ट अश्युरन्स फ्रॉम ऑनरेबल मिनिस्टर that South Goa garbage will be treated and diverted to South Goa Kakora plant immediately. And also precautions should be taken by the Saligaon Waste Management Plant that such incidents should not be reoccurred. Speaker sir, with this I thank Honorable Revenue Minister and I finish my speech. Thank you. माननीय सदस्य विजय सरदेसाई. Speaker sir, I rise to support the cut motions I have moved and oppose the demands. Speaker sir, demand number 33, revenue.
ह्या वर्सा स्पीकर सर म्हाका दिसता नॅचरल डिजास्टर रिलेटेड टू वेदर अशें जर पळोवंक गेलें जाल्यार इट हॅज बीन द वर्स्ट इयर एटलिस्ट आमचे इतिहासान. स्पीकर सर ह्या वर्सा खूब गरमी जाली आनी ताजे मागीर उटंगराचो पावस पडलो विथ सायक्लॉनीक विंड्स. सो स्टेट डिजास्टर मॅनेजमेंट एपरेटस म्हणून जो आसा जो मंत्र्यान पयर सांगलो पोस्टमॅनाचें काम करता म्हणून तो मातसो रिस्पॉन्ड करपाक स्लो जालो. स्पीकर सर गिमान हीट स्ट्रोक जावपाच्यो केसीस आयल्यो पूण एक ओकेजनल प्रेस नोट बी सोडली जाल्यार देर वॉज व्हेरी लिटल कम्युनिकेशन ऑन द ग्रावंड. स्पीकर सर डिपार्टमेंटान एक गोवा हीट वेव एक्शन प्लॅन म्हणून केलो तो रिलीज केलो 15 मार्चाक आनी 15 दीस नंतर हीट वेव गोंयांत स्टार्ट जाली आनी तो प्लॅन बी कांय इम्प्लिमेंट करूंक पावलो ना. इट वॉज जस्ट अ कॉस्मॅटीक एक्सरसायज ऑन पेपर. स्पीकर सर एक इशू असो आहा की हीट म्हणटा ती कितें गरमी म्हणल्यार कितें गरमी म्हणल्यार 37 डिग्रीज सेल्सियस एकॉर्डिंग टू दीस पीपल आनी ती जर 37चे वयर गेली जाल्यार हीट वेव कंडिशन गोंयांत आयलें म्हणून. पूण जे येतात गोंयांत आनी गोंयची ह्युमिडिटी बी आमकां जेंकां नवी आसता तांकां दिसता की 37चेर इट फील्स लायक 42, 43 म्हणून आज तें एक्यू वेदर बी म्हणून येता. सो वेन यू लँड यू सी इट इज 37 बट इट फील्स लायक 42, 43 म्हणून. सो बेसिकली म्हाका दिसता ताका एक कन्सेप्ट आसता एक वेट बल्ब टेम्परेचर म्हणून. इन्स्टेड ऑफ एम्बियंट टेम्परेचर शूड बी द थिंग टू डिसायड ऑन दीस. स्पीकर सर सो पावसान जो डिजास्टर मॅनेजमेंट काम केलां ते गिवन द लिमिटेड रिसोर्सीस दे हॅव एंड द लिमिटेड रोल their undefined role that they have. I will not criticize them because I feel आमचे थंय बी खूब जाले लोक मेले पूण डिजास्टर मॅनेजमेंट साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर and all have responded. So I don't want to be ungrateful and whatever that they have done but limited resources were there at their command. पूण तांणी ओवरऑल कोऑर्डिनेशन केलां तें ना म्हणूंक शकना. स्पीकर सर म्हाका दिसता एक वॉट्सॅप हेल्पलायन नंबर जे खूब आमदारांनी उलयलां की तूं एक इन्सिडंटाचो फोटो दाखयता हें घर मोडलां ह्या जाग्यार मोडलां आनीक ती तुवें पंचायत मेंबरांक बी मॉक ड्रिल्स आनी ट्रेनींग करून तें करप हें म्हाका दिसता गरजेचें. पूण डिजास्टर मॅनेजमेंट टिमी कडेन सफिशियंट इक्विपमेंट आसा वो ना आनी ना जाल्यार ते कितें ताजें प्रोविजन करतले सप्लिमेंटरी डिमांडान मंत्री मागतलो ना ओ ना हें म्हाका दिसता ताणें डिसायड करपाची गरज आहा. स्पीकर सर डिजास्टर मॅनेजमेंट कमिटीन बर्जर पेंट फॅक्टरीची केस जो उजो लागलो मायकल लोबोन येदो व्हडलो बोवाळ केलो ती केस बंद केली म्हळ्यार कितें उजो लागलो गेलो सगळें ऑल इज वेल. स्पीकर सर जुवारीन पायपलायन लिकेज जाल्या वॉटर टेबल कॉन्टॅमिनेट जालां डिजास्टर मॅनेजमेंट कमिटी इज रिफ्युजींग टू डिक्लेअर दॅट एक्सिडंट एज अ डिजास्टर. म्हळ्यार जुवारी काडटा आनी आपलो इटीपीन घालचे शिवाय डायरेक्ट काडटा आनी दर्यान उदक सोडटा उदकान नुस्तीं मरतात नुस्तीं मनीस खाता आनी मे बी मनीस आनी केन्ना तरी उसळटलो. पूण इन द मीन टायम our disaster management committee is not willing to say that Zuari has done a disaster. Why? Because Zuari म्हणटे only सारखे Zuari is the fountainhead of corruption. Zuariची land deal जाल्यार is the biggest scam in modern Goan history, Speaker sir. आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता ते ऑफिसरूय भितात की पाड पडूं ह्या आनी कित्याक काय म्हणून हे आमचे बापूय आसत म्हणून. स्पीकर सर अशें हातून म्हाका दिसता की विक्टिमांक न्याय दिवपा खातीर डिजास्टर डिक्लेअर करप हो इम्पॉर्टंट. पयलीं गट्स आसपाक जाय डिजास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीक की बाबा हो डिजास्टर आनी वी आर ट्रिटींग इट एज वन. ते सांगत ना तुमी आपालिपा करतात लोकां कडेन आनी लोकांक तो इफेक्ट जायत रावता. स्पीकर सर म्हाका एक राजेंद्र गावडे म्हणटा ताणें लेटर बरयलें. तो म्हणटा कितें की फॉर एग्जाम्पल आतां पयर पणजे जालें ते भशेन झाड पडलें आनीक मनीस भायर पडलो चली तें गेलें. आतां अशें धरुया की झाड म्हज्या प्रॉपर्टीन आहा आनी मायकल लोबो कंप्लेन करता की तुजें झाड पडपाचें आहा म्हणून. पूण हांव तें झाड मारूंक सोदना हांव म्हणटा म्हजें झाड हांव मारूंक दिना. स्पीकर सर हांव झाडां मारपाची केस घेवन हांगा येवंक ना. पूण अशें जावंक शकता की फाल्यां कंप्लेंट आसून पसून
तूं जेन्ना झाडाचेर ती एक्शन घेना आनी मागीर डिजास्टर जाता जाल्यार हू हॅज टू बी टेकन टू टास्क इज द ओनर ऑफ द ट्री न्ही ताजे खातीर कायदो ना स्पिकर सर आतां हें नवें जालां ओझोन लेयर डिप्लिशन जालां ग्लोबल वॉर्मिंग जालां हे डिजास्टर येवपाचेच आहा हे दीस बरे ना अच्छे दिन कोणाकूच येवंक ना हें असलेंच जावपाचें आहा फुडें आनी जे भशेन तुमी दोंगर कापतात लो लायिंग एरिया फिलिंग करतात कन्वर्जनां करतात गोंय आनी पयलींचे भशेन उरपाचें ना स्पिकर सर वी वील कंपेर अवर सेल्स टू उत्तराखंडान इतले आयले आनी इतले हजार लोक मेले आमचे तितले मरूं ना आमचे थोडे मेले पूण आमचे मेले जे केन्ना मरत नाशिल्ले ही परिस्थिती स्पिकर सर येतली म्हणून हांव म्हणटा की कायदे करात कायदे करप गरजेचें तुमी कायदे हाडटात तुमची स्कॅमां सेटल करपाक आज आनी एक नवें सेक्शन आयलां 19(1) काय 19(2) म्हणून आयलां स्पिकर सर कितें 19(2) हें तें एनीवे स्पिकर सर आतां एक केस हाडटा हांव मंत्र्याचे नजरेक एक केस आहा यू हॅव रेग्युलरायज्ड एन इल्लिगल स्ट्रक्चर ऑफ वन रतींद्र बोस there is a case filed by him against him by one Rupesh Bholnekar. This boss has constructed an illegal hotel in survey number 148/6 of village Nagarche Palole, having an area of 196 square meters. Speaker sir, he illegal structure जे hotel आहा ते regularize केलें. कोणे regularize केलें? एक तुझो डेप्युटी कलेक्टर मधू नार्वेकर म्हणटाणे. आता कायदो असो आहा की 100 स्क्वेअर मिटर असल्यारूच ते रेग्युलरायज करूं येता हे सेटलमेंट झोनानूय ना हे सायडीन आहा पूण हे कित्याक जालें रेग्युलरायज कित्याक हो रतींद्र बोस म्हणटा तो इज द स्टेट वायस प्रेसिडेंट ऑफ द BJP वेस्ट बेंगाल म्हळ्यार VIP स्टेटस फाल्यां हांव इल्लिगल बांदलो जाल्यार तें रेग्युलरायज जायना पूण तो वायस प्रेसिडेंट BJPचो वेस्ट बेंगालाचो तुमचो एक हांगा मास्तर आशिल्लो तो वेस्ट बेंगाला पावला ताणें फोन बी मारलो आसतलो सो दिसता म्हाका नाल्यार इतले ताका VIP स्टेटस कित्याक मेळटा म्हाका कळना स्पिकर सर आतां अश्यो कितल्योच जेन्युइन केसीस आहा रेग्युलरायजेशनाच्यो त्यो जायना पूण हे BJP लिडराचें रेग्युलरायजेशन जालां हे म्हजे कडेन केस आहा हांव तुका क्लियर कट केस सर्वे नंबर सांगला कोण खंयच्या मनशान सांगला हे डेप्युटी कलेक्टराक कोणाची ऑर्डर आयली कोणें फोन केलो तें इन्वेस्टिगेट कर वो तुजेर प्रेशर आहा तुवें फोन केलो ताका तें करपाक तेंय सांग स्पिकर सर मडगांव मार्केटान खूब म्हयने पयलीं एक मेजर फायर जालो म्हाका दिसता एक डिजास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीन रिपोर्ट केलो आनी मेजर्स टू बी टेकन टू प्रिवेंट सच एन इन्सिडंट इन द फ्युचर स्पिकर सर म्हजो प्रश्न आहा कलेक्टरान हाजेर फॉलोअप केला कितें इम्प्लिमेंट जालां मागीर स्पिकर सर आमचो बाब रवी नायक जेन्ना BJPन गेलो तेन्ना ताणें कितें सांगलें एकमेव कारण आपूण वता 3rd डिस्ट्रिक्ट जातलो म्हणून हो 3rd डिस्ट्रिक्ट करप रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचें काम फायनली तो 3rd डिस्ट्रिक्ट बी कांय जावं ना तो तस्सो आहा आतां तो जावन मंत्री जावन आतां मंत्री वचपाचो जालो आज वचपाचो काय म्हाका खबर ना पूण अशें पेपरार येता पूण डिस्ट्रिक्ट जायना आल्वारा लँडान वॉट इज द स्टेटस ऑफ दीस 2017 अमेंडमेंट स्पिकर सर कितल्योच जेन्युइन केसीस आहा पूण त्यो थोड्योच ज्यो आहा त्यो रेग्युलरायज जाता सिलेक्टिवली स्पिकर सर कोमुंदारीच्या इश्यूचेर मंत्र्याक एक क्रेडीट दिवपाक जाय की ताणें कोमुंदात कन्वेन्शन केलें जें फॉर डिकेड जावंक नाशिल्लें स्पिकर सर हातून सजेशन आयलें सरकाराक आनी मेनली इट इज अबाउट नॉन फंक्शनींग ऑर डिफंक्ट कम्युनिटीज आनी द नीड टू मेक फूल प्रूफ मेजर्स टू कर्ब इल्लिगल construction, encroachment on comunidad land, so and so forth. Speaker sir, हे जावपाक जाय 3 वर्सांनी एकदां, पूण हे जाला 30 वर्सांनी. इस्क्रिमांव म्हणटा ते ट्रान्सफर जातात, तांकां एक झोनांतल्यान दुसऱ्या झोनान घालूंक जाय. तूं नॉट विदीन द झोन तुमी करता ते भशेन. म्हळ्यार हांगाचो थंय, हें कदेल काडून ते दुसऱ्या कदेलाचेर पावलो. आतां कांय जायना. करप्शनाचें जें मेन फावंटन हेड आहा तें भायर वचपाक जाय स्पिकर सर. स्पिकर सर, कोमुंदारींनी एनक्रोचमेंट जे जातात, तो एक ऑर्गनायज्ड बिझनेस जाल्लो आहा. सारकें म्हणल्यार एक थोडे दादाज आसतात जे स्लम लॉर्ड कशे जाल्ले आहा. कोमुंदाद जमनी कॅप्चर केल्या, ताजेर घरां बांदल्या, घरां काडून भाड्याक दिल्या. बांदपी मनीस गोंयकार आसता, पूण भाड्यान रावता तो मनीस भायलो आसता. म्हज्या मतदारसंघान पसून पयर जाल्या ती केस तीच. आतां मनीस मेलो म्हणटकर म्हाकाय वायट दिसलां, हांवें तें वायट म्हणलांच. पूण तें घर जें आसा तें नांव आहा एक मूळ गोंयकाराच्या नांवान. पूण भितर जो खंवसलो तो गोंयकार न्ही, तो UPचो, ताका भाड्याक दवरलेलो.
आनी गोंयकार म्हणून आमी ताका रिकन्स्ट्रक्ट करूंक दितात. आतां जावं तो एक गोंयकार, तो म्हजो मूळ गोंयकार, पूण हें अशें जावंक जायना. दीस क्रिएट्स स्लम लॉर्ड. स्पीकर सर, एक म्हाका लेटर आयलां. 176 विलेजर्स ऑफ शिरोडा, मिनिस्टर तकलेन धर, सैनीक स्कूल म्हणटा तें शिरोडा येता म्हणून, आनी हे सैनीक स्कूल BJPचो एक टॉप लिडर प्रमोट करता म्हणून. हे जमनीन कितल्योच एग्रीकल्चर टेनन्सी आनी मुनकारियल क्लेम्स आहात. म्हाका दिसता बाब सुभाष शिरोडकाराक खबर आसतलें. कितल्योच क्लेम्स आहा, पूण इतलें आसून पसून ही जमीन कॅप्चर करून हांगा सैनीक स्कूल येता. हें कितें तें हाजेर तूं चॅक कर. स्पीकर सर, आनी एक अशीच म्हाका कंप्लेन आयल्या, एक अनिल गांवकार म्हणून, सर्वे नंबर 287/1 नागरशें पालोलें. तो म्हणटा की एक बालकृष्ण नायक गांवकार म्हणटाणे इन कनायवन्स विथ द कोमुंदाज एटर्नी सब डिवायड केल्यो जमनी 18K लागून आसतना 287/2 287/5 म्हणून केल्यो आनी प्रॉपर्टी काडल्यो विकपाक, त्यो रिकवर करपाक ट्राय कर. स्पीकर सर, इवॅक्यू प्रॉपर्टीचो इशू प्रोविजनल सनद दिल्या कितलेच टायम जालो, ताका आतां परमनंट सनद जावंक जाय आनी घरां रेगुलरायज जावंक जाय. दे शूड बी गिवन क्लास 1 नॉट क्लास 2 सनद्स. स्पीकर सर, मुखेलमंत्री खूबदां तांकां सांगता की इल्लिगल घरां आमी आतां मोडटले म्हणून. ही धमकी गोंयकारांकूच कित्याक दिता ती म्हाका कळना, चड करून ताजे शेजारी आसून. स्पीकर सर, म्हाका एक नॉर्थ आनी सेंट्रल झोन कम्युनिटीच्या स्टाफांनी एक कंप्लेन दिल्ली आहा की इतल्या वर्सां आमी काम करतात थंय, आमी आतां रिटायर जावपाक आयलीं पूण आमकां रेगुलरायज करूंक ना. मंत्र्याक तशें काळीज व्हडलें आहा, एस्पेशली वेन इट कम्स टू एम्प्लॉयमेंट. आनी ताजी म्हाका एक नोट आहा 18/11/2022. यू हॅव रिटन अ नोट टू द नॉर्थ गोवा कलेक्टर टू रेगुलरायज द सेट स्टाफ. पूण ताजेर कितें जालां, ते काय भायले न्ही, ते आमचे ओन लोक. स्पीकर सर, ओझरी कोमुंदाद जे आमचे पेडणेच्या आमदारान उलयलां, तांकां ती कोमुनिदाद रिवायव करपाची आहा. लाखांनी स्क्वेअर मिटर गांवकारी जमीन थोड्या मनशांनी ग्रॅब केल्ली आहा. एक स्पेशल कमिटी करूंक जाय जी लँड हॅज टू बी टेकन बॅक. स्पीकर सर, ओझरी लँड ओनरशीप इशू म्हणटा तो हो रिजॉल्व जावपाकूच जाय. लँड एक कोर्ट रिसिवराच्या नांवान रेजिस्टर्ड जाल्लें आहा आनी तो म्हणटा सगळो गांवूच आपलो म्हणून. म्हळ्यार गांव बी म्हळ्यार तो विश्कांत पेडणे जाल्लो. पयलीं ते व्हडले भाटकार म्हणटा ते ताजे वयर कोण नाशिल्ले, पूण सगळो गांवूच ताजो. ताजेर स्पीकर सर, एक आमचे फ्रिडम फायटर दत्ताराम आत्माराम देशपांडे म्हणटा आनी 1964 पुस्तक पसून बरयलां. पुस्तक कितें म्हणटा की हे इशूचेर म्हाका दिसता एक हावस कमिटी कॉन्स्टिट्यूट जावंक जाय, सरकारान इन्वेस्टिगेट करूंक जाय आनी एक कमिटीचो रिपोर्ट घेवंक जाय. थंय स्पीकर सर, आमचो एक गांवकारी म्हणून गांवकारी म्हणटा किशोर नायक गांवकार किशोर नायक गांवकार म्हणून एक सिनियर जर्नलिस्ट आहा, तो एक इशू घेत आहा आनी ताणें म्हाका ब्रिफूय केल्लें आनी म्हाका दिसता तो फॉलोअपूय करता आनी तो पळयता बाबा हे उलयतात काय वगीच आयकून कांय तोंड बंद बसतात काय म्हणून. म्हाका दिसता स्पीकर सर, आतां ही कोर्ट रिसिवराची फॅमिली जमीन डिमार्केट करून विकपाक सोदता. सो मंत्र्यान बेगीन उठपाक जाय आनी हांव एक डिमांड करता की एक रिटायर्ड हाय कोर्टाचे कमिशन अपॉयंट जावचें टू इन्वेस्टिगेट द सेम. स्पीकर सर, अडवळपाक लँड स्कॅम जाल्ले म्हणून हांवें गेल्या एसेंब्लीन इशू काडिल्लो. म्हाका मंत्र्यान सांगिल्लें की आपूण इन्क्वायरी करतलो आनी एक्शन घेतलो. अजून मेरेन ताजेर कांयच जावंक ना. स्पीकर सर, दवर्ली कोमुंदादीन केशव वारीक म्हणटा कोमुंदाद ऑफ लोलयें काणकोण ताणें म्हाका एक लेटर बरयल्लें. तो म्हणटा की एडमिनिस्ट्रेटर मेळना, आतां तुमी एडमिनिस्ट्रेटर ट्रान्सफर केल्लो आहा म्हणटकर मे बी थिंग्स वील इम्प्रूव. पूण डिविडंड जोणकारांक मेळूंक ना, शेअर होल्डरांक खूब वर्सां जालीं आनी फायनान्शियल मिसमॅनेजमेंट म्हणटा तें दिश्टी पडटा. स्पीकर सर, नॉर्थ गोवा कलेक्टरेटात जर गेलो जाल्यार डिले इन डिस्पोजींग मुनकारियल टेनन्सी पार्टिशन म्युटेशन केसीस चालूच आहा. कितें तें टायम बाउंड डिलिव्हरी ऑफ सर्विसीस म्हणटा फक्त पुजा शर्माकूच आसता काय आमच्या गोंयकारांक नासता. ही कंप्लेन हांवें न्ही पूण तुमच्या आमदारान मायकल लोबोच्या बायलेन तुका काडिल्ली आहा. स्पीकर सर, एक नितीन यशवंत पाटेकार म्हणटा ताणें म्हाका बरयलां की डेप्युटी कलेक्टराचो स्टाफ आनी मामलेदार ऑफिसाचो स्टाफ 22 वर्सां जालीं ट्रान्सफर जायनासतना आहा म्हणून पेडण्यां. एकूच जाग्यार आहा, 22 वर्सां ट्रान्सफर जालें ना. मंत्री ट्रान्सफर जाले कितलेच, पार्ट्यो जाल्यो कितल्योच, पूण ते थंय आहा. ते सामके हे जाल्या थंय कितें जाग्याचे.
आनी स्पीकर सर ते इतले एरोगंट जाल्या आनी डिस्कर्टियस जाल्या की तांकां ते कोणाकूच कॅर करना. ते म्हणटा मंत्री येतलो वतलो पूण आमी आसतले. म्हाका हांव मागता स्पीकर सर की हाजेर कितें तरी मंत्र्यान पळोवचें, तांकां मातशें हालय थंय, नाजाल्यार तुजें युअर रीट वील नॉट टच दोज. This in Penne, Deputy Collector, Mamledar office. They're all there for 22 years, it seems. Speaker sir, एक फास्ट ट्रॅक कोर्ट म्हणून केल्लो टेनन्सी केसीक. पेडण्या हो फास्ट ट्रॅक कोर्टान जज ना 3 वर्सां जालीं. फास्ट ट्रॅक जस्टीस दिवपाचें आसलें, जजूच ना 3 वर्सां जालीं. स्पीकर सर, अशें आमचें हें सरकार. कळ्ळें तुका न्ही? हो कितें कसलो सरकार हो? सबका साथ सबका विकास. कोणाचो विकास हो? जुईजूच ना थंय कोर्टान. 3 वर्सां जालीं. खंयचो कसलो न्याय दितले तुमी? स्पीकर सर आनी एक म्हाका केस आयिल्ली, एक रंगनाथ काळे परब म्हणून विडनोडा पेडणे. तो म्हणटा आपले एक प्रॉपर्टीन व्हडली कोणे तरी बांय मारली. ताणें कंप्लेंट फायल केली डेप्युटी डायरेक्टरा कडेन, डेप्युटी कलेक्टरा कडेन. डेप्युटी कलेक्टरान कांय केलें ना, तो कोर्टान गेलो. कोर्टान 6/2/2024 हायकोर्टान डायरेक्शन दिलें डेप्युटी कलेक्टराक 3 म्हयन्यान केस डिसायड कर म्हणून. डेप्युटी कलेक्टर ट्रान्सफर जालो. 14 जून 2024 डेप्युटी कलेक्टर आयलो, शिवप्रसाद नाईक म्हणून, आनी कंप्लेंट केला ताजेर न्ही, ताजे भाट जे कोणें खाला ताजेर न्ही, खाला ते मनशाच्या फावरादान दिली. म्हळ्यार जो कंप्लेन करता तो रॉंग म्हणून, आनी जो खणून बांय करता मारता दुसऱ्याच्या प्रॉपर्टीन तो सारको म्हणटा डिसायड केलें. स्पीकर सर, पयलें इश्यू फॉर वीच यू कॅन टेक इमिजिएट एक्शन एंड चीफ मिनिस्टर ऑल्सो शूड टेक इट. वन डेप्युटी कलेक्टर हॅज नो रायट टू take a decision on another deputy collector. It has to go to the collector. He has no powers to review an order by his predecessor. He passed an order. This guy comes and passes an order overruling him. So that means this guy has become a real dada. Speaker sir, now hajer maka ista you have to investigate the matter and look into this. Speaker sir, हांव एक जनता दरबार पेडण्या घेतिल्लो आनी सगळे म्हणटा पेडण्या म्हणटा तें इंजीन ऑफ ग्रोथ म्हणून. आतां फुडें सगळें पेडण्याच जावपाचें आहा म्हणून. स्पीकर सर, सरकारान जमीन एक्वायर केली, पूण टेनंट जे आहा ते टेनंटांक कॉम्पेन्सेट जावंक ना. एक केस हांव तुमकां सारकी क्लियर सांगता. 78/0 इन पेडणे रेव्हेन्यू विलेज 6450 स्क्वेअर मिटर एक्वायर जाले. 98 lakhs काडून दवरले टेनंटांक दिवपाक, पूण टेनंटांक 1 रुपया मेळूंक ना. डॉक्युमेंट ज्यांनी क्लियर करूंक ना पळय न्ही, तांचेच पयशे मेळूंक ना. ज्यांनी डॉक्युमेंट क्लियर केला ते सगळ्या जाणांक पयशे मेळ्ळे. क्लियर म्हळ्यार कितें? क्लियर म्हटल्यार आतां टेनन्सी, तेजी टेनन्सीची ऑर्डर आसची ना तेच्या कडेन. टेनन्सीची ऑर्डर आसली जाल्यार तेजे पयशे मेळटले आसले. एक स्पीकर सर, एक मंत्र्यान चीफ मिनिस्टरान हें तकलेन धरूं जाय की 18K सेक्शन जेन्ना हाडलें कसेलत्याची जमीन भाऊसाहेब बांदोडकरान जेन्ना हाडलो, इट वॉज द फर्स्ट लँड रिफॉर्म. टेनंट बिकेम डीम्ड ओनर. अरे बट ऑर्डर जाल्ली आसपा जाय. सारकें आहा, टेनंट बिकेम डीम्ड ओनर. आतां तुमी कितें म्हणटात, भाटकाराची एनओसी हाड. कित्याक भाटकार ताका कॉन्टेस्ट करता म्हणून. अरे भाटकाराची तर एनओसी भाटकार कित्याक दितलो ताका? भाटकार दिवचोच ना. आनी टेनंट थंय कुसून मरतलो. तुम्ही ताजेर रस्तो बांदलो, तुम्ही एअरपोर्ट बांदलो, ताजे पयशे ते कुसतात, पूण ते टेनंटाक मेळना. आमी स्पीकर सर, डिक्लेअर टेनंट जर आसत जाल्यार तेजे पयशे तांकां दिल्या. तेणी केस जी आपल्या कडेन आसा तो डिक्लेअर केल्लो जर टेनंट आसा जाल्यार तूं दी, आमी ताका पयशे दिता. नाका, तूं भाटकार, हांव मुणकार. हांव भाटकार न्ही, तूं भाटकार. हांव मुणकार रे तुजो. हांव टेनंट, तूं भाटकार. सगळे प्रॉपर्टी तुजे कडेन. हांव टेनंट, तूं व्हडलो भाटकार. स्पीकर सर, हांव टेनंट डिक्लेअर केलो, तुवें म्हजेर केस घाली की ना तूं टेनंट चुकीचो लागलो म्हणून. तूं आतां कितें म्हणटा म्हाका की तूं डिक्लेअर ना, पयशे काडून आमी कोर्टान दवरतात. अरे पयशांचेर तुवें रस्तो बांदलो, रस्त्याचेर तुवें एअरपोर्ट केलो, एअरपोर्टाचेर लँड एक्विजिशन जावन एअरपोर्ट वयर आयलो, सगळें जालें, पूण तांकां पयशे मेळना. ते तशें आहा तांची स्थिती. हाजें सोल्युशन कितें? तोडगो कितें सांग म्हाका. स्पीकर सर, आमी केसीस एक्सपडायट करतात सगळ्यो. कश्यो करतलो तूं? एक कॉन्क्रीट हें दी. कॉन्क्रीट म्हणजे ज्याची ऑर्डर आसा पेडणे खातीर, म्हजे वोटर पेडण्या खातीर ज्याची ऑर्डर आसा पळय न्ही, दॅट 18K इट इज 18K ऑर्डर आसा पळय न्ही, तेज्या हातात ताका आमी पयशे दिता. ना म्हणजे तें कितें कर, तूं एक स्पेशल मनीस अपॉयंट कर ह्योच केसी पळोवपाक. कित्याक हें कितें जालां न्हू, मेन हायवे पोलें टू तुजें येतें कितें तें पत्रादेवी, सगळे रस्ते जे केला सगळ्यांचे दोनूय सायडीन. आतां तुवें नवो रस्तो पयर केला, नितीन गडकरी येवन केला, सेम केस. पिपल्स लँड्स हॅव बीन एक्वायर्ड आनी तांकां कांय मेळूंक ना.
पयशे दवरल्या तुमी ना न्ही हांव म्हणना पयशे दवरूंक ना पयशे दवरल्या पूण पयशे पावूंक जाय न्ही ते मनशाक मेळूंक जाय ना रे दीस डिस्प्यूट इज लँड ओनर एंड टेनंट रे स्पीकर सर एक म्हाका उल्हास आरोलकार म्हणून ताणें एक लेटर बरयलां की देऊळवाडा म्हणटा तें पार्शें एक टुरिजम डिपार्टमेंटाचो प्रोजेक्ट येता आनी ताका लँडलॉक केल्लो आहा पळयात स्पीकर सर डोंट कीप एनीबडी लँडलॉक प्रॉपर्टीज इज अ मेजर इश्यू इन गोवा स्पीकर सर म्हाका एक बाबानी साळगांवकार मनोज चोडणकार म्हणून कोळवाळे आणि एक लेटर बरयल्लें आहा सर तो इन जनरल कितें आसा पळय स्पेसिफीक इट इज पर्टिक्युलरली खंयच्या मनशाचे दीस प्लॅटफॉर्म इज नॉट फॉर द इंडिविज्युअल न्ही तूं कशें आसा पेडणेकारा खातीर म्हटलें इट इज एक मिनीट स्पीकर सर हांव कित्याक घेता तें सांगता हांव तुका कित्याक घेता म्हणटा तो विचारतलो की तूं हें कित्या वयल्यान उलयता जनरल उलयता म्हणटा तूं म्हणून हांव स्पेसिफीक सांगता तुका कोणाचें म्हाका लेटर आयलां तें खंयचे मनशाचें लेटर आयलें तें लेटर हांवें नांव घेवप सारकें न्ही पूण तुका हांव करता कितें तुका ही संवय आहा ना स्पेसिफीक केस स्पीकर सर 1.52 lakh square meters जमीन आहा 18 केन लागिल्ली आहा ही सब डिवायड जावन UP आनी बिहारच्या लोकांक विकता अंयशू न्ही अंयशू घेवप न्ही एग्रीकल्चर टेनन्सी कित्याक दिल्ली कसेलतेची जमीन तुका जमीन दिल्या तुका कसपाक सब डिवायड करून विकपाक न्ही ती विकता कशी विकता कित्याक तुका 49.6 आशिल्लें म्हज्या वेळार आतां 49.6 फ्री जालां सब डिविजन ऑफ एग्रीकल्चर प्रॉपर्टीज बिंदास चालू आहा तुमच्या हातून कोण स्पीकर जर हें करता सो ह्यो खबऱ्यो म्हाका सांगनाकात तुमी आय ऑल्सो नो आनी इन this property incidentally belongs to the comunidad of Kolwale. I am bringing it to the notice here because it belongs to the comunidad. 18K लागल्या आणि 18K लागून सब डिविजन जाता आणि हे हांकां विचारलें म्हणून हांकां कांय कळचें ना तें आतां ताजेर इन्क्वायरी कर ना म्हणटा तूं निर्गंड सेल डीड ना रे कोमुनिदादीची प्रॉपर्टी न्ही स्पीकर सर हे सगळे म्हजे म्हऱ्यान जे येतात ते तुमी रुलींग पार्टीचे आमदाराचे कोंत्र मनीस आसतले तांकां बेकार ते रचतात हें जर म्हणलें आमी जाल्यार हांगा एसेंब्लीन ओपोजिशन बेकारान रचतात जाले स्पीकर सर आतां आनी एक केस सांगता हांव बाब सुभाष शिरोडकाराक लागता मांडवी रिवर पॅलेट म्हणून कंपनी आहा ती आतां थंय पॅलेट्स हाडटा कोक व्हरता ती स्पीकर सर फूल रस्त्यार पडटात हें आनी लॉंग परमीट व्हेकल जी आहा ती सगळीं भायले चलयतात आतां हो इश्यू काडपाचो न्ही कित्याक आमकां कायदो एक आहा तांकां कायदो दुसरो जावंक शकता आज म्हाका एक रिपोर्टरान मेसेज घाली की अडानी घेवंक सोदता म्हणून आनी कोण सरकार पडचो ना म्हणून हातून पूण अडानी न्ही ते इट इज अ कंपनी बेस्ड इन ओरिसा आय डोंट नो वेदर दे आर बींग बॉट बाय हिम बट ही स्पीकर सर पोजिशन आहा एंड इट्स बिकमिंग अ डेंजर टू पीपल सो वॉट यू हॅव टू डू यू हॅव टू टेल देम टू कवर द व्हेकल restrict the speed to 40 kilometers per hour in that Shiroda boring section, enforce the central locking system there so that there is no spillage of pellets. Ye karche pattal Speaker sir, and Collector South should act in this, and I will follow up on this matter, Speaker sir. I will follow up. What do you mean avoice? Okay dala na avoice mu. Speaker sir, एक हे आहा की एक मेकॅनिझम आसपाक जाय की सेल डीड रेजिस्टर्ड जातकर म्युटेशन ऑटोमॅटिकली जाता हें स्पीकर सर जायना हें सगळ्यांनी हें करून सांगिल्लें आहा स्पीकर सर आनी एक हांव तुमकां सांगूंक सोदतां RTI जे घालता केपेंच्या मामलेदारान 51 रुपीज पर पेज लायिल्ली आहा एक मनशान म्हज्या मनान सारकें येवन केस सांगल्या की आपल्याक RTI घाली एज पर द स्टेट इन्फॉर्मेशन कमिशन 2 रुपया पर पेज आसता हे हांगा सगळे 51 रुपीज पर पेज मारतात पूण कितें म्हळ्यार तुमकां कायदो लागना सरकार ऑफिशियली फटोवंक शकता गोंयकारांक स्पीकर सर हो सिरियस इश्यू आनी दीस इज अ वायलेशन ऑफ द RTI एक्ट 2 रुपयान पर पेज तुका मेळपा जाय थंय तुका केप्यांक 51 रुपीज पर पेज मारता ही म्हजे मामलेदार केपें 51 रुपीज पर पेज स्पीकर सर आदवोगाद आहात जे कोर्टांनी कलेक्टर ऑफिसान बी काम करतात ते म्हणटा आमकां एक रूम अलॉट केल्लो तो रूम दिसता तुमी आनी खंयचे पर्पजाक घाला स्पीकर सर टॉयलेट रिनोवेशन इन सावथ गोवा तुवें इन्स्पेक्शन केल्लें मिनिस्टरान ताजे फुडें व्हडलें कांय जावं ना स्पीकर सर सावंड परमिशनाक
एक सारकें व्हडलें कॉम्प्लिकेट इश्यू आहा. मार्च ह्याच म्हयन्यान ह्याच वर्साक मार्चान मुखेलमंत्र्यान अनावन्स केल्लें की रिलिजियस आनी डोमेस्टीक इव्हेंट्स up to 100 people in temples, churches and private areas will not require license. स्पीकर सर, मुखेलमंत्र्याक याद आहा जाल्यार नकळो सारको तुजो स्टेटमेंट आहा. एक्झॅक्ट तुका सांगता, मार्च 2024 रिलिजियस आनी डोमेस्टीक इव्हेंट्स अप टू 100 people in temples, churches or private areas no longer require permission. हें कसलेंच नोटिफिकेशन तुजें येवंक ना, खंयचेंच इन्फॉर्मेशन कलेक्टरांक ना, आनी ते 100 फावटी तुका मारूंक लायता हें सादें परमिशन घेवपाक. ही परिस्थिती आहा स्पीकर सर. स्पीकर सर, हांवें सांगलां तुका आतां की लँड लॉक प्रॉपर्टीज, मोटरेबल एक्सेस, बेजिकली आय डोंट वॉन्ट टू रिपीट थिंग्स अगेन. लेबरान इतलेंच सांगूंक सोदता हांव स्पीकर सर, 2019 2010 कोटीचो कॉर्पस आशिल्लो. बिल्डींग अँड कन्स्ट्रक्शन वर्कर्स वेलफेअर बोर्ड म्हणून तो आतां 2023-24 550 कोटी रुपया जाल्या. इन बिटवीन लेबर गेट स्कॅम म्हणून आमी काडलें की पंच आनी सरपंचांक वांटून उडयले, पूण तेन्ना कोवीड आशिल्लें. आतां ते पयशांचें कितें जाता, ते कितें जाता ती मातशी परिस्थिती सांगची मंत्र्यान. स्पीकर सर, कॉन्ट्रॅक्ट लोक जे आहा, चड करून प्रायवेट सेक्टरान कॉन्ट्रॅक्ट लोक जे घेतात तांकां हें ना, कितें बस फेसिलिटी ना, लीव फेसिलिटी ना, मेडिक्लेम ना. सो दे आर बिकम सॉर्ट ऑफ स्लेव लेबर स्पीकर सर. आनी ही परिस्थिती चलता भरपूर. आनीक HR डिपार्टमेंट आसता, पूण कॉन्ट्रॅक्ट लेबराक आपले इश्यूज एड्रेस करपा खातीर कांय तांकां एवेन्यू नासता, आनी HR म्हणटा ते अनरिस्पॉन्सीव आसता. सो म्हाका दिसता कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर्स इन द प्रायवेट सेक्टर हाजे मंत्र्यान इश्यू हो तकलेन धरूंक जाय. स्पीकर सर, आज जाल्लें कितें आहा, वेर्ना बी एक मनीस येता, दर्या महाराष्ट्रांतल्यान येता, ना दर्या तामिळनाडू हातून येता, खंयचो आंध्र प्रदेशाच्यान. तो येता, तो मॅनेजर पोजिशन घेता आनी तो सगळ्या गोंयकारांक क्लियर करता. आनी तो सगळो आपलो गांव आहा तो गोंयकार करूंक सोदता. ते सगळ्यांक हाडटा तो, आनी ते मागीर गोंयकार जातात. ही परिस्थिती स्पीकर सर सारकी रॅम्पंट चालू आहा, आनी ताका सोल्युशन कांय ना. कित्याक मॅनेजरियल पोजिशनान तो बसला आनी ताजे गांवाचे लोक सगळे कंपनीन आहा, आनी आमचे गोंयकार अनएम्प्लॉयड आहा, आनी आमचे गोंयकार सेकंड हायेस्ट अनएम्प्लॉयमेंट रेट इन द कंट्री. ही परिस्थिती स्पीकर सर. ड्युरालायन म्हणून हांवें एक इश्यू मंत्र्याचे फुडें हाडिल्लो. 46 वर्कर्स हॅव बीन रिट्रेंच्ड ओवरनायट आफ्टर वर्किंग फॉर 26 years. स्पीकर सर, 10 ते 26 वर्सां तांणी काम केलें, पूण धपक्याक फ्रांसीक तांकां उडयलें. लेविन्सन मार्टीन इज नॉट अ बॅड ऑफिसर, तो गोंयकार, काळजान गोंयकार. पूण हे जे लोकांक हाडल्या, रिप्लेसमेंट केले ते हैदराबादचे, सगळे हैदराबादचे, कंपनी हैदराबादची, बिझनेस बरी करता, पूण गोंयकार भायर. स्पीकर सर, हाका कितें, वॉट इज द हें सोल्युशन? हांवें पयर मंत्र्याक विचारलें, मंत्री म्हणटा तांची सेटलमेंट चालू आहा. आतां हांव परतो तांच्या म्हऱ्यान गेलो, ते सांगतात सेटलमेंट कांय ना, तांचे मॅनेजरियल पोजिशन जे कोण आसा ते सांगतात जाय जाल्यार वच कोर्टान वचा म्हणून, ते तांकां दादागिरी करतात. ही परिस्थिती आहा ड्युरालायन कंपनीची. स्पीकर सर, फार्मास्युटिकल कंपनीनी अशीच परिस्थिती जाल्ली. 2 कंपनी स्पीकर सर सगळ्यांक भायर उडोवपाक लागले. हें कितें ते एडवर्टिजमेंट घालपाक लागले भायर वचून. आमी बोवाळ केलो, चीफ मिनिस्टर इंटरव्यून जालो, तांणी एक पेपरार एड घालो, बिकॉज ऑफ द इंटरव्हेन्शन ऑफ CM आमी तांकां आतां गोंयान घेता म्हणून. चीफ मिनिस्टरान हें केलें, डिक्लेअर केलें. कितें डिक्लेअर केलें की आपूण एक पॉलिसी हाडटलो. पॉलिसी कसली हाडटलो? गोंयकारांक गोंयान नोकरी मेळपाक प्रायवेट सेक्टरान. तो हाडटलो काय ना ते सांगूंक जायना, कित्याक असले खूब स्टेटमेंट काडटात आनी मागीर फुडें कांय नासता, ते पोके स्टेटमेंट. म्हणून आय एम फोर्स्ड टू मूव दॅट बील अगेन. आय डोंट नो द कॉन्स्टिट्युशनल व्हॅलिडिटी ऑफ दॅट बील. पूण 80% गोवन्स इन द प्रायवेट सेक्टर जावचें हें हांवें परतें मूव करचें पडलें. हे कारणां खातीर स्पीकर सर. स्पीकर सर, आमी खूब डिमांड करताले आनी तुमचो डिपार्टमेंटूय लागला आसतलो फाटल्यान. तांणी कितें केलें की तुमकां डेटा दिलो एक खेपे. डेटा कितें सांगता स्पीकर सर? 2914 कंपनींनी डेटा दिला गोंयच्या सरकाराक. 1,28,956 एम्प्लॉईज रजिस्टर्ड जाल्ले आहा लेबर डिपार्टमेंटान. तातूंत 44,978. अरे राव मरे, हें नाका तुका?
हे गोंयकारांचो फुडारो 34% गोंयकार आहा. 5 मिनटां सोंपय. 5 मिनटां सोंपय, हांव आतां सोंपयता. तूं जर प्रॉब्लेम सोंपयता जाल्यार हांव आतां सोंपयता. म्हाका ओगी उडोवन ओड्ड्यो मारपाच्यो ना. हांव काम करपाचो ना थंय लेबर म्हणून. प्रायवेट सेक्टरान तुमी सिरियसनेस घेना हातून. हांगा टायमपास वेपार हांगा चलता. वेन वी आर टॉकिंग अबाउट एम्प्लॉयमेंट, फ्युचर ऑफ गोवन्स, यू आर टेकिंग इट लायटली. 5 मिनटां सोंपय कितें स्पीकर सर? 34% गोंयकार आहा. म्हळ्यार कितले पर्सेंट भायले जाले सांग माता म्हाका. 66% भायले जाले. 66% भायले आहा. 34% गोंयकार आहा प्रायवेट सेक्टरान. हे फिगरान तुका वायट दिसना? काळजाक तुका टक्क जावंक ना मातशें? नाजाल्यार तुजें गोंयकारपण चॅक करचें पडलें. स्पीकर सर, एक एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी आशिल्ली, टास्क फोर्स कमिटी म्हणून केल्ली. रोहन खंवटो मंत्री आसतना ताणें केल्ली 3/6/2019. जेनिफर मोन्सेरातान मिटींग घेतली 29/10/2019. करंट मंत्र्यांनी घेतल्यो 2 मिटिंगो 2019. म्हाका दिसता बऱ्यो थोडी सजेशनां इंडस्ट्रीनूय दिल्लीं आहा, पूण इम्प्लिमेंट कांय जावंक ना. मुखेलमंत्र्यान सांगिल्लें कायदो हाडटलो म्हणून हांव परतो परतो याद करता. आनी हांव रावलां, हें सेशन बरें आहा. हें कितें, दीस इज जस्ट द सेकंड वीक एंड द सेकंड डे. सो बरें फुडें आहा स्पीकर सर. सो हाजेर खंयच्यो ज्यो कंपनीज येता हातूंत गोंयकारांक प्राधान्य मेळचें हो आमचो फोकस आसपा जाय. हांवें मांडवी पॅलट कित्याक काडलां स्पीकर सर? थंय ओरिसा आनी बिहारच्या लोकांक एम्प्लॉय करतात, गोंयकार ना थंय. ट्रान्सपोर्टेशन तांणी घेतलां, सगळें तांणी कॅप्चर केलां. सो जे म्हजे म्हऱ्यान ते सिमेश्वर नागरीक समिती म्हणून आयल्या तांचो इशू काडप ना हांवें? सांग म्हाका स्पीकर सर. स्पीकर सर, हें अशें जालां की कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टमानूय सेक्युरिटी ना. आतां एक मेजर इशू घेता हांव आनी मागीर तुजें सोंपयता. 2 इश्यूज. आज पोस्टल जॉब आयल्या स्पीकर सर. 76 पोस्ट ऑफ ग्रामीण डाक सेवक आज आयल्या. आयचो पेपर हो, फ्रंट पेज. हे 76 पोस्ट ते म्हणटात की वील पोस्टल जॉब्स वील गोवन स्टँड चान्स टू स्टॅम्प देअर प्लेस. स्पीकर सर, हे डबल इंजीन सरकारान सांगिल्लें की आमी आमचें गोवा सर्कल करतले म्हणून. आनी डबल इंजीन सरकार आसा. आतां मेरेन आमी महाराष्ट्र सर्कलान आसात. सो गोंयचे पोस्ट जे आहा ते महाराष्ट्राचे लोक घेतात. मागीर तांकां कळना इजोर्सी म्हणटा कितें, ओ कुर्का म्हणटा कितें, ओ काणका म्हणटा कितें. ते घुस्पतात आनी ते काडटात आनी आपल्याक ट्रान्सफर मागतात बॅक टू महाराष्ट्रा. सो जाता कितें स्पीकर सर? ओ ते सोडटात जॉब. कोंतान गोंयकाराक जॉब मेळना. सो गोंयकाराक जॉब मेळटलो जाल्यार कितें करचें पडलें स्पीकर सर? एक इंडिपेंडंट गोवा पोस्टल सर्कल म्हणटा जावपाक जाय. हो इशू हित रक्षण मंच म्हणून तांणी घेतिल्लो. तुजो गोवा केन आतां रोलंड मार्टिन्स घेत आहा आनी हे गिलेर माल्मेद म्हणटा हो इन डेप्थ आज इशू गोवनाचेर बरयलेलो आहा. स्पीकर सर, हांव मागतां मुखेलमंत्र्या कडेन हें डबल इंजिनाचो पावर आतां दाखय. नाजाल्यार आमी जो निवडून धाडला पळय एमपीक ताका आमी प्रश्न घालूंक लायतात की बाबा हें जातलें काय म्हणून. ते टायम जालो तो सोंपलो म्हाका खबर ना. नाजाल्यार आमी वी वील आस्क हिम एटलिस्ट विचार म्हणून की गोवा गव्हर्मेंटा कडच्यान कितें आयलां काय म्हूण तुका इंडिपेंडंट गोवा सर्कल करपाक. आतां तें करचें पडलें आमी. इफ वी डोंट गेट एश्युरन्सीस वील हॅव टू डू दॅट. स्पीकर सर, सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजीचो एक इशू हांव काडटां आनी मागीर तुजें सोंपयतां. सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजीचें एक बेलसांव पाले इजोर्सी पंचायतीन एक सायन्स पार्क म्हणून प्लॅन केल्लो. तेन्ना अलिना साल्दानान हें मूव केल्लें आनी रंगवी इस्टेटाचे ओपन स्पेसीन हो सायन्स पार्क करपाक जाय आशिल्लें. तुका सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजी लागता. पयशे इयरमार्क केल्ले, सगळें जालें. पंचायतीक आतां केलें. पंचायतीन सांगलें पार्ट आमी करतात, टेंडर घालो PWDन. आतां सडनली पंचायत म्हणटा तो प्रोजेक्टूच नाका. आफ्टर द टेंडर इज डन एवरीथींग. बेसिकली स्पीकर सर, हो एक बरो प्रोजेक्ट, भुरग्यांक शिकपाचो प्रोजेक्ट, नॉट पोल्युटींग. प्लस देर इज तें कितें म्हणटा तें वॉकवे कितें म्हणटा ताका तें जॉगर्स पार्क एंड कॅफेटेरिया. सो फॉर द सिटिजन्स ऑल्सो देर इज समथींग एंड देर इज समथींग फॉर द स्टुडंट्स. बट ती अलिना BJP सोडून गेली आनी तो प्रोजेक्ट तुमी साबोटायज करूंक शकता अशें म्हाका दिसता. इट्स अ गूड प्रोजेक्ट इन द इंट्रस्ट. आय विल गिव द डिटेल्स टू यू. Now, how can Panchayat not be interested after the tender? First it was interested, now it's not interested. Can this happen? This is a banana republic then. It is tendered, the work is allotted, and now they are saying we are not interested. And the Gram Sabha, in our Salsed, there are so many Gram Sabhas. Most of the Gram Sabhas have said we don't want sunburn. Have you all said that we don't want sunburn? No. So you all are selectively using a Gram Sabha
Then tomorrow I have a Gram Sabha again. We will mobilize people to show that that is required. Speaker sir, हे म्हाका दिसता प्रायोरिटी आसूंक जाय. PWD मंत्री आनी हेच मुखेलमंत्र्यान तेन्ना ते पास केल्लें आहा आनी म्हाका दिसता हें जावंक जाय. आतां वेस्ट मॅनेजमेंटान हांव एक सांगूंक सोदतां. काल बाब रोहन खंवट्यान सांगलें आपूण टेंडर डिसायड करता बिचीचो. मुखेलमंत्री नाशिल्लो, मुखेलमंत्री मातशें आयक हें. ताणें चीफ मिनिस्टर ऑफ टुरिजमान डिक्लेअर केलें की आपूण टेंडर आतां बीच क्लिनिंगाचो करतलो. तुवें पयर डिक्लेअर केलां की सगळी कोस्टल एरिया एक हातून आसतली. हांव काय तुज्या मंत्रिमंडळान ना आनी बाबूश आमचो पार्टीन पयलीं आशिल्लो आतां काय ना. आतां भगवो जाला तो गळ्याक हें बी घालून भोंवता देवळांनी बी. देवूळ बी धुता सान्न मारता ते पळोवन म्हाका खंय पावला बाबूशाची परिस्थिती म्हाका काकूट दिसता. पूण एनीवे स्पिकर सर इतलें करून हांव मागतां की ते एक कंपनी कडेन दियात सगळें क्लिनींग फूल गोंय एकल्यान करचें. तो मायकल लोबो तेन्ना बोवाळ म्हणून तो पोर्टफोलियो केल्लो. तो पोर्टफोलियो म्हाका दिसता तुवेंच केला तो न्ही. नो पर्रेकारान केल्लो आय डोंट नो. बट म्हाका दिसता पोर्टफोलियो प्रमोद सावंतानूच केल्लो. ते कॉर्पोरेशन ताणें केल्लें. पोर्टफोलियो केला आनी काम पंचायत करता, काम GSIDC करता, काम टुरिजम करता. कितें फकाणां हें बुर्रा फेस्त मरे. म्हाका समजना स्पिकर सर हें कितें तें. स्पिकर सर आमचें वेस्ट मॅनेजमेंट जें आमचें सोंसडो ते तुजे एजीन सांगिल्लें आहा की जून 30 की क्लियर्ड आउट एरियाज आनी शेड जे आहा ते आय वील आयदर इफ रिक्वायर्ड बिल्ड अ वेस्ट टू एनर्जी प्लांट. सोंसडो क्लियर केलो ते तरी सांग मरे. तेच मरे तेच उलयता मरे हांव आतां. जो सोंसडो क्लियर केला पळय तो सुरवात केल्लो हांवें. सोंसड्यार तुमी आतां कांयच करना. आतां पोस्टल डिपार्टमेंट जाला सोंसडो पॅक करता आनी धाडटा काबरालाक, पॅक करता धाडटा हाका कोण केदाराक. कांय करना आतां. पुणून स्पिकर सर थंय तर एनर्जी वेस्ट टू एनर्जी प्लांट येतलें काय येवचें ना. हें जें तुजें एजीन कोर्टान सांगलां तें आय एम ड्रॉईंग युअर एटेन्शन एंड आय एम आस्किंग बाबा ताजो फ्युचर कितें. कित्याक HPC इज येट टू मीट म्हणून. स्पिकर सर आमचे SPDA मार्केटान खूब थर्मोकॉल जाता. कित्याक नुस्तें सगळें जगाभरचें नुस्तें येता. हें थर्मोकॉल तुमी कलेक्शन पॉयंट करूंक जाय. नाजाल्यार तें सगळें थर्मोकॉल शेतांनी अशें दिश्टी पडटा. आनी म्हज्या मतदारसंघान इट इज गोइंग टू बी द एंट्री ऑफ द सिटी. स्पिकर सर आनी एक बायोमेडिकलाचेर सांगता. डेंटल क्लिनीक बी आहा पळय तांकां चार्जीस लायतात आनी स्मॉल क्लिनीक एंड डेंटल क्लिनिक्स आनीक तांचो हजार्ड वेस्ट जो क्रिएट जाता ताजी रेट रॅशनलायज करूंक जाय. You can't apply it to everyone with the same brush. You can't paint it with the same brush. So Speaker sir, हांव हें सगळें सांगून हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागतां की आमी जे क्रिटिकल थोडे उलयतात तुमचे मंत्री आमदार थोडे क्रिटिकल उलयतात. इट इज गूड फॉर यू. दीस इज द सेम सर्वे वीच नितीन गडकरी इज टॉकिंग अबाउट की सर्वे करा. ही म्हजी फुकट सर्वे हांव तुमकां सांगली ताजे खातीर तुमी म्हाका देव बरें करूंक म्हणूंक जाय. देव बरें करूं स्पिकर. Cruz Silva, Michael Lobo. Speaker sir, I rise to support today demands listed in today's order. Speaker sir, to begin with, I'll start with Collector North Goa. Speaker sir, Collector North Goa and whether it is Collector South Goa, आख्खे गोंयचे जे लोक आहा सर्वसामान्य मनीस जे हांकां आमी म्हणटा आनी स्पेशली आमचो सरकार जेन्ना म्हणटा सर्वसामान्य मनीस, हे सर्वसामान्य मनीस हे सगळे ऑफिसांनी वसत आसता. वेदर इट इज कलेक्टर बिल्डींग नॉर्थ सावथ मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर हे सगळे ऑफिसांनी एवरी डे सर्वसामान्य मनशाचे एक थिंगासोर विजीट आसता. आनी ही विजीट कित्याक आसता तेंची कामां करपाक. हे सर्वसामान्य मनीसाक सांगलेलें आमच्या सरकारान की आमी ईज ऑफ डुईंग बिजनस म्हणजे ऑनलायन सर्विसीस म्हणजे ईज सारकी इजी जातले म्हणून ऑनलायन सर्विसीस चालू करतलो म्हणून. ऑनरेबल मिनिस्टरान आयज सांगपाची गरज आहा की ऑनलायन सर्विसीस कितले वस्तूंक तुमी चालू केल्या. बिसायड्स दॅट इनकम सर्टिफिकेट आनी कितें बाकीचें आहा तें ओके आहा. जेन्ना कोण वयता आनी सनाद एप्लाय करता, स्पिकर सर सर्वसामान्य मनीस सनाद एप्लाय करता, सनादाक तुमी 4 फॉर्वर्डिंग लेटरां दिता आनी ही फॉरवर्डिंग लेटरां हाडटा म्हणसर तो सर्वसामान्य मनीस सगळ्या ऑफिसांनी भोंवचें पडटा तेका व्हर आनी दाखय प्रॉपर्टी, एका व्हर आनी दाखय प्रॉपर्टी, तेका वयल्यान तूं म्हणटा तेका पयशेय फारीक कर लास्टाक. म्हणजे
फी फारीकूय करूंक लायता सगळे ऑफिसांक सांगता तुमी ऑनलायन पळया म्हणून तो जेन्ना TCP बरोवन दिता की दीस लँड इज सेटलमेंट झोन जाल्यार इतली ऑफिसरांनी कित्याक वचप थिंगा ते जाग्याचेर हें करपाक आनी ताका डेटूच मेळना म्हणजे हे जो प्रोसिजर आहा ताका 6 म्हयने लागता हे ईज करा न्हू ईज ऑफ डुईंग बिजनस जे आमचे लोकांक आमी तेतूच सांगला तुका जेन्ना एक सर्वसामान्य मनशाचो डॅडी तेजें नांव फॉर्म 14 आहा आनी तो आपल्या चेड्याक एक धाकटुलो प्लॉट दिता 500 मिटर एक घर बांद म्हणून तूं बाबा सेपरेट राव घर बांद तेणें पार्टिशन करचें पडटा जो तर लोन घेतलो तो बँकेचो तेणें पार्टिशन करूंक जाय आनी तेणें सनात करूंक जाय पयलें तेणें म्युटेशन करूंक जाय मामलेदार थोडे एकदम बरे आहा तुजी कलेक्टर मॅडम एकदम बरी आहा जी गीता मॅडम जी आहा ती सगळे सर्वसामान्य मनीस आमचे गोंयचे तेंचे दुख्ख सोजमता ती रोखडेच सोल्युशन काडटा थोडे तुजे मामलेदार आहा ते एकदम बरे मनीस हांव वायट म्हणना थोडे मामलेदार आहा ते घुस्पायता हे सर्वसामान्य मनशाक घुस्पायता जे म्युटेशनाचे हेचेर तेंचे बापायचें नांव आहा आतां चेडो तेजो म्युटेशनाक वयता हे आपल्या बापायन आपल्याक प्रॉपर्टी सेल डीड केल्या वो गिफ्ट डीड केल्या तो सांगता ताका तुज्या बापायचें नांव कशें येयलें फॉर्म 14 तें हाड म्हणटा पयलीं हाव युअर नेम केम ऑन द फॉर्म 14 आनी ताका घुस्पायता आनी ताका तेजीच केस ती 6 म्हयन्यांक लोळयता थिंगा 6 ते 8 म्हयने थिंगाच आहा केस फुडें वचना स्पिकर सर हांवें आतांच म्हटलेलें आहा की गोंयान अश्यो कितल्यो मुणकारीयल केसीस पेंडींग आसा सर्वसामान्य मनशाचे मुणकारीयल केसीस पेंडींग आहा नॉर्थ कलेक्टर साऊथ कलेक्टर म्हणजे अंडर दॅट मामलेदार्स अंडर दॅट डेप्युटी कलेक्टर म्हणजे जे कोण एपिलान वयता बाडकार ट्रिब्युनल स्पिकर सर मिनिस्टरान आयकचें मामलेदार डेप्युटी कलेक्टर ट्रिब्युनलान कितले मुणकारीयल केसी तेजे भायर कितल्यो टेनन्सी केसी पेंडींग आहा आनी ह्यो केन्ना सोंपतल्यो हेचें मिनिस्टरान आयज सांगपाचें कितें फास्ट ट्रॅक कोर्ट घालता म्हणटा फास्ट ट्रॅक डेप्युटी कलेक्टर घालता म्हणटा फास्ट ट्रॅक मामलेदार घालता म्हणटा पूण खंय तरी ते मामलेदार बसना तांकां वेरियस जॉब्स आहा ते इलेक्शन येयलें इलेक्शनाचे जॉब आनी कसले येयले सर्वे येयले सर्वेचे जॉब डिमॉलिशन येयले तो उठता चल्लो डिमॉलिशन करूंक वयता म्हणजे जे लोक पावटी मारीत आहा ते कितले पावटी आनीक तेणी पावटी मारपाच्यो तूं हे इतलें सांग आमकां आयज शॉर्ट की जे दिसा टेनन्सी हो मामलेदाराची केस घातली तेणें कितले दिसांनी म्हणजे 6 म्हयने ओके 8 म्हयने 1 वर्सा भितर तूं सोंपयतलें 1 वर्सा भितर म्हणून सांग पूण ते सोंपना स्पिकर सर मिनिस्टरान आयज सांगुनी केन्ना बसून सोंपतले पळय ते हांवें आतांच म्हटलां की थोडे मामलेदार एकदम बरे आहा आनी थोडे मामलेदार असली नाटकांय करपी मामलेदार आहा हांव दाखयता एक तुका एग्जाम्पल आमी हे SITकूय घालतले one of a known person, survey number 354/1 of Anjuna village, 354/1 of Anjuna village. Form 14 नाव येयलें मोहम्मद हसन शेख हांव दिता पळय धाडून दिता मिनिस्टराक दिवचें एक कॉपी आनी हें कशें नांव येयलें तें मातशें पळय 1996 ही सेल्डीड जाल्या 1996 सेल्डीड जाल्या म्हणून सांगता हो मोहम्मद हसन शेख रेजिडेंट ऑफ अंधेरी ईस्ट मुंबय अशें एड्रेस आहा तेजे सेल्डीडाचेर म्युटेशनान आतां एप्लाय केला 2022 म्युटेशन एप्लाय केला 2022 म्युटेशन एप्लाय करता म्युटेशन अशेंच एड्रेस घालता भाडकाराचे अशेंच अंजुना बार्देस गोवा ते एड्रेस जायना मागीर ताका सांगता मामलेदार यू पुट इट ऑन द न्यूजपेपरा वयरसून हेज ऑफ द भाडकाराक कळता की आपली प्रॉपर्टी कोणें म्युटेशनाक घातली म्हणून ती धांवता आनी इमिडिएटली ऑब्जेक्शन हाडटा स्पिकर सर जेन्ना ऑब्जेक्शन हाडटा तेन्ना मामलेदार म्हणटा ऑब्जेक्शन आहा आपूण हें करूंक शकना ती केस ती बंद करता केस इमिडिएटली बंद करता 1 म्हयन्या नंतर कोण तरी एक लेटर करता आनी एकदां तोच मोहम्मदाचे म्युटेशनाक एक सायन आहा आनी जे एपील घालता तो परत 1 म्हयन्या उपरांत वा 2 म्हयन्या उपरांत ती दुसरीच सायन आहा सेल्डीडाचेर तिसरीच सायन आहा ते दीस एडवोकेट कार्लोसान सांगला पळय तीच गजाली सेल्डीड इज फेक
स्पीकर सर, गोंयकारांनी खंय खंय वचपाचें हे फेक सेल्डिडां सारके करपाक तुमची. हांवें आतांच सांगला तुका, तुजी मॅडम जी आहा ही तेणी दुख्ख हें सजमलें आमच्या गोंयकाराचें आनी तेणी खुबश्यो गजाली सारक्यो केल्यो. पूण तुजे थोडे मामलेदार जे आहा हांकां परते उमगावपाक जाय. ताका सस्पेंड न्हू, परते म्हणजे कितें, तकली सकला आनी पांये वयर. हांव खरें सांगता तुका सर, स्पीकर सर, कितें चल्लां? कितली हजारांनी सेल्डिडां फेक जाल्या ती पळय. आनी आतां आन्सर कांयच मेवचो ना आमकां. स्पीकर सर, गोंयचे लोक उगे रावचे ना, अशें जावंक जायना. ही फेक सेल्डीड. 9,000 स्क्वेअर मिटराचो मामलेदार ऑब्जेक्शन घालता की हे म्हाजे पांयन सायण मारूंक ना, मायन सायण मारूंक ना. शामाय आमची हे आसली, बेड रिडन आसली, खाटीर आसली. तुजे नांवाचें बदनाम जाता. बाबूश म्हणजे कितें? बाबूश गोंयांत फामाद, बाबूश गरिबांक पावपी, बाबूशान केन्ना कोणाक फटोवंक ना, चोरूंक ना. पूण नांव तुजें फायनली बदनाम जाता. नांव चीफ मिनिस्टराचें बदनाम जाता. चीफ मिनिस्टरान कितलेशेच SIT केसी घातलेल्यो आहा. खुबशे जाणांक अरेस्ट केले, सोडले. 2 दिसूच उत्ता ते भितर. हे केसी कित्याक वाडल्यो? तेणी पळयलां की आमी चडूशे 2 दीस भितर उरतले, 3 दीस उरतले, 4थ्या दिसा सुटले आमी. अशें जाल्लें आहा. आनी हितून आमचे मामलेदार इनवॉल्ड आहा. जे लोकांक डे एंड नायट, इन एंड आउट काम आहा ह्या ऑफिसान, मामलेदाराच्या ऑफिसान. मामलेदार म्हणजे कितें? आमी थोडे लोक तांकां देव कशें मानता. थोडे लोक कितें करता? गरीब लोक तवशीं घेवन, भेणे घेवन, तांदूळ घेवन अशे पोतयेनी घालून आमचे बार्देसचे लोक अजुनूय बसून वयता. बाबू, तुमी आमचे आदले बाबून आमकां दिल्लें हें शेत करपाक, म्हणजे आपलें नांव घातलेलें फॉर्म 14 म्हणून हें आमी वर्साचे वर्सा हाडटा, कोणूय मामलेदार आसूं. म्हणजे तेंचे बरेपणान हाडटा, ते देव कशें मानता. आनी हे थोडे देव जे आहा ते सोमते काडटा आनी प्रॉपर्टी तांणी कोणाच्या नांवार करता. कितें चल्लां हें? हेचेर इन्व्हेस्टिगेशन करपाची गरज आहा. तुजें नांव बदनाम करूंक दिनाका, कित्याक तूं सिटार आहायस. हे हॉट सीट, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट म्हणजे हॉट सीट. मॅडम ही जाणाय केशी, आमी मॅडमी कडेन वचून बसले, मॅडमीन आमकां 6 म्हयने लायले, पूण तेणी सारको प्रोसिजर केलो आनी फॉर्म 14 वयले नांव कॅन्सील केलें. ते खूब जाण आसले पळय, ते खूब केशींनी सापडले. ते रॉयस्टन आनी कोण खूब जाण आहात. तेंची नांवां काडलीं आनी आमच्या फ्रेंडाचे हेचे डॅडीची नांवां आनी तेंचे शापायची नांवां, डॅडीची, तेंची भुरग्यांची, सगळ्यांची नांवां परत येयलीं. म्हणजे 15 नांवां परत येयलीं. तेंची नांव डिलीट. म्हणजे असले मामलेदार तूं कितें करतलो? म्हणजे तो मामलेदार आतां 2022चो मामलेदार कोण तो आमकां नांव जाय तेजें, आनी तेजेर एक्शन कितले दिसांनी घेतलो तूं तें जाय आमकां. कित्याक सेल्डीड अनेक आहा, आमचे कडेन अनेक सेल्डीड आहा. ते ओनरांनी सेल्डीड केले, तेंची सायन वेगळीच आहा, तेंचे पॅन कार्डार सायन वेगळीच आहा, तेंची बँक बुकाचेर सायन वेगळीच आहा. सो एक सायन जी आहा ही 1996चे सेल्डीड इन्सल्ट केला इन सब रेजिस्टरान. आनी तो हाडटा आनी जेन्ना ओनरूच म्हणटा ही आपली आमी सायन मारूंक ना, ही आमची सेल्डीड न्हू, तुजो मामलादार पयले ओके म्हणटा, केस क्लोज. 1 म्हयन्यान परत केस ओपन करता. म्हणजे हेचेर इन्व्हेस्टिगेशन कर. बेश्टे सस्पेंड करू नाका ताका, परतो उमकाय. म्हणजे तेजेर FIR जावपाची गरज आहा. देर हॅज टू बी एन एग्जाम्पल. ही हॅज टू बी अरेस्टेड, नॉट रिलीज ऑन द नेक्स्ट डे बाय ऑन द बेल. असले ऑफिसरांक डिसमिसल करपाची गरज आहा की गरीब लोकांची असले प्रॉपर्टी काड आनी दी. म्हणजे एक फेक सेल्डीड लाय आनी काड आनी दी. कोणाचे बेस हे? आमचे ग्रेट ग्रँड पेरंट्साच्यो ह्यो प्रॉपर्टी हे इनहेरीट जाता. आनी आयज ही भुरगीं जी आहा, 4 भुरगीं तेंची, ती जाणा न्हू आमची शामाय घरा आसली म्हणटा ती, बेड रिडन with bad souls. How she can go in the sub register to sign? And when we objected, and mutation is happening in 2022, 1996 सेल्डीड. स्पीकर सर, मिनिस्टर रिप्लाय दितलो, पण हांव एक तुजे नोदरेक हाडलें की अशे गजाली मामलेदारांनी घडटा आनी बरे मामलेदार जे आहा तेंचें नांव बदनाम जाता. जॉयंट मामलेदारांचें नांव बदनाम जाता. बरें आहा, हांव ना म्हणना, बरे स्टाफ आहा. स्पीकर सर, हांव उलोवंकूच ना. हे इम्पॉर्टंट गजाल आसली म्हणून हांवें सांगलें. हांवें टायम मागलेलो, हे गजाली खातीरूच टायम मागलेलो. की कितली गंभीर समस्या आहा गोंयांत. 1200 सुमार सेल्डीड इलिगल आहा. 1200 काय 1300 कितें रिप्लाय येयला आमकां. इतलें कितें स्पीकर सर हें? म्हणजे अशें डुप्लिकेट सेल्डीड. स्पीकर सर,
लेबर एंड एम्प्लॉयमेंटाचेर उलयता हांव. लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट इज अ ब्युटिफूल सब्जेक्ट. इफ मिनिस्टर says that I will give employment to maximum Goans in different ways. आमच्या गोंयान हांव मिनिस्टराचे नदरेक हाडूंक सोदता ते गवणे मेसन म्हणटा पळय ते ना आमचे गोंयकार. कार्पेंटर्स, इलेक्ट्रिशियन, प्लंबर, टायल फिटर, टेलर्स, कुशन मेकर्स, पेंटर्स हेची एवरीडे गरज आमकां. आनी अनएम्प्लॉयमेंट जर आमी काबार करतले जाल्यार हांकां स्कील करपाची गरज आमचे. आमच्या भुरग्यांक स्कील म्हणजे हांकां हे स्कील शिकयात तुमी. तुमच्या डिपार्टमेंटान तांकां हें काम शिकयशात दे जाल्यार ते लेबर कॉन्ट्रॅक्टर जातले. दे वील बिकम कॉन्ट्रॅक्टर्स अँड दे वील एम्प्लॉय सो मेनी अदर पीपल. बट इट इज नॉट हॅपनिंग. आवर गोवन बॉयज आर अनएम्प्लॉयड. टुमॉरो तूं MTSाचो जॉब घाल एडवर्टिजमेंट 20,000 वील कम, 15,000 बॉयज वील कम. बट तांकां सांगपाची गरज हांवें कोण सांगिना. हे डिपार्टमेंट जर सांगीत की ऑल दीज trades means different heads, if you take up, if you learn the job of a plumber, you can become a plumbing contractor where you earn minimum 70-80 lakhs a year if you take contracts. पण पहिले शिकपाची गरज आहा. अशें युथांक कोणें तरी तांकां शिकोवपाची गरज आहा. म्हणजे तांकां सांगपाची गरज आहा, तेंचे तकलेन घालपाची गरज आहा. हें काम म्हाका दिसता तुजें डिपार्टमेंट करूंक शकता. आनी तुमी जर तर तांकां ट्रेनींग दीत आनी जाल्यार आमचे कितलेशेच भुरगे हे सगळे एड्साचे फाल्यां कॉन्ट्रॅक्टर जावंक शकता जे आयज भायर आहा. स्पीकर सर, लेबर आनी एम्प्लॉयमेंट इज सारके को रिलेटेड सब्जेक्ट. लेबर अनऑर्गनायज लेबर आहा. म्हापशा वचोन पळय तूं आमच्या डेप्युटी स्पिकराचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन थिंगा ते सर्कलाचेर आहा ते. आमच्या कलांगुटान एक सर्कल आहा थिंगा 1,500-2 हजार लेबर अनऑर्गनायज. एकलो म्हणटा 700, 800, 600, 500. आतां ते दीस गेले. आतां सगळे 900चे वयरूच आहा. आदी आहले 600, 500, 600, 700. आतां 900, 1,000, 1,100, 1,200 कितें रेट सांगता ते. सांजचे 5:30 जाली काम बंद, पैसा देतो म्हणटा. हय आज फुडें काडटा. म्हणजे आयज जो लेबर आहा हो अनऑर्गनायज जाल्लो आहा. तांकां नो कावंटर्स आहा, तेंचें रेजिस्ट्रेशन ना, तेंचे पुलीस क्लियरन्स ना, तेंचें कांय ना. म्हणजे म्हाका दिसता हे खंय तरी तुवें एक हें करपाची गरज आहा. स्पिकर सर, आनीक आमचे जे प्रायवेट सेक्टर विजय उलयला, हांव सांगता की आमी 55% गोवन्स कंपल्सरी करीत थिंगा रायट फ्रॉम मॅनेजरियल पोस्ट टू बिलो. म्हणजे आमचे गोंयचे लोक खुबशे जाण बरे शिकलेले आहा. बरे शिकलेले आहा. फार्मास्युटिकल कंपनीन मॅनेजरियल पोस्टान आमचे कोण ना पूण शिकलेले आहा. दे हॅव द डिग्री, दे हॅव एक्सपर्टायज. आवर गोवन बॉयज अँड गर्ल्स आर ऑलरेडी they know the job, they have worked under so many other companies. But if they go for the post of manager, they are rejected. If they go for the post of HR, they are rejected. If they go for a post of a head of the particular department, they are rejected. They don't want Goans to over there. म्हणजे भाई सर हेतून मातशें तुमी चिंतपाची गरज आहा. How you can convince and how you can put rules in place where you can tell these companies in the industrial estates, they are using all our infrastructure, water, electricity, everything. But whereas jobs are concerned, we are nowhere. 60%, 55 to 60% job should be reserved for us. 55% minimum. Speaker sir, हेचेर आमकां तूं सांगपाची गरज आहा. हांव एकूच उलयतां फायनली सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजी. सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजीचेर उलयतना स्पिकर सर, आमच्या भुरग्यांक सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजी म्हणजे कितें तो सब्जेक्ट नकळो. सायन्स आमी शिकता, टॅक्नॉलॉजी आनी कितें पळय तें जें आहा हे डिपार्टमेंटान तुवें थोडे फंड घेवपाची गरज आहा. आमी थोडे फाटले रोबोटिक्स प्रोग्राम आनी कितें कितें केल्ले. लेविन्सन आसतना खुबशे स्कुलांनी हो प्रोग्राम जाल्लो पूण तितूनच सोंपना तें. आयज संवसार खूंय पावलो. यू ऑल्सो नो, यू रोम ऑल ओवर द वर्ल्ड. Other European countries are teaching advanced science and technology to their students from 5th to 10th, from higher secondary and also graduation. But it is not happening over here. आमचे सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजी जे ऑफिसाचे प्रॉपर्टी येदी व्हडली आहा, दॅट इज नॉट पुट टू यूज. थिंगासर सायन्स पार्क जावपाक आहलें, थिंगासर टॅक्नॉलॉजीचे पार्क जावपाक आहलें, तें जावंक ना. जागो आहा, प्रॉपर्टी इज देर, इट इज बींग वेस्टेड. Will the minister consider of putting this proposal to center? Prime Minister is actually very much interested in this subject. If you can do it very well.
our students can come and learn over there. Speaker sir, last उलयता हांव waste managemenटाचेर. Waste management is a very dear subject to me. We were the founders of Solid Waste Management Corporation. आम्ही सांगलेले परिकर भाई की हे Solid Waste Management Corporation कर म्हणून. सदांच आमचो आता रेव्हेन्यू मिनिस्टर ते सायडीन आसतना 12 ते 17 सदांच उलयतालो की पणजेची वेस्टीचेर तुमी कितें करतले पळय. वेन यू आर गोइंग टू सेट अप बाय प्लांट इन बांयगिणीचे सगल्यो वस्तू रेडी आसल्यो, बट इट इज फार अवे फ्रॉम द से कॅथेड्रल अँड बाजिलिका ऑफ बामजे. इट इज फार अवे. यू नीड टू गो अहेड अँड डू इट. इट इज रिक्वायर्ड. तिसवाडीचो प्लांट जावो नाजाल्यार तुजी वेस्ट खंय उडयतलो तूं. आयज सालिगांव प्लांट कॅनॉट बी द प्लांट टू ब्रिंग अँड डम्प वेस्ट ओवर देर लायक आवर MLA हॅज सेड. यू कॅनॉट डम्प. यू कम अँड सी. इफ यू कम along with me, I will show you how it is being dumped, how the neighboring wells in Gauravada East have been contaminated because ETP जी चालू आहा ती फायनली तो स्लज जो आहा तो खंय तरी वचपाक जाय. म्हाका दिसता अशें जाल्लें आहा की प्लांट इज निग्लेक्टेड. आदी प्लांट बरो आसलो अशें न्हू तूं मिनिस्टरा म्हणून निग्लेक्टेड जाला. हांव हें म्हणत ना, बट देर आर सम पीपल हू आर देर रनिंग द प्लांट. दे शूड बी मेड रिस्पॉन्सिबल फॉर इट. इट कॅनॉट बी अ डम्प यार्ड. आयज साऊथ गोवाचो वेस्ट येता नॉर्थ गोवान आमच्या प्लांटान येवन पडटा. आमी हो केल्लो नॉर्थ गोवा कोस्टल बेल्ट फॉर 27 पंचायत. 27चे 33 जाल्यो. आतां कितके जाल्या ते पळय तूं. म्युनिसिपालिटीचो पासून वेस्ट थिंगा येता. पोंडा म्युनिसिपालिटीचो येता, आनी खंयचो येता, केन्ना केन्ना मडगांवचो येता. ना तेजे वयरसून जे आहा टार्पोलीन पासून येयना, ताका लिचड टँक पासून सारकी ना तांकां. हे सगळे म्हाका दिसता वस्तू आमी जाग्यार घालपाक आसल्यो तेन्ना. When we were in the waste management, आम्ही सगळे ते चालू केल्लो. Whether it is this plant, foundation stone for the Kakora, and we commissioned that plant. We have that credit, but finally somebody has to be responsible for these plants. Somebody has to keep an eye on that plant. Somebody has to take periodical meetings. Coastal beltaचे MLA, especially सालिगांव आणि कलंगूट वर amendment करपाची गरज आहा तुज्या एकट्यान. आमकां कंपल्सरी थिंगा डायरेक्टर्स, whoever is the MLA, आमकां थिंगा डायरेक्टर्स आसपाकूच जाय. मीन्स बाय वे ऑफ बींग द MLA ऑफ कलंगूट एंड सालिगांव. वी नो वॉट इज हॅपनिंग ओवर देर. ऑल दोज पीपल हू आर शाउटिंग. Speaker sir, under Rule 16, I would like to move the motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. Yes. The motion is that duration of the sitting of the House extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Those may say no. Ayes have it. Ayes have it. The motion is adopted. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Speaker sir, 3 मिनटांनी सोपयता. गार्बेज ट्रीटमेंट प्लांट कोणाकूच नाका आसलो. हांव आनी एकदां वेरी क्लियर सांगता तुका. आमी हो फर्स्ट थिंगासोर केला. हो जागो कलंगूट कोमनिदादीन दिलो आमकां आनी आमी फुडें सरले की हो जावचो म्हणून आमच्या हितून कॉन्स्टिट्युएन्सी. बिकॉज सगळे हें उदक इतल्याक पावल्लें म्हणजे आमी भितर बुडबुडटाले. गार्बेज वयता थिंगा डंप करताले दोंगरांचेर व्हरोन, रिवरान, दर्यान, शेतांनी. तुमकां खबर आसली पणजे जेन्ना क्लियरन्स जायनासले मार्केटाचेर तुमकां लोक येवन सगळे हें करताले. पण हो प्लांट सांबाळपाची आयज गरज आहा. काकोराचोय प्लांट सांबाळपाची गरज आहा. आनी आमी तुका रिक्वेस्ट करता एज अ मिनिस्टर, तूं अंडरस्टँड जाता आमची भावना कितें पळय ती. लोक जे सायडीक आहा प्लांटाच्या सायडीक रावता तांकां वास येवंक पारना. येस, हो प्लांट आदी वास येयनासलो ह्या प्लांटाचो, पण आतां वास येवपाक लागला. कित्याक 250 tons per day is your capacity of the plant. You are exceeding that capacity. Yes. And you are not saying anything. Chief Minister is not saying anything. Our people have to suffer. We can. It is exceeding. You check. They are not showing you. They are not showing you. Speaker sir, this plant cannot be damaged. This plant cannot go down. This plant cannot be the white elephant over there. म्हणजे फ्युचरान हो बरो उरपाक जाय. त्या खातीर म्हाजो रिक्वेस्ट तुका की हो प्लांट सांबाळ. येस, आमी खूब अपुरबायेन बांदलेलो आहा. थँक्यू स्पीकर सर. Deputy Speaker. Speaker sir, I rise to speak on the demands before the House today. Speaker sir, चड टायम घेयना. एकूच म्हजो पॉयंट आसा. दोन पॉयंट आसा.
हांव आमदार जाल्लो आसा इन द मंथ ऑफ May 2019. In August, on the 22nd of August 2019, I had moved a note after we celebrated Independence Day at the Deputy Collector's office in Mapsa. My colleague Bab Michael Lobo त्यांना मंत्री हाडलो आणि तो त्या कार्यक्रमाक हाडलो आणि तेन्ना आमी त्या बिल्डिंगेन बसून आमी डिस्कशन केल्लें की ह्या म्हापसा शहराक एक बार्देज भवन म्हणून आमकां जावपाची एक गरज आसली. आय थिंक आय स्पीक ऑन बिहाफ ऑफ ऑल द MLAs ऑफ बार्देज. I think and I am confident that Bardez is your most important revenue taluka in the entire state of Goa. And if tumi Mapsha येवन पळयल्यार ती building कशी आहा ते, I think most of the MLAs have taken up this point during the demands today. And it has been 5 years, 3 different ministers have been in this position. You are the third for the last 2 years. माझें म्हणणें हें था की जाता तितले बेगीन हें बार्देज भवन एस्टॅब्लिश करपा खातीर तुमी घेवचें. I had moved a note about a month ago again to your department. I would like clarity on that, considering the number of cases that are there in Bardez, the number of people that visit that office, and the kind of facilities that we all speak about, whether it is the creation of the Purple Fest festival that has captured the eyes and the hearts of all the people across Goa. ह्या बिल्डिंगेन आयज जाणटे लोक सुद्दां येता, तांकां वयर सकयल वचपा खातीर एक ल्हानशी स्टेरकेस आसा, and I think that everybody finds it difficult to access this building. We can see that all the other buildings across the state have been renovated, or there are new buildings that have come up, and I strongly urge the government to take this matter up on priority. Thank you, Speaker, sir. Yes, Opposition Leader. Speaker, sir, I rise to speak on the cut motions and oppose the demands of revenue, labor and employment, and science and technology. Speaker, sir, Pole Suater, I think I want to be clear, very clear, straight, without mincing any words. With due respect to the Honorable Minister, I believe that all 3 ministries are not performing. Speaker, sir, हांव कित्याक सोदतां, कित्याक सांगता, कित्याक I believe that the revenue department has failed the people of Goa. जायते हिंगा उलयले, so I'll try to be specific. Because जे कोमदादीचे जे आमगेली लँड आहे, हें प्रोटेक्ट करपाक, basically you have failed to take any preventive measures. This is a continued process, no doubt about it. But we were assured in this house that action would be taken against illegal constructions and land use. जात मोठे हें वाडत आहा, जें बाब मायकल लोबोन सांगिल्लें ते भाशेन हें वाडत आहा, हें दुयेंस जें आहा, स्पीकर सर, हें वाडत आहा. This ministry has failed, स्पीकर सर. ह्याच हावजान व्हडलो बोवाड जालो. जुवारी एग्रोकेमिकल हें स्कॅम कितल्याचें म्हण 50,000 crore. 50,000 crore म्हण कितू झिरो आय, स्पीकर सर. हें जें हिंगा ह्याच हावजांत बोवाड जाल्ली, आज म्हाका दिसता हेजेर लक्ष घालपाक जाय. What was the reason? Whether this is a scam or not a scam, I think the Honorable Minister, I will come to this later, but you have to clarify. Because आज your department basically is instrumental. जे आमगेले preservation of land records जे आसपाक जाय, it has failed. It is going from bad to worse. Land grabbing cases जे आमी सोकाणी उलयल्ले, SITचे 93 जाणाक केस register जाली, about 22 cases have been report येला. आतां हे जेन्ना स्पीकर सर सोकाण म्हाका उलोवपा मेळना, पूण SITचेर जेन्ना ह्यो केस जाल्यो, त्या वेळार the people who are in charge of this particular investigation, they themselves were getting into deals, compromises.
हे कॉम्प्रमायज जावन स्पीकर सर जे ह्यो केस आहे म्हाका तरी दिसना हे आमच्या टर्मा हे सेटल जातले म्हणून मुखेलमंत्रीन सांगला ही विल प्लेस द रिकॉर्ड्स वी विल सी. So basically this is a barometer to check how or what is your gauge of the failure of this department, of your revenue department. It's because disaster management is something that I personally, I think about 8 or 9 times I have raised this issue. Both Collector South and Collector North are ill-equipped. Although you have a Collector South, I think Mr. Ashwin, he is very efficient and he's young, he's dynamic, but the required support from the government is not given. This is something, Speaker Sir, जे disaster management जे squad is absolutely a disaster. हेजेरूय हांव Speaker Sir in detail येता. Speaker Sir, your government has also failed. आता मुखेलमंत्रीन एक we were told that certain cases, budget speechan, ki this cases of Munkariyal Act, Tenancy Act, ye fast dispose jata hai manan, especially on Saturday. But the figure ache ejeru yeta. Speaker sir, these cases are basically rotting. Kustai sarke. Speaker sir, at the level of authority of collector, deputy collector for several years now. And Magadistas, because what is the status? The Honorable Minister needs to tell us. Will this be possible and what is the total number? आमचे ह्या टर्मार हे उण जावपाच्यो वाडत जावपाक कामू हे रोग. बिकॉज म्युटेशनाक म्हाका दिसता ह्या सभागृहांत जो आमचो मुखेलमंत्री आशिल्लो पयलीं बाब मनोहर पर्रीकर, एक जे म्युटेशन जाल्लें, आय थिंक इट वॉज अबाउट हिज सन, सांगेच्या गांवांत 48 आवर्सां जालां, 48 आवर्सां म्युटेशन जालां. सो this shows that it can be done, a mutation can be done super speedant or slow. Poir Pooja Sharma म्हणटाय तेगेले जे आसा गांव, हे गांव आमगेले आसतले मुखार, हे आमी चिंतपाक जाय. संडेचे हे म्युटेशन जालां in 24 hours. This is shocking. म्हाका दिसता ह्या मनशाक जेव हे मनीस जो पडो ऑफिसरा हेका ह्या we need to summon him and we need to all ask him what is the secret of your energy काय म्हणून. What is the secret of this 24 hours मध्ये म्युटेशन जावप. आज कंपॅरिझन जरी तर आमी केलें, बारीक स्पीकर सर गोंयकाराले टेक्स 48 months. आनी हे शर्मा वर्मा धर्मा हिंगेली ही कर्मा, आनी कर्मा स्पीकर सर बारीकशें जरी तर तुवें चयल्यार 48, the difference from 48 months to 48 hours, and the recent is 24 hours. So what is the reason, Honorable Minister? I believe I will ask you only 4 or 5 things that you have to reply. This is one of it. This particular case, Padhalli Asagaon, how was it possible in 24 hours? Because Honorable Minister of Revenue, we were told about certain targets to be given by Mamladars and Revenue in disposing such matters. मुझे एक target दिले. What is the current target? We would like to know how many of what happened to this announcement in the budget only. Maybe if you could not answer, the Honorable Chief Minister has to answer. You said that you will dispose it. Speaker sir, we were given an assurance जे landlocked property hai, and I think there was a letter sent to Mr. Cruz Silva. I saw it last week. What is the plan of the government? Does it have a plan regarding these landlocked properties? Azharani Gora hai, which basically there's not even motorable access. There's no access with ambulance access. Nothing can be done. Is there a plan of the government? What is the plan? Have you done any survey? Or this is just another election any announcements? Speaker sir, in the budget, it's also announced that you want to announce a single window system to issue NOC permission for amplified sound, beach wedding and events. And Mukhyalmantrin promise kelle. There is no notification. I think Bab Vijay has also stressed on that.
of 100 or less with religious functions. There has to be, I believe, that your particular portfolio is connected to forest, is connected to environment, is connected to agriculture. And that connections, because you all have to join the dots. Because the joining things aina, and one department pushes on the other department. So because sir, je revenue department ha, the main amgele resource of our tiny state. It is the revenue department, TCP department, and forest department or under agriculture and horticulture. This because of will amche je land utilization jata. It will depend on these portfolios, how it is utilized. Ata choilyar because sir, एक advertisement. आज आने एक advertisement बारिसाला speaker sir. एक विलाक 50 crore, 50 कोके, एक विलाक. आज चोयल्यार स्पीकर सर साधारण ज्या पद्धतीन हे सगळें घडटा. And there is no cap. 50 crores for one villa. आता कोणान धाड म्हाका. आज स्पीकर सर हे गोंयकारा कडेन कोणा कडेन कापासतात हा घेवपाक 50 crore म्हळ्यार एक विला म्हळ्यार खूंय पावला. हें तुमी चिंतपाक जाय. आय बिलीव इट इज रेश मागोस. थिंगा पळय म्हाका दिसता जायत कंप्लेन आहाय अबाउट इलिगल हेजे लँड थिंगा हिल कटींग जाला. आनी थिंगा आज दाखोवन दिता 50 crore हे प्रोजेक्ट. स्पीकर सर 50 acres of land was given म्हाका दिसता to one जे आमची दारबांदोरा to one India International University. This was given, land in general I'm talking was given, Speaker sir, for an education and legal research करपाक. बारीकशे गोंयकाराक आमगेले कोण गोंयकार भावाक तुका समज एक डेव्हलप करपा जाय, यू आर फ्रॉम द एड्युकेशन फील्ड, तुका लँड दिवपाक शकता स्पीकर सर. इट इज सो डिफिकल्ट फॉर सारको गोंयकाराक हे लँड मेळपाक. पूण भायले मनशाक हियर दे कम, दे टेक द लँड एंड स्पीकर सर मागीर दुसरें जाता. क्लासीक एग्जाम्पल इज जुवारी एग्रोकेमिकल. हें कित्याक दिल्ली? Why was this land given? To make real estate there, to sell the plots at 15, 20, 25,000. Was this the reason why this land was given, Speaker sir? So Speaker sir, hui na hui, or Sarkar and all these, most of these ministries, their eyes is only on the prime land of Goa, alienation of lands to other departments, alienation of land to all these Delhi che, Gujarat che, Mumbai che. Speaker sir, म्हाका दिसता की last time you had promised us and you said in your answer 11A that you would take sought legal opinion of Gilman Coelho on that Zuari thing. I think you please place that on the table of the House. I had pointed out to you about one particular thing that is happening in Kunkolim with regards to the industrial area. Behind the industrial area, there is so much of encroachments. Under the LRC Act, you had to book these people. You can put a fine of up to 7 times. They have absolutely no sanad and so much expansions. And that entire area is allowed, lakhs of square meters. I told you 30,000 last time, but the real number is lakhs. Will you ask your collector south to go inspect and check these areas? How can you do industrial zones in agriculture areas? Is this allowed? Is this permitted? Speaker sir, म्हाका दिसता मंत्री नेजेर लक्ष घालपाक जाय. आज जे बारीकशे दक्षिण गोंयचे जे कलेक्टरेट बिल्डिंग आशिल्ले, this had come up during the Congress government. You were also part of that government. But the maintenance today is pathetic. It is failing, absolutely failing. I believe that your annual maintenance contracts, lifts, toilets, Bitor Salya, it's absolutely in a bad shape. Last time you had told us that you would look into it. Till now, what is the thing that you have done? You please tell us, Speaker sir. Speaker sir, your collector south, your budget provision is 5,624 lakhs, which is basically 15% less of your revised estimates of 6620 of 23-24. And that's because sir, I disaster management ache uloila. But
with the provision for disaster management and relief of natural calamities for this under this budget head, you have provided only 106 lakhs, म्हणजे 1 crore 6 lakh for this year. Last year, your actual expense was 296 lakhs. With the current disaster, landslide that is happening, are you going to be able with 1 crore 6 lakhs? How are people's claims are going to be claimed? जे सांगला मुखेलमंत्रीक एग्रीकल्चरलान सगळे पयशे दिता, सगळे सेटलमेंट जातले, हे हांव हिंग सांगताय स्पीकर सर, हे हाऊस जाल म्हणटरी दुसरें जाता. आणि 1 crore हे सेटलमेंट जाताय. I believe let the chief minister allocate you several funds. You are quite efficient, but you cannot be silent. I think you were one of the most dynamic guys during the Congress time. अरे स्पीकर सर, आज म्हाका खबर ना हें कितें चल्लां तें. हें म्हाका दिसता you need to look at this. People, लोकांगे पयशे जोरी तो तांकां मेळो नये. 1 crore 6 lakhs, what can you do? How much, how many cases? And you tell me how many cases you've received so far. If you can give me the number as well. How many claims? And that's because हांव लोकांगे नांव घेना, but practically जे practical issue आहाय, I believe you need to have an e-court monitoring system. This is the need of the hour with the way we are moving or digital progress je bod kodpa shakta hai. On the lines of the higher judiciary cases of Mamladar, Deputy Collector, Collector's Office, पावट पडलो का मारू पडटाय ते म्हाका दिसता बंद जावपाक जाय. बिकॉज लायव्ह अपडेशन जे ऑर्डर आहे हे लायव्ह अपडेट जावपाक जाय. एफिडेविट्स जे आसपाक जाय तेजेर डेट दिवपाक जाय. हे they have to be linked to a proper through a message SMS-आनल्यान. आतां कितले पुसा स्पीकर सर, बाब मायकल लोबो उलयलो, मामलादार डेट दिताय, इलेक्शन ड्युटी आनी केसो ड्युटी आनी कोण मुखेलमंत्रीन आपयला, मंत्रीन आपयला, आमदारागे काम आहा, आनी हे आमगेले बारीक जनता जेन्ना थिंगा केसी वयताय पोस्टपोन जाता. दे आर नॉट अवेर. थोडे लोक आमगेले जे 2,000-3,000 रुपया तांकां मेवता ते घेवन ते बारीकशे जे सिनियर सिटीजन आहाय, बासी पयशे लागताय आनी कितें लागताय, दे गो दे फॉर द केस आनी दीस इज पोस्टपोन्ड. म्हणजे तारीख पे तारीख हें जाता. हें हूंय ना हूंय, whether you can look at it where they get SMSs and they know well in advance that the cases are postponed. आता OBC mo non-creamy layeraची जी certificate मेळटा स्पीकर सर, this format of yours is wrong. You have to give it in the format of the central government. Just check this, Honorable Minister. The same should be on the online portal of the state government. It is the other way around. Just look at this particular certificate. Ada income verification ji certificate data speaker sir, जाऊं for OBC, for economic weaker section, this has to be done at Mamladar level because there are several errors done when it is done. The verification is not on basis of village panchayat and municipality. It has to be done on Mamladar level. You please look into this. Speaker sir, yes, the wealth of this state, एक centralized म्हाका दिसता एक land inventory जावपाक जाय. कोणा खबर ना. A land inventory कित जावपाक जाय because a detail of the land belonging to the government. Ani, you need to have two columns, occupants and encroachers. I believe, will you do a study of the way government land has been encroached upon? Does the government have a record of this? I believe that you need to look at this very, very seriously. Send a team of survey, spend on things like this. Let the state know what is its wealth, who has encroached, who has done what. This is something that is very, very important. Speaker sir, त्याच पद्धतीन जे mutation जावपाक जाय, you need to know of the land that is owned by central, roads by the state, by the center. All these things, because sir, are practical issues that transparency is lacking in today's government. Ada, the new double engine sarkaran je 3 new criminal law aale. I believe that most of your officials, including police officials, they are clueless about these 3 new criminal laws. And they have to be educated through JIPAD. I think this is something that is very, very important, and I believe that you have to initiate this of basically creating awareness. Because practical, तुकाय जात आसता तें. हे दिसान जायतीं माड पोटाय, झाड पोटा, सगळें पोटा.
आतां प्रॅक्टिकली जरी तर झाड कातरपाक गेल्यार थिंगा जेन्ना कातरपाक गेल्यार फॉरेस्टा परमिशन जाय मुठे कोण मुठे कलेक्टरा परमिशन जाय बारीक जे फॉर एग्जाम्पल टू ट्रीम एंड टू प्रून द ट्रीज ऑल्सो देर इज कन्फ्युजन. There is confusion, then that tree basically falls down on houses. And तेदो म्हळ्यार तें late जाता. Speaker sir, I believe that this government should come with clear guidelines on this particular issue. Whether the government is, whether the department approach करूं जाय, कोणा approach करूं जाय. Only why should we wait for a disaster? कित्याक रावपाक जाय? And jenna if there is objections, I believe that the collector should intervene or some deputy collector should intervene and basically try and resolve this issue. Speaker sir, आमचे बाब निलेश काब्रालान एक ॲप काडलो हॉड्डे हाय कामू तें चोवपाक ते भाशेन एक ॲप करपाक जाय. You just click from there, send the thing in that dangerous position. आत हॉड चड जाले तो हे हॉड चड जाले तेजे हांव उलयना but click, do something. These are practical things. The disaster management will know in advance की बाबा हे जावपा हा म्हणून. Let the authority go on the site. काल पणजेच्या गांवांत झाड पडलें. Innocent 19-year-old girl, she expired. There are so many cases like this that is happening, and there are practical cases that as MLAs they come to us. But when we say no, when we go there, then the forest officers say no, they have permission. So this is a major issue. I believe before the next monsoon season, the Honorable Chief Minister is here, come with clear-cut guidelines in the interest of the state. Come with an app. Come with whatever formality needs to be done. Because je Mon Thilting Modgwa, the rest house, it is in pathetic state. Je Vasco ani Margaon under je to gele sogle quarters it is in bad shape. It comes also some are dilapidated conditions. This is something that you all need to take like a policy decision. Whatever has been pointed out in PWD, several quality controls, all these issues need to be addressed very, very urgently. Otherwise, it will be a disaster. Absolutely disaster. Kalcha disaster, Speaker sir, inga education department and Goa University. Chemistry lab आलो थिंगा आनी एक कोलॅप्स जालें. कितले कोलॅप्स जाता. आज हायकोर्टाचें जें सेशन कोर्टाचें तें रूफ गेलें. Why is this happening? आनी tomorrow there will be a major disaster. आमी सांगलोलें की आमी जे प्रश्न मागलोलें आजूय म्हाका दिसता हे प्रश्न उडयला की आमी सेफ आहाय का म्हणून. आतां हेज गॅरंटी तूं कांय दिवपाक शकना. तेज लागून आमी स्ट्रक्चरल ऑडिट जावपाक जाय म्हणून हिंगा कसली सुविधा आहा आमी हिंगा बसून सारके सेफ आहाय म्हणून आमी PWD घातलें. ते PWD घातलें तें स्पिकर सर तें ट्रान्सफर मारलें. हें कितें चल्लां स्पिकर सर. आतां RTI घालपा पडली आनी हांवें काल गायल्या आनी हांवें RTI गायल्या. पर्पसली हांवें गायल्या RTIचें म्हाका मेळटा. हें कसलो कायदो स्पिकर सर. हें हिंगा कांय जालें ना. तुवें सांगिल्लें स्पिकर सर एग्जाम्पल जें मुगेलें कॅबीन हांव आहलो मातशें भायर गेल्लो हांव USA आहलो मातशें एक 10 दीस हांव पोत येयलो म्हळ्यार म्हाका तें कळ्ळें की तें काम चलत ना. सो तेज लागून हांवें बाबा सांग इट शूड नॉट बी ऑन रिकॉर्ड स्पिकर सर बट आय एम जस्ट टेलिंग यू दीज आर थिंग्स वी वॉन्टेड टू नो वॉट इज हॅपनिंग हियर एंड आय एम एज लिडर ऑफ ऑपोजिशन इट्स माय ड्युटी टू आस्क आनी ते मागीर ऑन द वॉट प्रिटेक्स स्पिकर सर तुका दिवपा नाका तें हेजिंग कितें जालें तें इन्फॉर्मेशन दिवपा नाका स्पिकर सर. इट्स बिकॉज ऑफ आर सेफ्टी स्पिकर सर. साऊथ गोवाचें जे कलेक्टर बिल्डींग नीड्स अर्जंट पेंटींग. तें कलेक्टर हिंगा बिल्डींग सद्या इट इज इन बॅड शेप. सो बेसिकली स्पिकर सर द गव्हर्मेंट हॅज फेल्ड टू गिव टायम बाउंड सर्वीस सारके टू द सिटीजन्स. पीपल हॅव टू वेट. धाकली काम पासून इंटरनेट चलना. बारीकशें जे स्टाफ आसता कस्टमर फॅसिलिटेशन काउंटर्स इन द कलेक्टर इज अ फेलियर. एब्सोल्युटली फेलियर. डेट पे डेट हें जायत आहा स्पिकर सर. यू हॅव फेल्ड. आतां डिजास्टर मॅनेजमेंटाचें येता जें आमकां जबाब दिला डिजास्टर मॅनेजमेंटाचें की जेन्ना गोंय डिजास्टर जातलो जाल्यार द डिजास्टर मॅनेजमेंट स्क्वॉड डिपेंड्स ऑन PWD, डिपेंड्स ऑन फायर एंड इमर्जन्सी, डिपेंड्स ऑन हे डिपार्टमेंटाचे ते डिपेंड. आतां स्पिकर सर आनी एक जबाब आमकां दिला की तांकां गरजूय आहा की दे डिपेंड ऑन गोवा शिपयार्ड. मेजर जालें जाल्यार गोवा शिपयार्ड, मुर्मुगांव पोर्ट ट्रस्ट. आतां दॅट particular area or that vicinity
5 किलोमीटर जे पडे आहा मुखेलमंत्री बाब हे एकू आयक मातशें ते 5 किलोमिटरा पड तुगे आहा स्पेशली इन मुर्मुगांव तालुका हिंगा यू ऑल डिपेंड ऑन दॅट फॉर द हेवी इक्विपमेंट्स गोवा शिपयार्डाचे एमपीटी थिंग टँक आहे पेट्रोली टँक आहे इंडियन ऑयलीचे थिंग जुवारी केमिकल एग्रो थिंग समज एक डिझास्टर जालें जाल्यार इट विल बी अ मेजर डिझास्टर you have to look at you have to look at strategic location तो काबराल तो सांगत ते दुसरे सांगत but एक strategic location you have to plan so that tomorrow things जाले जाल्यार मागीर करपाक कितें स्पीकर सर जे आपता मित्र मो हेंक काडले ड्युरींग अ डिझास्टर हेंक ट्रेनिंगू दिल ना रिप्लाय मेळ म्हाका ड्युरींग अ डिझास्टर यू हॅव नो सो what training you have given, what are they qualified to do, you can tell us what example they can do. Speaker sir, 19 July 2024, या दिसाक आमका एक there were incidents of 47 drowning deaths at mining pits. This is the reply that is given to us. There are about, as per your reply. Now Speaker sir, from 2020 till date, in waterfalls, water bodies, mining pits, stone quarries, all this. And that's because last 5 years, I believe that this government has done nothing. I'll tell you why. Because after we raising, Speaker sir, if you look, you have to take action basically on whom? Whose is this responsibility? Jenna, when it happens around the mining pits, around stone quarries and whatever, obrigado kono? Kon obrigado en korpak? Speaker sir, LAQ 181 of 9th February of mine, in the last session, I had asked about the permanent measures taken by the government to avoid accidents, including fatal accidents, accident-prone locations such as lake, ponds, waterfalls, mining quarries. Speaker sir, the reply states to me that with quarries, it is the mining department. Under the mining department, you have constituted a committee. Now, when was this committee formed? This is your reply. You please place it on the table of the House. What did they recommend? If the mining committees had done monitoring, then why is the drowning happening? Why the government has not taken a decision on fencing of these mining quarries, as per your reply? Speaker sir, that is what you are linked to a lot of ministers. I am not personally thinking, but the problem is that it is linked to several other ministries. And the Speaker sir, another reply of mine says that your state management, date LAQ 181, dated 9th February only, you say that the State Disaster Management Authority Padeha, it is through WRD has installed Early Warning Dissemination System, EWTS. Now, I want to know what is the exact purpose of this and what is happening now. What is the warning that you are getting? What is the purpose of this EWTS? Are they working? It is at, I think, so 13 concrete structures you have built on beaches. So what is the feedback you get from this? Speaker sir, I will tell you that because I've got some input after you reply. Speaker sir, ICRA multi-purpose cyclone shelters in Goa pod gaile, are they all in working condition? I believe some places the battery pasun chalna, alarm pasun chalna. No, you reply to me. What is the exact status? Because I will show you something after you tell me. Speaker sir, I believe that you need, there is another thing where you said in 19 July that you have had a meeting with the district disaster management. And into Speaker the sogle tu stakeholder a gelay mo tu sangila. I want the agenda and the minutes of this meeting, what was discussed and what is the plan of action. 19 July LAQ 145, this is what you have replied. Speaker sir, compensation je land losers ak diupak jai, this government has failed. Mundkarel and tenancy exam Michael Lobo aha. Anta ang disla bhashi figure un jato. As per your reply of 19 July, 5,048 number of pending cases are pending. This number has increased. You say on Saturdays they are called there for extracurricular activities. Speaker sir, our number un jaopak jalla. 5,000 case ani vadavta ha. And the Chief Minister has made a statement that it is an achievement. Is this an achievement, Speaker sir? If you look at the numbers, it is shocking. You have to hold them accountable. And they zaite ko they. Inge dadagiri dalya. Inge kon nodor mana. You have to give them time bound. Time bound.
आतां कोर्ट आहल्यो ते नॉर्थ गोवान आहल्यो 3 म्हयने जरी तर जुईज ना जाल्यार हे सरकारान कितें अनावन्समेंट कोता स्पीकर सर हें कितें जाता म्हाका खबर ना स्पीकर सर इफ यू लूक I believe you need to also look. Basically with illegalities and irregularities in the Comdad. I think most of my colleagues have spoken about it. You need to do a survey. Do you have a thing about all the areas in the Comdad? What exactly is the encroachment? What is, because when you get High Court orders, you all go to bulldoze it. But primarily, what is the exact status? Has a survey been done? Or what exactly, which Comdad, how much encroachment, what is done? I believe this is very essential. You need to have this as an index for future actions. Because labor and employment ache uloitna, aaj je major gap, the major gap, if I look on scanning of your answers, is the data of migrant workers. Major gap is the data of migrant workers and the mechanism to supervise your implementation of the labor laws. There is no supervision of this particular labor laws because जे contractors पडे hai, they are having a field day. Then जायते भाषे labor use कोताय because with absolutely minimum norms being followed currently. Healthcare, other issue is also about their healthcare. About the labor healthcare, Speaker sir, especially in the industrial areas. Speaker sir, this government has failed. Do you have any record? Although ESI is functioning, but do you have any record? This 100-bedded hospital was done during the Congress time. Is there any record that shows what are the cases? Is there any study done? Because this thing is neglected. Why? I will tell you. Speaker sir, Magadista, you also have failed to take guaranteed measures when it comes to in respect of employment of locals in the private sector. Honorable Minister, there are very, very urgent issues that need to be addressed, and there were several delegations that came and gave this to me. Contractual labor high in the government departments. Odes 1000 sumar PWD na hai. 8 वर्सां 10 वर्सां hai. तुमचे बरे येता आसतले आमचे बरे येताय सगळे आमदारा बरे येताय हांकां फिक्स हे कोतले हॅव यू टेकन एनी स्टेप्स डू यू हॅव अ रिकॉर्ड ऑफ द टोटल नंबर ऑफ दीस पीपल इन द गव्हर्मेंट एंड वॉट द गव्हर्मेंट इंटेंड्स टू डू कित्याक स्पीकर सर हे जॉबा मेन म्हणटा कारण कितें आमी जेन्ना हे फेस्टिवल ऑफ जॉब्स म्हणटाय आतां मुखेलमंत्री आनी एक हें काडला 2 लाख जॉब इन 5 years इज दीस इवन पॉसिबल 2 लाख जॉब दिवपाक शकता स्पीकर सर 5 वर्सांनी ये कितें म्हाका दिका स्पीकर सर बॉलिंगात तें बरें घालूं जाय आज मुखेलमंत्री सर जोरकोट घाता सर जोरकोट म्हणजे आनी ह्यान मेळना सर जोरकोटल्यान घाता बॉलिंग हें म्हाका दिसता खूंय ना खूंय बंद जावपाक जाय हें बंद जायना जाल्यार हे सगळे जे आमगेले यूथ आहाय ते म्हाका दिसता तेंकां फुडार कितें हें चिंतपाक जाय स्पीकर सर दी सेम पीपल are also in various departments, electricity department, several departments that are not, you need to come out with something on this because and the basic, as per your labor ministry, basic compliances, Goa State Labor Advisory Board is there. Now I believe this was, I believe currently this is consigned. What is the status of this board? What you please tell me, is it functional? When was the last meeting held in this board? At the same time, because Interstate Migration Workers Board Moha. This board, I believe, is not done for the last 10 or 12 years. This particular board has not sat for last 10 years. So why is this happening, Speaker Sir? Speaker Sir, I want the status and by which date you would put this board into order. What is the meetings, agenda, whatever it is. These boards were formed so that issues of the laborers would be considered. Meeting हो जाए ना Speaker Sir. 10 वर्सां भी meetings जायना ला उनची बोर्डाचे मान कितू उरला Speaker Sir. Speaker Sir, with regards to your, this government has bought a pharma company under essential service. There was a bill and essential service under the Maintenance Act. So basically strikes are prohibited with regards to pharma companies. At the same time, I believe that these pharma companies should also be monitored for compliance of your labor law. This is not happening, Speaker Sir. Kidak, Speaker Sir, most of these companies look at profit. Everyone looks at profit, but this is their objective.
these pharma companies are taking advantage and amke innocent goinkar je bhav hai tode je hai at positions, they are transferring them. They are transferring them because they try to do some trade unions. Secondly, they are transferred where? To Jammu and Kashmir, to Sikkim, and the game plan of this is that they should resign. I think you should intervene. Duraline, ache je worker hai, they met me also. They basically they were terminated. What is this particular issue? 47 of them were retrenched. And they are still in a bad shape. You have to reply. Because you have basically the labor welfare schemes hai, somehow this government has 35 failed. minutes, 35 minutes. 25 minutes. 35 minutes, sir. 8:07 start zala speaker sir. I check kela time. Speaker sir, labor welfare schemes je pade hai, implementation has failed. Data on migrant laborers from the replies that we have, Speaker sir, the data is not being given. Speaker sir, healthcare facilities, I'm just summarizing, healthcare facilities need to be looked into. Speaker sir, I had asked for one particular industry in Verna, when 4 people had died, I had asked the copies of licenses, permissions, approvals required to be taken by the contractor who had engaged these workers, and it was a horrific death where 4 people died. Anik maka reply that is shocking. It is informed that what this contractor, Kudroli Builders and Infrastructure Private Limited, is Ponda, has not obtained any license under Contract Labour Regulation Act 1970, 1979, registration under BOCW. Speaker sir, reply ha, jo contractor labor had to register na. 4 log mele. Specifically, I had asked only of Verna. I will place this record that I have to you. It's a very serious matter. Absolutely serious. Because illegal laborer rauta, especially I believe that you have to give necessary instructions. You have to issue these necessary instructions to everyone, all the industries. Because I believe reply medai, it shows that your government or the department is not serious with this labor employment department. It is shocking to see the horrific accident at Verna. Ada, Speaker sir, poir ani I congratulate kelo. I congratulate koda. Ukte manan I congratulate kelo amdarak. Kunkolch gawan raid polli. Ani tegelo labor jo yaha amgelo labor and employment ache je munis hai te gele raid zali tinga almost 2-3-4,000 laborers were found. And you send them a notice. And now that is put under the pillow. I believe you have told the industries department as well. They are sleeping with it. Are tingas te zagyar. There is no law today. There is no law currently that prohibits that it is basically tinga yeta ye ek zagyar 8 za 10 za ek room 3-4,000 laborers because within the industrial. This is illegal. Will you, very specifically you tell me, you can tell me now, will you look into this? Is it legal? Or are you all promoting these illegal activities? Will you give me an assurance that you will send your labor commissioner there tomorrow itself? Send him there, check the actual reality. Is it permitted? Why these violations, this is a very serious matter, Speaker sir. I have always said, I have not entered there, but tomorrow law and order situations it will become from bad to worse. Speaker sir, the departments they amka promise ko they are not acting. And this is a very serious matter. I require you to look into this, Speaker sir, very, very seriously. And that's Speaker sir, some of these industry, pharmacy companies, Indoco Remedies, Cipla, N-Cube, Ethicals, they had made some advertisements of jobs in Maharashtra. For jobs in Goa, advertisement was in Maharashtra. Now, whether did they notify the government or did they notify you? You please tell me about these vacancies. It was only when the press brought it up or elected representatives got it up that the Chief Minister intervened. I think Vijay had raised that. Chief Minister intervened. But do you all have controls? Because what action have you taken against these 3 companies for issuing this advertisement without notifying you?
Is there any law? You please tell us. Speaker sir, जे employment-ache uloitna, this जे Niti Ayog, CMI, planning and statistics je figure hai. Today, Goa is second highest in unemployment. 3.2% above the national average of 9.7%. Speaker sir, this is your planning and statistics department figure given by double engine Sarkar. I don't know. Speaker sir, Anda basically 2C, this was the question I asked you. And where you said, Speaker sir, how many people were unemployed? You replied that 1,16,379 unemployed are registered with the employment exchange. I want to know what is the current status of these unemployed youths who are registered with the employment exchange. No, LAQ 2C, I'll give it to you, you check. Speaker sir, job fair mo kelo, आणि एक इव्हेंट केलो 3 करोड 10 लाख मुळे आमकांय दिसले अरे बाबा जॉब मेळटा मग 21,000 लोक भुरगे येयले 21,800 and I think about 800 or 700 people or 500 people they got jobs 21,000 लोकांतुले स्पीकर सर आणि ते टेम्पररी न्हू 80% reservation jobs म्हणून जे बिल हाडे टुडे देर इज अ नीड 2 लाख जॉब्स जे पट दिताय टुरिझम सेक्टर. No, see, what the other government does not implicate here. We are Goans, we are not Kannadigas. I am talking in the interest of Goa. Let us not say what someone else has done. Speaker sir, Mugele Prashna, I want to resolve the issue with the Honorable Minister's assistance about the growing menace of the unemployment sector. What have we done to that? What is, Speaker sir, Anik, you say now, about in the private sector, that as per your reply, 40,160 vacancies were notified by the private sector. And look at this, from 2020 till 3rd July 2024, this is your latest reply. At here, 40,000 vacancies to the private, the Labour and Employment Ministry has. Speaker sir, only 749 are employed as per data submitted by the employers through online mode. These are gaps. You need to fix it. Speaker sir, Annexure 3 of the same LAQ 1C, Speaker sir, 33 placement drives were held. You held 33 placement drives from January 2020 till January 2024. Speaker sir, in the last 4 years, you are saying when this 33, only 231 candidates were given final order. This is as per your reply. And what is shocking is I had asked for the names. Your Annexure 3 says that in most of these 33 placement drives conducted, the details of the names of the candidates who are given final offer letter is not maintained. You are saying that, so, no, but you have to have you are saying 33 people are obtained. How are you relying on the company without having names? I said, give me the names. How do we double check? Company will say 100 are employed. How do we check that, Speaker sir? So this is a very serious thing and these are very serious gaps. Speaker sir, last stage is about science and technology. Begin सोप्यात म्हणतो मी 45 minutes झाले 33 minutes झाले आता 33 45 33 last खबर कोता. Speaker sir, the Ministry of Science and Technology is falling flat. Basically, the greatest challenge I believe that comes from the government itself, which provides blessing to those who hold the torch of faith. And that's Speaker sir, with regards to the failure of this government of scientific handling and management of disposal of garbage. आता स्क्रॅपयार्डाचे आमी उलयले पॉलिसी करची म्हणून तुवें सांगिलां जे LAQ 1B म्हाका 24th जुलाय आन्सर मेळ्ळें की 686 इलिगल स्क्रॅपयार्ड आहाय म्हणून. In the year 24th July 2023, this is your answer. In 9th February 2024, you give me an answer that only 444 illegal scrapyards are there. First 686, then 444. Speaker sir, I believe that the remaining 242 scrapyards, whether you have identified or not identified,
you please give us this answers. Because scrapyard policy is ouchi. Whether this scrapyard policy will come into existence when we are MLAs in this house, how long, time bound, I believe is very, very serious. Speaker sir, because GIDC pad kata, GIDC kata, Goa Solid Waste Management Ager gata. Your replies, I will not read all of them, but reply says कि GIDC puts it on of reallocation to GWMC, and now the game is again in GIDC's hand to identify trade zones and to allot it to the scrap yards. Last stages, because sir, Velsa on the science park, I fail to understand if it was approved, if the panchayat tender was done, then the panchayat says they don't want it. Because I believe this is a very, very project is of prime importance and it has already been tendered, you look into it. And that's because sarke important munta hai ek udaharan. There was a delegation that came to me, we speak about waste management, Michael Lobo speaks about waste management, the way he has the क्रोध जे भितर ते जहा तो दुखलो हा कित्याक ते प्लांट पड गायल्ले ते तेजे तुमच्यान मेंटेन करूं जायना आतां स्पीकर सर लास्ट मुद्दो 2-3 मिनटां घेता दोन म्हणल्यार तुवें सेकंडा वॉच आनी घायल थिंग आतां सेकंड एड केलें स्पीकर सर this is with regards to the proposed 250 TPD integrated waste management plant at Verna. Now in this particular place, people have raised objection. There is an aquifer there, which is connected to local wells and bore wells. And this basically supplies most of the water, because to Verna Industrial Estate. Inga so ida. And that's because this plant is supposed to be here on the plateau in Verna. And that's because this site is also a major catchment area. Major catchment area means 32 fresh water springs through 6 villages are situated at the base of this platform. Means 32 villages, it moves around. I'll give you the source. The source of this indigenous river starts from River Sal. And Udyar Mudaite spring aha. It starts from there. And it is connected from there to the Zuari in the east. And that's because this plant or plant is 350 meters from human habitation. Log potting rauta 350 meter amode ha. And that's because although on your project report it says that the distance is of 10.7 kilometers from Mahalasa temple. If you look at northwest, if you look at it, it is the actual distance is less than 3 kilometers. Speaker sir, tinga ek kopel ha, Odeshi meter ha tinga, Odeshi modens. The frequency of trucks that is expected with the amount of garbage or whatever has to be done is almost, it will be 10 trucks every hour. That means every 6 minutes, 1 truck. Because the village panchayats of those particular areas have already set up, have set up this garbage unit, handling units, and deviate from setting up this mega project. I believe there will be an objection from the people. Basically, Speaker sir, Kabar Kotnao Sangpak Sotta, ki he's an efficient minister, but I believe since there is inefficiency on the part of several other ministries, and you have to face the music. But it is time that you pull up your socks, and I believe, Speaker sir, ki yette sessiona tori, ye je issue amka sangle, te tori tu sagle goinch loka pasot ye kon ditam. Deo ban karu Speaker. Speaker sir, I rise to reply to the cut motion put by honorable members of the opposition on today's demand, number 7, 15, 16, 33, 52, 60, before this House. First, I'll reply to all the cut motions. Speaker sir, all services to citizens are provided under the Goan Right of Citizens to Time-Bound Delivery of Public Service Act 2013, with no appeals or pending issues reported in the past 5 years across the Department of Revenue. The Land Survey Department has invested 1.34 crores in creating a modern, dust and fireproof record room and is actively scanning legacy and post-liberation records for future public access via the data management software.
This new system will enhance transparency and convenience by allowing easy access to property-related documents. The department is well equipped with 20 ETS instruments, 12 DGPS instruments, and 1 drone, with plans to purchase additional DGPS instruments and send officials for drone pilot certification. Recent achievements include completion of over 18,000 kilometers of land surveys for the Goa Industrial Corporation using DGPS instruments and drones. The department's capabilities align with PM Gati's Shakti portal septial data requirement. Despite staffing shortage, service efficiency has been maintained through the engagement of additional junior office assistant and MTS from GHRDC. The charge against the Revenue Department for failing to provide septial data are unfounded, as the department's survey plans are crucial for overlaying thematic layers in spatial data initiatives. Earlier, the issuance of partition orders was entrusted with the Deputy Collector to decide land partition in a time-bound manner. Since the Deputy Collectors are busy in magisterial duties and election-related works, the government has amended the Land Revenue Code, and the powers have been vested with the Inspector of Survey and Land Records under the Goa Land Revenue Code Amendment Act 2013. All efforts have been taken to dispose the partition cases in time-bound manner. Speaker, sir, demand number 15 and 16, this is collectorate. This demand is very important for the common man, as collectors come in connect with the common man, and maximum people come in contact with collector's office. My effort is to see that their work is done at faster speed and they don't have to come to the collectorate again and again. Speaker, sir. Disaster Management Cell in North and South Goa districts, supervised by district collectors, operate 24/7. Control rooms to handle emergencies and coordinate responses. They work closely with various departments such as PWD, WRD, Fire and Emergency Services, Police, Electricity, Municipalities and Panchayats. The State Emergency Operations Center in Porvorim, Goa, and ERSS handles disaster complaints through emergency number 241-9550 and 112 respectively. The government promoted the SECT mobile application on 5th April 2024 for public awareness. Training has been provided through GPART to various departments. Alert from IMD are disseminated promptly, and communication is maintained via group messages and WhatsApp group. Additionally, 400 APAD Mitras and 70 APAD Sakis have been trained for emergencies, and the Directorate of Fire and Emergency Service is well equipped for flood and rescue operation. The NDMA has provided financial aid under the State Disaster Response Fund to assist the victims of natural calamities promptly. The India Disaster Resource Network portal has been updated, and equipment details from various government departments in Goa for disaster response. The gratuitous relief compensation dispersed to the victims of natural calamities since last 5 years in North Goa, 5.11 crores, and South Goa, 3.78 crores. The incident response system aims to train officers, ensure proper documentation, and enhance planning and accountability.
The final draft and IRS notification incorporating feedback from the National Disaster Management Authority is near completion, with budget provisions made for its implementation and the formation of incident response team and at state and district levels. The Sendai framework of disaster risk reduction adopted by 187 countries, including India, is being implemented in Goa with assistance from Ministry of Home Affairs. The government has appointed a senior consultant and a DO to support the framework. The senior consultant's role includes preparing the hazard risk vulnerability atlas, aligning state and district plans, facilitating departmental disaster management plans, coordinating mock drills, and enhancing disaster preparedness and data management. Revenue expenditure provisions also support the State Disaster Response Fund and State Disaster Mitigation Fund, strengthen state and district disaster management authority, and enhance capacity building for emergency operation centers. The Goa State Disaster Management Authority annually conducts state-level mock exercises in collaboration with the National Disaster Management Authority, with active participation from stakeholders at state and district level. Mock exercises on cyclone, flood water rescue, and chemical, biological, radiological, and nuclear emergencies has been conducted. Specific events included exercises at Kolwa Beach, Amtana Dam, Salaulim Dam, and various G20 venues in 2023, as well as fire safety and earthquake drills at Betul. The Indian Navy hosted the annual joint exercise in October 2023, and Manor International Airport in Mopa conducted CBRN exercise during the Fire Service Week 2024, and mock drill was held at the Advanced Training Institute, Betul. First time during natural calamities, compensation has been enhanced and relief is being given much faster than before. Demolition squad in North and South Goa, led by Deputy Collectors of Panjim and Salsette, faced significant challenges in executing demolition orders due to legal hurdles, lack of readily available resources from the public work departments, and consistent labor shortage. Various departments provide necessary support, including manpower, machinery, and police protection. Efforts are ongoing to address these challenges, which demolition scheduled and pending cases set for resolution soon. Complaints are received by the concerned... Honorable Minister, 1 minute. Under Rule 16, I would like to move the motion to extend the duration of sitting of the House by half an hour. 1 hour. The motion is that the duration of the House be extended by 1 hour. Those in favor of the motion say yes. Those against may say no. Ayes have it. Ayes have it. The motion is adopted. The duration of the House is extended by 1 hour. Complaints are received by concerned Mamladar in respect to land fillings, and if violations under Section 33 of the Land Revenue Code are found, a checklist is filed before the Deputy Collector and SDO, who conducts hearing to resolve the issues. Directions has been given to the Deputy Collector to expedite the disposal of these matters. The offices of the Collector North and South are actively addressing illegal scrapyards on agricultural land by issuing show-cause notices under Section 33 of the Land Revenue Code. Deputy Collectors have been directed to handle these matters expeditiously. The government has taken comprehensive steps to maintain the Collectorate North building structural integrity and internal condition. Proposals for structural stability inspection and urgent ceiling repairs have been sent to the PWD. Recent upgrades include painting, renovation of the conference hall, rewiring, internal painting of the confidential section, and drainage pipeline repairs. In the year 2018,
It was proposed to construct Revenue Bhavan at Porvoni, but subsequently in 2021, approval was obtained for a new collectorate building proposed to be constructed at Morombi Piken at Mirses village of Tiswari Taluka. The final area will be determined only after road width is finalized. The said matter is under consideration with GSIDC. Speaker, sir, repairs to the toilets in Collectorate South building are underway. With 60% of the work completed, PWD is handling both structural and electrical repairs. Daily maintenance is managed by the Human Resources Development Corporation. As of now, 18 toilets are already repaired. Remaining work is under process. Administrative approvals has been given and in some cases tender has been floated. The balance work will be completed at the earliest. Similarly, immediate repair and renovation of Comunidad's administration building in South Goa, Margao is under consideration to protect important archival records. Delay in Munkar cases and tenancy cases result for legal hurdles. Interim applications, complex procedure and resource constraint. To address these, special mamladars and additional resources are appointed with older cases prioritized and hearings held on Saturdays. Also, link officers aim to speed up the process. Monthly review meetings by collectors are implemented to expedite resolutions. Mutation applications are processed online, which improves efficiency and tracking. Auto-triggered update upon property registration further streamline the process. Some applications are pending due to discrepancies, but these are reviewed and addressed promptly during monthly meetings. These efforts show the government's commitment to efficient resolution of mutation cases. To maintain law and order, both the collectors, North and South, conduct regular meetings with Superintendent of Police and other members. The executive magistrates have been appointed by the collectors for maintaining the law and order on time. Also, whenever required, the order under Section 144 of CRPC is being used by the collector. Further, the issue of corruption is one that we take with utmost seriousness, and I appreciate the concern raised by honorable members. Revenue services have been digitized and made available online, which reduces direct public interference and minimizes opportunities for corrupt practices, due to which there is less possibility of corruption. To address the issue of hill cutting and land filling, dedicated flying squads have been established in both North and South Goa districts. These squads are prompt in responding to reports of illegal activities. Additionally, control rooms at both collectorates are operational, ensuring that complaints received are immediately attended to. According to Citizen Charter, caste and income certificates should be issued within 10 and 7 days respectively. Online delivery through Citizen Service Center has been streamlined the process. Though delays occur if required documents are missing or physical verification is needed, efforts are ongoing to improve delivery times, and the renewal process for OBC certificates has been simplified by removing the word provisional. Caste certificates are regulated under the Goa Rights of Citizen to Time-Bound Delivery of Public Service Act 2013, mandating issuance within 7 days. The Mamladar's Court Act upon traditional access rights, and a committee chaired by the Chief Town Planner is working on a recommendation for landlocked properties. However, the committee has yet to receive a response from local bodies and MLAs. The government review of the committee findings will ensure compliance with regulation while addressing access concerns. Local bodies, including corporation, municipal council, and village panchayats, are primarily responsible for providing decent crematoriums. As per the Goa Panchayat Raj Act and the Goa Municipality Act, most of local bodies already have crematorium in place. But if land issue arises,
they can request government land through the collectorate. The government promptly processes such proposal to ensure access to adequate crematorium facilities for all citizens. Speaker, sir, funds from MPLDs for North and South Goa has been allocated and utilized by various MPs. The allocated funds have been utilized timely, adhering to the MPLAD's guidelines. For the year 24-25 fiscal year, the North District Administration and South District Administration has a budget of rupees 5,137.70 lakhs and rupees 5,624.90 lakhs allocated for salaries, pensions, outsourcing services, vehicle expenses, apprentices, stipend and IT equipment with additional provisions for demolition and natural calamities. Administrators are instructed to enforce strict measures against encroachment on communal land as per circular issued by Revenue Department and related notification. The Deputy Collector and Sub-Divisional Officers are responsible for enforcing the Goa Land Prohibition on Construction Act and removing encroachment. The offices of Collectorate North and South handle agricultural land protection by issuing show-cause notices for encroachment complaints and ensuring timely resolution. Due to shortage of talatis, existing staff are assigned additional SAZAs, and their services are also used in various offices like the collectors, deputy collectors, and SDOs due to lack of clerical staff. The Mamladars are tasked with a range of duties, including site inspection, law and order, responsibility, and stakeholders meeting, which often require field work. Direction has been issued to ensure that officials remain committed to their roles and are available for urgent matters both in the office and in the field. Under the Goa Regularization of Unauthorized Construction Act 2016, the Deputy Collector and SDO of each taluka are responsible for adjudicating and deciding application. These applications are first verified by Deputy Collectors and then inspected by Sub-Divisional Inspection Team led by the Mamladar. Efforts are ongoing to expedite their disposal despite various administrative and duty-related challenges. Many applications are incomplete or pending inspection. Monthly review meetings and directives aim to ensure prompt processing of these cases. Further 20-point program scheme was implemented by the government somewhere in 1982 for granting 100 square meter plot to poor and needy people free of cost. Accordingly, plots were allotted by verifying their criteria as per the guideline. At present, the said scheme is not in force. Speaker, sir, I'll speak on demand number 33. Speaker, sir, compensation for land acquisition is determined according to the right to fair compensation and transparency in Land Acquisition, Rehabilitation and Resettlement Act 2013 and its 2015 order. The government also follows a specific policy providing an additional 1% remuneration to land owners for public projects. Under this act and policy, fair compensation is ensured and landowners can request an enhancement of compensation if dissatisfied. This amount is more than the market value and they get a good compensation amount. Further issue was also raised on Khazan land under Rule 6, Subsection 5 of the Goa Daman and Due Agricultural Tenancy Rules. Managing committees are tasked with maintaining Khazan lands bunds. Complaints are inspected by the Mamladar and Talati, who then direct the preparation of repair estimates through the Soil Conservation Division. Repairs are funded by a 90-10 scheme, 90-10% scheme, with the government covering 90% of the cost and the managing committee covering the remaining 10. Regarding sluice gate auctions,
conducted annually under Rule 8 of the Goa Daman and Diu Agriculture Tenancy Rules are publicly advertised and overseen by a Mamladar's office official, with the highest bidder providing a 25% security deposit. Complaints of misuse are investigated by the Mamladar, who can terminate fishing rights if necessary, ensuring a transparent process. In case of issues related to non-alignment of village panchayats and revenue villages of Goa Land Revenue Code, the government can create, alter or abolish districts and sub-districts, while the collector can arrange or modify sazas and circles within a taluka. Revenue villages are defined by the Land Revenue Code. The village panchayat jurisdiction are governed by Goa Panchayat Raj Act. The Goa Daman and Diu Land Revenue Inspection, Search and Supply of Copies of Land Records Rules 1969 governs the fees for land records, and the office complies with the rates specified in notification issued by Revenue Department for documents under a Right to Information Act. A fee of ₹2 per page is charged in accordance with RTI rules. However, as per the office memorandum in connection with Rule 4 of the RTI rules, the fees are charged as per rates prescribed in notification. Further, the recommendation from the Comunidades Convention held in January 2024 are under thorough examination by the government. This process involves reviewing existing provisions and assessing the feasibility and implication in relation to the Code of Comunidades. The government is committed to carefully evaluating each recommendation to ensure alignment with the Code's objectives and practical implementation. Decisions will be made based on a comprehensive understanding of the recommendation and their potential impact. Speaker, sir, now I will go to demand number 52, labor. Speaker, sir, the main function of the Office of Commissioner of Labour and Employment is to investigate and settlement of various disputes between the employer and the employee, and enforcement of various provisions of labour legislation enacted for the welfare of the working class. In order to investigate, adjudicate, and settle the dispute between the employer and employee workers, various statutory authorities have been appointed in the office, including conciliation officer, to adjudicate the disputes. 2 labour courts, namely Industrial Tribunal cum Labour Code 1 and Labour Code 2, are constituted in the state and are functional. To enforce the various provisions of the law, labour legislations enacted for the welfare of the workers, enforcement officers, labour inspectors are appointed. The department is also providing various services to the public at large to provide better and quick services to the public. Online registration and renewals of establishment under various labour laws has been put in operation, whereby instead of visiting the office, the employers can get registration certificate at their doorsteps, which also save the time of visiting the department from time and again. The department is also imparting training to the children and families of industrial workers in different skills like embroidery, cutting and tailoring, needlework, etc. through different welfare centers in the state. The labour laws have been enforced in efficient manner in order to give relief to the workers. Routine and surprise inspection of the establishments have been carried out by the enforcement machinery of the department to see that injustice is not done to the workers and to see that the various provisions of the labour legislations are implemented by the employers, along with providing statutory benefits to the work, including payment of minimum wages notified by the government. Wherever the irregularities are detected, strict action is initiated against the defaulting employers by the way of filing prosecution in the court of law or otherwise.
Apart from this, any complaint received from any workers necessary investigation, inquiry is done and relief is given to the worker. There are statutory boards constituted by the department, namely the Goa Labour Welfare Board and the Building and Other Construction Workers Welfare Board, through which 16 and 17 different schemes are respectively implemented for the benefit of industrial workers and the building and other construction workers. The department has also initiated the action to streamline the process of registration of building and other construction workers in the state so as to give the benefit to those workers. Necessary direction has been issued to the enforcement machinery in the department to cover more construction and other establishment so that registration is increased. The department is also in process to streamline the functioning of the Goa State Social Security Board, constituted under Unorganized Workers Social Security Act 2008 for the welfare of the unorganized workers. The Apprenticeship Act 1961 is implemented by the Directorate of Skill Development and Entrepreneurship and not by the Labour Department. The trainees are taken by the department as apprentices for 1 year for the training purpose. The Employees State Insurance Scheme is an integrated measure of social insurance embodied in the Employees State Insurance Act 1948 and is designed to accomplish the task of protecting employees against the hazards of sickness, maternity, disablement, and death due to employment injury, and to provide medical care to insured persons and their families. The medical benefits are administered by the state government and remaining cash by the ESI Corporation. As per Section 58 of the Employees State Insurance Act, medical treatment is to be provided by the state government. Employees earning up to 21,000 per month are covered under ESI contribution. 4% of their wages are deposited as ESI contribution. Full medical benefits are delivered to insured person and his family through network of 14 ESI dispensaries in different talukas and 1 ESI hospital in Margam. Speaker, sir, insured person who requires special medical care are referred to Goa Medical College, and if need investigation and treatment or super specialty treatment are referred to tie-up hospitals. The medical benefits comprises of specialist and diagnostic services, hospitalization, super specialty treatment, free supply of drugs and dressing, provisions of artificial aids and appliances, etc. The scheme also offers old age medical care in ESI hospital dispensaries only to retired insured persons, disabled workers and their spouses subject to fulfillment of certain conditions. The ESI has the state-of-art infrastructure and facilities for treatment of ESI beneficiaries. As the entire state of Goa is covered under ESI scheme, all the insured person and their family members are availing cashless medical treatment from ESI. Dispensaries set up in different talukas of Goa and 100-bedded ESI hospital at Margam. Besides, there are 03 insurance medical practitioners appointed under ESI scheme and free consultation. Medicines are provided to insured persons. Medicines not available are purchased by the beneficiaries from private medical stores and the amount reimbursed to their accounts. The ESI Hospital Margam has been upgraded to 100-bedded and provided medicine and medical services in surgery, orthopedics, pediatrics, gynecology, obstetrics, leprosy, skin and VD, ENT, dentistry, homeopathy, and Ayurveda. The facilities of radiology and laboratory investigation are also made available. Full-fledged operation theatre with anesthesis is functioning for routine and emergency surgical procedures. Patients who cannot be treated in Goa Medical College and need super specialty treatment are referred to the approved tie-up
hospitals in and outside Goa. There are 1,95,110 insured persons in the state of Goa covered under ESI as on 31st/3/2023, availing medical treatment from ESI, dispensaries and hospitals, besides other benefits under the ESI scheme. Efforts have also been made to make ESI hospital more vibrant so that workers can get help and relief from this hospital. Speaker, sir, I'll go to demand number 60, employment. Speaker, sir, the employment exchange are established under the All India Scheme for discharging the function, duties and responsibilities as envisaged in the National Employment Exchange Service Manual. Employment exchange does not create and provide jobs, but serves as a link between job seekers and employers. The major activities of the employment exchange is centered on registration of job seekers and submission of names to the employers in both public and private sectors as per their requirements against the notified vacancies. Apart from this, employment exchange also provides employment assistance for job seekers candidates. Reservation of jobs in private sector does not come under the purview of employment exchange. In view of the Constitution of India, no such reservations can be made mandatory in private sector. Reservation is unconstitutional and discriminatory in nature as per judgment passed on 17/11/2023 by Honorable High Court of Punjab and Haryana. The figure of employed and unemployed are based on information furnished by the candidate applicants at the time of online registration. Figures pertaining to employment status is updated on real-time basis and reflected in that particular registration year of the candidate. According to Employment Exchange Compulsory Notification of Vacancies Act 1959, all those companies employing 25 and more employees need to notify the vacancies to Employment Exchange. Show cause notices are issued to those employees who fail to notify the vacancies in Employment Exchange. There is no obligation upon any employers to recruit any person through the Employment Exchange from the sponsored list merely because the vacancies has been notified. Model Career Center aims at transformation of employment exchange by leveraging information technology to improve the delivery of services of all government-run employment exchange across the nation. MCC set up at regional employment exchange provides services for job seekers and employers for job matching in a dynamic, efficient, and responsive manner. These initiatives play the crucial role of facilitation to reduce unemployment in Goa. Through constant interaction with the local industry and employers, the government had initiated exercise to estimate employment opportunities in the area associated skill requirement, availability of training and capacity building, etc. Model Career Center under Regional Employment Exchange has conducted various outreach activities online as well as offline, such as program on career guidance, counseling, seminars on soft skill training, personality development program, sessions on civil service competitive exam, entrepreneurship orientation program, job fairs and placement drives, etc., to enhance and upgrade the skill of job seekers as per market requirement. The objective of the job fair is to increase employment opportunity for the job seekers and offer wide range of selection to the recruiters. Job fair placement drives organized by this department are open for all. Total outreach activities conducted are 272. Total job fairs and placement drives organized are 43. 2,120 number of candidates were given job offers. Government had onboarded
Confederation of Indian Industry to run the State Model Career Center for a period of 1 year, wherein 612 placement till 26 to 22 has been done by CII in private sector. Department has proposed a bill which may likely be introduced in the ongoing assembly session. Goa Amendment Bill to amend the Central Act, the Employment Exchange Compulsory Notification of Vacancies Act 1959, in regards to the Section 2 Clause G, by reducing the number of workers employees from 25 to 10 and Section 7 penalties. Under Section 4, in bracket 2, read with Rule 5, bracket 1 of the Employment Exchange Compulsory Notification of Vacancies Act 1959, complaints have been filed before the JMFC Panjim to penalize the establishment in accordance to the law. Indoco, Verna Industrial State, Verna Goa, and N-Cube Ethicals Private Limited, Madikei Industrial State. Speaker, sir, I will move to demand number 72, Goa Waste Management, Science and Technologies. Speaker, sir, the Government of Goa has formed a special purpose vehicle, Goa Waste Management Corporation, under administrative control of Department of Science, Technology and Waste Management for dealing with matters pertaining to waste management in the state of Goa, especially in setting up common waste management facilities. There are basically 5 types of waste to be managed: solid waste, hazardous waste, biomedical waste, construction and demolition waste, and e-waste. A major success story is the Saligaon Solid Waste Management Facility, which began operations in 2016 with a capacity of 100 TPD and was expanded to 250 TPD in December 2021. This facility uses advanced technology for recycling, sorting, segregation, biomethanation, and composting, converting methane gas to electricity. It has treated 460,008 tons of waste and has become a model facility visited by foreign delegates, ambassadors, and academical institutions. Other facilities: the Kakora Solid Waste Management Facility started operation in May 2023 and has treated 20,170 tons of waste. Also, GWMC is undertaking secondary wet waste collection from local bodies in the captive zone of Kakora plant. The government is in process of setting up SWMF at Bangini, which will also be on a similar successful working technology. This facility will cater mainly to the Tiswari Taluka and surrounding areas. GWMC had floated the revised RFQ and was opened on 20th 12/2022. After scrutiny and following codal formalities, 3 bidders have been qualified for RFP stage. Same will be finalized after following due procedure. The government is also developing municipal solid waste facility at Verna IDC, being an integrated waste management facility with a waste-to-energy plant for disposal of RDF. The state also has a common hazardous waste treatment storage and disposal facility at Pisulem IDC, operational since March 2021, and has treated till date 10,626.5 tons of waste. The common biomedical waste treatment facility at Kundai IDC is operational since October 2021 and has treated till date 3,656 tons of biomedical waste. Setting up of an e-waste management facility at Pisulem IDC is underway, and since January 2023,
216 tons of e-waste has been collected by the selected agency in Goa. Setting up of construction and demolition waste facility at Bicholim is also been planned. Presently, an abandoned quarry is identified at Tuin Perne for disposal of inert waste. With respect to littering of waste along highways and major district roads, GWMC is collecting waste from highways and major districts roads in Goa and covering around 397 kilometers of road stretches, and around 4,035 tons of littered waste along roads have been collected. GWMC is also carrying out work of secondary collection and transportation of dry, non-biodegradable waste from 150 village panchayats and 442 educational institutes across Goa, and till date has collected 22,034 tons of dry waste. A total of 2,57,679 tons of RDF have been sent from state of Goa to cement plants for co-processing. The GWMC has also undertaken remediation of 11 legacy waste dump sites, including major sites like Sonsoro, Headland Sada, and Asagaon Mapsa. A total of 4,52,939 cubic meters have been remediated, and 1,95,076 cubic meters of RDF have been disposed. The successful clearing of the Sonsoro legacy waste dump, a long-standing issue, is a notable achievement. The GWMC efforts have garnered national recognition, with the organization being selected as one of the Swachhata Knowledge Partner by the Ministry of Housing and Urban Affairs. Speaker, sir, GWMC has also received a patent for a laterite-based concrete block made from recycled construction and demolition waste. Honorable NGT in matter of 606/2018 was monitoring the status of waste management in every state, union territory from 2018 to 2023. Said matter was disposed in 2023, and the state of Goa is the only state which has not been imposed any fine by Honorable NGT, considering the state-of-art waste management facility set up by the government of Goa. Honorable NGT appreciated the facility set up in Goa and suggested the Chief Secretary, Government of Goa, to share experiences on the subject of waste management challenges in larger public interest with other states. Accordingly, Goa Waste Management Corporation conducted 3 days conference on waste management for other states in India as per the direction of Honorable NGT on 6th to 8th December 2023, which was attended by different states. Speaker, sir, with respect to scrapyard policy, on February 20th, 2019, GWMC was appointed as a nodal agency to oversee the relocation of recycling units, scrapyards and recycling units in Goa. In this regards, GWMC has deployed a draft policy, developed a draft policy, and is in process of identifying and acquiring additional government land for this purpose. According to the draft policy, the GIDC is responsible for establishing trade zones within existing industrial states or acquiring new land for recycling units. However, GIDC's regulations do not currently permit the allocation of plots for recycling units in industrial states. A meeting held on 1st March 2024, chaired by Honorable Minister for Industries, myself and Chairman GIDC, concluded that GWMC should identify available government land for acquisition and transfer it to GIDC to develop trade zone for scrapyard through a committee chaired by Chairman GIDC
and comprising members from various government departments. The committee's process was reviewed in the meeting on 27 June 2024, where departments were directed to provide updated details on existing scrapyards and available government land. GWMC shall commence with the process of identification and registration of existing scrapyard and also notify the policy immediately. The Department of Science and Technology and Waste Management is mandated and with popularization and promotion of science, technology, and innovation in the state of Goa. In order to inculcate scientific temperaments in the minds of the students in the state, Department implements various schemes under which grant and aid is released to academic institutes to organize science seminars, workshops, science exhibitions, fair and other science awareness programs for the benefits of the students. This department, through Goa State Innovation Council, is driving the innovation agenda in the state by supporting various individual researchers, students to encourage them to actively participate in innovation work through research. The Goa State Remote Sensing Center under the department has prepared various GIS thematic maps using remote sensing data from the state of Goa, which are used by the line departments and academic institutes regularly. The remote sensing data and maps are also used to solve citizen-related problems like watershed, delineation, land use, land cover maps, etc. Goa State Council for Science and Technology also promotes technologies related by the CSIR institutes in the farmers' field by means of pilot demonstration and field days. The Department of Science and Technology and Waste Management utilizes annual budget for achieving its various goals throughout the year. For the purpose, funds are allocated to departments under various budget heads under demand number 72. Presently, the department is functioning with minimum bearers sanction strength of 19 posts, which include administrative, technical, and scientific staff. The expenditure is met towards payment of staff salary and allowances and to carry out all other activities to achieve the goals of the department. Grant in aid is released to eligible guarantees who are selected based on recommendation of their proposal by committees under respective schemes and further upon approval of the government. Hence, there is no any wasteful expenditure by the department. Speaker, sir, the department is always instrumental in promoting and encouraging science fairs, tools, exhibitions for the benefit of researchers, organizations, NGOs in the field of science and technology, and also to student community in the state. For the purpose, department is implementing a grant in aid scheme under which financial grants are released to organization, institution, NGO who wish to organize the said science fairs, tours, exhibitions, seminars, as well as science awareness program. During various previous years, almost 36 proposals were sanctioned and grant in aid was released for the purpose. So also 14 numbers of faculty was supported financially to participate in the science conferences by performing tours at various foreign countries to present their papers. Department through Goa State Council for Science and Technology under the mandate of Patent Information Center supported total 16 IPR cells in various academic institutes to undertake the patent filing for their research finding by releasing financial support of rupees 20,000 to each cell. The Department of Science and Technology and Waste Management is the nodal department for obtaining GI tag for Goan items products. Department so far is succeeded in obtaining GI tags for following Goan products items. Akshichi Vaingi, Feni, Kaju Feni, Goa Kaju, Goa Mankurat Mango, Goa Bibinka,
Harmal Mirchi, Goan Khaji, Khaje, Khaje, Khola Chili, Mayadoli Banana, Moideji game, and Sat Siro Bende. Speaker sir, further department has submitted GI applications in GI registry, Chennai, for following additional products of Goan origin which are under process for consideration. Yes, Speaker sir, now I will go through the different points raised. तुम्ही म्हटलेलं नाही हा म्हणून झालं हां ओके फुडें वचूं मंत्री जालें म्हणटा सगळ्यांचा सगळें जालें ओके म्हणलें सॅटिस्फायड दे आर सॅटिस्फायड आफ्टर टॉकिंग सो मच आय गेस दे मस्ट बी सॅटिस्फायड येस अरे स्पीकर सर मुगेले चोय स्पीकर सर येस येस सर Sir, Speaker, sir. We are completely satisfied. Yes. That he gave no answer. बसून घे. Speaker, sir, he has read out an answer which has no expectation for the Goan youth. ताणे सांगला की नोकऱ्यो आम्ही constitutionally not allowed. मुख्यमंत्र्यान स्टेटमेंट काढला. एक मिनिट डिस्टर्ब करू नका. स्पीकर सर ये जे आमकां आन्सर जाय तो बी तुमचा प्रश्न विचारपा आसा एक सर काय दिल ना एश्युरन्स जाय आमकां सांगतलो अजून तूं डिस्टर्ब विजय सरदेसाय एश्युरन्स दिता म्हणटा बस पड तू तेका उलोवंक विजय सरदेसाय हांव उलय तूं बो कित्याक रावलो तूं बस मरे तू जे सांगता पळय तू कांयच ना म्हणून तो मिनिस्टर आतां उलोवचें एक मिनिट बसून घ्या माननीय मुख्यमंत्री सांगा तुम्ही तुम्ही बसा माझे निव्वळ म्हणल्या ताजे जर कितें उरला तेणी स्पेसिफीक मंत्र्याक विचारचें अरे ते आमी जाणा स्पेसिफीक सगळे विचारला काय दिल ना आन्सर दिल ना तुम्ही सांगता तू कित्याक सांगतलो बरे स्पेसिफिक विजय सरदेसाय बसून बस विचार क्वेश्चन स्पीकर सर स्पेसिफिक दोग जाण अलाव करता ना फुडें वता मंत्री स्पेसिफिकली एक प्रश्न होता सगळे जाण एक दोन तीन जाण उबे एक स्पेसिफिक विचारता नाका नॉर्थ गोवा कुमुंदात स्टाफाक तो कॉन्ट्रॅक्च्युअल आहा तो परमनंट करपाक ताणें लेटर बरयल्लें कलेक्टराक ताजेर तूं फुडें परस्यू करतलो एक दुसरें तुवें अडवलपाल लँड स्कॅम म्हणून आमी गेल्या वर्सा काडिल्लें तूं सांगिल्लें एक्शन घेतलो आतां फुडें तूं घेतलो काय ना टायम बाउंड म्युटेशन जातलें काय ना स्पीकर सर पेडणेच्या एक्विजिशनाक मुख्यमंत्र्यान सांगलें की आपूण एक कमिटी करता कितें करता फास्ट करता तुम्ही प्रश्न पावून तुवें 45 मिनिट्स घेतला जाप दिल ना मंत्री युरालन वर्कर्स मागीर सैनीक स्कूल शिरोडा मागीर ते मांडवी पॅलेट ते सगळे काबार करता ताजेर तूं म्हाका एश्युरन्स दी तितलेंच Speaker sir, I have heard all the members carefully. And in your reply, you gave no answer. No, I have basically placed a white paper of my department in front of you. No, ask and I have been very clear. I have given you black and white picture as far as my department is concerned. I am telling you, as far as your cut motion is concerned, I have replied to each and every point of your cut motion which you have received. As I am ready even to answer to any of the queries which you all have raised. Yes, Speaker sir, एक क्वेरी मरे त्यो आपण वर तुम्ही प्रश्न विचारात एक जे आसा तुमची कितें आसा व्हेरी आमी पिवपाचेच न्ही हांगा व्हेरी स्पेसिफिक क्वेश्चन मुखेलमंत्री उबो रावता आनी डिस्टर्ब करता एक क्वेश्चन आलें एक विजय सरदेसाय एक आमी भान दवरचें तुमी एक दोन तीन जाण उठता आनी विचारता कितें म्हाका रिप्लाय नाका रिप्लायच ना रिप्लाय दिता न्ही रिप्लाय तो दिता न्ही मुख्यमंत्र्यान ताका सांगला रिप्लाय दिवं नाका हांवें तुका रिप्लाय दिता न्ही आमी सांगलें तुका रिप्लाय दिता तुमी सांगलें रिप्लाय नाका म्हणून
Because I said I will, specific, I will specific. Reply, I will reply Only to one. Each and, I will ask reply, you only one. I will reply to each and every Okay, query but which you have हांव asked एक specific each and every म्हळ्यार बार जातली एक specific एक very very pointed. First and foremost, I will talk to you about this one. Speaker sir, हांव एक specific in जाता. Only one. Speaker sir. अरे ताका उत्तर दिवं दी न्ही. Speaker sir. बसून घे. ताका उत्तर दिवं दी. Speaker sir. सांगा. First and foremost, let me give you the brief fact of Pooja Sharma case. The Pooja Sharma, that application of mutation was received on 26/9/2023. Since the vendor's owners submitted an affidavit NOC in the said mutation, service of notice was waived off and the mutation was certified on 9/10/2023. So it was not done in one decision. And many of the honorable MLAs have raised the issue of mutation cases been done within 24 hours or 40 hours. In this regard, I want to clarify in this August House that the mutation rules were amended, specifically Rule 10 of the Goa Land Revenue Record of Rights and Registered Cultivators, Rule 1969, which provides that if there is one-to-one sale and the vendor-seller gives an affidavit waiving issues of notice, then in such case, no notices are issued and mutation can be done on the very same day. As such, there are many cases certified on the same day. And other things, as far as the mutation is concerned, if there is any grievances, you can apply to the deputy collector. Viresh Burgar. हुई दिल रे माग इंसारपा दिलना दी. तू बसलो नाही रे. बसलो होय रे तू त्याक आन्सर करून लायला माग बसयला. एक मिनिट विरेश बुरकार. I would like to see, I'll just tell you. विरेश बुरकार, एक मिनिट. अरे स्पीकर सर तू माग किती इंसारपा दिला. ताका बस म्हणा तू उलय म्हण तुका. अरे तुका उलय म्हणा. स्पीकर सर कोरे तुम्ही हे अंक तरी अरे तुका तुझे क्वेश्चन मान म्हणून सांगला ताका बस म्हणून सांगला हांवें. तू माया हांवें ताका बस म्हणून सांगला. हांवें ताका बस म्हणून सांगला तुका उलय म्हणून सांगला. सांग उलय आतां. Speaker sir, I had asked you 4 or 5 things. I will reply to that. One is you had asked me regarding Zuari. Wait, I will reply to you first is Zuari. अरे बाबा मस्त तू मस्त बराबर. अरे तो निदान तू उठवलो ते कडे. निदलो हल्लो चोड निदोता आणि मागीर उठता आणि मागीर दुसरे उलयता. स्पीकर सर चेक करे मातशे दोळे चेक करे. Speaker sir, honorable opposition leader had asked me one regarding Zuari Agro, right? That's regarding Zuari Agrochemicals, government has referred the matter for legal opinion to learned additional Solicitor General, Sri Natarajan. 1 year. One year we are waiting for that report. This is the same thing you told me 1 year ago. Same thing was raised. I believe Michael Lobo was leader of opposition. You said that would be tabled on the house. See, I think as far as legal, if you want any legal confirmation of what is... You placed that Gilman Coelho's report. No, here you have, in-house we have got a lawyer. I think he will give you the right information on this itself. Because sir, my thing is very simple. You placed that report. Report कित्या place है ना? It was alleged that the Zuari Agro scam 50,000 crore scam. There is no scam. Where is the question of a scam there? No, you placed that report. You placed that report. Supreme Court. Matter went to the Supreme Court as far as the Comunidad of this thing is concerned. You have quoted Gilman Coelho's. What is that opinion? You placed that. No, but we have further sent it for more opinion to get more legal opinion to additional Solicitor General. Once that report comes, we will. Speaker sir, I'll ask you very pointed. Yeah. See, I had asked you about the part in Kunkolim, whether you would come there for inspection. Number 2, जे आम्ही answer जे मंत्रीन दिला. Anik, I said that you all should summon these officers in this house. The way Pooja Sharma's case is alaya, he said to waive off. There are several of our Goan cases also. It takes 48 months also. So yeah, what is this chamatkar? Yeah, chamatkar. There was another case in Sange also, I told you. 48 hours. See, one second. So there are options. You please tell us what is the secret of that particular addinga. Tek ami sarko satkar korea. If see 1 second. It is very clear with the amount of cases, 5,000 cases pending high, and this is going on increasing. I feel that particular Sharma, whoever it is, why was this case
with the speed that it is, and that also Saturday, Sunday. This is not question of Saturday and Sunday. I have told you that we had received the application. I have told you also that. I feel the same thing has to be with Goans. That is the only thing. Why cases of Goans are not happening? It is with everyone. It is not. Your record doesn't say. Your record doesn't say. But it Kungolche mache sangs. We have already amended that about Kunkoli. Other issue was you had asked me about abundant queries, right? The funds have been placed. Kungolche sang tu. My dusre. Specific question asat. Poilo asa to compensation land loserang जे आसा. ना माहिर दिवनी मेळका. लँड लुजरांक कॉम्पन्सेशन आक्षी गोवा वेल्या शिरगांव पाले म्हाका लँड लुजर्स जे आसले हायवेक लागून गेल्ले तांकां अजून पर्यंत कॉम्पन्सेशन मेळना केन्ना पर्यंत मेळटलें दुसरे जो बाटीम विलेज आसा थंय गार्बेज डंप करून फिलअप केला ती केन्ना पर्यंत रिकवर जातलो तिसरो जो स्पेसिफीक आसा तो लँड फिलिंग केसीस ज्यो आसा 1200 ह्यो केसीस आसा ह्यो केन्ना लँड रिस्टोर केन्ना जाता स्पेसिफिकली सर्वे नंबर 28/2 जो कुर्का विलेजीक लागता हो रिस्टोर केन्ना जातलो व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा As far as Speaker sir, बाकीच्या आता mutation तीन प्रश्न विचारले तुम्ही आता. I am answering his. बाकीचे उरले तेही answer. सांगा. Because sir, as honorable opposition leader had asked me, now JIDC needs to actually act against the factory occupiers for allotting the factory within their area. It is their decision. You have said that there are illegal laborers living there. I have your report. We had already had an inspection of that. So is it legal or is it illegal? But we already had an inspection of that. Yeah, now but if that there is are what. So you all said last time you all would come with some policy. Is it still in stake? What policy? About this labor, GIDC would come with some policy and stuff like that. See, basically, you have to come there. Have a look. I would request the Honourable Minister. I will come. You come there and look at the severity of the situation. I will come. I will come with the chairman of GIDC also. Yes. So okay, tell me. Ask me. सर्वे नंबर 28/2 कुर्का विलेज हो जो जागो आसा तो रिस्टोर केन्ना पर्यंत जातलो जो लँड फिलिंग जाल्या थंय हाय अमाउंटान लँड फिलिंग जाल्या आणि दुसरे म्हणजे you have speaker sir honorable member has given a complaint already to the collector will follow the procedure. No, this order is there. In this order, there is within 72 hours recover जातले म्हणून सांगला. अजून पर्यंत काय जाऊ Speaker, so how much time it will take? Speaker sir, I assure the collector. Speaker sir, I assure the collector will follow the due process of law. No, due process, but केन्ना जातले? म्हाका time frame I cannot tell you. Time frame As I said, collector. I have to answer 50 families, 50. Speaker sir, 50 collector will follow the due process of law. Speaker sir, कोण फाल्या minister फाल्या कोणी पिड्यार जालो जो land slide जालो आणि कोणाक किशा जाले कंप्लीट जाले speaker sir. Speaker sir, at least time frame दिवपाची केन्ना तरी recover फुडें वचया आमी. स्पीकर सर माझो टाइम फ्रेम दी एक्झॅक्टली केन्ना सर ना तुम्ही सांगपाक जाय दिल्ल्या वळेरे प्रमाणे ओके न्ही स्पीकर सर माझो स्पीकर सर मिनिस्टर आन्सर दिवंक ना स्पीकर सर मिनिस्टर वो आन्सर दिवंक ना आमचो आन्सर आमदार आसा म्हणून स्पीकर सर आमचो आन्सर आमदार आसा म्हणून स्पीकर सर एक्शन घेयना काय कितें आता दिल्ल्या वळेरे क्रमांक 4 आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 7 15 16 33 52 60 आणि 72 वेल्यो कपात मतदानात घालता डिव्हिजन स्पीकर सर डिव्हिजन आसा ताणें हय म्हणचें स्पीकर सर हांव डिव्हिजन मागता ताणें हय म्हणचें जेका मान्य सर हांव डिव्हिजन मागता हां म्हणचें येस स्पीकर सर हांव डिव्हिजन मागता स्पीकर सर हांव डिव्हिजन मागता स्पीकर सर आन्सर दिना तुमी कांयच ना आतां वळेरे प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 7 15 16 33 52 स्पीकर सर हांव डिव्हिजन मागता स्पीकर सर सभाघराच्या मतदानात जेंका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें मागण्यो क्रमांक 7 15 16 33 52 60 आनी 72 मंजूर जाल्यो सभा कामकाज आनी कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान बुधवार 24 जुलय 2024 सकाळीं 11:30 सभागृह स्थगीत करता.